Honorable members, Honorable Deputy Speaker. Alish Lawrence. Speaker sir. Now, my name is at the back. It has come. It's okay, you speak. I speak. Speaker sir, I rise to support the demands today. Talking on transport. Transport is a subject which matters for the common man. E-buses, I feel instead of putting them only in its cities, I will come to that later, that they should be put in other areas also. I know, I will come to that point later. Speaker sir, displaying in KTC buses and chair, in Roman scripta chair, maksata places burelia jata, kita tode lokak, bara putli. Places where they go, where they come from. I think both, you can have it in Marathi also, but have it in Roman script also. Subsidies to private buses. I think there are some buses which have not got subsidies in time. Some have got, some are yet to get. Please see that you are cleared. I put a star question and I have got a reply also. In fact, I think the bus owners require their subsidies. Financial assistance, schemes, whichever. Speaker sir, identification of black spots. Road accidents पर जाता है, तो I think RTO should identify black spots. And if black spots can be identified, जय जागेर accident जाता, हुई चोर accident जाता है, कितने लागूं जाता है? Could be because of banking. If it is banking of roads and road engineering, send it to the PWD. But they should be identified. एक कोड़े speed breaker, divider, सकोला divider माशे ओवर सोड़ जाए. All these points, I think he should, minister should see it, because it consists of safety for the buses, for the public and as well as traffic. आता थोड़ी issues है जेलाचो. Jail to गेले, I don't know. एक टाइम पर jail गायलो ले मनोहर पर्रिकरान कि लोक म्हणाला commission घेता. ते commission आणि commission घेत म्हणून आम्ही जेला घाल्या म्हणपाला. I remember. I'm taking back the memory lane. Now it has become just the opposite. ते आता single window हाते think double window झाला. Jail you have to handle first, then handle the RTO. See if you can avoid it and come with a system where the papers go through the jail and then go to the RTO. They can go directly. Try the old system back again. There is already staff which has been appointed for all those things. Fitness certificate, Maksota, I think you have levied a fee of 50 rupees per day. See if you can avoid it, because एक party सगळे बड़े जेंका fitness काबा जाता, तेंगे fitness आहात तें काबा जाले कारण तो एक बड़े घर दोत्ता, तो एक बड़े he is taking care of the vehicle. Why they should pay? See if you can avoid it. Speaker sir, fare meter अंचेर तो के notification आहा for to get fare यहाँ ते for all taxis in Goa. What about taxis which come outside? You don't have a notification for them. In all issues, you all are using outside taxis. What are you doing? How are you going to charge them the rate when you have no notified fees for them? Everything, you all are using outside vehicles are coming. I don't know whether, I am not too sure that I'm making a statement. See that outside vehicles have been used for this fare meters also, for this apps also. Because sir, I think in that Suo Moto Judge application for traffic regulations in Panjim, I think you have said that AG makes a statement that we are going to introduce buses. The traffic is not going to reduce by giving buses in the routes. Traffic has to be reduced some other methods. It has to be diverted. It has to be this. Because sir, I would like to bring to the notice that henceforth, whatever is there, there should be proper answer, because it is reflecting on the government. Speaker sir, one small thing which I was just talking to the minister about the buses. We had, in fact, some time back, the previous government had put buses which got on June room to be utilized all of Goa. They got a relaxation because Goa is a small state. Other areas you can use the buses for city areas, city limits, municipality limits.
because they come under the scheme of municipality units. But we had taken an exemption. See if this exemption can be worked out. You could route these buses to other areas also. Why only these areas? Because, sir, at least, these buses where they have been utilized right now, you are going to remove those buses. The poor bus owners are going to lose their business. See if you can do something where you can accommodate them. Speaker, sir, talking about panchayats. Panchayatachi ulayta asthana, I think first and foremost, tengeli salaries of the 6th pay, panchayat staff, 7th pay. See if you can give them, because the liability is very less. Panchayat is using their own funds. See if you can at least hear, if not from 2016, 2018, whatever, relief department, thank you. Figure, sir, talking about lease, licenses, rents, transfer fees, ek panchayat, ek rule kutta. So I want the minister to come clear. किती ट्रान्सफर फीजांक कितले पयशे लीव एंड लायसन्स एक पाटी रूम भाड्या दिताय तो म्हणटा 1 म्हयन्या भाडें दिवपा आता आय कॅन एक्सपेक्ट माय गुड फ्रेंड फ्रॉम कालांगूट दे अर्न लॉट ऑफ मनी ऑन रेंट्स एटलीस्ट इन सम विलेजीस I have got villages which are poor, that what you call them below, they have got no kai hai na. There also you are going to charge them something which you are going to, as it is the village is small, as it is they have no revenue. कोण पण भाड्या दिता तेकाय त्रास करता बरें भाड्या दिता जावं तेका ट्रान्सफर करना जाल्यार तेण म्हण तूं आनी कितें एप्लाय केली सपोज ही हेज नाव हीज फीज आर लेफ्ट टू बी पेड देर इज अ प्रोसिजर तूं फीज फारीक करना जाल्यार तूं तेका नोटीस काड कलेक्टरा धाड यू कॅनॉट स्टॉप द अदर सर्विसीस तेका इनकम दिनाय तेका कॅरेक्टर दिनाय तेका आनी कितें दिनाय पंचायत त्रास करता हें कितें जावपा जाय I hope you understand what I speak, speaker sir. आज जो तो तेगे एक रूम भाड्या दिलो तेणें पयशे फारीक केले वर्साचे फॉर द पंचायत एज पर रूल दे सेड एक वर्साचे एक म्हयन्याचे वर्सा भितर एक पडे हें येता इनकम येता तो पंचायता डेपॉझिट करून जाय समज तो केलना देर इज अ प्रोसिजर तो केलना म्हूण तूं काडून तेका कसली सर्वीस दिना ते कोणा हें जाय ते कोणा इनकम जाय ते कोणा गुड्स हें जाय कमर्शियल लायसन्स जाय ते कोणा आनी कितें हावज नंबर जाय तेका दिना दिस शूड नॉट बी द केस यू हॅव अ प्रोसिजर टू डू इट एक तूं सिस्टम आहा तो प्रोसिजर टू स्टार्ट कर आय विल ब्रिंग आउट अ केस आय विल गिव यू इन राया पंचायत यू डू इट चेंज इट why are you doing all that it could be for anybody I want you to come clear on what are going to be make a set rule for all the panchayats in Goa okay you have a reach a panchayat make a separate rule for them I have no problem but it should not be uniform as at least on the ratings of the panchayat you have a rule speaker sir talking about all this plus procedure pasun simplify karo meti jalyari हे कर simplify it I think the government has increased the salaries of the panchayats and sarpanches and the panch members even if more could be given because here we are talking of पयशे जाय नाय म्हण नाय पयशे नासतो जायना I am on record here also पयशे नासतो पॉलिटिक्स जायना कोण जाल्यार येता तुगे घरा कडेन कोण येता तेका खबर आहा लायक देर इज मागीर सरपंच सदां सांगतालो एक बरो जाणटे सरपंच तो म्हणटालो तूं दित म्हूण येता दिना जाल्यार येना अनलेस यू वॉन्ट पेंबर्स हू वील नॉट गिव एनीथींग एंड यू नो लोकांक केन्ना गरज पडटा तेका पावपाना स्पीकर सर पंचायताची उलयता आसतना सी ऑल दीस थिंग्स ऑल द सेक्रेटरीज ऑफ पंचायत ट्राय एंड हॅव एन if there is a mechanism, if there is a thing where people who have complained, if their complaints are there, try and have a mechanism and give them a rating. If you give them a rating, which panchayat is the best, they will be encouraged to do better work. Give them a prize. Give the secretaries, give the sarpanches a prize. Rate the panchayats. That will, give a new dimension to panchayats. Speaker sir, I do not, since we have been given less time to speak, I will restrict as far as industries is concerned. I think I will not be, I will restrict because as my honorable Michael said that today I will be not speaking on industries. He says I cannot speak. Anyway, but I will not speak. I will listen to Michael. Thank you, Speaker, sir. Speaker, sir, I demand support करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक बरो रावल्लो आसा सर स्पीकर सर डिमांडाचेर उलयता आसतना पयली पंचायतीचेर उलयता डिमांड नंबर 31 स्पीकर सर I am grateful and thankful to our government for giving infrastructure under a Deen Dayal infrastructure development scheme
आमच्या मये मतदारसंघातली मये पंचायत आनी चोडण पंचायतीचें काम 2016 कंप्लीट जाल्लें आनी मये पंचायतीचें काम 2024 आतांच रिसंटली कंप्लीट जावन बरे तरेन सुसज्ज अशें बिल्डींग दिवन आमकां हँडओवर केल्या बद्दल हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशें ऑनरेबल पंचायत मिनिस्टर श्री मोविंद गुदिन्हो हांचे हांव आभार मानतां. स्पीकर सर, हांव काही मुद्दे आहा ते सारके पॉयंट आवट करतां जेंचेर ऑनरेबल मिनिस्टरान लक्ष दिवपाची खूब गरज आहा. स्पीकर सर, पंचायतीचें आयज मुख्य काम जावन आसा स्वच्छ भारत अभियानाच्या अंडर जे स्वच्छता मोहीम गांवांत करपाक जाय. ही स्वच्छता मोहीम दवरपाक लागून स्पीकर सर जो फंड एवेलेबल पयलीं जातालो तो आयज खंय तरी लिप्त जाल्लो आसा, म्हणजे हो फंड आमकां मेळना. स्पीकर सर, हांव मागतां ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन जो नॉमिनल जो फंड मेळटालो तो तरी एटलिस्ट चालू दवरचो. स्पीकर सर, प्रत्येक पंचायतीक मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी आयज दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, काही भागांनी आमच्या ह्यो फॅसिलिटी अजून स्टार्ट जावंक ना आनी ह्यो स्टार्ट न जाल्या मुळे कचऱ्याचो मोठो प्रसंग येयल्लो आसा. कचरो गोळा करपाक लागून जो पयसो लागता तो आयज पंचायती कडेन ना. म्हणून ह्यो मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी जी आसा ती ताबडतोब चालू करची, म्हणजे जो कचरो आसा गांवांतलो तो थंयसरूच तेजो विल्लेवाट लागतलो हें हांव सांगपाक सोदतां. स्पीकर सर, दुसरें म्हणजे जे स्टाफ काम करता, स्पीकर सर, हे सगळे गव्हर्मेंट स्टाफ म्हणून आमी मानता आनी बिंग अ गव्हर्मेंट बॉडी आमकां तांकां बरे तरेची सॅलरी दिवपाक जाय अशी आमची सगळ्यांची इच्छा आसा. स्पीकर सर, आमचे जे पंचायत स्टाफ आहा सगळो तांकां 7th पे कमिशन लागू करचें अशी हांव मान्य मंत्र्यांक विनंती करतां. स्पीकर सर, गेल्या वर्सा आमी एसेंब्लीन एक सजेशन दिल्लें मान्य मंत्र्यांक की जे आमचे पंचायत स्टाफ जे आहा ते इरेग्युलर आसता, पंक्च्युअल नासता, ताका लागून तांकां बायोमॅट्रिक्स मशीन लावचें आनी तेंची एबसेंटिजम एटेंडन्स मॉनिटर करचें. पण हें आजून जावंक ना. स्पीकर सर, हें सुद्दां मान्य मंत्र्यान लक्षांत घेवचें. स्पीकर सर, आमी जायते फावटी पळयलां पंचायत सेक्रेटरी जो गिल्टी सुद्दां आसता तेजेर आयज एक्शन जायना. अशे पंचायत सेक्रेटरी खुबशा गोश्टींनी गिल्टी जाता, दोशी ठरता, पण तेजेर आयज पासून खंयसरूच पंचायत डिपार्टमेंटान एक्शन घेतली अशें आजून कांय दिसूंक ना. म्हूण हांव मानतां जो गिल्टी आसा ताका एक्शन ही जावपाक जाय. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 13 ट्रान्सपोर्ट. स्पीकर सर, आमचें 7th एसेंब्ली सेशन आसा. आमी पयल्या सेशना पासून आमच्या गोंयांतली KTC बस सर्वीस जी गोंयांत कोलमडलेली आसा ही बस सर्वीस बरी जावची म्हूण हांव डिमांड करीत आसा. स्पीकर सर, आयज आमचें सरकार सांगता आमकां EV बसीस 150 ऑर्डर केल्ले आसा. ऑनरेबल चेअरमॅन आसा हांगासर, तेज्या कडेन आमी टायम टू टायम तेज्या कडेन एप्रोच करीत आसता. तोय सांगता 150 बसीस ऑर्डर केल्ले आसा, 50 बसी येयल्ल्यो आसा, 100 बसी येयना, पयशे ना म्हणून सांगता मिनिस्टर. स्पीकर सर, हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हे जे गोरगरिबांचे जे डिमांड आसा, स्पीकर सर, हो ट्रान्सपोर्ट पब्लीक ट्रान्सपोर्ट म्हणटा तो चडसो रुरल एरियेन जाय पडटा. आमची बिंग रुरल कॉन्स्टिट्युएन्सी आमकां खूब हार्डशीप फेस करची पडटा. स्पीकर सर, काही स्कुलांनी बालरथ आहा, काही स्कुलांक बालरथ नसता. कदंबा बसीस आमच्यो रुरल एरियेन पावना तेन्ना स्कूल बसीस नासल्या कारणान आनी ह्यो बालरथूय नासल्या कारणान भुरगे एबसेंट जाता. स्पीकर सर, हांव सरकारा कडेन कळकळेची विनंती करतां, फैजूल खर्च न करता असलो जो खरीच गरज जी आसा त्या खर्चाचेर आयज खर्च करून आमकां ह्यो बसीस दिवपाक लागून ऑनरेबल मिनिस्टरान फुडाकार घेवचो आनी ह्यो बेगितल्या बेगीन आमकां हाडून दिवचे. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमच्या बिचोलेन म्हणजे बिचोले सिटी बायपास करपाक लागून वाळशांसून वाठादेव ह्या जाग्यार आयज एक बायपास रोड जाल्लो आसा. रोड इंजिनियरींग जर पळयलें जाल्यार थंयसर थोड्योश्यो सुदारणा करपाक जायो आनी ह्यो सुदारणा करपाक लागून हांव
ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक एक्टीव करून तेंच्यांनी जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट थंय करपाक जाय आनीक सुदारीत एक्सिडंट जायत आहा हांव मागता लोकां कडेन की लोकांनी सांबाळूनूय येवपाक जाय नवो रस्तो आसल्या कारणान लोकांक तो अकस्टम जाल्लो ना लोकांच्या बरोबर जो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करपाक जाय थंयसर जे सिग्नल सिस्टम लावपाक जाय जे आनीक खंयसर स्पीड ब्रेकर घालपाक जाय ते घालूंक ना हे रोड इंजिनियरींग जे आहा न्हू ते बेगींतल्या बेगीन स्टडी करचे आनी जे आमकां एक्सिडंट जाता ह्या बायपास रोडाचेर ते प्रिवेंट करचे स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 19 इंडस्ट्री स्टेट एंड कॉमर्स स्पीकर सर आमकां खबर आसा आमच्या गोंयान MRF सिबा नॅस्ले जुवारी गोवा एंटीबायोटिक्स गोवा शिपयार्ड MPT ACGL अश्यो ह्यो मोठ्यो कंपनी ज्यो आसा त्यो 50 वर्सां पयलीं केन्ना तरी स्टार्ट जाल्ल्यो आनी आयच्या काळान म्हणजे म्हाका दिसता 20 ते 30 वर्साच्या कालावधीन ह्याच्या सारक्यो अश्यो मोठ्यो इंडस्ट्रीज खंयच येवंक ना गोंयान हे एक आमकां स्पीकर सर सगळ्यांक ही गोश्ट खेदाची गोश्ट आहा आमचे भुरगे आयज गोंयांत कितलेशेच बेकार आसा जे प्रायवेट जॉब करूंक शकता अशा भुरग्यांक जर एक बरी इंडस्ट्री लेबर ओरिएंटेड इंडस्ट्री हाडटलो जाल्यार सरकारान आपली पावलां मोठ्या दिमागान उखलपाची गरज आहा स्पीकर सर इंडस्ट्रियलायजेशन इन हिंटरलँड तालुकाज बिंग अ हिंटरलँड एरिया आमच्या ज्या तालुक्यांसून जे लोक गरीब आसता ते रुरल एरियान रावता आनी तांकां सुद्दां ही एरिया रुरल आसल्या कारणान आनी इंडस्ट्रियल एरिया काम करिना सारकी म्हणजे ह्या इंडस्ट्रियल एरियेन जे इंडस्ट्रीज आहा त्यो सीक पडलेल्यो आहा हांव माननीय मंत्र्यांच्या निदर्शनाक हाडूंक सोदतां काही जे इंडस्ट्रीज बंद पडटा फॉर डिफरंट वेरियस रिजन्स तेंचेर पळोवचें हांव एक एग्जाम्पल दिवपाक सोदतां कोझमे माता मिनेजीस सारकी एक बरी कंपनी ज्या जाग्याचेर मोये मतदारसंघाचे अरावंड 250 लोक काम करताले ते ऑल ऑफ सडन बंद पडली स्पीकर सर हांव रिक्वेस्ट करता मान्य मंत्र्यांक हे कारण सोदून काडचें जाय जाल्यार त्या ओनरांक तेजे मॅनेजींग कमिटी जी आसता तांकां आपोवन हाडचें आनी ही बंद पडलेली इंडस्ट्री जर परत चालू करपाक जाली इट इज अ फार्मा बेस्ड कंपनी एक 5 मिनटां घेता स्पीकर तर अशा कंपनी जर जेन्ना चालू जाल्यो जाल्यार आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या लोकांक हेजो लाभ खूब जातलो स्पीकर सर IT सारक्यो कंपनी विप्रो TCS सारक्यो कंपनी आयज गोंयांत येयना हेजें कारण सोदून काडपाची गरज आहा स्पीकर सर काही ज्यो इंडस्ट्रियल एरिया सोडल्यो वेर्णा आनी समवट पिलार्ना इंडस्ट्रियल एस्टेट ह्या जाग्यार ज्यो इंडस्ट्री आसा त्यो बऱ्यो चलता पण अदर इंडस्ट्रियल इस्टेटीज गोंयांत ज्यो आसा थंय सगळ्यो इंडस्ट्रीज बंद पडलेल्यो आसा आमचें गव्हर्मेंट इंडस्ट्रियल इस्टेट फॉर्म करता पण त्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीन कितल्यो इंडस्ट्री बऱ्यो आहा येवंक शकता ह्यो सोदून काडिना म्हणून हांव स्पीकर सर हांव मागता आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन की गव्हर्मेंटान इनवायट करचे इंडस्ट्रीक ज्यो आमच्यो इंडस्ट्रियल इस्टेटी आसा ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीन बऱ्यो इंडस्ट्री येवपाक लेबर ओरिएंटेड इंडस्ट्रीज येवपाक आनी आमच्या गोंयकारांक हितून जॉब मेळपाक लागून स्पीकर सर हेल्प करचे स्पीकर सर मायनींग बंद जाल्ल्या कारणान 2012 पासून दिवचल तालुक्यान खूब अनएम्प्लॉयमेंट वाडलेलें आसा तर आमच्या बिचोले इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जितल्यो इंडस्ट्री आसा त्यो ऑलरेडी सीक पडलेल्यो आसा म्हणून आमच्या इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्यो इंडस्ट्री चालू करपाक लागून जे जे प्रयत्न करपाक जाय ते वर फुटिंगाचेर स्पीकर सर आमचे मान्य मंत्र्यान घेवचे तेंचे कडेन जे कॉन्टॅक्टान तेंचे ओनर्स आसतले त्या ओनर्सांक आपोवन तेंची एक बैठक घेवची अशें हांव सजेस्ट करपाक सांगता स्पीकर सर तर आनी एक गोश्ट आहा स्पीकर सर की काही लँड ओनर जे आसतले ते आपले लँड पार्सल ऑफ लँड लिजाचेर दिवपाक सोदताले तेजो स्टेटस कितें आहा तो सांगचो स्पीकर सर विथ दीस few words I support the demands and oppose the cut motion. Thank you, Speaker sir. Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support the demands listed in today's order. Speaker sir, आयचे डिमांड जे आहा ट्रान्सपोर्ट इंडस्ट्रीज
and Panchayat. These three are very important demand as far as our local unemployed youth are concerned, whether it is industry or transport. Speaker sir, let me start with the rise in road accidents in the state of Goa. We have seen young boys and girls meeting with accident, head injuries, rise in accidents. म्हणजे गोवा नंबर 1 स्टेट डिक्लेअर जाली अशी एक्सिडंट जायत हा गोंयान नंबर 1 स्टेट डिक्लेअर जाली. मिनिस्टरान खुबशे प्रेस कॉन्फरन्सीस घेतल्यो, ट्राय केल्यो रेक्टिफाय करपाक. त्या टायमार आमी एक लेटर बरयली, डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट, डेप्युटी डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट, आनी तितून डेप्युटी डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट वाज म्हणून एक आहा, आनी वाजान म्हाका रिप्लाय केलो, इमिडिएट फोन केलो, सर वील कम टू मीट यू. आनी म्हटलें नो, आय वील कम टू मीट यू. आनी आमी जे लेटर बरयलें ते स्पेसिफीक आहलें लेटर की सायनेजीस जे आसपाक जाय आमचे, इतले बरे रोड केले म्हणटा. CM सदांच म्हणटा आय हॅव डन गूड स्मूथ रोड्स, पूण सायनेजीस ना. स्पीकर सर, हें काम कोणाचें? PWD म्हणटा ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान घालूंक जाय, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट म्हणटा ट्रॅफिक सेलान घालूंक जाय, ट्रॅफिक सेल म्हणटा परतून PWDन घालूंक जाय. हे तिनूय डिपार्टमेंटाचे इंटर कनेक्टेड आहा. हांवें डेप्युटी डायरेक्टर वाजाक सांगलें, तुमी लेटर करा पंचायतींक, तुमी लेटर करा ऑल द municipalities and let them spend their own fund and put all the signages required. Crossroad ahead, accident prone zone, ramblers ahead, speed breakeraचे पासून जे बोर्ड आहा ते आसनासले. आनी हे ग्रामीण भागान आमच्या स्पेशली रुरल गोवा एंड कोस्टल बेल्ट ट्युरिस्ट जे येता आनी भोंवता, कित्याक ट्युरिस्ट 2 व्हिलर घेता आनी सगळ्याक भोंवता आख्खे गोंयान. They go to the waterfalls also, they go to the hinterland of Goa also, they go to see the temples also. थिंगासोर जे curve ahead, crossroad ahead, accident prone zone हे बोर्डूच ना जाल्ले आहा. हांव मिनिस्टराक आयज रिक्वेस्ट करता, तुजे डेप्युटी डायरेक्टर वाजान बरें काम केलें, सगळे पंचायतीक लेटर बरयली, कांय पंचायतींनी हेजी दखल घेतली, तेणी बोर्ड केले, बोर्ड घातले. आमचे आरपोरा पंचायतीन घातले, कलंगुटान घातले, कांदोली घातले, पार्रा पंचायतीन घातले, बट खूब पंचायतींनी घालूंक ना. आमी भोंवत आसता दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी, आमी जेन्ना वयता आमी पळयता बोर्ड ना. हे घालपाचे रोड एक्सिडेंट कमी करपाक. स्पीकर सर, मिनिस्टरान हांवें लास्ट टायम सांगलेलें एक कमिटी काडची. वाय देर इज इन्क्रीज इन नंबर ऑफ रोड एक्सिडंट्स इन द स्टेट ऑफ गोवा, हेचेर कमिटी काडची. आयज पासून कमिटी काडूंक ना. मिनिस्टरान आज रिप्लाय दिवचो की कमिटी तूं काडटलो काय रोड एक्सिडंट वाडत रावनी स्टेट ऑफ गोवा. स्पीकर सर, आनेक मिनिस्टराचे नोदरेक हाडूंक सोदता हांव. गोवा ट्युरिस्ट स्टेट, आनी जेन्ना आमी ट्युरिस्ट म्हणटा, गोंयान वेगवेगळे भाशेनी ट्युरिस्ट येता. दे कम समटायम्स बाय बस, समटायम्स दे कम बाय ट्रेन, समटायम्स दे कम बाय आमच्या फ्लायट, बट फायनली दे कम टू द मार्केट प्लेस. आनी मार्केट प्लेस जालें काय ते मेन आसता ते बस स्टँड. म्हाका दिसता चडशीं गोंयची बस स्टँडां आर इन पॅथेटीक कंडिशन. आनी ऑनरेबल मिनिस्टर जो आमचो आहा, हो आदीसून ह्या ऑगस्ट हावजाचो आदलो मेंबर, म्हणजे सिनियर मोस्ट मेंबर, आनी ही नोज द डिफिकल्टीज फेस बाय द लोकल पीपल, आमचे गोंयचे लोकल ट्युरिस्ट एज वेल एज फॉरेन ट्युरिस्ट हू आर कमिंग इन द स्टेट ऑफ गोवा. म्हणजे बस स्टँडाचेर पावलो थिंगा टॉयलेट फेसिलिटी ना, टॉयलेट आहा जाल्यार थिंगा उदक ना, उदक आहा जाल्यार सगळे थिंगासोर भायर वता. म्हणजे कितें, जें कोण सामान खाली करूंक गेल्लो भितर तें सामानूच भायर येता. म्हणजे तो सेप्टीक भरलेलो आहा, सोकपीट भरलेलो आहा. हांव कित्याक उलयतां हें, तुमी काळजी घेवपाची गरज आहा, तुमी हें रिफर्बिश करपाची गरज आहा. तुमी अंडर PPP पासून दिल्यार जाता. हे टॉयलेट फेसिलिटी जे आहा हे PPPच्या अंडर दिया, बस स्टँडां अंडर PPP दिया. पूण बरी जावनी ही बस स्टँडां. बस स्टँडां पळयत जाल्यार भिरांत दिसता. ऑनरेबल डेप्युटी स्पीकर, आमचो जॉशुआचे न्यू बस स्टँड धाकटुलें केला तेजें, ती एक बरी गजाल आहा, पूण दॅट इज फॉर इंटरस्टेट. पूण जे आमचे लोकल बस स्टँड आहा, ऑनरेबल डेप्युटी स्पीकर आमचो आमदार म्हापशा येवन ते उलयत आसता की हें बरें जावचें म्हणून.
तितून ट्रान्सपोर्टाचें ऑफिस आहा तुजें, तितून जे टॉयलेट फॅसिलिटी आहा ती एक दीस येवन पळय तूं, मुद्दम पळय. पणजे सेम आहा, कॅपिटल आमचें, स्मार्ट सिटी, पूण तेजें बस स्टँड पळयत जाल्यार भिरांत दिसता. स्मार्ट सिटीचें बस स्टँड पळय वचोन, आमदारांनी सगळ्यांनी वचोन पळोवचें, भिरांत दिसता. तेजी टॉयलेट फॅसिलिटी पळया थिंगा, आनीक भिरांत येतले तुमकां. तुमी वयचेच ना भितर, भायर वयतले. म्हणजे टॉयलेटाचे भायर रावन जर तर कोण कितें करता जाल्यार ताका स्टॉप कसो करप, आनी तो म्हणटा आमी भितर कशें वचप. हे सगळे प्रॉब्लम आहा स्पिकर सर. हे म्हाका दिसता ही बस स्टँडां जी आहा पणजे, मारगांव, वास्को, बाकीचे वेदर इट इज अदर टाउन्स, पोंडा आसूं, हे सगळी फूल आहा. तितून हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक थँक्यू म्हणटा की तेणें रेजिस्ट्रेशन चार्जीस फॉर लक्झरी व्हेकल्स देंवयल्यो. तेणें ही ब्रॉट दॅट प्रपोजल टू द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की आमचे गोंयचे लोक जे कोण व्हडल्यो गाडयो घेता ते भायर वचून रेजिस्टर करता म्हणून. आवटसायड द स्टेट दे गो टू पॉंडिचेरी, दे रेजिस्टर. म्हणजे ते स्टेटीक फायदो जाता. आनी ते रेजिस्ट्रेशन चार्जीस देऊन आमचे लोकलांक, आमचे गोंयकार जे कोण लक्झरी गाडयो घेता त्यो हिंगासरूच घेवपाक लागले. त्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराचें अभिनंदन करता. म्हणजे ही इमिडिएटली इट स्ट्रायक्ड हिम. स्पिकर सर, KTCचे बशीचेर आमदार उलयल्लो आहा आनी तेच्या वांगडा प्रायवेट ज्यो बशी आहा दे बोथ शूड को एक्झिस्ट. अशें न्हू की तुमी सगळे KTC बस नेव हाडपाच्यो ई बसीज आनी आमचे प्रायवेट जे बसकार आहा तांकां सायडीक काडून सायडीक उडोवपाचे. ते म्हाका दिसता को एक्झिस्ट जावपाची गरज आहा. स्पिकर सर, लास्ट बजटान तुमी सांगलेलें की तुमी ई व्हेकल प्रमोट करता म्हणून स्टेटीन. आनी ई व्हेकल जेन्ना तुमी प्रमोट करता, तुमी सांगलेलें की आय वील पुट चार्जींग स्टेशन्स अक्रॉस द स्टेट ऑफ गोवा. हे चार्जींग स्टेशन खंय गेले? हांवें बूक केल्या, तुका आयजूच दाखयता. हांवें ई व्हेकल बूक केल्या, ती खंय 400 किलोमिटर कितें दिता. पूण हांव 400 किलोमिटरांसून भोंवन जो तर परतून येतना वाटेर उरतली ती, कित्याक तुजे ई स्टेशन म्हणटा पळय ते नाच. हांवें फायंड आवट केलें खंय आहा काय म्हणून. थोडे सतेर आहा, उरलेले सतेर ना. स्पिकर सर, ज्या थोड्या ऑफिसांनी आजून पासून जे एजंट म्हणून बसल्या तांकां बंद कर. हांवें तितूंच म्हटल्या की एजंट उपकारना म्हणून. म्हणजे वेदर इट इज फॉर रिन्युअल ऑफ ड्रायव्हिंग लायसन्स, न्यू लायसन्स, हे जे आहा बारीक लोक, म्हणजे वान्स स्कूल स्टुडंट कॉलेजीक पावले ते वयता ड्रायव्हिंग लायसन घेता. वेदर इट इज ड्रायव्हिंग लायसन, ईज ऑफ डुईंग बिजनस, म्हणजे डायरेक्ट ऑनलायन एप्लिकेशन करप आनी तेका थिंगासोर हें जें आसतलें स्पेशली जी टेस्ट आसतली ती टेस्ट जाली 24 वरां भितर ऑर विदीन 12 आवर्स ऑर ऑन द स्पॉट ताका ती लायसन मेळपाची गरज आहा. म्हणजे आमचे लोकलांक जे आहा ते त्रास जावंक पडना. तुजें ऑफिस सारकें फ्रेंडली आसपाची गरज आहा. वेदर इट इज फॉर रेजिस्ट्रेशन ऑफ न्यू व्हेकल, वेदर इट इज फॉर रिन्युअल, वेदर इट इज फॉर न्यू ड्रायव्हिंग लायसन्स ऑर लर्नर्स लायसन्स, योर ऑफिस should be very friendly. I have seen that म्हापसा आदी जे कितें जातालें तें आतां स्लोली बंद जाल्लें आहा आनी म्हापसाचे ऑफिसर तुजे तरी तितले बरें काम करता. हें इतलें हांव तुका सांगूंक सोदतां. स्पिकर सर, नाव आय वील स्टार्ट विथ द हे एक टासल जे चालू जाल्लें आहा. कॅब एग्रिगेटर आनी आमचो लोकल टॅक्सी ड्रायव्हर. आतां लोकल टॅक्सी ड्रायव्हर म्हणजे कितें? आमचो गोंयकार जो आपल्याचे पांयार उबो रावता, तो वचोन बँकाचो लोन काडटा, भायलेचे केन्ना केन्ना भांगार दवरता तो बँकीन, ते मार्जीन मनी म्हणून घेवपाक ते वचोन मार्जीन मनी दाखयता बँकीक आनी तो लोन काडटा आनी आपली गाडी घेता. स्पिकर सर, मच हॅज बीन स्पोकन इन दीस ऑगस्ट हावज आनी व्हडले डिबेटी बीन जाल्ल्यो आहा की आमचे लोकल लोकांचे हातीन हो धंदो उरचो म्हणून. आनी मिनिस्टराचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशे कितलेशेच अनएम्प्लॉयड यूथ आहले, तेंच्यांनी टॅक्सी घेतल्यो, रेंट अ कार घेतल्यो, वेगवेगळे धंदे घेतले, म्हणजे हे ट्युरिजम रिलेटेड. आनी हितून जो डिपार्टमेंट ऑफ ट्रान्सपोर्ट आहा, कोण तरी PIL फायल केले हायकोर्टान आनी सांगले की थिंगासोर मिटर कंपल्सरी घालचो म्हणून. आनी
डिपार्टमेंटान रिप्लाय फायल केलो येस मिटर जाय म्हणून. तांकां मिटर घालपाक लायलो. मिटर सगळ्यांनी घातलो. 12,000 रुपया फारीक केले. मिटर घातलो. मिटर घातले उपरांत ते मिटर चालू आहा वो ना आयज पासून ते मिनिस्टरान आमकां लास्टाक सांगचें मिटर चालू आहा वो ना तो. इमिडिएटली मिटर घातले उपरांत तुमी एनावन्स केले की आतां आमी एप बेस्ड टॅक्सी म्हणजे इंडिया मॉडर्न जालो डिजिटल जालो सगळें जालें आख्खे वर्ल्डाक एप बेस्ड टॅक्सी आमी गोंयानूय हाडचे म्हणून. एप बेस्ड टॅक्सी तुमी हाडटा म्हणून सांगले. मिटरूय घालता एक वाटेन तुमी सांगता हायकोर्टान मिटरूय घालपाक जाय. एक वाटेन म्हणटा तुमी एप बेस्ड टॅक्सी तुमी करपाक जाय. एक वाटेन ते सायडीन आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर म्हणलो आपुणूय एक ट्युरिजमाचो एप घालता. तेणें कितें गोवा टॅक्सी एप म्हणून घातलो. थिंगा गोवा टॅक्सी एप जालो. तूं प्रमोट करता गोवा मायल्स. एक मिनिस्टर प्रमोट करता गोवा टॅक्सी एप. एक मिनिस्टर प्रमोट करता गोवा मायल्स. यू आर गॉन एक्स्ट्रा मायल. हांव डायरेक्ट सांगता तुका यू आर गॉन एक्स्ट्रा मायल टू प्रमोट गोवा मायल्स. आतां कितें तें म्हाका कळना स्पिकर सर. आमचे गोंयकार टॅक्सीवाले थिंगाच उरले. हॉटेलान ते रावल्या. थिंगासर क्यू सिस्टम आहा. तर गोंयचे जो सिस्टम आहा तो पयलो तरी अंडरस्टँड जावपाची गरज आहा. सगळे जी हॉटेलां आहा कोस्टल बेल्टाक थिंगा क्यू सिस्टम आहा आनी क्यू सिस्टमानूच सगळ्यो गाडयो सुट्टा. तितूनच मोदेकात कोण कॅब एग्रिगेटर येता आनी तो म्हणटा ना आपल्याक आतां आपयला खंयच्या तरी कस्टमरान तो हें दाखयता की आपल्याक आपयला आपूण कस्टमर घेवन वयता. म्हणजे जो मनीस 3 दीस जाले लायनीक रावला आनी तेणें रेट चार्ट जी आहा ती गोवोरमेंटाचीच रेट चार्ट लायिल्ली आहा. थिंगा गोवोरमेंटान जो रेट गॅझेटेड केल्ली आहा. गोवोरमेंटान जी सांगल्यात तुमी इतले चार्ज करपाचे ड्रॉप टू एअरपोर्ट गो टू दूधसागर इतली रेट आहा. म्हणजे पॉयंट टू पॉयंट रेट. ही रेट जेन्ना तेणी लायिल्ली आहा थिंगा तितून कोण कॅब एग्रिगेटर येता आनी तितून झगडी स्टार्ट. सोमते पुलीस येता थिंगा सायटार. म्हणजे 5 स्टार हॉटेलान 4 स्टार हॉटेलान पुलीस येता. पुलीस येयल्या काय थिंगा आनीक झगडी. आतां हे झगडी म्हाका दिसता कोणी लायली. आमी लायल्या. आमचेच गोंयकारां मदेकात फाटल्या दिसांनी कितें टॅक्सी कितें तरी पात्रांव म्हणून कितें तुमी सांगलें की आमी तुमकां गाडयो दिता. सगळे कोण बिझनसमॅन आहा. बिझनसमॅनाच्यो बायल्यो कोणाच्यो फ्रेंड्स आनी कोण पयशेकार लोक आहा तेंच्यांनी ते घेतले आनी म्हणले आमी टॅक्सी ओनर जाले म्हणून. अरे टॅक्सी ओनर थिंगाच उरले. 20,000 टॅक्सी ओनर आहा स्पिकर सर गोंयांत तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आहा. ते थिंगाच उरले. गोंयचो पात्रांव स्कीम जी काडली ते कोणें घेतल्या ती पळय. तेंचे हजबंड कोण ते पळय तेंचे ऑलरेडी बिझनस आहा. who have already got a business, who have already have a government job, तेंचे नेफ्यू, तेंचो नीस, तेंचे काजन, म्हणजे पयशेकारांक तुमी गोंयचो पात्रांव स्कीम दिली आनी तेंकां तितून एड केले गोवा मायल्सान. म्हाका दिसता खंय तरी सरकार मिस्टेक करता. यू कॅनॉट से दॅट आय एम प्रोमोटींग दीस इज नॉट युअर ॲप. इट इज अ प्रायवेट ॲप. इट डजंट बिलॉंग टू द गव्हर्मेंट. तुमी आमचेच गोंयकारां मदेकाच झगडी लायत आहा आनी झगडी एवरीडे वाडटा. स्पिकर सर हालींच ऑनरेबल मिनिस्टराक कोणें कितें तरी म्हटलें खंय. म्हाका लायक जावंक ना तें. मिनिस्टराक कोणें कांय म्हणूंक जायना. एसेंब्ली चालू आहा. म्हाकाय दुख्ख दिसलें. हांवूय आमदार आहा. म्हाका फाल्यां कोण कितें म्हणत की आमी तुका हांवेनूय तो व्हिडियो पळयलो तें सारकें न्हू. म्हणजे ते कित्याक म्हटलें स्पिकर सर. तांकां पोटानसून तिडा गेल्ली आहा. ते बेजार जाल्ले आहा. सुइसायड करपाचे स्टेजीचेर आहा. कोणाचो इन्स्टॉलमेंट भरना. ह्या दिसांनी इन्स्टॉलमेंट भरपाक खूब त्रास जाता स्पिकर सर. पावसाचे दीस. बँक म्हणटा तूं इन्स्टॉलमेंट भरना जाल्यार गाडी आमी ओडून व्हरतले. आनी थोडे कोण हे जे आहा प्रायवेट बँकी आहा ते आनी ते उगी रावना. ते डायरेक्ट बाउन्सर धाडटा आनी गाडी व्हरता. तेंचे कडेन दुसरी गाडी आहा चाई आसता. हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता आयज ह्या सभागृहान मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता. हांव हेचेर CMन सांगलात आपूण तोडगो काडटलो. आय वील ब्रिंग अ मिडिएशन. म्हणजे खंय तरी आपूण मिडिएट जावन हो इश्यू सॉल्व करतलो. आतां 4 वर्सां जालीं स्पिकर सर आमी हिंगा उलयता ह्या ऑगस्ट हावजान. हो इश्यूच सॉल्व जायना. सम ट्युरिस्ट आर गोईंग वीथ बॅड मेमरीज. मिनिस्टर स्टेटमेंट करता की I will do this, I will do that. I am not saying anything against the minister, but I am saying that he is a senior most member of this August House and he needs to immediately bring a solution to this problem. This fight has to stop. आमचे गोंय
गोंयकार आहा थोडे जाण ते सायडीन आहा, थोडे जाण हे सायडीन आहा, थोडे जाण आनीक खंयचे हेचेर आहा. गोंदळ जाल्लो आहा स्पिकर सर. मोपा एअरपोर्टाचेर एवरी सेकंड डे फायट, एवरी सेकंड डे हडताल, एवरी सेकंड डे एजिटेशन. कितें चल्लां स्पिकर सर? दाबोली एअरपोर्ट काबार जालो थिंगा. दाबोली एअरपोर्ट काबार जालो. थिंगासर टॅक्सीवालेच ना जातले थोड्या दिसांनी. फ्लायटी चेंज जायता, ते सायडीचे फ्लायटी हे सायडीन येयल्यो. थिंगा हांव नको गिरायक कशें जातलें तें. स्पिकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टरान हे जे इश्यूज आहा हांव सोंपयता. 2 वस्तू उरल्या म्हाज्यो, म्हाका एक 5 मिनटांत दिया न्ही. स्पिकर सर, हो जो इश्यू जो आहा कॅब एग्रिगेटर, गोवा मायल्स आसूं, गोवा टॅक्सी ॲप आसूं, आनी कसलो ॲप आसूं, आमचे लोकल टॅक्सी आसूं, तांकां हाडा. आमकां सगळे कोस्टल बेल्टाचे MLA कोणाक लागता, इन्क्लुडींग यू स्पिकर सर, तुकाय लागता ते. तुकाय बसोया, आमकां सगळ्यांक बसोया आनी हो इश्यू एकदांच आमच्या मोदेकात सॉल्व करुया. आनी तांकां बरें आपलें पोट बरें भरुनी, तांकां इन्स्टॉलमेंट भरुनी, तेंचे लोन जे आहा ते कंप्लीट करुनी. स्पिकर सर, रेंट काराचेर एकूच म्हाका लायन उलोवपाची आहा. रेंट कार वॉज अ व्हेरी गुड स्कीम. आमचे लोकल भुरगे तितून सेल्फ एम्प्लॉयड जाले, गाडयो भरपूर घेतलेल्यो आहा. न्यू लायसन्स दिवचे न्हू. न्यू लायसन्स म्हणजे कितें? आदले जे कोणाचे लायसन आहा ते कंटिन्यू उरोनी. न्यू लायसन्साक कॅपिंग घालचें, म्हणजे आनीक नाका. गाडयो फूल जाल्या, म्हणजे रोडार इतल्यो गाडयो येयल्ल्यो आहा, थोडे जाण म्हणटा आमकां गिरायक जायना. सो आनीक नाका. न्यू लायसन्सीस बंद करा. जे एक्झिस्टींग आहा ते जो तर एक 5 गाडयो आनीक वाडयता, एक 7-8 गाडयो वाडयता, तांकांय लिमीट घाला, पूण तांकां दिया. पूण न्यू आनीक लायसन्सीस हाडच्यो ना. म्हणजे जे हेका घातल्या पळय ते रेंट बायकाक घातल्या पळय तशें. स्पिकर सर, पंचायतीचेरूच 2 गोश्टी उलयता हांव. MRI फॅसिलिटी सगळे पंचायतींनी ना. रुरल गोवा इज फेसींग टुडे बीग प्रॉब्लम ऑफ गार्बेज. जो आमचो पेमेंट शेट जो उलयला ती खरी गजाल आहा. आनी MRI फॅसिलिटी इज ओन्ली फॉर नेम, नांवां परतीत उरलेली आहा ती. कलेक्शन ऑफ गार्बेज जायना. वयता थिंगा प्लास्टिकाची बॅगां दिसतात, भितर गार्बेज आहा. दॅट इज द जॉब ऑफ द पंचायत. आनी सेक्रेटरी शूड सी दॅट द MRI फॅसिलिटी, garbage bins, garbage collection, segregation and treating of that garbage is the duty of the panchayat, which is not happening. Some panchayats who have become very big, like आमचे coastal beltaचे पंचायती, तांकां इंजिनियर अपॉइंट करपाक एप्रुवल दिवचो, म्हणजे डायरेक्ट तेणी सांगचें की इंजिनियर जाय म्हणून थिंगा. तांकां फुडें वचत जाल्यार ते टेम्पररी स्ट्रक्चर कितें आनी परमनंट स्ट्रक्चर कितें तें आयडेंटिफाय करपाक तांकां जायना. सेक्रेटरी म्हणटा आय एम नॉट द टेक्निकल पर्सन. मागीर कोणाक हाडया तर आतां? लेंथ आनी ब्रेथ पासून घेवपाक थोड्या सेक्रेटरींक कळना. म्हाका दिसता मिनिस्टरान कन्सिडर करचें की वीच पंचायत रिक्वायर्स इंजिनियर्स आनी हे ते तूं स्टडी कर आनी तांकां दी. स्पिकर सर, थोडे पंचायतींक स्टाफ एक्स्ट्रा जाय, हे स्टाफूय दिवचे. आनी म्हाका दिसता अश्यो कितलेश्योच पंचायती आहा ज्यो दे हॅव देयर ओन फंड्स. दे शूड बी अलाउड टू स्पेंड मोर दॅन वॉट दे हॅव टू स्पेंड. म्हणजे 5 लाख जी तुजी लिमीट आहा ती वाडोवया. इवन 25 lakhs जावं न्ही. तांकां बरीं बरीं कामां घेवनी हातीन. यू मॉनिटर, यू आर हॅविंग युअर ओन इंजिनियर्स, यू मॉनिटर द वर्क, लेट देम गो हेड अँड कंप्लीट ऑल द वर्क्स. स्पिकर सर, लास्ट हेजेर उलयता हांव is about the industry. Industry is slowly dying in the state of Goa. Unemployment is increasing. आमचे local youth जे आहा हे job opportunities पळयता in the industrial estates, which they are not getting. We cannot put a direct this on them अशें म्हणून आमकां सांगलेलें आहा की आमी तांकां सांगूंक शकना की 50% जॉब फॉर गोवन्स, 60% जॉब फॉर गोवन्स. इंडस्ट्री जितल्यो येयल्या तितून 80% आर आउटसायडर्स. 80%. एक फॅक्टरीन, एक इंडस्ट्रीन 80% आउटसायडर आहा. एक 15 ते 18% आमचे लोकल लोक आहा. म्हाका दुख्ख लागता जेन्ना हांव फाटल्या दिसांनी एक इंडस्ट्रीन गेलो, तितून भितर पळयत जाल्यार सगळे भायले, आमचे लोकल कोण ना. आनी ते एडवर्टायज पासून करिना. आमी हिंगा एसेंब्लीन उलयता चल्ले पूण कोण फॉलोअप करिना. म्हाका दिसता इंडस्ट्री वीच इज ड्रायींग अ स्लो डेथ इन द स्टेट ऑफ गोवा, हेचेर स्टडी करपाची गरज आहा. कितें जाता? वॉट आर द प्रॉब्लम्स दे आर फेसींग? वाय दे आर नॉट फायंडींग गोवा एज अ इंडस्ट्रियल एस्टेट्स खाली लाताम बारशे केन्ना सांगलेले आमचे पयले हितून हावजान इन द इयर 2012 मनोहर पर्रीकर एक्स चीफ मिनिस्टर
तेणें अनावन्स केलें आय वील इंट्रोड्यूस रातांबारचे एज अ इंडस्ट्रियल एस्टेट एवरीबडी वील कम ओवर देर इतले लोकांक बिचोलच्या लोकांक इतले लोकांक जॉब मेवतले 100% आय वील सी दॅट ऑल लोकल्स गेट द जॉब काय ना इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियल एस्टेटूय ना आनी काय ना ती दुसरी इंडस्ट्री तुमची आहा ती काबार जाल्ली आहा एकूच सांगला पळय तशें आमची सालिगांवची एक बरी आहा एक वेर्ना बरी आहा बाकीचे तुमी वचोन पळया सगळ्या आमदारांनी हें पळोवपाची गरज आहा कित्याक फायनली आमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीचे भुरगे अनएम्प्लॉयड यूथ थिंगा वचोन जॉब मेळोवपाक जाय आनी हे मिनिस्टरा कडेन म्हाका दिसता तुवें स्टडी करा कितें जालां तें वॉट इज हॅपनिंग why good industries are not ready to come I'm not telling polluting industries pharma industry हिंगा येवपाची गरज आहा non polluting industries you bring them you see that when you go to Delhi you see that you market Goa as an industrial hub also but not for polluting industries non polluting आणि तांकां इलेक्ट्रिसिटी आसूं वॉटर आसूं तांकां खूब व्हडलें प्रॉब्लम आहा अजुनी उदक तांकां सप्लाय जायना डायरेक्ट फ्रॉम द PWD it is not going for them तेंचे requirement of water is huge but you cannot give them electricity is huge you cannot give them केन्ना जनरेटर चालू करचो पडटा तांकां उदक भायले हाडचें पडटा बाय टँकर्स म्हाका दिसता हेचेर आख्खी हॉलिस्टीक स्टडी करा इंडस्ट्रियल एस्टेट्स आर डायींग देर आर सम इंडस्ट्रीज वीच आर पोल्युटींग वेल्स इन द नेबरींग एरिया जे केदाराची कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा थिंगा सुद्दां बांयो पिड्ड्यार जाल्ल्यो आहा आमच्यो बांयो सालिगांवचे हे सायडीन गावरावाडो कलंगूट बांयो पिड्ड्यार जाल्ल्यो आहा ऑल तेंची ETP ना ETP प्लांट वीच इज कंपल्सरी इन द इंडस्ट्रियल एस्टेट इज नॉट देर म्हाका दिसता हे सगल्यो वस्तू आयज करपाची गरज आहा तुमचे इंडस्ट्रियल एस्टेटींतले गार्बेज कलेक्ट जायना वेट एंड ड्राय गार्बेज वीच दे आर इटींग आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द इंडस्ट्रियल गार्बेज इट्स नॉट गेटिंग कलेक्टेड आय डोंट नो वाय they are blaming that Panchayat is saying it is not my job. So whose job it is to collect their wet and dry waste? It is being thrown in the bushes over there on the roadside, thereby very bad scene. Speaker sir, हांवें आतांच सांगलेलें आहा की आयज मिनिस्टरान बिफोर आय एंड आय वॉन्ट मिनिस्टर टू टेल अस हाव ही वील हेल्प आवर गोवन बॉयज एंड गर्ल्स जी आयज हिंगासर स्कुलाची भुरगीं येयल्लीं आहा ती आतां 12वी जाली ग्रॅज्युएट जाली एक लायन तेंच्यांनी घेतली तेंच्यांनी जो तर स्कील डेव्हलपमेंटान तेणी जो तर कोर्स केलो जाल्यार तांकां इंडस्ट्रीन वचोन काम मेळपाक कितलें इजी आसतलें आनी कितलें डिफिकल्ट आसतलें आनी हाव ही इज गोइंग टू सिम्प्लिफाय इट बिकॉज एट द मोमेंट वी आर नॉट गेटिंग हाव ही इज गोइंग टू सिम्प्लिफाय टू सी दॅट these industries give jobs to our local people. Thank you, Speaker, sir. So, last one, स्पीकर सर डिमांडांक सपोर्ट आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावला डिमांड नंबर 31 पंचायत स्पीकर सर आमच्या मिनिस्टरान आमच्या पंचायतीच्या जे मेंबर आसता इलेक्टेड मेंबर हांकां वॉनरियम वाडोवन दिल्ले कडेन आहा त्या खातीर हांव आमच्या मिनिस्टराचें हांव अभिनंदन करता स्पीकर सर आमी पळयता की सालसेट BDO हांगा खुबशे ऑफिसान स्टाफ कमी आसा हे स्टाफ भरपाची गरज आसा आमी पळयता की सेक्युरिटी सुद्दां थंय सालसेटीन शॉर्टेज आहा थोड्यांक एडिशनल चार्ज दिल्ले कडेन आसा मंत्र्यान जाता तितले बेगीन नवीन सेक्रेटरी घेवचें हांव मागतां तशें कांय सेक्रेटरी खूब सेक्रेटरी बरे आसतात थोडे सेक्रेटरी टायमार कामाक येना आनी हांकां सरप्रायज विजीट करपा जाय हें सरप्रायज विजीट केन्ना जाल्लेलें आमी पळोवना ह्या खातीर मातशें मंत्र्यान BDOक इंस्ट्रक्शन दिवपाची गरज आसा आमी पळयता कांय सेक्रेटरी जे आहा तेंचेर कंप्लेनी आसता तेंचे फ्रॉड म्हणून ते क्लियर हे जाल्ले कडेन आहा पूण तेंचेर आजून एक्शन जावना अशा सेक्रेटरींक तुमी खंय तरी तांकां पनिशमेंट जावपाची गरज आसा आज आमी पळयता की आमच्या पंचायतीन जे स्टाफ आहा ताका 7th पे आजून लागू जावना आनी तेय बरें खुबशें काम करता पंचायतीन तांकां इलेक्शन ड्युटी आसता बाकीचे ती कामां करता त्या खातीर मंत्र्यान तांकांय 7th पे दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर आमी पळयता की ग्रामसेवक आनी सेक्रेटरी हे दोनूय पंचायतीन काम करता पूण सेक्रेटरी खंय तरी स्केल आनी ग्रामसेवाची स्केल हितून डिफरन्स आसा तेन्ना तांकां दोगांयकूय एकूच स्केल दिवपाची गरज आसा आमी पळयता की प्रत्येक पंचायतीन MRF शेड आसपा जाय की त्यो थोडे पंचायतींनी MRF शेड बांदल्या पूण तेजी कांय उपयोग ना ते कांय कलेक्शन जायना हेजेर मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा त्याच प्रमाणे आमी पळयता की पंचायतीन
खुबश्या जाग्यांचेर रस्त्यांचेर गार्बेज आसता आनी गार्बेज कलेक्शन सारकें जायना जावं गार्बेज डिस्पोज जायना कारण ते खुबश्या पंचायतींक स्वताचो जागो ना गार्बेज डिस्पोज करपाक ह्या खातीर सरकारान खंय तरी एक तांकां जागो एक उपलब्ध करून दिवपाक जाय जेणे करून हे मेजर प्रॉब्लेम गोंयभर आसा गार्बेजीचें हें सॉल्व जातलें. दुसरें आमी पळयता की आमचे खुबशे पंचायतींनी आमचे गांवचे अशे जे शेतकरी आहा ते भाजी आपली रोयता आनी ते खंय तरी रस्त्यार घेवन बसता आनी तांकां खंय तरी एक मिनी मार्केट प्रत्येक पंचायतीन एक मिनी मार्केट आसपाक जाय कारण जे कोण आमचे गोंयचे जे भाजी घेवन बसतात तांकां एक खंय तरी वतान बसता तांकां एक तरी शेड अशी एक मार्केट मिनी मार्केट जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर आमी पळयता खुबशे पंचायतींनी फंड्स आसता 14 फायनान्स 15 फायनान्स पूण तो युटिलायज जायना. थोडे पंचायती त्यो एफडी करून दवरता अशा पंचायतीक तुमी एक डायरेक्शन दिवपाक जाय की टायम बाउंड ते खर्च जावपाक जाय कारण सेक्रेटरीन हे चडशी जबाबदारी घेवन ती कामां करपाची गरज आसा कारण आमी पळयता खुबशे पंचायती ह्यो फंड्स तसोच दवरता आनी कांयच करना ते. स्पीकर सर खुबशे अशे म्हाज्या मतदारसंघान एक 2 पंचायती आहा आकेबायस पंचायत दवर्ली पंचायत हेंचे जे बिल्डींग आहा ती ओल्ड जाल्ली कडेन आहा स्पेशल खंय तरी फंड्स दिवन ह्यो दोनूय पंचायतींक बिल्डींग बांदपाची गरज आसा. मिनिस्टरान मातशें लक्ष दवरून हें जाता तितलें बेगीन करून दिल्यार एक खूब बरें काम जातलें. तशेंच आमी पळयता की प्री मनसून प्रत्येक पंचायतीन आपल्या वाड्यान प्रत्येक पंचायतीच्या मेंबरांक गटर्स क्लीन करपाचे आसता पूण आमी पळयता हें जायना कारण जेन्ना पंचायतीचे मेंबर म्हणटा की आमच्या कडेन पयशे ना ह्या खातीर तांकां स्पेशल प्री मनसून गटर साफ करपाक क्लीन करपाक तांकां पयशे दिवपाची गरज आसा. जावं गांवांनी अशी खुबशी अशी डेंजरस ट्री आसता त्या खूब प्रोसिजर आसता आनी ती बेगीन डेंजरस ट्री कट जायना ह्या खातीर तांकां सुद्दां थोडो जर पयशे दिले जाल्यार जे डेंजरस ट्री सुद्दां करपा खातीर खूब तांकां मदत जातली. स्पीकर सर आमी पळयता जिल्ला पंचायत आमी जेन्ना भायल्या गांवांत वयता तेन्ना आमी पळयता की जिल्ला पंचायत भवन आसता पूण आमच्या गोंयांत हे जिल्ला पंचायत भवन जावना तेन्ना एक आमची विनंती आहा की नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा जिल्ला पंचायत एक भवन आसचें म्हणून. त्याच प्रमाणे जशें आमच्या पंचायतीच्या लोकांक इलेक्टेड मेंबरांक जे ऑनरेरियम वाडयला तशेंच तें ऑनरेरियम आमच्या जिल्ला पंचायतीच्या मेंबरांकूय वाडोवपाची गरज आसा आनी मिनिस्टरान सांगलां की आपण वाडयतलो म्हणून तेंय जाता तितले बेगीन जावपाची गरज आसा. दुसरें आमच्या जिल्ला पंचायत सावथ हांगा एई जावं ई हे एडिशनल चार्ज दिल्ले कडेन आहा 25 मेंबर आनी खुबशीं तांकां कामां आसता आनी तांकां तो फूल फ्लॅग जर इंजिनियर मेळ्ळे जाल्यार खुबशीं बरी फास्ट कामां जावपाक शकता. हांव स्पीकर सर हेजेर आमचे मंत्री लक्ष दितले अशें समजता. थँक्यू म्हणटा. Honorable Member Nilesh Kabrar. Speaker sir, I rise to support the demands placed on today's house, that is Transport, Industries, Trade, Commerce and Panchayat. However, I would like to make few suggestions where my colleague Shri Mohan Bab, who is a senior colleague, I think with more experience, I don't like to suggest, but I would like to tell him that we have to get these things. Like, आमच्या मतदारसंघान बस स्टँड म्हाका दिसता बजेट स्पीचीन कितलेदा येयलो एक फेज जाल्लो आसा बजेट एक फेज फिलिंगाचो जाल्लो उरलेलो बस स्टँड अजूनय जावना स्पीकर सर. इट्स अ डिमांड आनी थंय इट इज अ मेजर बस स्टँड इन दॅट एरिया आनी ताका लागून आमी हो फोकस करून तुवें म्हाका दिसता फॉलोअप करून मातशें करून घेवचो. तुमी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे स्कीम अंडर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा अंडर PWDचे मिनिस्टर गडकरीन कितें तरी सांगलेलें ते करता म्हणटाले अजूनय ते खंयचे बस स्टँडांनी करूं ना. सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू लूक इन टू दीस इश्यू. आनी डिपो आसा पळय दॅट इज ऑल्सो रिक्वायर्ड. तो लँड आमी जागो दिल्लो आसा NOC दिल्ली आसा एक्वायर करपाक तोय तुमी बेगिना एक्वायर करून घेवचो बिकॉज दॅट इज ऑल्सो रिक्वायर्ड इन दॅट एरिया वेर इट कॅन कटेल टू ऑल सांगे दारबंदरा आनी केपें तालुकाज वेर इट कॅन बी अ सेंटर पॉयंट. स्पीकर सर म्हजी बस स्कीम ही बरे भशेन चालू केल्ली. आयडिया बिहायंड दीस was to see that the private people who earn a living under the bus scheme get permanent employment and bus routes खंय तरी घालपाक जाय त्यो घालतल्यो. कदंबाचे कॉस्ट ऑलमोस्ट 65-75 रुपीज जाता पर किलोमिटर आनी तांकां दिता 28 or 34 रुपीज.
सो इतले डिफरन्स आसूनय तांकां आज पासून जे स्कीम जी रेग्युलर करपा जाय आशिल्ली म्हाका दिसता तेणें करून घेवपाक जाय आनी खंय तरी बसी जर एक्स्ट्रा जाता ताका डायवर्ट करून जे रुटार बसी जाय ते घालपाक जाता बिकॉज इट अंडर यू सो ह्यो गोश्टी ह्यो करपाचे हेतू की ह्यो बसी प्रायवेट बसी घेवन तांकां सबस्टेन्शियल जे डिफरन्स जाता ते तुवें करून घेवपाक जाय आनी हांव रिक्वेस्ट करता मोविन बाबाक की तेणें ही हॅज सीन द वर्ल्ड वयता ते बस सिस्टम पास सिस्टम जो आसा हो क्रिएट करपाक जाय टिकेट मारपाची गरज ना ते पास सिस्टम करचो मॉडर्नायजेशन करचें आनी लोकांक ॲप करून बाबा ही बस खंयच्यान कितल्या टायमार पावतली हे सगळी गोश्टी ॲपार करतल्यो आनी इंटरनल हिंटरलँडाक बसी घालच्यो तांकां घेवन अशें रिक्वेस्ट करता आज हांव पळयता बस स्टँडाचे कदंबाचे बस स्टँड जे हांव उलयलां आमकांच न्ही बाकीचे कडेन बस स्टँडाचे ना बसी ना तेंचे कडेन 15 वर्सांचे बसी स्क्रॅप केल्ल्यो आज पासून न्यू बसी हाडूंक ना कितले दीस लागतले स्पीकर सर आतां PPP मॉडलाचे ते बसी आहा 100 रुपया किलोमिटर कितें ते 90 रुपीज किलोमिटर EV बसीस पण EV बसी सोडून दुसरे बसी टील EV चार्जिंग स्टेशन ऑल ओवर घालपाक कित्याक मडगांव एक बस स्टँडार EV चार्जिंग स्टेशन घातला पणजे कदंबान घालता पर्वरी घालता आसतले पण एवरीवेअर वी कॅनॉट अफोर्ड टू बट यू रिक्वायर टू ब्रिंग इन मोर बसीस वेर नॉर्मल IC इंजिन्स कॅन बी यूज स्पीकर सर आज एक रिक्वेस्ट आहा आमच्या गोंयांत पोल्युशन सेल म्हणजे जे पोल्युशन कंट्रोल म्हणजे टू गीव द सर्टिफिकेट्स पेट्रोल पंपाचेर तांकां रोखडेच दिवचे whoever applied for any petrol pump because there is the maximum time a vehicle goes for putting petrol or diesel whatever and it becomes convenient for them to go and check that pollution म्हाका दिसता खूब जाणांची एप्लिकेशन पेंडींग आहा मिनिस्टरा कडेन ते मातशें लूक पळोवन करून घेवचे कित्याक जशें आतां ते पेट्रोल पंपार फ्री टॉयलेट आसता फ्री वारें आसता हेजेरूय तुमी स्कीम ती घालून तांकां बेगिना बेगीन जे एप्लाय करता तांकां दिवचे स्पीकर सर आज आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स इज द थिंग ऑफ द डे आनी जे सिग्नल्स जे नॉन वर्किंग सिग्नल्स आहा ऑर जे सिस्टमा भितर एंटिसिपेटींग फर्दर ट्रॅफिक डायवर्जन हे सगळे म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान घालपाक जाय आनी ह्यो जे सिग्नलां घातल्या खूब कडेन बंद पडलेली आहा ताका by either taking a PPP model or any model, trying to integrate this system where today you can detect number plates, you can detect face recognition and बाकीचे खूबशे so he has to take it up. आज म्हाका अजूनय लक्ष ना की मिनिस्टर 3 वर्सां पयलीं 2 वर्सां पयलीं फाटल्या टायमार मिनिस्टर आशिल्लो ट्रान्सपोर्ट तेजो इशू आशिल्लो की ट्रेनिंग सेंटर फोण्या घालता हांगा घालता वेर्ना घालता अजूनय ट्रेनिंग सेंटरूय ना चालू जावना नायदर ते स्क्रॅपिंग जी सेंट्रल पॉलिसी आहा की गाडी स्क्रॅप करून तांकां सर्टिफिकेट घेवन तांकां मेळोन ते गेट अ न्यू व्हेकल घेता तेन्ना मातशें कमी टॅक्स पडटा तेय चालू करून आय डोंट नो वाय मिनिस्टर म्हणटाले कोणाक दिले फाल्यां चालू करता मातशें तेजें लक्ष घालचें सपोज दॅट पर्सन हू हॅज टेकन इज नॉट स्टार्टींग स्क्रॅप द टेंडर रिटेंडर इट अगेन आय नो देर आर vehicles are less for scrapping but I think we have to have that provision where natural scrapping जे जाता हे करपाक जाय स्पीकर सर आज आमी पळयता की रस्त्यार ट्युरिस्ट खूब येता पूण टॉयलेट एम्युनिटीज व्हडल्योश्यो आसना पेट्रोल पंपार बिकॉज ऑफ BPC, HPCL, IOC they make for the provision but I think as government we have to make more provisions and suppose there is land vacant I think it is high time that we make toilets on the roadsides for people to use it. स्पीकर सर आज म्हाका खबर आहा जे GLाचे ट्रॅक रजिस्टर जाल्ले ऑनरेबल CMन तांकां जो टॅक्स आसा रिफंड करता म्हणलेलो आज पासून तेजो रिफंड जावना स्पीकर सर लोक एप्लाय 2 मिनटां कितें आतांच चालू केलें मरे स्पीकर सर ज्यो टॅक्सीज जे रिफंड करपाचे 18,000 रुपया जे स्किमी स्पेशल स्कीम केल्ली एक्चुअली तांकां एग्जाम कर म्हणलेले पूण CMन सांगलें की तांकां भरू आनी मागीर हांव रिफंड करता ते मातशें लक्ष घालचें प्रोसिजर कितलो कॉम्प्लिकेटेड आहा भितरी तुमकां खबर आहा GL रजिस्टर्ड गाडयो खंयच्यो आहा मायनींग चालू ना गाडयो बंद आहा तुमी जर 50 रुपीज फायन मारता पर डे पासिंग करना जाल्यार सो हे सगळे गोश्टी तुवें लक्ष घालून सिम्प्लिफाय तांकां घे आतां गाडयो तर स्क्रॅप जावपाचे जाले 15 वर्सां जाले म्हणटलो ग्रीन टॅक्स बरो म्हणटलो डबल ग्रीन टॅक्स सेंट्राचे ग्रीन टॅक्स आनी स्टेटीचो ग्रीन टॅक्स आसा आय डोंट नो हाव यू कॅन चार्ज 2 टायम्स सो हेजेरूय मातशें लक्ष घालून CMन सांगलें की रिफंड करता पण अजुनूय तेजें जावना खूब जाण म्हजे कलीग टॅक्सी एपाचेर उलयले एक बरी गोश्ट जी गोंयान ओला उबर ना ओला उबर जेन्ना करता ओला इफ देर अ कंज्युमर pays 1,000 rupees 300 rupees is taken by the app aggregator or 400 rupees is taken by the app aggregator but गोंयान गोवा मायल चालू करून ऑनरेबल मिनिस्टरान तेंचे टॅक्सीवाल्याचे 1 रुपया व्हरना पूण तेंचे खंय तरी एक म्हाका दिसता तकलेन एक भाव आसा की गव्हर्मेंट तेंचो पयशे व्हरतलो हांव मातसो तेंकां एक्सप्लेन करपाक जाय की वॉट एवर द अर्निंग्स दे गेट डायरेक्टली वील कम टू देम एंड द पर्सन हू इज युजींग इज पेईंग फॉर द एग्रिगेटर आज तेंचे रेट डिस्पॅरिटी आसा ते पॉयंट टू पॉयंट सर्वीस मे बी तांकां चड पयशे मेळटा जाले आनी हे जे गोवा मायल्स इज पर किलोमिटर सो समवेर डावन द लायन सीट टुगेदर
रेट मातशें वाडयली जाल्यार कांय प्रॉब्लम ना, पूण पुट देम ऑन वन एप, whether it is Goa Miles or taking over Goa Miles and making the government app, but one app for all the taxis is required, Speaker sir. I came to know, a friend of mine called me that he came from Mopa Airport. Mopa Airport and Bahir Sallo, and he went to a hotel in South Goa. He was told to get down from that taxi and put in another taxi, and he was dropped in another taxi. It was a Goa Miles taxi type. 2,000 rupees सगळे घेतले थंय आनी ताका 1,000 रुपया दिलो. I mean, it's bringing a bad name. म्हाका तुवें पळोवपाक जाय, Speaker sir. These are the small things which bring bad names. I'm not saying everybody does it, but there are instances where I can bring and give it to you today itself. I can bring him here and tell you what he has done. Which taxi he climbed, he had to made, ताका देवयलो, दुसऱ्या टॅक्सीन बसयलो आनी ताका पावयलो. Speaker sir, ह्यो गोश्टी जावं नाका म्हूण हो ॲप जो आसा हो म्हाका दिसता खंय तरी सरकारान एकदां काबार करपाक जाय. रेट मातशी वाडोवपाक जाय, तांकां भावांक टॅक्सी भावांक जाय रेट वाडून त्या ॲपा भितर घालचे अशें रिक्वेस्ट करता. स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज ट्रान्सपोर्टाचें आनी कांय उलयनासतना हांव फक्त IDCचें उलयतां. आमकां अजुनूय म्हाका लक्षात ना, गणेश गांवकर IDCचो चेअरमॅन आशिल्लो आनी आमी हायकोर्टान एक जागो एक्वायर केल्लो ऑन बिहाफ ऑफ रिहेबिलिटेशन. हांव फाटीं गणेश बाबान तिका 2 बिल्डिंगां जालीं. I request to take तुझे आज सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्किमी खूब आहा. I've been speaking to all director to this to your IDC where municipality has paid them 8.5 crores. But we want that to be under the central government scheme or the state scheme. We are a ST populated taluka where we can make these gala systems and make entrepreneurship. मातशें हेजेर तुवें लक्ष घालून मातशें कंप्लीट करून दिवचें अशें रिक्वेस्ट करता. तशेंच आमचे जे काकोडा इंडस्ट्रियल स्टेटीन खुबशे काकोडा इंडस्ट्रियल स्टेटीन खुबश्यो फॅक्टरी बंद पडलेल्यो आहा. तेच चालू करून तांकां घेवन मातशें करपाचें चालू कर. आज अनएम्प्लॉयमेंट जाता म्हणटा थंय तितू भितर ते इतले जागे अलॉट केल्ले आसा पूण तितू भितर चालू ना. ते मातशें एक स्टडी करून तांकां करचें. स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांव उलयता तेन्ना रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट मिनिस्टरा कडेन तेणें सांगलें की स्कीम फॉर मेकिंग गोवन्स इन द म्हणजे गोंयकारांक गोंयचे इंडस्ट्रीन घेवपाक खंय तरी इंडस्ट्रियल स्कीम करची म्हूण. आनी म्हाका कितें रिप्लाय दिलो की तेणें सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें ते फूड टॅक्नॉलॉजी पाका ती व्हेरी सस्टेनेबल, इट इज स्पेसिफीक टू वन प्रोडक्ट वीच इज नॉट इनफ. यू हॅव टू मेक अ स्कीम वेर power department, water department come together, where they employ Goans, where they can get a rebate on their consumption. Ashe kelle alar we can do it. What you are giving today, central government has already told that they are giving stipend of 1 year salary up to 1 lakh rupees. So clubbing this scheme, if we can look into giving the benefit for Goans and Goan people, जे लोकांक इंडस्ट्रियल स्टेटीन काम करपाक मेळटा तेजेर लक्ष घालचें अशें म्हणटा. आज एक IDCन बरें काम करूं ना. इंडस्ट्री वाडपाक जाय हे सगळ्याचे इश्यू आसा. आतां दे हॅव चेंज, IDC हॅज चेंज. स्पीकर सर आयकता न्ही तूं? IDC हॅज चेंज टू वेअर हावस. जे लँड एक्वायर केले इंडस्ट्री करपाक ते आतां वेअर हावसिंग दिता. वेअर हावसिंग वॉज नेवर पार्ट ऑफ IDC. पयर हांवें सांगलां वेअर हावसिंग करून यू आर मेकिंग द रेट फॉर इंडस्ट्रियलिस्ट टू बाय अ लँड इन युअर इंडस्ट्रियल स्टेट वेर्ना. ही इज नॉट इकॉनॉमिकल बिकॉज वेअर हावसिंग इज अ टोटल डिफरंट बिझनेस. वेअर हावसिंग शेड बांदली आनी भाड्याक दिली. इंडस्ट्री इज इंडस्ट्री वेर यू बिल्ड इन एंड तांकां एक मेकॅनिझम दिता जे तुजे GST बाकीचे गोष्टी येता. हे वेअर हावसिंग करून तुमी कितें करतले? स्पीकर ओके यू हॅव डन बट लिमीट टू अ स्मॉल एरिया. यू कॅनॉट मेक एवरीथिंग एज वेअर हावसिंग. आज जे तूं प्रॉपर IDCन जेन्ना ऑक्शनाक येता वेअर हावसिंगाचेर ऑक्शनाक वयता. स्पीकर सर. स्पीकर सर हेजेर मातशें लक्ष घालून पडटलें. स्पीकर सर कित्याक इंडस्ट्रियल इस्टेट्स इज नॉट फॉर वेअर हावसिंग. Industrial states are for making industry. I don't know from where this warehousing business has come to give an industrial state. You may look into it, Speaker sir. Speaker sir, आज roads IDC भितर जे आसा मातशें लक्ष घालून मातशें बेगिना रिपेर करचे. ते बरे बॅड जाल्ले आसा. स्पीकर सर. IPB given projects in the past, whether there is accountability, whether these projects have started, I think you should give a white paper in this house when this house is there. All the IPB projects which have been passed for so many years, what is the outcome of it? Whether these projects, when emphasized, have given that much output as part of employment, what it is. I think as a minister, a senior colleague of mine, I'm asking you to place in this house a white paper to show that what has happened in the past in all these IPB projects, Speaker sir, because you are part of the industry. Speaker sir, scrapyard, हांवें फाटीं उरलेले, जरी तर वेअर हावसिंग करता स्क्रॅपयार्डूय करचे IDCचे नॉर्म चेंज करून, इल्लोसो जागो दिवचो सो दॅट कॅन बी रेग्युलेटेड. स्पीकर सर, आज स्टाफ इन IDC जे खुबशे म्हणजे खूब आमचे कुडचडे इंडस्ट्रियल स्टेटीन, काकोडा इंडस्ट्रियल स्टेटीन ते स्टाफ ना. I don't know why the IDC staff भरना or why they are not recruiting those staff, because to manage that it requires some staff. आणि तुम्ही वॉटर बिल जनरेट करता, उदक तुम्ही घेता आणि तुम्ही जनरेट करता, बाकीचे गोष्टी तुम्ही करता, स्ट्रीट लायटी ते मेंटेन ना. स्पीकर सर, हे सगळे गोष्टी मातशें म्हाका दिसता तुम्ही स्टाफ घेवंक पडटलो. स्पीकर सर. स्पीकर सर,
चड टायम उलयना एक पंचायतीचो लास्ट डिमांडाची उलयता की ग्रांट इन एड आय डोंट नो हांव सदांच नॉट दॅट ही नॉट ऑब्लायज बट आय थिंक यू मेक अ सिम्प्लिफायड स्कीम फॉर ग्रांट इन एड म्हाजे आय हॅव टू पंचायत वन इज अ मेजर पंचायत and one is a small पंचायत देन एन्युअल इनकम ऑफ दॅट पंचायत इज 3 lakh rupees. What can they do, Speaker sir? How can they make a budget for their development? So I think you have to make some provisions for these poor panchayats. आता कलंगूट बंगलांगूट त्या पंचायतीची ग्रांट नाका आनी कांयच नाका तांचे खूबशे CSR आसता ते यूज करता दे कॅन शोकेस लॉट ऑफ थिंग्स आमचे हितून 3 लाख इनकम एन्युअल इनकम कितें मेळटलें स्पीकर सर आनी तांकां वाडे ते भोंवता ग्रांट इन एड घेवपाक मातशें लक्ष घालचें हांव नगो तुजें आनी सीएमाचे आसा न्ही बरें सारकें मातशें ग्रांट इन एड दिवपाक सो मातशें दिवचें की तूं सदांच पयशे ना म्हणटा एवरी टायम आनी लास्ट मागीर बजेट काबार जाता सगल्यांक ऑर्डर दिता अशें जावपाक ना स्पीकर सर मातशें लक्ष घालचें आमचे बारीक पंचायतीन मातशें दिवचें कित्याक ग्रांट इन एड आसोडला पंचायत 3 लाख इनकम आसा स्पीकर सर आज दीन दयाल इन्फ्रास्ट्रक्चर स्कीम काडलेली मनोहरभाई पर्रीकरान ती 2 crores 3 crores पंचायतीन एक खंय तरी इनकम येवपाक आमी प्रयत्न केलो खूबसो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक आय डोंट नो यू हॅव टू फायंड अ मेकॅनिझम बिकॉज द स्कीम वीच इज द बॉडी हू वील मेक दॅट बिकॉज एज पंचायत department you cannot make bigger infrastructure projects. So find out a way to help this panchayat to make these infrastructure projects. Both my panchayats have not utilized this grant. Some panchayats have utilized this grant by using various means of agencies. Maybe they have used RDA, they have used somebody else. But find a simpler ways of making them use this Deen Dayal infrastructure grant which is there at the behalf up to 3, 4, 5 crores rupees, Speaker sir. Speaker sir, आज एक इशू हांवें रेज केला हांवें तुका पत्र बरयल्लें की जे रेग्युलेशन एक्टा अंडर आमच्या पंचायतीचे जे लायसन्स फी कलेक्ट केल्ले आनी तांकां दिवपाचे आशिल्ले परतून डेप्युटी कलेक्टर हॅज कलेक्टेड ऑन देअर बिहाफ तांकां हावज नंबर दिले आज पासून म्हणजे पंचायतीक ते पयशे येवना स्पीकर सर प्रोविजन केल्ले आसा बजेटान पंचायतीक हांवें म्हाका दिसता डायरेक्टर बरयल्ले आसा तुकाय बरयल्ले आसा आसोडल्या पंचायत शेडले पंचायतीचे पयशे ऑलमोस्ट कितलेच म्हाका दिसता कितलेच लाख तांकां जाय ते पयशे ते मातशे दिवपाचे प्रक्रिया कर आय वॉन्ट एन एश्युरन्स टुडे फ्रॉम यू दॅट विदिन दीस मंथ दे वील गेट पेड फॉर वॉट एवर इज कलेक्टेड बाय द गव्हर्मेंट इट कॅनॉट बी बिकॉज यू आर नॉट गिविंग देम ग्रांट इन एड नायदर यू आर नॉट गिविंग देम मनी वॉट यू आर कलेक्टेड ऑन देअर बिहाफ सो हेजेर मातशें तुवें लक्ष घालचें स्पीकर सर लास्ट 7th पे म्हाका दिसता आतां 8th पे जावपाचो आहा तुजे पंचायतीचे स्टाफ थोड्या 7th पेयाक रडटा आय डोंट नो वॉट इज द रिजन सो ताका प्रोविजन कशें करप म्हाका दिसता तुवें करपाक पडटलें एज अ पंचायत मिनिस्टर 7th पे जावन गव्हर्मेंट स्टाफाक 8th पे जावपाक येतलो फुडल्या आनी एका वर्सान आनी ते अजूनय 7th पे मागता सो एज अ सिनियर कलीग आय रिक्वेस्ट यू टू लूक इन टू दीस वॉट एवर आस्क्ड and there are many other things which I'll come and meet you personally and I know that you have intentions of doing good things but somehow down the line maybe things are not going the way you want to do but you will have to force your way because ultimately it is you who has to perform as a minister and give accountability to your departments and that is why I request you to see that whatever I ask for there should be somewhat फुडल्या बजेटान आनी फुडल्या असेंब्ली म्हाका उतरां उलोवं आनी आय शूड कॉन्ग्रेच्युलेट यू फॉर कंप्लिटींग ऑल दीस प्रोजेक्ट थँक्यू स्पीकर सर Honorable Member Mr. Praveen Arlekar. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 31, Panchayat. GI funds. गेली 2 वर्सां जाली. Speaker sir, आमकां पेडण्यान पंचायतीक कांयच GI funds मेळोंक ना. ते मातशे ऑनरेबल मिनिस्टरान नोट करून दवरचे आनी आमकां बऱ्यान बरो फंड्स ह्या फावटी दिवचो अशेंच जे पंचायतीक जे फंड्स दितात आनी जे कामां आसतात GI फंडाची सिंगल वर्क ते 10 लाखाचे पासून पर्यंत आसता म्हाका दिसता खंय तरी एक्सटेंड जावन एटलिस्ट 25 lakhs पासून ती कामां वाडोवन दिवपाची तेजी 10 लाखाचे आहा ते 25 लाख करपाचे तशेंच गार्बेज फंड्स एन्युअल गार्बेज फंड्स वर्साक 1.5 लाख रुपया ते पंचायतीक दिता ते कलेक्ट करपाक ते गव्हर्मेंटान खंय तरी 3 म्हयने जाले आतां ते म्हाका खंय तरी दिसता स्टॉप केल्ले आसा ताका लागून ते पंचायतीक बर्डन जाता कित्याक पंचायती कडेन कांयच फंड्स ना ताका लागून ते खंय तरी रिलीज करचे पयशे आनी कित्याक सॅलरी दिवपाक तांकां खूब प्रॉब्लम जाता ताका लागून हे मातशे जाता तितले फास्ट करून घेवचे कित्याक ना म्हटल्यार 3 म्हयने जाले
तशेंच हांव सांगता सोदता कितें मोपा एअरपोर्ट जे माडा म्हणून ऑथॉरिटी आसा म्हाजो डिमांड कितें आहलो जे आयज लोकल पंचायत आहा पळय तांकां खंयसरूच तेंच्यांनी कॉन्फिडन्सान घेवंक ना ज्यो सरावंडींग आहा त्यो आमच्यो 5 पंचायती लागता ज्यो मोपा एअरपोर्टाक ते परसवाड्या उगवे कासारवाडणे वारखंड आनी चांदेल तांकां खंय तरी रिप्रेझेंटेटीव करपाचें कित्याक जेन्ना पळय म्हाडाची मिटींग जाता तेन्ना एटेंड करपाक आसता तो आमचो पंचायतीचो सेक्रेटरी हांव एकूच सांगूंक सोदता जेन्ना विलेजीचे कितें प्रॉब्लम्स आसता तेन्ना चड आमच्या सेक्रेटरीक खबर आसता काय आमच्या पंचायतीक खबर आसता ताका लागून म्हाका दिसता खंयसर तरी ही खंय तरी सारकें ना हे ताका लागून म्हाका दिसता खंय तरी हे आमच्या मेंबर आनी तशेंच पंचायतीक एटलिस्ट सरपंचाक आनी ताका जॉयन करून घेवपाची खूब गरज आहा कित्याक जे पळय कितें प्रॉब्लम्स आमच्या गांवांत घडटा ते फकत सरपंचाक आनी मेंबरांकूच खबर आसता ताका लागून ह्या आमच्या मेंबरांक आनी हांकां जॉयन करून घेवपाचें कित्याक जेन्ना ती मिटींग जाता तेन्ना ते मिटिंगेक कितें आमच्या गांवचें कितें हें आहा डिफिकल्टी आहा ते कितें सांगूंकूच पावना कित्याक सेक्रेटरीक हें कितें खबरच आसना गांवांत कितें आसता प्रॉब्लम ते ताका लागून म्हाका दिसता एज फास्ट हे आमच्या सरपंचाक आनी सेक्रेटरी आमच्या सरपंचाक आनी डेप्युटी सरपंचाक हांकां जॉयन करून खंय तरी घेवपाचें जाता इतलें फास्ट आनी कित्याक जे पळय फंड्स येतात आयज आमच्या मोपा सारके गांवांत मोपा एअरपोर्टार आतां खुबशे आतां बिल्डिंगे जातल्यो आतां लोक चिंत्ताले कितें एअरपोर्टूच जातलो म्हणून आतां थिंगासर कन्स्ट्रक्शन खूब चालू आसा आनी थिंगासर हॉटेलांय जातलीं हेज्या फुडें पूण ते आमच्या पंचायतीक खंय तरी फंड्स येवंक जाय कित्याक आमच्यो पंचायती आहा त्यो सारक्यो वीक त्या पंचायती कडेन आनी फंड्सूच ना ताका लागून जो पळय हें आहा ते माडाक हे वयता फंड्स तो फंड्स आमच्या पंचायतीक येवपाची खूब गरज आहा तेन्नाच आमच्या गांवांनी डिवेलप जातले जेन्ना हो फंड्स येतलो तेन्ना आतां हे व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगे येतल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो हॉटेलां येतलीं जाल्यार आमच्या विलेजीक कांयच तेचो फायदो जावचो ना ताका लागून जाता इतले बेगीन हे माडा आहा ते एका हे जॉयन करपाची खूब गरज आहा आमच्या पंचायतीक तशेंच मागीर GMR हे पंचायतीक लेटर बरयता कितें तुमी बुश कटींग करपाचें म्हणून जेन्ना बुश कटींग करता तेन्ना फंड्स जाय तांकां पडटा जाल्यार बुश कटींग करता जाल्यार फंड्स ना जाल्यार ते खंयचेय हे करतले ताका लागून म्हाका दिसता जेन्ना माडाक आमच्या हे पंचायतीक जॉयन करून आनी जेन्ना फंड्स आमकां येत पंचायतीक जाल्यार आमकां खूब बरें जातलें कितें डिवेलपूय करपाक तशेंच आयज आमच्या हितून बर्ड हिटींग जाता कित्याक सगळ्यांक खबर आहा कित्याक जेन्ना एअरपोर्ट आसता तेन्ना एअरपोर्ट सायडीक ते आमचे बर्ड्स आसूंक जायना ताका लागून म्हाका दिसता खंय तरी हे एअरपोर्टाच्या हेणी ऑथॉरिटी घेवन जे पळय सरावंडींग गांव आसा ती डिवेलप म्हणजे क्लीन दवरपाची गरज आहा जेन्ना ती गोरवां मरता आनी कितें जाता तेन्ना बर्ड्स येता ती ताका लागून ही जे बर्ड्स आनी येतात ताका लागून खंय हो इन्सिडंट घडचो न्हू हेज्या फुडें जेन्ना आयज एअरपोर्ट आसा एअरपोर्टार ती प्लेनां हें जाता तेन्ना ते बर्ड्स आसूंक जायना ताका लागून सद्या ते फायर क्रॅकर हे करतात आनी ते आवाजान ते बर्ड्स वयता ताका लागून क्लिननेस दवरपाची खूब गरज आहा आनी ही ऑथॉरिटी म्हाका दिसता एअरपोर्टाक जी पळय आतां म्हाडा आहा पळय ते पंचायतीक समज आमच्या घेत जाल्यार आमचें बऱ्यान बरें हे डिवेलप जावंक शकता डिजास्टर मॅनेजमेंट जे म्हाका एकूच सांगूंक जाय मिनिस्टराक जे पळय आयज आमच्या पंचायती कडेन जेन्ना पळय झाडां पडटा तेन्ना फोन मारता आमच्या फायर ब्रिगेड ती येता झाड कट करता आनी वयतात ते बाकीचे खाणे बिने देयासरूच आसता ताका लेबल लावचो पडटा ते उखलिना फायर ब्रिगेड ताका लागून पंचायती कडेन कितें तरी फंड्स आसचो आनी तो रिलीज करचो तांकां कित्याक तेंच्या कडेन कांयच पेमेंट आसना कित्याक ज्यो पंचायती आमच्यो आहा पळय तांकां कांयच इनकम ना ताका लागून खंय तरी आमकां हेजेर सपोर्ट दिवचो मिनिस्टरान इतलेंच सांगता थँक्यू Honorable member, Dr. Chandrakant Chite. स्पीकर सर आज जो हांव उबो रावल्लो आसा तेजे आजचे डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी ऑपोज द कट मोशन
सगळ्यात पयलीं स्पीकर सर हांव आमच्या मंत्र्याचे खरेंच आभार मानता की तांणी आमकां अंडर दीन दयाल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट स्कीम आमच्या मुळगांव ह्या गांवांत सर्वे नंबर 183/0 जो आमचो ग्रावंड आसलो तो ग्रावंड बांदच्या खातीर आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर इम्प्रुवमेंट करच्या खातीर 3 कोटी दिल्ले आसात. ते काम आतांच थोड्या दिसान सुरू जातलें. थँक्यू म्हणटा सर. हांव आमचे सगळ्यात पयलीं पंचायत डिमांडाचेर उलयतना म्हजो मतदारसंघात 50% रुरल एरिया 50% सिटी सो म्हजे 5 पंचायती आसात आनी आमचे जे पंचायती आसात तांकां स्वताचो इन्कम असो कांयच व्हडलोसो ना. खास करून मंत्र्याक खबर आसा, मंत्र्याक आमची जी कॉन्स्टिट्युएन्सी वेल वर्स आसा त्यामुळे तांकां स्पेसिफिकली नांवूय घेवन सांगपाचें लागना खंयचे पंचायतींनी कमी आसा. हो जो 15 फायनान्स कमिशनाचो जो ग्रांट येता सेंट्रल ग्रांट स्टेटीक येता आनी स्टेटी कडल्यान पंचायतीक वता. जेन्ना पंचायतीक वता तेन्ना हो 2 डिविजनां वता, टायट ग्रांट आनी अनटायट ग्रांट आसता. आनी हो जो टायट ग्रांट आसता तो अरावंड 60% आसता आनी अनटायट ग्रांट आसता तो 40% आसा. हो टायट ग्रांट जो यूज करतात तो बेजिकली मेंटेनन्स ऑफ ओपन डिफिकेशन फ्री, सप्लाय ऑफ म्हणजे ड्रिंकींग वॉटर, रेन वॉटर हाचे. आनी अनटायट ग्रांट आसता तो पंचायतीच्या जे प्रोजेक्टाक घेवपा जाता. आतां जो म्हाका रिपोर्ट गावला इकॉनॉमीक सर्वे 23-24च्यान, आतां 15 फायनान्स कमिशन म्हणजे 2021 to 25-26. आमकां 2021 जो सेंट्रला कडल्यान ग्रांट घाल्लो तो 37.5 crores गावल्लो फॉर टायट ग्रांट. आनी मागीर जर पळयशीत 21-22, 22-23 जाल्यार हो 16.5. म्हजी मिनिस्टर आमचो सिनियर आसा ताचे सेंटराकय खूब बरें आसा. हो सेंट्रल फंड कित्याक कमी जालो तो फायंड आवट करचो ताच्या डिपार्टमेंटान आनी तांणी हो सेंट्रल फंड वाडोवंक जाय. कित्याक हो जर सेंट्रल फंड मेळना जाल्यार आमकां परत तुमकां स्टेटीक परत पंचायतीक दिवपाक हे जातलो. सेम वे अनटायट ग्रांट सुद्दां तसोच 2021 37.5 crores आनी मागीर जो जालो तो 11 crores जालो. सो टोटल ग्रांट जो आमी रिसीव केला तो लास्ट 3 वर्सांत 130 crores. पण पंचायतींक विलेज पंचायतींक हेज ऑन 31 मार्च 8 कोटी गावला अंडर टायट ग्रांट्स आनी 11 कोटी गावला अंडर अनटायट ग्रांट. हे तुमच्या इकॉनॉमीक सर्वेन दिला. मिनिस्टराक म्हजी रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टराक, हो 130 crores जो ग्रांट गावला आनी जर सकयल गेला जाल्यार फक्त 19 कोटी गेला तो पंचायतीक वाडोवपाचो. ते कित्याक तरी पेपर वर्का खातीर रावल्लो आसतलो, कोणी काय पर्पजली दवरूंक ना. कित्याक हांव पयलींच सांगलां तशें आमचे पंचायतींक फंड हो काय नसताच. सो त्यामुळे खुबशे प्रोजेक्ट तेंचे ह्या फंडाचेर आसता. सो त्या खातीर हो फंड जो आसा तो खूब इम्पॉर्टंट आसा. दुसरो प्रॉब्लेम म्हाका दिसता म्हाजे खुबशे कलीग उलयले पंचायतीच्या स्टाफा बद्दल 7th पे कमिशन ताचो जो इशू आसा तो सॉर्ट आउट करचे. पंचायती हे मेन असतात, त्याचे जे स्टाफ सगळे सेंट्रल गव्हर्मेंट स्टेट गव्हर्मेंट स्कीम लोकां पर्यंत पावयतात, सगळीं कामां करतात. सो तांच्यांनी खुश जावपाची गरज आसा. सगळ्यांत जो व्हडलो इम्पॉर्टंट आमचो प्रॉब्लेम आयचो आसा तो ट्रान्सपोर्टाचो. स्पीकर सर, ट्रान्सपोर्ट हो आमच्या रुरल एरियेक खूब इम्पॉर्टंट आसा. आमचे गांवांतले लोक कितकेशेच लोक कदंबा बशीची वाट पळयत आसता आनी अशें जेन्ना कदंबा बशीचे वाट पळयता आमी चॅरमॅनाक फोन करता, मिनिस्टराक फोन करता. आमकां लास्ट 3 वर्सां आमी ह्या असेंब्ली हावजान आयकता की 150 बशी येतले म्हणून सांगता. नवे बशी येतले आमकां तुमी उत्तर दितात आनी आमी घरा वचून सांगतात जर पंचायती आयले बशी आयले, मंत्र्यान सांगले आमकां बशी दिले. ते लोक आमी हे रोज आमी उतरां दितात. स्पीकर सर, आमची रिक्वेस्ट आसा, आमी रोज लोकांक कॅटा करूं शकनात. तुमचे ते 100 बशी नवे ते इलेक्ट्रिकल व्हेकल खंय येतले ते पयलीं पळयात. 50 बशी म्हाका दिसता आयल्या आनी ते तुमी इंटरस्टेट घातल्यात. आज कशें आसात आमच्या जे साद्या लोकांक, आज कशें आसा ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट हे कॉमन मनशाचें डिपार्टमेंट. हांव 4 दीस पयलीं 8 दीस पयलीं हावजान तेच उलयलां, आमी काय कदंबा बशीन भोंवनात, आमचे भुरगेय भोंवनात म्हणून. पण असे कितलेशेच लोक आसात ते जॉबाक फक्त कदंबा बशीचेरच वतात. आज आमचे मुळगांवचे भुरगे जर बिचोले शाळेन वतले जाल्यार ताका एका भुरग्याक पेरंटाक ते म्हाका दिसता धाकट्या व्हॅनींनी बी वता 2-2.5 हजार दिवचे पडटा म्हयन्याक. डिस्टन्स आसा फक्त 4 किलोमिटर. आनी केन्ना केन्ना तेंचे दंपारचे फोन येता आज कदंबा बस येवकूच ना. एक दीस कदंबा बस येता जाल्यार 4 दीस येना. म्हजी सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा, तुम्ही ती माझी बस म्हणा किंवा कदंबा बस म्हणा, आय डोंट नो तुमचे कितें कॅल्क्युलेशन आसा ते. म्हजी रिक्वेस्ट आसा मुख्यमंत्र्याक, प्लीज फॉर गॉड सेक ते बशी हाडात. फुडल्या परत असेंब्लीक परत हो इशू जावपाक जायना. तुम्ही ग्राउंड लेवलार वचान पळयात, ऑफिसान बसून पळोवंक नाका कितलो इशू आसा तो कदंबा बशीचो. तुमचे ते 100 बशी खंय अडकले ते सांगात.
म्हाका दिसता तुमच्या त्या बशींक पेट्रोल ना काय चार्ज जावंक ना दिसता ते खंयच्यान तरी सुटोवंक ना ते पावपाक जाय बेगीन. दुसरो म्हणटा तो आमचो बिचोले बस स्टँडाचो. तुमकां सगळ्यांक इशू खबर आसा. हांव थँक म्हणटा मंत्र्याकय म्हणटा की 20 कोटी बजेट अलॉट केल्ली आसा. आतां हो म्हजो जो बस स्टँड आसा हांव जेन्ना आमदार जालो त्या दिसा डिमॉलिश करून काम सुरू जालां. 2.5 वर्सांत व्हडलेशें कांय काम दिसना. सद्याची जर स्पेस पळयला न्ही हांव दुसरे फावटी आमदार जातलो तेन्ना सोंपतलो काय म्हाका डावटफूल आसा. सर्वे जर करशात जाल्यार म्हाका दिसता तुमी म्हणटाले हे GSIDC काम करता. आय जस्ट वॉन्ट टू नो स्पिकर सर, म्हजो एक डिमांड आसा. तुमचे डिपार्टमेंट कितलो इंट्रस्ट घालता ह्या बस स्टँडान. सादो पुट्टी मारपाक तो 2 म्हयने. तिका म्हणटा कित्याक तूं ते पुट्टी हे भिंतीचेर पुट्टी मारूंक ना 2 म्हयने ना डिसिजन मेळोंक ना. द डिसिजन कोणी दिवपाचें? ट्रान्सपोर्ट तुमच्या RTO तुज्या डिपार्टमेंटान दिवचें काय GSIDCन? सो प्लीज रिक्वेस्ट आसा. हांवें इशू इतले कित्याक उलयता तर साद्या मनशाचे आज बिचोली बस स्टँड हो इंटरस्टेट बस स्टँड. थंय जर वचत जाल्यार बसूय दवरीन सारकी दिसना. म्हणजे थंय जर तूं त्या बस स्टँडार गेलो मजा असलो आमदार गेलो जाल्यार डिप्रेसींग जाता. त्या दिसा डिप्रेशनान वचपाचो आनी घरा येवन ओग्गी बसपाचो. सो आय प्रिफर नॉट टू गो ऑन दॅट सायड. सो त्या बस स्टँडार प्लीज कितें तरी करा. लोकां खातीर आसा. आज 3 वर्सां लोक भिजता दिसत. ह्या बस स्टँडार इंटरस्टेट असल्यामुळे बाकीच्या शहरांक वता तो सांखळे वता आमच्या गांवांनी वता. GSIDC कडे गेल्यार ते कॉन्ट्रॅक्टराचो इशू सांगता. कोणी तरी एकट्यान अकाउंटेबिलिटी घेवन ते काम करा पूण तो बस स्टँड एकदां सुरू करात तुमी. स्पीकर सर, दुसरो जो एक म्हजो इशू आसा आमच्या बिचोलेम इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा. आतां ही इंडस्ट्रियल इस्टेट रावंड अबाउट 1986 सुरू जाल्ली आसा आनी ह्या इंडस्ट्रीच्या भोवती अरावंड 2500 घरां आसात. आणि ही जी घरां आसात ती जागा इंडस्ट्रियल झोन म्हणून लागलेली आसात. आणि हो जो रस्तो आसा हेंच्या घरांकडे वचपाक इंडस्ट्री टू त्या घरा कडेन तो 10 मीटर आसा. आता हो जेन्ना घर बांदपाक वता ताका TCP परमिशन दिना सेईंग दॅट तुजें घर हे इंडस्ट्रियल झोनान आसा. आणि तो जर ते घर इंडस्ट्री कन्वर्ट केलो जाल्यार परमिशन दिना. कित्याक तर हे तुजो रस्तो आसा तो 10 मीटर आसा. म्हणजे ताका घरय ना आनी ताका इंडस्ट्री ना. तो लास्ट बाबडो 86च्यान पोल्युशन घेवन बस आसा. थंय तांकां त्या लोकलांक जॉब दिल्यार जॉबूय जायना. आणि वर्स्ट पार्ट इट वॉज हे जर इंडस्ट्रीच्या भोवती जर घरां आसत तेंच्यांनी खंयचेय जर दुकानां बी कितें हॉटेल सादेशे घातल्यार ते सगळे ट्रेड लायसन परमिशन बी घेतात. पण ह्यांच्या इंडस्ट्रीन अशे कितलेशेच इंडस्ट्रीचे बेकार आसात थंय आतां गोदाम कशे जाले आसा आनी थंय इल्लिगल कॅन्टीन आसा. हाचेर मातसो तुमच्या इंडस्ट्री डिपार्टमेंटान लक्ष घाला. हे बारीक बारीक प्रॉब्लेम आसा बट दीस एफेक्ट हे खूब इम्पॉर्टंट असतात प्रॉब्लेम. सो म्हाका खबर आसा मिनिस्टर हे सगळें घेतलो. म्हज्या मतदारसंघार मिनिस्टराक हांव केन्नाच कितें मागना कित्याक तो मागच्या पयलींच दिता. म्हाका दीनदयाल फंड बी ताणें असोच दिलो कित्याक ताका सगळी खबर आसा. दुसरो जो एक इशू आसा IDCचे जे रस्ते आसात न्ही चेअरमॅन स्पीकर सर ते मातशे मेंटेन करात. आमचे हातूंतले इंडस्ट्रींतले खूब इम्पॉर्टंट आसात. आमच्याकडे न्ही स्पीकर सर हाल्लीच बिचोली बायपास सुरू केला. आमचे मयाचे ऑनरेबल MLA प्रेमेंदानूय काडलेलो आसा. हो बायपास इनॉग्रेट केला 6 जुनाक आनी तेन्नाच्यान इतले ॲक्सिडंट जाता. म्हजें इतलेंच म्हणणें आसा इतले ॲक्सिडंट जातात. तुमचे ऑफिसर पेपर वाचतात सगळे जाण वाचतात. तुम्ही स्वता म्हणून थिंगा वचून इन्स्पेक्शन करून वॉट इज द कॉज कित्याक फायना. म्हाका दिसता अरावंड 9 ते 11 ॲक्सिडंट जाल्ले आसात दोनूय जंक्शनाचे वाळशेचे आनी दावटेन वाठाडेवळचे. आमदारान कित्याक पॉयंट आउट करूं जाय आनी थंय लोक ॲक्सिडंट जातकीर लोक जमतले आनी आमदारान करूं जाय. ते आमदारच करतलो. आमदाराक पावर आसूं जाय न्ही. ऑफिसर कित्याक करिनात. दे शूड फायंड आउट द कॉज न्ही. बाबा तिंगा सिग्नल करूंक जाय. खंयचोच ऑफिसर म्हाका दिसता इन्स्पेक्ट करूंक ना. मिनिस्टरान नोट डावन करूं जाय कित्याक खंयचोच ऑफिसर म्हज्या कडेन उलोवंक ना. ऑनरेबल MLA प्रेमेंदा कडेन उलोवंक ना. आमकां दोगांयकूय लागता तो. म्हणजे कांय पडलेलेच ना. आमी रस्तो बांदलो दिलो पब्लिकेक. ॲक्सिडंट जाय मारा कितें पडला. अरे ऑफिसरांनी म्हणून कितें तरी अकाउंटेबिलिटी घेवपाक जाय. सिग्नलां कोण घालतलो. ही काळाची गोष्ट आसा. मागीर लोकांक कशें दिसता वी आर इनसेन्सिटीव अशें दिसता. सेन्सिटिव्हिटी आसपाक जाय न्ही. सो त्या खातीर मिनिस्टरान त्या रस्त्याचेर पळोवन सिग्नलां घालपाची ते कशें आमी जाता ते प्रयत्न करूया. आय डोंट थिंक हांव अशें म्हणना की लोक आमचे सगळे करेक्ट. लोकांनी कंट्रोल करपाचे आपले स्पिडी पण आमच्या कडल्यान जाता तितले प्रयत्न करूया. वी कॅन से आमी हे केल्लें आसा जेन्ना आमच्या नोटिसीक आयिल्लें आसा. स्पीकर सर आणि एकूच हांव जे सांगता लास्ट जो पॉयंट आसा तो जे आमच्या पंचायतीन थोडे
अमेंडमेंट ऑफ गोवा पंचायत राज एक्टान करूं जाय. म्हणजे थोडे अमेंडमेंट कितें आसता आतां आमचे प्रोविजन डिलींग वीथ रिपेर ऑफ हावस, परमिशन डिलींग वीथ परमिशन फॉर रिपेर ऑफ हावस एंड इट्स रिवोकेशन, dealing with NOC for electricity and water connection, transfer of house tax, bifurcation of हाच्या खातीर थोडे अमेंडमेंट पंचायत राजान हे करपाची एक गरज आसा. स्पीकर सर, चडश्यो हांव गोश्टी म्हाका दिसता बाकीच्यांनी उलयल्ले आसा, तर आय डोंट वॉन्ट टू रिपीट, बट स्पेसिफीक क्वेश्चन जे आसले ते 2-4 हांव काडलेले आसा. हांव जाणा आमचो मंत्री डेफिनेटली हे करतलो, हे सगळे आमचे सजेशन्स एग्री करतलो. थँक्यू. देव बरें करूं. Honorable Member Shri Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grant moved today. I'd like to speak on demand number 13, 19, 31. Speaker, sir, demand number 19, Industrial Trade and Commerce. Industries म्हणून सदांच म्हजो इश्यू सदांच येता आनी सदांच येतलो तो, कित्याक मारगांव इंडस्ट्रियल स्टेटाचो हो इश्यू येता कित्याक, हो इश्यू येता कित्याक ही इंडस्ट्रियल स्टेट आहा ती थिंगा रेजिडेन्शियल एरियान आहा. ती इंडस्ट्रियल एरिया स्टेटांकूच घरां आहाय, सायडीनी हजारांनी लोक रावता आनी थिंगा इंडस्ट्रीज आहाय तितल्यो पोल्युटींग इंडस्ट्रीज. फाटले फावटी हांवें जायत फावटी मेन्शन केल्लो आहा गोवा कार्बन फॅक्टरीचे, जावं सियात कॅनिंग कंपनी, रेडीमिक्स कॉन्क्रीट, ह्यो फॅक्टरी थिंगा जायते पोल्युशन थिंगा जाता. आतां फाटींच ही केस गोवा कार्बनाची एनजीटींग पावल्या. एनजीटींग इन्स्ट्रक्ट केला गव्हर्मेंटाक जॉयंट कमिटी करपा आनी इन्वेस्टिगेट करपा पोल्युशनाचें. आनी 3 गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, चीफ सेक्रेटरी, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट, फॉरेस्ट एंड क्लायमेट चेंज हेंचे रिप्रेझेंटेटीव आसपा जाय. आनी हे फाटींच हे कमिटीन थिंग इन्स्पेक्शन केलां आनी जे कितें तेमकां कन्सेंट दिल्ले आहात ते फुलफील केले ना जाल्यार तांकां पनिशमेंट कितें करतलो म्हणून. सो हांव समजता की आमी पयले हे इश्यू हाडले आहाय पूण तेजें कांय एक्शन जायना जालें. म्हाका दिसता एटलिस्ट एनजीटी आतां एक्शन घेता म्हूण तेजे भाशेन सियात कॅनिंग कंपनी आहा थिंग जायते फावटी आमी ऑडिट रिपोर्ट पासून मागल्यार सगळें बरे भाशेन दितात, सगळें सारकें चलता. पूण न्हंयत हेतू गटारां, नालांक, शेतांक सगळें तेंगे वेस्ट वयतात आनी घाण मारतात, उदक काळी जाता, इतली वास मारता थिंगा तांकां कल्टिवेशन पासून करपाक मेळना. स्पीकर सर, आतां इतली प्रॉब्लम आहली, आतां आनी एक प्रॉब्लम जाता. थिंगा एक नवीन डिस्टिलरी आहली, ही धाकटी चलताली. आतां ताका आनी एक्सटेंड करपाक, तेजें प्रोडक्शन इनक्रीज करपाक ताका कन्स्ट्रक्शनाक परमिशन दिल्लें. स्पीकर सर, ही नवीन डिस्टिलरी आहा ही फाटीं डिसेंबर 2021 ताका उज पेटलेलो आनी उज पेटोवन थिंगा लोकांक लॉस जाल्लें. एक नवीन डिस्टिलरी सायडीनू तीं घरां आहाय 10 to 15 मिटर्स, तेजे रायट सायडीन, लेफ्ट सायडीन जावं बॅक सायडीन जावं तीं घरां आहाय. जेन्ना एक पाटी थिंग उज पेटोवन इतली डॅमेज जाल्या थिंगा ती उज पालोवपाक एटलिस्ट 5 ब्रिगेड्स जाल्ली आनी तो कंट्रोलान हाडपाक जाय तो टायम गेलो. आतां हीच डिस्टिलरी ताका एक्सपान्शन दिलां. आतां आज लोक थिंगा तेंचे भिरांत येयल्ली आहा. आतां थिंगा डिस्टन्स आतां तो फकत थिंगा एक्सटेंशन दिलें आनी एक 10-15 मिटर उरलां. सो एक्सटेंशन एक्चुअल परमिशन दिलें जाल्यार थिंगा आनी उज पेटोवन जायती डॅमेज जावपाक शकता. हांव मागता, भितर डिमांड करता, हें एक्सटेंशन थिंगा दिवचें न्हू, तांकां जाय जाल्यार आनी खंय शिफ्ट करचें, कित्याक सायडीन सगळीं घरां आहाय. बिकॉज तेजे भाशेन थिंगा सदांच इश्यू येता स्क्रॅप यार्डांचो. स्क्रॅप यार्ड्स दिल्लीं आहाय थिंगा, पूण स्क्रॅप यार्ड्स कितें जालें, स्क्रॅप जे घालतात भितर शेडीकूय न्हय, ते शेडी भायर पावलें, रस्त्यार पावलें, ते आख्या सेटबॅकां पावलें. सो हांव डिमांड करतां, हे सायडीन जे एक्स्ट्रा स्क्रॅप भायर सेटबॅकां कावर्ड केलें ना तें जाता तितलें बेगीन काडचें म्हण, कित्याक थिंगा डेंग्यू केसीस चालू जायता आहाय. आनी थिंगा ऑफिशियली चोवपाक गेल्यार तुका थोड्यो मेळटली, पूण अनऑफिशियली जायते आहाय, कित्याक थिंगा ते लेबर रावताय, ते ऑफिस दाखोवपा वचनाय. जेन्ना एक केस डेंग्यू ते लेबरान जाली, ते लेबरान ते गांवांत धाडटाय, ती नोटीस जायनाय थिंगा. सो हांव मागता ह्यो जे स्क्रॅप भायर आहा जातली 15 दिसां भितर एक काडपाक जाय. कित्याक थिंगा लोक घोडे घोडे थिंगा एज्युटेशन करता, घोडे घोडे थिंगा इन्स्पेक्शन करता, हेल्थाकूय नोटीस धाडटा, हेल्थानी तांकां जायते पाटी डिस्कनेक्शना पासून नोटीस धाडपाक केल्ले, पूण थिंगा एक्शन जायना.
हांव मागतां ते डेंगी केसीस आनी वाडचे न्हू म्हणून हें स्क्रॅप जे इंडस्ट्रियल स्टेटान भितर आहात शेल्डी भायर आहा तें सगळें काडचें म्हणून. स्पीकर सर, स्क्रॅप यार्ड्स आनी हें सगळें आसलेलें आतां शेडी थोड्यो आतां ट्रान्सफर कोण MRF जाले. आतां एटलिस्ट 3 तरी MRF पळय फाटीं आनी एक इनॉग्रेशन जालें. सगळें पंचायताचें वेट गार्बेज हाडटा आनी हिंगा ट्रिटमेंट करता. सो आतां स्क्रॅप यार्ड्स MRF सगळें थिंगा जातले सायडीन रेजिडेन्शियल ही आतां भिरांत येयल्या. ही जात आनीक MRF थिंगा घालची न्हू म्हणून हांव मागतां. स्पीकर सर, हे इंडस्ट्रियल स्टेटान जायते पाटी मेन्शन केल्लें हिंगा हेल्थ फेसिलिटीज नाय म्हणून आनी हांवें डिमांडूय केल्लो. थिंगा एक शेड आहा म्हणून A13 ती हांवें हेल्था लेटर केल्ली. हेल्थान काडून एक GIDC मॅनेजींग डायरेक्टराक एक लेटर केल्ली. थिंगा हेल्थ वेलनस सेंटर घाल म्हणून 24 जानेवारी 2004. त्या लेटराचेर तुमी डिसिजन घेयलें तुमी आमकां हेल्था ही शेड दिताय म्हणून. सो ती दिताय म्हणून फील्ड मॅनेजरान म्हारगाय इंडस्ट्रियल स्टेटान एग्जिक्युटीव इंजिनियर PWD एक लेटर बरयली ते रेंट फिक्सेशन आनी ती सर्टिफिकेट दिवची म्हणून. PWD इंजिनियर येवन गेले, इन्स्पेक्शन जालें, सगळें केलें आनी तेमी फी रेंट तेजें फिक्स केलें आनी ही सर्टिफिकेट दितो जाल्यार IDCन तांकां तेंची फीज दिवपा जाय 18,212. ही फी दिली जाल्यार ते सर्टिफिकेट दितले आनी तेजे मुखार आमगे प्रोसेस जातलो. आयज पासून ती फी GIDCन दिली ना. सो ही दिवची म्हणून मागता आनी ती आमची रेंट सर्टिफिकेट घेवची आनी आमचे तो मुखार प्रोसेस करपाक मेळटलो. तेजे भायर स्पीकर सर, आमची इंडस्ट्रियल स्टेटान रोड आहा पाड जाल्ले पूण त्या रोडाचें टेंडर जालो. टेंडर 6 मार्च जाल्लो पूण आयज पासून तेजें काम स्टार्ट जालें ना. थोडे पोर्टफोलियो भरून दिल्यात तुमी. हांव जाणा जातलें हें काम स्टार्ट जातलें पूण तेजे गटाराचें आजून कांय टेंडर ओपन करपाचें कांयच जालें ना. हे गटाराक लागून ह्यो डेंग्यू केसीसूय वाडटात. गटर ओपन करपाक आख्खे इंडस्ट्रियल स्टेटान गटरूय ओपन करपाक टेंडर काडचें म्हणून मागता. ते भाशेन थिंगा लायटीचेय प्रॉब्लम आहा. स्ट्रीट लायटीचें मेंटेनन्सूय जावचें म्हणून मागता. स्पीकर सर, जायते फावटी डिस्कशन जालें एम्प्लॉयमेंटाचें आनी एम्प्लॉयमेंट आमच्या गोंयांत सामकें वर्स आहा आनी जायते जे इंडस्ट्रीज आहाय ते सगळे भायल्यांक येता म्हणून जाणा. हालीं काल डिमांडाचेर उलयता आसतना विजयान एक डिस्कस केल्लें म्हणलें ज्यो इंडस्ट्रीज आहाय त्यो भायल्या मॅनेजरांक हाडटाय. मॅनेजर काडटा, भायले लोकां हाडटा थिंगा वर्कर्सांक. तितलें न्हू स्पीकर सर, कांय इंडस्ट्रीज आहाय मॅनेजर बायला, वर्कर्स बायला हाडटाय पूण थिंगा थोडे गोंयकार ऑफिसर्स आसताय. हे गोंयकार ऑफिसरां कडेन हे सगळे भायल वर्कर्सां येवन तांकां ट्रेनींग कोण दिता? गोंयकार ऑफिसर दिता. जेन्ना हे सगळे वर्कर्सांक ट्रेनींग मेळ्ळें म्हणटरी जो गोंयचो ऑफिसर आहा ताका तेजे कंप्लेन घालून ताका हॅरेसमेंट करून तो भायर पडटा. सो हिंग सगळो गोंयच्या कोण एम्प्लॉय तांचो फायदो काडटा, लास्टाक तांकां कांयच मेळना. स्पीकर सर, हांवें एक LUQ घातलो ते 01C एम्प्लॉयमेंटाचेर ते 80% जॉब टू बी रिजर्व फॉर गोवन्स इन प्रायवेट सेक्टर. हेजेर म्हाका दिसता गव्हर्मेंट कांय सिरियस ना पूण जे आन्सरूय म्हाका दिलाय ते सारकें दिवंक ना अशें. तेजेर एक आन्सर म्हाका मेळ्ळा तो हेजे एम्प्लॉयमेंटाचे कितें नोटिफायड हेजे जॉब्सांचे ट्रू एम्प्लॉयमेंट फकत 750 जॉब्स इन लास्ट 5 years फ्रॉम 2020 to 3rd July 2004 749 ह्यो ट्रू एम्प्लॉयमेंट जाले. ते घोडे हेज्या प्रायवेट कंपनीन जॉब दिले आसले पूण ट्रू एम्प्लॉयमेंटा हो रिकॉर्ड ना. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 31 पंचायत. सदांच हांव उलयलां जी पंचायत आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आहाय चिंचणी पंचायत, आसोळा पंचायत, त्यो धाकट्यो आहाय त्यो अपग्रेड जावपा जाय, त्यो न्यू पंचायत जावपा जाय आनी ह्यो फायल मुखार आहाय. चिंचणी पंचायत फायनान्सा लागून उरलो आहा, सगळो प्रोसेस जाल्लो आहा. तेजे भाशेन आसोळाय पंचायताचो प्रोसेस जाल्लो आहा, हेजें काम जावपा जाय, स्टार्ट जावपा जाय. तेजे भाशेन स्पीकर सर, सांजे दी आरेलाची पंचायत न्यू पंचायतींक येवपाक जाय. थिंगा तेंचो प्लॉट आहा, फाटीं तेंचो एक प्लॅन केल्लो जायते वर्सां पयलीं पूण तो आतां परतो रिवायज करपाक जाय. तो रिवायज करपाक एक म्हाका कोण कन्सल्टंट एपॉयंट करून दिवचो म्हणून वता. स्पीकर सर,
ऑर्डर सेक्रेटरीचे उलयलाय जायते सेक्रेटरी ट्रान्सफर जायना. Member Mache, extend. The motion is that the duration of the House be extended by 2 hours. Those in favor say aye. Aye. Speaker, sir. The ayes have it. The motion is adopted. The duration of the House is extended by 2 hours. Honorable member, you may speak. स्पीकर सर, ट्रान्सफर सेक्रेटरीचे जायते सेक्रेटरीज आहा 5 वर्सां 7 वर्सां 8 वर्सां आनी हे सेक्रेटरी डॉमिनेट करता थिंगा. फाटल्या काय आमी उलयल्ले तेंचे एक्शनाय घेत म्हणलें पूण आजून हे 3 वर्सां मिनिमम मॅक्झिमम 3 वर्सां तांकां ट्रान्सफर करपाक जाय. लास्ट टायम पासून आमी एक सेक्रेटरी आमचे कॉन्स्टिट्युशन काडलो कित्याक तेजी केस जायता कुत्तोरींग गेलो कुत्तोरींग काडलो पत्तो आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन हाडलो ताका पत्तो. सो हांव मागता तसले सेक्रेटरी जेजी कंप्लेन आहाय तांकां दवरचें न्हू म्हणून तेंची एन्क्वायरी जावची. स्पीकर सर, पंचायत ऑडिट जाता आनी पंचायत ऑडिट जाता आसतना सगळे पंचायतो तेजे सगळे डॉक्युमेंट घेता बॉक्सांनी भरतात आनी रिक्षा घेता आनी एक मारगांव एक सेंटर तेंचो ऑफिसर येता थिंग वयताय. सो हिंगा जायते पण पॉसिबिलिटी आहा हे डॉक्युमेंट सांडपाचे आनी कोणें चोरी जावपाचे आनी जेन्ना थिंगा डॉक्युमेंट एक पडटा तेंगे ना जाल्यार पत्त्या वचून हाडपा पडटा. हांव मागता जे ऑडिट ऑफिसर जाता तेमी पंचायतां वचून हें ऑडिट करचें म्हणून कित्याक थिंगा डॉक्युमेंट आसा जाल्यार थिंगा सांडपाची थिंगा प्रॉब्लम आसपा ना कितें डॉक्युमेंट सांडपाक. स्पीकर सर, एक ग्रांट्स जे येता ते मॅचींग ग्रांट गार्बेज ग्रांट ह्या पंचायतां टायमार पावलो न्ही. हांव एक फकत चिंचणी पंचायता एक एग्जाम्पल दिता तुका. मॅचींग ग्रांट 2023-24 कांयच येयलो ना. लास्ट येयलो तो 22-23 4,25,000. गार्बेज ग्रांट 23-24 कांयच ना. येयलो तो 21-22 60,000. स्पीकर सर, आतां पंचायतान 2 कॅटेगरी आहाय. एक पुअर पंचायता एक रीच पंचायता. जो इनकम 10 lakhs वयर आहा तो रीच पंचायतां पडटा, बिलो आहा तांकां पुअर पंचायतां पडटा. स्पीकर सर, असली पंचायत आहाय आमचे चिंचणी पंचायतां ज्यो रीच पंचायतां म्हणटा तांकां स्टाफ सॅलरी गव्हर्मेंट दिना. सो चिंचणी पंचायतांत 3 क्लर्क एक पिवन आहा तांकां टोटल एक्सपेंडिचर जाता 16,43,700 वर्सां. सगळो तेमी भरपा पडटा. पूण पंचायत रीच आहाय त्यो कोस्टल लायन आनी थिंग आहाय तांकां फंड नाका पूण ह्यो पंचायतांक फंड जायो. सो हांव मागता कितें हो स्लॅब दवरला 10 lakhs बिलो आहाय तो पुअर आनी हो स्लॅब वाडोवचो वो एटलिस्ट 50 lakhs करचो. जो 50 lakhs सकयल आहाय तो पुअर कन्सिडर कित्याक ह्यो पंचायतां ह्यो स्टाफ सॅलरी गव्हर्मेंटान दिवपाक जाय. स्पीकर सर, GIA फंड तांकां येयलो 21-22 6,20,000. तेजो 14 फायनान्स ग्रांट्स येयलो तो 99,35,000. सो तितलो 35,76,000 तांचो एमावंट हो एमावंट आजून युटिलायज जालो ना कित्याक ते अपलोडींग आनी युटिलायजेशन फंड कितें हें एक्सटेंड करपा जाय. कोवीड टायमाचेर तांकां लोडींग अपलोडींग तें जालो ना. सो हांव मागता हो फंड तांकां यूज करपाक दिवचो म्हणून. स्पीकर सर, एडिशनल फंड दिवचो तांकां पंचायत डिजास्टर मॅनेजमेंटाक लागून. तेजे भाशेन स्पीकर सर, आमचे BDO ऑफिसांक फकत 3 इंजिनियर आहाय. आतां ते इंजिनियर तांकां काम सुबेज इन्स्पेक्शन करपा जाय, इलिगल कन्स्ट्रक्शन इन्स्पेक्शन करपा जाय आनी ह्यो तेजे प्रपोजल येताय तेजेय तांकां प्रोसेस करपा जाय. सो हांव मागता हे इंजिनियर वाडोवचे म्हणून. स्पीकर सर, हे 3rd स्टेट फायनान्शियल कमिशन ही आजून टेबल केलो ना. फर्स्ट फायनान्शियल कमिशन मेड 26 रिकमेंडेशन केल्ली, ऑफ which 15 recommendations are accepted, 9 recommendations are rejected and 2 are partially accepted. Speaker sir, in the second case of second state finance commission, separate committee was constituted by the government to look into the recommendation of the second state finance commission. हे म्हाका आन्सर दिला तो. 2 committees comprising of group of ministers were constituted to examine the recommendation of the State Finance Commission. First on 15/7/2010 and second on 19 February 2013.
Till date, the committee did not place its report before the state legislature as to which of the recommendation has been accepted or which of them has been rejected. This is a serious, and hence it will be the fate of the recommendation. What will be the fate of the recommendation of the Third Finance Commission? I demand that this report should have been tabled in this House during this session so that sufficient time to accept or reject the recommendation. Speaker, sir, demand number 13, transporta उलयता आसतना बसींचे जायत प्रॉब्लम आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी. कित्याक बसीचो पयलो प्रायवेट बसी जाल्यो चड त्यो आतां चड नाय आनी चड आहाय त्यो लिमिटेड आहाय आनी त्यो जाल्यार तांकां रूट दिल्लो आहा थिंगा कितल्यो ट्रीप त्यो जायनाय. त्यो तेमकां पीक टायम तांकां कितें रिकावर जाता त्यो जाताय फुडें त्यो दुसरे ट्रिपी तांकां कांयच रिकावर लॉसां पडटा त्यो जायनाय. तो आतां हिंग सफर जाताय ते आमचे स्टुडंट्स. जे स्टुडंट आतां आमच्या चिंचणी थिंगा हायर सेकंडरी आहा प्लस हाय स्कूल्स आहाय तांकां बस धरतो जाल्यार तांकां बस मेळटा जाल्यार आतां बेतूल बस उणी जाल्यार तांकां थिंगसून चलोन सेंट सबस्टेशन जंक्शनाक येवपा पडटा चलत आनी जे कुंकळ्ळी बस येताय ती धरून वचपा पडटा. सो म्हाका हिंगा एटलिस्ट नाजाल्यार तांकां एक धाकटी बस दिवची म्हणून स्कुलांनी. आनी तशेंच आमचे सांजे DRL जे आमचे दोन मिनट सांजे DRL पासून आमचे इंटरनल बसीस न्हय. थिंगा हायर सेकंडरी कॉलेजी वचपाची पण मारगांव येताय नावेली येताय केपें पारोडा ते सायडीन येताय. सो तांकां रावतले सवकांक नाजाल्यार पाद्री भाटां येवपा पडटा नाजाल्यार आमचे पुळा मोड येवपा पडटा बस घेवपाक चलत. हांव मागता ज्यो बसो आमचे आख्यासून केपें रोडा वयताय थोड्यो बस ते टायमींगसून भितरल्यानसून आमचे पावर हावजाक वचून नेसायसून भितरल्यान काडली जाल्यार तांकां एडवांटेज आसतली. सो हांव मागता हे अरेंजमेंट थोडे करची म्हणून. स्पिकर सर, तशेंच आमचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा. आतां आमचे बस येताय त्यो बस स्टँडाक वचून भितर वयताय आनी थिंगा जे बसीन येताय ते चडशे हॉस्पिटलां वचपा येताय. पेशंट हाडून तेंगे फॅमिली येता आनी थिंगसून तांकां सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांतल्यान चलोन वचपा पडटा आनी येता आसतना कांयच ना चलोन येवपा पडटा. सो हांव मागता एक थिंगा एक शटल कितें दवरची थिंगा कोण वचपा बसीन थिंगा वचपा आनी तांकां मातशें हेल्प करचें म्हणून. स्पिकर सर, इंटरस्टेट बस स्टँड एट पेंजीम आहा ते बस स्टँड आहा ते हिंगा पाटो कडेन ते थिंगा पॅसेंजरांक जायते कास्तीक पडटा स्पेशली ड्युरींग मान्सून. ते मॅनेजेबल ना. आतां आमचे कॅपिटल सिटी आनी आमचे ट्युरिस्ट जाता ते सगळे येतात हे बरें दिसना ते असले बस स्टँड. पण हांवें आयकलां ती कितें ओपन स्पेस आहा बिलो अट्टल सेतूचेर थिंग शिफ्ट कोता म्हाका दिसना थिंगा स्पेस आहा म्हणून. तेजे भाशेन स्पिकर सर आमची KTC बस स्टँड आहा तेजे स्टेट बरी ना. इट इज हाय टायम दॅट an integrated interstate bus stand and local bus stand terminal be built at this site. जाल्यार ते मल्टी लेयर पासून करपा जाता कन्स्ट्रक्शन. स्पिकर सर, एक GMC बांबोली कडेन थिंगा ट्रॅफिक रेग्युलेट करपाक जाय. गोवा मेडिकल कॉलेज आहा ते सायडीन गोवा डेंटली कॉलेज आहा थिंगा शंबरांनी लोक थिंगा देंवता बसीन येता. ज्यो बसो पेंजीम सावन येताय का मारगांव सावन वास्को सावन चडशे पॅसेंजर थिंगाच देंवताय आनी त्यो बस मागीर एमटी वयताय ऑलमोस्ट. आनी तेज भाशेन स्पिकर सर जंक्शना कडेन त्या जंक्शनांतल्यान दोनापावल वयताय सांताक्रूज वयताय इंटरनल रूट पणजे वयताय. तेज भाशेन स्टुडंट स्टाफ ऑफ गोवा युनिवर्सिटी NIO म्युनिसिपल स्टाफ आनी जायते विजिटर त्या जंक्शनांतल्यान पास जाताय. कुजिरा स्कूल कॉम्प्लेक्स आहा थिंगा हायर सेकंड्रीजूय आहाय थिंगा आनी जायतीं प्रायवेट व्हेकल्सूय हायर्ड व्हेकल्सूय येताय थिंगा. आनी OPD टायमाचेर आनी विजिटींग आवर्साचेर जेन्ना भितर GMC पार्किंग ना तेन्ना सगळे रस्त्याचेर आसताय. सो हांव मागता हिंगा ट्रॅफीक मॅनेजमेंट जावपाक जाय म्हाका 24 hours. जरी तर हें जायना हे ट्रॅफिका भितर जॅम जाता तेन्ना थोडी एम्बुलन्सां थिंगाच वचता ते टायमार भितर पावना ते पेशंटांकूय तांकां ते ट्रसां पडपाक शकताय. तेजे भाशेन इमर्जन्सी सर्वीस आसता ऑक्सिजन गॅस सप्लाय तेय भितर पावपाक जाय. स्पिकर सर, आनी उलयता आसतना रोड एक्सिडेंट जाताय. रोड एक्सिडेंट मॅक्झिमम आतां जायताय ऑलरेडी डिस्कशन केलां. म्हगे LQ रिप्लाया प्रमाणे कंपन्सेशन इज पेड फॉर लास्ट 5 years फॉर अरावंड 250 cases.
Sanction amount आहा तो 2 लाख under Goa State Compensation to Road Accident Victim 2023. Speaker sir, वो amount चड less आहा. वो amount 5 लाख तरी करपा जाय. Speaker sir, तेज भाशेन कोण accident मोत्ताय तांकां मेळटाय. Take scheme, a central government scheme that is run by district collector that extend the benefit to also those who are injured during but survived in the accident. Speaker sir, असली हे स्कीमी आमच्या गव्हर्मेंटान जे एक्सिडेंट सर्वायव जाताय तांकां कितें जाल्यार मेळपाक जाय ही करची म्हणून मागता. स्पीकर सर, थँक्यू. Honorable Member Shri Rajesh Pal Desai. Speaker sir, I support demands listed for today and oppose cut motion. Speaker sir, हांव डिमांड नंबर 13, 19 and 31 हाचेर उलोवपाक उबो आसा. स्पीकर सर, मेन सांगपाचें म्हणजे हांव आमच्या मिनिस्टराक पयलीं कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण आमच्या मिनिस्टरान जे IDCन आमचे जे इंडस्ट्रियल स्टेट आहा जी खोल्ले तितून आमच्या मंत्र्यान बरें काम करून आमकां दिल्लें आसा. तेका लागून आयज खुबशे भुरगे आमचे खोल्ले इंडस्ट्रियल एरियेन खुबशे भुरगे आमचे कामाक लागलेले आसा. तेज्या बद्दल हांव तेजें अभिनंदन करतां आनी आमच्या चॅरमॅनाचें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, कारण ज्या जाग्यार आमकां इतलीं वर्सां इंडस्ट्रियल स्टेटीन जे खोल्ले केन्नाच रोड सारके नासलेले, ते रोड आमकां करून दिले, बाकीची लायटीची सुविधा आमकां करून दिली. आयज कोणाक तरी थंय एक बाबा थोड्यो फॅक्टरी घेवन आपूण कितें बिझनस घालपाचो हे तेंच्या मनान आसा. आनी आमचे गांवचे भुरगे खुबशे कामाकय लागलेले आहा. त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमच्या सगळ्यांच्यानी पयली इंडस्ट्रियल स्टेट म्हणजे ही खोल्ले जे म्हाज्या मतदारसंघान आहा. स्पीकर सर, थंय जवळ जवळ 105 हें आसा म्हणजे कंपनीज आहा. 105 इंडस्ट्रियल स्टेटीन कंपनीज आहा. स्पीकर सर, तितून भितर फक्त 94 आतां म्हणून त्यो आमच्या मंत्र्यान आनी चॅरमॅनान म्हणून त्यो चालू केल्या इतल्यो, आनी एक 11 सुमार बंद आसा. 11 बंद आसा. स्पीकर सर, ह्यो ज्यो बंद आसा त्यो जर परत जर चालू केले जाल्यार कमीत कमी आनी एक 100 सुमार भुरगे थंय कामाक वयतले, जेणे करून तांकां बरो पेमेंटूय मेळटलो. आनी आमचे कडेन तसले भुरगे आसा, कारण आमी हितून सुद्दां ITI केल्ले भुरगे आमच्या मोंटफोर्ट ITI कॉलेजीन सुद्दां तेंच्यांनी भरपूर काम करून तांकां बरो एक्सपिरियन्स आहा, आनी तेच भुरगे मागीर थंयसर कंपनीन जॉयन जाता. ते आमचे कडेन तशें रिक्वायरमेंट स्पीकर सर आसा. फक्त मंत्र्यान मातशें लक्ष घालपाची गरज आहा, कारण त्यो 11 ज्यो बंद आसा युनीट हे जर चालू जर करीत जाल्यार मिनिमम, हांव मॅक्सिमम तुमकां सांगना, मॅक्सिमम 200 वचूं शकता, मिनिमम 100 तरी भुरगे थंय काम करूं शकता. स्पीकर सर, आतां हांव ट्रान्सपोर्टाचेर येता. स्पीकर सर, GM पोस्ट हो वॅकंट आसा KTCन. स्पीकर सर, जो कोण रिटायर जाल्लो त्याच मनशाक परत दवरला. स्पीकर सर, हें अशें जावपाक जायना. हांवें चॅरमॅनाकूय सांगलां, हांव कित्याक लागून उलयता स्पीकर सर, कोणाक तरी दुसऱ्याक पोस्ट मेळोंक जावो. आमच्या गोंयांत भरपूर लोक आसा बरे शिकलेले, हो पोस्ट जो वॅकंट आहा हो पोस्ट दुसऱ्याक दिवंक जावो. त्यात तो रिटायर जावन परत ताका दुगलून बाकीच्यांनी कितें करपाचें स्पीकर सर. सो हें मातशें मिनिस्टरान आनी आमच्या चॅरमॅनान सुद्दां हेजेर लक्ष घालपाची खूब गरज आहा. स्पीकर सर, बस, माझी बस म्हणटा बाकीचे कसले, आतां एक अलेक्ट्रा कंपनी हैदराबादची. स्पीकर सर, ही EV बशीचो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो 150 बशीचो. स्पीकर सर, 150 बशीचो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो, पण आमकां आनी हो 3 वर्सां पयलीं कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो. स्पीकर सर, फक्त बशी मेळ्ळ्यार आमकां जस्ट 54 आमकां बशी मेळ्ळ्या. स्पीकर सर, आमचो बॅलन्स उरलो 96 बशी. स्पीकर सर, हांव विचारूंक सोदतां की ह्यो बशी आमकां केन्ना पर्यंत मेळोंक शकता, कारण आयज जर बशी आमच्या करमळेन तुमी जर पळयतलो जाल्यार स्कुलाची भुरगीं सकाळीं एक प्रायवेट बस आसताली जी 7:30 ती बस आतां 3 म्हयने जाले बंद आहा. एवरी डे त्या लोकांक आनी आमच्या भुरग्यांक जे स्कुलाक कॉलेजीक वयता तांकां त्रास जाता. स्पीकर सर, सगळ्यांत कडेन गाडयो आसना म्हणून ते बशी चडशे लोक आमचे बशी यूज करता. आमची भाजयो ज्यो लोकल भाजी बी विकता ही सगळी पणजे हाडून भाजी विकता. स्पीकर सर, आयज तेंची भाजी कशीच खपना, आनी आमी शेतकऱ्यांक लागून वारयां लाय म्हणटा आनी तांकां आमी खूब मदत करता. आमचो मुख्यमंत्री खूब मदत करता, आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर मदत करता. पण हितून कितें जाता स्पीकर सर, तेंची भाजी पणजे हाडटलो जाल्यार तांकां साधन सुविधा मेळना. स्पीकर सर, थंयसरल्यान जर पणजे जर रिक्षा जर करून येयलो जाल्यार तांकां
400 रुपया 300 रुपया अशें पडटा. स्पिकर सर भाजी विकून कितले पयशे मेळटले ते तेजेरूच पोट भरता. सो तेजेर आमकां जाता तितले बशी ह्यो कमी पडटा पळय ह्यो तुमी घेवपाक जाय स्पिकर सर. आनी आमकां कारांबोली म्हणटा पळय तो आमचो सारको बरो सुंदर गांव थंय आमकां एक बस आमकां दिवपाक जाय स्पिकर सर. त्याच बरोबर आमच्या आखाडा गांवांत जे सांतिस्तेवच्यान आखाडा बस वयता ती आमकां 4 दीस जाले 5 दीस जाले भुरगीं स्कुलाक टायमार पावना, कॉलेजीक टायमार सकाळची आसता परत दनपारची येता. ती बस तर आसत ना. हांव एमडीक फोन करतां, चॅरमॅनाक फोन करतां, मिनिस्टराक आमी चडशे फोन करना कित्याक मिनिस्टर बिजी आसत म्हणून आमी मुद्दम जावन चॅरमॅनाक फोन करता. चॅरमॅन प्रत्येक टायमाक फोन रिसीव करता, घेता आनी सांगता, पण बाकीचे कांयच जायना. स्पिकर सर त्याच बरोबर स्पिकर सर आमची गवनाळे आमी लास्ट टायमी आमी रेज केल्लो हो पॉयंट. गवनाळे आमची जी गवनाळे कित्याक स्पेशल थंय काय कसली बसय ना आनी कसली सुविधा ना, कारण रेल्वे ट्रॅक लागता, मदीं आमकां धांवजे म्हणून कोण ते टॅक्सिकारूय येवपाक, कारण अर्दे वर थंय गेट पडली जाल्यार ह्या सायडीच्यान उरता परत थंय 20 मिनटां उरता म्हणून कोण टॅक्सिकार येवपाक पळयना. सो थंय एक आमकां बस जाय सारकी टायम टू टायम स्पिकर सर, कारण थंय आमचे गवनाळे म्हणटा तो बरो गांव, थंयसर ही कसलीच फॅसिलिटी ना. म्हणून आमकां एक गवनाळेन एक स्पेशल, कारण भुरगीं चडशीं स्कुलाक वयता, परत जाणटी आमचे सिनियर सिटीजन येता वयता म्हणून आमकां एक खूब गरजेची आहा. ह्यो आमचे 3 बशीचो अरेंजमेंट जर जालो, जे ईवी आमकां दिया, आमचो बरो व्हडलो रस्तो आसा आमचो, आतां दोतोरान सांगलेलें की आमचो की ल्हान रोड म्हणून, आमचो ल्हान रोड आमचो बरो रोड आहा, पण आमकां कसल्योय बशी दिया, पण बऱ्यो दिया आनी नीव दिया आनी आमकां ते एक आमचें करा स्पिकर सर. त्याच बरोबर आतां हांव मेन मुद्दो म्हजो हांव पंचायतीचेर येता. स्पिकर सर म्हाज्या मतदारसंघान 7 पंचायती आहा. स्पिकर सर हो GI फंड्स म्हणटा पळय तो तांकां टायम टू टायम पावना. मातशें हेजेर मंत्र्यान मातशें लक्ष घालपाची गरज आहा. आनी त्याच बरोबर GI तुमी ऑडिट करा. GI फंड्स बाबा येयलो हो कितले तेंपान तुमी 6 म्हयन्यांनी ऑडिट करा, किंवा तुमचें ऑडिट जर केल्लें जर आसा प्रत्येक पंचायतीची जाल्यार मातशें दाखया. कारण हांव तुमकां एक कित्याक लागून हें नजरे काडून दाखयता स्पिकर सर. आमच्या एक पंचायत आहा खोर्ले, ह्या 7 पंचायतींतल्यान आमची एक खोर्ले धुळापे म्हणटा पळय थंय एक आमची पंचायत आहा. स्पिकर सर थंय आयज अशें चल्लेलें आसा, सरपंच म्हण, डेप्युटी सरपंच म्हण आनी पंच गोरख केरकर म्हणून सांग, हे तिनी जे पळय आसा 3 आनी 4थो एकटे आसा, हे जे पळय आसा हे फक्त चोरपाक उठलेले आहा. स्पिकर सर हांव तुमकां विथ प्रूफ दाखयतां. काल हांवें बाबूश मनसुरात मिनिस्टरा कडेन उलयलो, कारण आयज तुमकां काडपाक रावलो स्पिकर सर फक्त हो गार्बेज. आमी पंचायत डोर टू डोर वचोन पंचायत कलेक्शन करता. पंचायत कलेक्शन करता तांकां बरी एक सुविधा दिवंक जाय म्हण. आमी आयज स्वच्छ भारत म्हणटा, बाकीचे सगळे म्हणटा. मोदीजी सामको आमचो प्रायम मिनिस्टर स्ट्रीक आसा, कारण उदकान कचरो उडोवंक नाका, आनी आमचो मुख्यमंत्री स्ट्रीक आहा, तुमी स्ट्रीक आहा की आमी कचरो उदकान उडोवचे ना म्हणून. परत परत व्हरोन हो कचरो व्हरोन एक कॉन्ट्रॅक्टर आसलेलो स्पिकर सर, एक कॉन्ट्रॅक्टर आसलेलो, त्या कॉन्ट्रॅक्टराक कितलेशेच लाख पयशे दिवपाक पडले. हे पयर काडला जुनाच्या पयलीं म्हाका सगळें लिस्ट हाडला, एप्रील पर्यंत ताका तेंच्यांनी पयशे दिले. तुमचो सेक्रेटरी पंचायतीचो हो दिवाकर सालेलकर म्हणून, ह्या दिवाकर सालेलकर म्हणटा पळय हेणी तेंचे कडेन सरपंचान, डेप्युटी सरपंचान आनी पंच गोरख केरकर आनी बाकीचो पंच आहा तितून, त्या पंचान बाकीचे 4 पंच तितून गितून ना, ह्या पंचांनी तेजे कडल्यान डिमांड केलो आनी जे तेज्यात ते गोरख केरकार म्हणटा त्या पंचाच्या हॉटेलार कामाक आसलेले भुरगे हो कचरो काडला कोणी कॉन्ट्रॅक्टरान, तो कमिशन तो म्हणटा आपल्याक 4-4 लाख रुपया दी. हे पळय एवरी मंथ 4-4 लाख रुपया आपले स्वताच्या हँडर. तुमचो मास्टर रोल आहा, आयजूय हाडल्यान दाखोवपाक तुमकां विथ पेपर हांव टेबल करतलो तुमकां आतां. हे मास्टर रोल आनी तेणी एक्सेप्ट केला. स्पिकर सर BDOक आपयला, BDOन आपली टीम घेवन येयला, सेक्रेटरीक आपयला, तेणी एक्सेप्ट केला. हां हे बाबा चॅक काडला आनी तेणी आपले मनीस जे हॉटेलान काम करता तांकां. स्पिकर सर हेजेर तुमी कितें एक्शन घेतले ते म्हाका सारकें मेन मुद्दो आसा. तो एक्शन कितें घेतले ते. आयज जर आमच्या एकूच पंचायतीन जर खोर्लेन जर वचत सगळ्या हळशीक जाल्ली आसा, कारण ते कोणाक आयकना, कारण सगळे अंधाधुंदी चल्लेल्या. स्पिकर सर आनी एक तुमकां दाखयता, हांव टेबल करतलो तुमकां. प्लस स्पिकर सर हितून एक व्हडलो एकटो इनवॉल्वमेंट आसा. हेजें नांव आसा स्पिकर सर हांव तुका सांगता अमितेश शिरवयकर म्हणून. हो एक पंचाचो मिस्टर म्हणजे घोव तेजो. म्हाका सांग तेका एलावड आसता पंचायतीन भितर इनवॉल्व जावपाक अशें? आतां बायल जर पंच जाले जाल्यार हे सगळे घोव येता आनी पंचायतीन बसता डिलींग करपाक. हें कितें चल्लां स्पिकर सर?
हे तुमी खंय नाल्यार खंय तरी थांबोवंक जाय, स्ट्रीक वॉर्निंग दिवंक जाय, कारण तो येता पंचायतीन बसता आनी तोय गव्हर्मेंट ऑफिसर. ताका म्हाका दिसता कितले फाटी सस्पेंडूय केला पयलीं. आयज म्हाका मुख्यमंत्र्या कडल्यान आनी मुख्यमंत्र्याचे टिमीन आहा तो स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या अंडर तो काम करता. आयज मुख्यमंत्र्यान तेजेर कारवाई करपाची सारकी सक्त गरज आहा. कारण ह्याच मनशान जो काल हांवें बोवाळ मारला म्हणून गार्बेजीक लागून थंय कचरो सामको साठोवन उदकान घातलेलो, काल खंयच्यान तरी हो बोवाळ जाला म्हणून हांवें म्हजी टिमूय दवरलेली तांकां नोट करपाक पळोवपाक. तेणी काल ही गाडी भरून धाडल्या आनी मिक्स वेट आनी ड्राय. स्पीकर सर, वेट आनी ड्राय हो सेपरेट आसूंक जाय. तांकां इतलेंय खबर ना थंय गेल्या उपरांत स्लीप मेळटा कितलो वेट येयला आनी कितलो ड्राय येयला, हे तेंचे कडेन कांय प्रूफ ना. आयज पर्यंत गाडी खाली केली ना, कारण हे पळय हे चोरांचें. आनी हो अमितेश शिरवयकर म्हणटा पळय हो तांकां फोन मारून सांगता, धीरज म्हणून तो ऑफिसर आहा ताका सालिगांव प्लांटाचेर, की ही गाडी घे म्हणून. स्पीकर सर, एनी इनवॉल्वमेंट जावपाचो ह्या कामाक कितें चल्लां स्पीकर सर? हे खरोखरच हे सारकें बरें चल्लेलें ना. हितून व्हडलो सारको झोल जाल्लो आसा. सेक्रेटरी आहा पळय तेकाय सस्पेंड करपाची गरज, कारण हेंची सगळ्यांची मिली भगत चलता. हे कितें 4 लाख एवरी म्हयने, हे कितें स्पीकर सर? आनी ते स्वताच्या रायटिंगेन बरयता आपल्या भुरग्यांची नांवां. फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील अशी बरयता आनी अशे गव्हर्मेंट लोकांचे पयशे, पब्लिकेचे पयशे. कितें चल्लां? आनी प्रूफ आहा आमचे कडेन सगळो. आमी बेश्टे उलयना. कितले EHN नंबर दिल्या विदावट पेपर. हांव म्हणटा तुमी कित्याक तांकां डिस्कॉलिफाय करना? डिस्कॉलिफाय करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, एक मिनीट. डिस्कॉलिफाय करपाची गरज आहा. आमी आमच्या पंचायत डायरेक्टराक सुद्दां सांगलेलें आहा. कंप्लेंट तेजी लोकांनी दिल्ली आसा. तुमी शांत बसल्या. केन्ना म्हण करतले स्पीकर सर? केन्ना जावपाचें? मागीर फुडले टर्म येवन मागीर आनी फुडें कितें जावपाचें? तुमी एक्शन घेया. वीथ प्रूफ आमचे कडेन आसतना तुमी कित्याक लागून एक्शन घेयना? स्पीकर सर, इतले तेंप आमी कितें करताले? आमी शांत बसताले. आमी चड उलोवंक. आतां जर चड उलयना जाल्यार माथ्या वयल्यान वयता. स्पीकर सर, उदक नाका कडेन पावत येयलें, बुडपाचो प्रसंग जातलो. म्हणून तुमी इमिडिएटली एक्शन घेवपाची गरज आहा. आनी तेज्यानी पयलीं सेक्रेटरी तो आमचो दिवाकर सालेलकर आनी त्याच बरोबर तो अमितेश शिरवयकर हो कोण तरी आहा तो पयलीं सस्पेंड जाल्ला. ताका कोणीय येवन आनी कोणीय फावर मारून CMक सुद्दां आतां रिक्वेस्ट करतलो, म्हाका आयच्या आयज तेंचो रिजल्ट जाय. स्पीकर सर, हेजेर एक्शन जाय आनी हे सस्पेंड जाल्ले म्हाका जाय. स्पीकर सर, थँक्यू. Honourable Member C. Daji Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, very specific रावता आनी सगळ्यान पयलीं आमचो वास्कोचो एक सगळ्यात म्हत्वाचो प्रश्न म्हणटा तो आनी डिमांड म्हणटा तो आमचो वास्कोचो बस स्टँड. वास्कोचो बस स्टँड हो कितले तेंपूच जाला. हांव जेन्ना पासून निवडून आयला तेन्ना पासून हो इश्यू हांवें मिनिस्टरा कडेन उलयत आसा. आमचो गूड लक आसा की मिनिस्टर आमच्याच तालुक्यांतलो आसा, सो म्हाका पूर्ण आशा आसा की हो बस स्टँड 100% जातलो म्हणून. स्पीकर सर, मुद्दम सांगन दिसता की हो जो बस स्टँड आमचो आसा हो फक्त वास्कोचेच लोक यूज करना, हो फूल मुरगांव तालुक्यांतलो जो लोक आसा तो फूल बस स्टँड हो यूज करता. आज जरी आमी ताका टारींग केलें आनी तो एक बरो केलो तरी पूण आनी कसलीच फॅसिलिटी थंय ना. पयलीं कॅन्टीन फॅसिलिटी आसली ती मोडल्या, टॉयलेट फॅसिलिटीज थंय ना, झाडां झोडपां वाडल्या आनी अशें करून एक वायट परिस्थितीन हो बस स्टँड आज थंय आमकां दिसून येता. ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां एश्युअर केल्लें आनी जेन्ना नितीन गडकरीजी आयिल्ले ताणेंय सांगिल्लें ते बस स्पोर्ट करता म्हणून. सो ताजेर खंय कितें पावलां म्हणजे आमकां वास्कोच्या लोकांक पसून एक कळपाक बरें की ह्या हो बस स्टँडाचेर खंय पावलां. ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिया की अंडर PPP टाटा तो करपाक सोदता आनी फक्त CMचे एश्युरन्स जाय म्हणून. बरें, म्हजें नशीब बरें की CMूय ह्याच टायमार आयलो, वदोळच्यान नाशिल्लो. सो CMनूय हय न्ही सारको टायमार तुमी आयले, म्हणजे जेन्ना हो विशय मांडपाचो आशिल्लो तेन्नाच पावले. म्हणजे देवाचेंय बी हें आसा, अनुग्रह आसा म्हणटा की हो बस स्टँड बेगींतल्या बेगीन जावचो म्हणून. त्या खातीर स्पीकर सर, हांव ऑनरेबल CMा कडेन मागतां, वास्कोचो बस स्टँड हो खूब पयलींचो डिमांड आसा आनी ऑनरेबल CMनूय सांगलां आपूण तुजो तो बस स्टँड तूं नॅक्स्ट इलेक्शनाक वच्चे पयलीं आनी ऑफिशियली डिक्लेरूय केलां की नॅक्स्ट इलेक्शनाक वच्चे पयलीं हो बस स्टँड जातलो म्हणून. पूण खंय तरी आमच्या सगळ्यांच्याच मनान ती दुगदूग आसता. त्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराच्या सदांच फाटीं लागतां की कसोय करून हो बस स्टँडाचो प्रपोजल स्टार्ट करचो. ताजें टेंडरींग जावं नाल्यार कितेंय जावं, तो प्रोसेस तरी सुरवात जावं
तो बस स्टँड सुरू करचो. सो म्हजो सगळ्यान मेन डिमांड आसा की ऑनरेबल मिनिस्टर जो आमचो थंयचो मुरगांव तालुक्यांतलो मंत्री आसा ताणें हो बस स्टँडाचें काम बेगींतले बेगीन जाता तितली ऑन प्रायोरिटी हातान घेवचें. शॉर्टेज ऑफ बसीस आमी पळयला स्पीकर सर सगळ्याच कडेन आसा आनी सगळ्याच कडेन शॉर्ट. म्हणजे कदंबा पयलीं स्टार्ट कित्याक जाल्ली, कदंबा स्टार्ट जाता आसतना गोंयचो लोकांचो विचार पयलो आशिल्लो गांवांतले लोक शहरान कशे पावतले वेवस्थीत आनी थंयच्यान लोक परत कशे पावतले हो ताजो मेन हेतू आशिल्लो. पूण आज आमी पळयतात की कांय कारणांक लागून ही आतां आमकां सगळ्या कडेन बस शॉर्टेज पडटा. आनी शॉर्टेज खंयच्या टायमार पडटा, एक एकदां अशी गजाल हांव म्हजी वास्कोची गजाल सांगता. सकाळी फुडें आमचे एक ट्रेन येता आनी त्या ट्रेनीन सगळे ट्युरिस्ट येता आनी ती 5 ट्रेन येता. 7 एक बस आसता, आमचे टिचर्स आसा नाजाल्यार कॉलेज गोईंग स्टुडंट्स आसा तांकां व्हरपा खातीर पणजे. पूण ते ट्युरिस्ट जे येता ते कितें करता, ते सकाळीच फुडें आपली बॅगां बिगां घेवन सगळे पयलेच भितर बसता आनी भितर बसतकूच आमची जी टिचर्स आसूं नाजाल्यार आमची बायलां आसूं नाजाल्यार भुरगीं आसूं तांकां उबें रावपा पसून स्पेस नासता. तातूंत भितर ते 2-3 दीस पयले ट्रॅवल करून आयिल्ल्या कारणान तो एक वेगळो प्रकारचें वातावरण ते बसीन जाता. आनी खंय तरी चेपून बिपून आज आमची जी टिचर्स आसा नाजाल्यार स्टुडंट्स आसा ती येतात. आमी ऑनरेबल आमचो जो ट्रान्सपोर्टाचो चेअरमॅन आसा उल्हास तुयेकर ताका आमी परत परत सांगत आसता आनी परत परत तो केन्ना तरी एकदां हें करता. पूण म्हाका मुद्दम आज मिनिस्टराक सांगत दिसता जे बस स्टँडार थंय जे ऑपरेट करतात ते बसीस सोडटात बिडटात जो स्टाफ आसता तो हांकां पयलींच एंट्री कशी दिता ती म्हाका अजून कळना. हें स्टार्ट केल्ली फॅसिलिटी लोकल्सां खातीर, सो लोकल्सांक गोंयकारांक सपोज ताजे बेनिफीट मेळना जाल्यार तो होल पर्पज इज डिफिटेड. सो म्हाका दिसता सगळ्यान पयलीं मिनिस्टरान जे पळय थंय स्टाफ आसता तांकां पयलीं सांगपाची गरज आसा की गोंयकारांक पयलीं प्रेफरन्स दिया, तांकांय दिया, ट्युरिस्टांकूय दिया. ट्युरिस्टांक तुमी आनी एक बस हाडात आनी तातूंत भरून धाडा. पूण जे आमचे लोक जेन्ना 7 थंय वतात, आमची बायलां मनशां आसता, बायलां भुरगीं आसतात, तेन्ना तांकां प्रेफरन्स दिवपा खातीर हांव डिमांड करता मिनिस्टरा कडेन की जाता तितले हातून ताणें हें हाजो सुटावो करचो. एक बस 2 घालपाक मेळची. इवन येता आसतना वास्कोची लोक जी परत येता तेन्ना पणजेय तांकां बसीस नासता, मागीर थंय झगड्यो. सो दीस हॅज बिकम अ डेली रुटीन. आनी जी आमची लोक पणजे वता कामा खातीर ती पयलींच थकून येता आसतना इट इज अ टोटल केओस. आनी त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन विनंती करतां की हाजेर तांणी लक्ष घालून वास्कोतल्या लोकांक खंय तरी रिलीफ दिवपाचो प्रयत्न करचो. स्पीकर सर, टॅक्सीचो इश्यू आज सगळ्याच कडेन खूब हें जाता. पूण म्हाका सांगन दिसता जेन्ना ही टॅक्सी पाटरांव स्कीम आयली तेन्ना विचारूय खूब बरो आशिल्लो आनी अजून तो विचार बरोच आसा, ताजे बद्दल कसलोच दुबाव ना. एक सादारण मनशाक आपली स्वताची टॅक्सी आसची हें ताका मिनिस्टराक दिसतालें, मुखेलमंत्र्याक दिसतालें आनी मुखेलमंत्र्यान ती टॅक्सी पात्रांव स्कीम काडली. जाणे करून एक सादो मनीस जाणें अजून केन्ना ड्रीम बसून चिंतनाशिल्लें ताका विदावट एनी इन्वेस्टमेंट ताका आज ताज्या नांवार एक टॅक्सी मेळटा आनी तो भाडें मारता. हें सगळें खरें. म्हाका दिसता मिनिस्टरान बरे विचार आशिल्ले आनी बऱ्या मनान ताणें सगळें हाडिल्लें, लोकांचो विचार करून हाडिल्लें. आमी सदांच पळयता की भायल्या आमी हातून वता मुंबय वचूं, दिल्ली वचूं तेन्ना ओला उबर सर्रास आसता. तेन्ना तीच फॅसिलिटी हांगा ट्युरिस्टांक मेळची, आमच्या गोंयकारांक मेळची म्हणून ताणें ती स्कीम हाडली. आनी म्हाका याद जाता जेन्ना ही स्कीम हाडली तेन्ना आमच्या लोकल टॅक्सी भावां खातीर पसून तांचे विचार बरे आशिल्ले. म्हाका खबर आसा ह्याच हावजान ऑनरेबल मिनिस्टरान भाशण केल्लें, म्हणजे रिप्लाय दिता आसतना सांगिल्लें की हे जे आमचे गोंयकार टॅक्सीकार भाव आसा दीज आर आवर ब्रँड एम्बेसिडर्स म्हणून. कित्या खातीर ब्रँड एम्बेसिडर्स? कित्याक जेन्ना एक ट्युरिस्ट देंवता तो पयलीं बसता तो आमच्या टॅक्सीन बसता आनी टॅक्सीन बसलीकूच पयलीं गोंयचें दर्शन, गोवा कितें तो आमचो हो गोंयकार टॅक्सी भाव तांकां दिता. आज खंय तरी तो विचार बरे आसा, सगळ्यांचे सगळे बरे आसा, तरी पूण खंय तरी कितें तरी फिसकटलें आनी तो इश्यू आज खंय तरी वाडत गेला. म्हाका दिसता त्या टॅक्सीकार भावांचोय बी विचार आमकां करपाची गरज आसा आनी खंय तरी एक सोल्युशन करपा. ऑनरेबल CM आमच्या मिनिस्टरान ज्या विचारान ही स्टार्ट केल्या तांकां सगळ्यांक एकठांय हाडून, कित्याक आज जे आमचे गोंयकार टॅक्सीकार भाव आसात ते पयलीं पसून म्हणजे तांच्या बापायचो धंदो, तो कोणाचो आज्याचो धंदो ते आज चलयत आयिल्ले आसा. आतां तांकां सांगलें सपोज इमिडिएटली शिफ्ट करप दॅट इज ऑल्सो नॉट पॉसिबल. सो तांकांय खंय तरी हाजें बेनिफीट जावचें हाज्या खातीर मंत्र्या कडेन मागता जे तुजेच तोंडान तुवें तांकां
आनी मंत्री वॉज व्हेरी सिन्सियर इन हीज एफर्ट्स जेन्ना ताणें सांगिल्लें की ते ब्रँड एम्बेसिडर्स म्हणून ते बेश्टेच फटाश्यो मारूं नाशिल्ल्यो कित्याक खुबशे लोक आज मंत्र्याच्याय पसून कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आसा म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतले सगळ्याच्या कोस्टल बेल्टाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आज ते भाव आसा सो हांव मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता तुमचे विचार सगळे बरे आसा तांचेय विचार बरे आसा ते आमचे गोंयकार भाव जाल्यार तांकांय बी तांचेरूय अन्याय जावचो न्ही तांकांय बरोबर घेवन इफ सम स्कीम केल मी फॉर्मुलेटेड जाल्यार मंत्र्यान ती करची आनी म्हाका डेफिनेटली खबर आसा पुणून इतलें सांगता आसतना म्हाका आज जो स्टेटमेंट त्या टॅक्सीकारांनी सांगलें मंत्र्याक एटॅक करपाचो ताका मारपाचो दॅट इज व्हेरी रॉंग एन्ड आय कंडेम इट इन एनी फॉर्म्स मंत्री म्हणटा तो सगळे हाचो विचार करता खंय वयर सकयल आमी जावपाक शकता पूण ताज्या खातीर असले स्टेटमेंट्स काडप म्हाका दिसता इज नॉट इन द रायट स्पिरीट आनी हांव तांचे कडेन मागता तुमी इतले ते पासियस काडलां आनी थोडे ते चड टेप म्हणना हांव तुका मिनिस्टर मे बी कितें हें करतलो लेट अस ऑल गेट टुगेदर आनी सगळे मेळून एक बरें गोंय म्हणून आमी एक एक इमेज आमची आसा ते मांडपाचो आमी प्रयत्न करया चड उलयना स्पिकर सर फाटींच मंत्र्यान सांगलां एकूच मिनीट घेता की आमचो RTO डिपार्टमेंट मातसो स्ट्रॉंग करपा जाय म्हणून आमचो RTO डिपार्टमेंट एका टायमाक आमी गाडी घेवन वता ती दिसले जाल्यार आमकां भंय दिसतालो आज RTO चड दिसना रस्त्यार चड दिसना ते कित्या खातीर आमकां खबर ना पूण त्या रस्त्यार दिसपा जाय आज इतल्योश्योच इल्लिगॅलिटी म्हणजे इन ट्रान्सपोर्ट जाता म्हणजे गाडी चलयता आसतना कोण टेबल सीट वता नाजाल्यार कोण विदावट लायसन्स चलयता कोण अंडर एज चलयता खुबश्यो गोश्टी जाता हे डिपार्टमेंटान मातसो आपलो पावर दाखोवपाची गरज आसा आज भंय पडपाची गरज आसा आज आमचो ऑथॉरिटीचो भंय ना जाला ज्या दिसा भंय पडटलो त्या दिसा खंय तरी आमी कशे पयलीं फावटी भिवन अशे कट मारून वताले तशे खंय तरी मातसो इल्लो अंकूश येतलो इतलें सांगता आनी मिनिस्टरा कडेन परत एकदां म्हजे डिमांड्स काबार करचे पयलीं रिक्वेस्ट करता सर सगळ्या मुरगांवकारांचो रिक्वेस्ट आसा की हो बस स्टँड ऑन प्रायोरिटी जावपा जाय 2.5 वर्सां जावन गेली सर आतां आनी फुडें आनी डिले जावचो न्ही त्या खातीर हांव मिनिस्टरा कडेन मागता तांणी आज तर ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस कितें तरी एक प्रॅक्टिकल एश्युरन्स दिवचे रिगार्डींग दीस बस स्टँड आनी ते मेळटले इतले म्हाका गॅरंटी आसा देव बरें करूं Honourable Member Sri Elton De Costa. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand. Speaker sir, demand number 13. Speaker sir, when we speak about transport, and when we speak about road safety, we have to speak about the roads in Goa. Speaker sir, number of deaths day-to-day basis. Kal ani ek youth amgelo Burgaon melo. Number of deaths are occurring on our roads. Speaker sir, we have to see the root cause of it. Is it because of the vehicles, because of bad roads? And major problem is rent a car. Might be cattle on road, drinking and driving. Speaker sir, जेन्ना आमी रोड एक्सिडंटाचेर ओ ट्रान्सपोर्टाचेर उलयताय हे जे मेजर इशू आहा रेंट अ कार म्हाका दिसता हे आमगेल्या ऑनरेबल कोण कलिगान सांगला स्पीड गव्हर्नर्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हाका दिसता आज बिंग इन टू हॉटेल इंडस्ट्री म्हाकाय खबर आहा केसे गॅस ट्युरिस्ट येताय आनी आपणा जाय तशें गोंय आख्खें रस्ते विकत गेले तशें चलयताय सो स्पीड गव्हर्नर्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर आमी कॅटल म्हणटाय आनी काल तो एक भुरगो मेलो तो यूथ आफ्टर 2 or 3 days ही मेट विथ तो एक कॅटला सारवार करपाक गेलो आनी ही हॅड अ हेड इंजरी आनी काल म्हाका दिसता तो वायट जालो सो हे रस्त्यार जे कॅटल म्हाका दिसता इट इज रिलेटेड को रिलेटेड टू पंचायत सिन्स ट्रान्सपोर्ट एंड पंचायत मिनिस्टर इज वन एंड द सेम टुगेदर कॅटल पावंड किपर आहाय म्हाका दिसता हे रस्त्यार जे हे बसताय इट इज को रिलेटेड दॅट्स वाय आय एम सेइंग यू हॅव टू टेक केअर ऑन इट स्पीकर सर जेन्ना हांव मुगेल्या हेजे जो स्कूल्स बालरथ जो बस आहाय म्हाका दिसता हेजे ऑडिट जावपाचें गरज आहा ऑनरेबल मिनिस्टरान आनी चीफ मिनिस्टरान सांगिल्लें ऑल दीस बालरथ बसीस हेंचे ऑडिट जातली म्हणून वाय एम सेइंग दीस इज दॅट म्हगे मतदारसंघाक इन बाळ्ळी एक बालरथ एक्सिडंट जाल्लो आनी गॉड्स ग्रेस नो वन वॉज नॉट मेजर हर्ट कांय जावना बट इट वॉज अ बीग ट्रेजिडी सारकी सायडीन गेल्ली सो म्हाका दिसता बालरथ बसींचेर म्हाका दिसता सरकारान भरपूर तेजेर बी हें घालपा जाय आनी हेजें ऑडिट जावपा जाय कित्याक जायत बसीस आर व्हेरी ओल्ड आनी म्हाका दिसता जे फंड्स तुमी कितें दिताय टू मेंटेन दीस बसीस आय डोंट नो इफ इट इज रियली गोईंग इन टू दॅट मेंटेनन्स ऑफ वॉट इट इज सो म्हाका दिसता दीस थिंग्स हॅव टू बी टेकन केअर स्पीकर सर जायत्यो बसीस 15 years एक्सेस जालो एनएनटींग जाला रिन्यूईंग इट वॉट इट इज
but you'll have to take a proper view on those buses. Are they really safe to be on roads or what? Otherwise, is that कोण कितें करता सांगता आनी मागीर बस पोत्तून रस्त्यार येताय. This has to be taken care. Speaker sir, जेन्ना when I talk about my constituency, म्हाका दिसता I'd ask an honorable आमगेलो chairman, बाब तुवें करान जायत पाटी सांगल्या ना म्हणा तो वयच म्हणटा प्रॉमिस कोता, बट तेका बसोय नाही जाल्यार तो कोतो कितें. प्लेसीस लायक आमगेले गोकोडे आमगेले बारशें सालारी टू वास्को एक बस वयताली. आय हॅव रिक्वेस्टेड द चेअरमॅन, बट सो फार चेअरमॅन साहेब आनी मिनिस्टर कांय जालें ना हेजेर. म्हाका दिसता म्हाका बस जावपाक गरज आहा. बालरथ बस बाळ्ळी इस्कलांक गव्हर्मेंट हायस्कूल वन बस ते 6 स्टार्ट जाता आनी बसीचो प्रॉब्लम न्हू. भुरग्यांक 8 स्कॉल जाल्यार तांकां 6 वरांचेर रेडी रावपाक पडटा. द सेम ड्रायव्हर टेक्स ऑलमोस्ट 3 राउंड्स. So म्हाका दिसता बाळ्ळी एस्कलाक व्हेरी इंपॉर्टंट. आय एम बीन आस्किंग दीस फॉर द पास्ट 1.5 years. सो ही बस मातशें एक बस आमकां अरेंजमेंट कर बाळ्ळी गव्हर्मेंट हायस्कुलाक. सो ही बस सारकी गोरजे आहा. स्पिकर सर, स्पिकर सर, जेन्ना उलयता बस स्टँडाचें हांव मुद्दम सांगूंक सोदता. आनी लास्ट टायम म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलें दॅट ही वील लूक इन टू दीस मॅटर. कित्याक जस्ट बिफोर द इलेक्शन्स इन 2022 2 फावंडेशन स्टोन गेल्लीं, एक केप्यांक बस स्टँडाचें आनी एक पंचायत घर. बट देवा कृपेन म्हाका दिसता आज पंचायतीचेर येता हांव. पंचायत घर हांवें म्हगे स्वता CSRचे ऑलमोस्ट 3 crores आज बांदून काल स्लॅब तेका कास्ट केलो. सो हे बस स्टॉप खंय पावलां. सो दॅट प्लेस वॉट दे हॅव मार्क्ड इज नॉट ती जायना. इट इज नॉट दीस वायबल बिकॉज इफ यू वॉन्ट टू गो टू द बस स्टॉप यू हॅव टू टेक वन मोर बस एंड गो देर. So somewhere we have to come to a conclusion and get a bus stop. हे आमकां बस स्टॉप बस स्टँड ना. आनीक जेन्ना बस स्टँड म्हणटा केपेंच्या मतदारसंघात 2 बस स्टँड आहाय. आमगे सुभाष सर सदां वयता येता तिने दोनी बस स्टँडां म्हाका सदां 1940 तूं कितें कोण जाणात. एक इतल्या हायटीर आहा, इतल्या हायट 2 मिटराचेर. म्हाका सदां हांव उलयत म्हळ्यात हांव उलयत लागत थिंगा सावंड वयता आसन तुगे तें बस स्टॉपां तें. आनी एक आहा तें दॅट कंडिशन इज व्हेरी बॅड. एंड आय एम ट्रायंग टू डू इट ऑन CSR. म्हाका NOC मेळ्ळा फ्रॉम द म्युनिसिपालिटी. इफ अदरवायज इफ यू ऑल कॅन गिव आय वील डू इट एज सून एज पॉसिबल. बोथ द बस स्टँड्स बस स्टॉप्स गोईंग टू मारगांव एंड कमिंग टू गोईंग टू कुच्चोरे. सो ही बस स्टँड बस स्टॉप मातशें स्पिकर सर हेजेर मातशें गव्हर्मेंटान नदर घालपा जाय. स्पिकर सर, जेन्ना स्पीड ब्रेकर्स म्हाका दिसता दीस प्रोसेस इट गोज टू द डेप्युटी कलेक्टर देन दे सेंड इट टू द RTO एंड ऑल दीस फॉर्मेलिटीज आर देर. कित्याक एज MLAs जायते आमकां रिक्वेस्ट येताय फॉर स्पीड ब्रेकर्स. हो प्रोसेस मातशें सिम्प्लिफाय करून बायक सिंगल विंडो करपाचो आनी हो स्पीड ब्रेकरांचो हो म्हाका दिसता दीस हॅज टू बी सॉर्टेड आउट. स्पिकर सर, जे आनी एक इशू येयल्लो जे टॅक्सी कार हे भाव आहाय ते जे तांकां बॅच म्हाका दिसता यू डोंट हॅव दॅट मेटल बॅच. पयलीं मेटल बॅच दितालो. इट इज देर फॉर द रिक्षाज and others, but for taxi you all don't have that badge. Metal badge is not there. So they were telling me. Speaker sir, आमगेलो आतां बाब क्रुजान एक उल्लेख केलो हांव मागना कोणाक मोच मोटून मेल्ले जाल्यार म्हाका दिसता हे 2 लाख कितें सरकार दिता. आनीक हे अवेरनस ना कोणा मोता नोवान आस कोण मरपा मागना. बट एक अवेरनस ना हे 2 लाख मेळटाय म्हूण. म्हाका दिसता आज प्रेझंट जो डायरेक्टर आहा तुगेलो बाब संदीप म्हाका दिसता ही इज डुईंग अ व्हेरी गूड जॉब. पर्सनली तो फॉलो अप लयत कोता. बट म्हाका दिसता हें अवेरनस कोणें मेल जाल्यार तेन्ना अदरवायज इफ इट इज टायम बाउंड तें तरी जायना जाल्यार मागीर तें तुगेलो टायम पिरियड जालो जाल्यार ते तुगे पयशे मेळो न्हय. सो म्हाका दिसता हें अवेरनस जावपा जाय. आनी हे पयशे कोणें समज तर मेलो जाल्यार तांकां पावपा जाय. स्पिकर सर, आमगेले केप्यांक पायलट आनी रिक्षाज आहाय आनी मोटरसायकल पायलट्स आहाय. सो पायलट म्हणटा आमी युनीक इन गोवा. म्हाका दिसता आनी खंय पायलट नाय. आनी जेन्ना हांवें एक बारीकशें शेड बांदलो तांकां केप्यांक मार्केटांक जायत तेजें राजकारण जालें मोडपाकूय सोदताले. बट मागीर तें म्हाका दिसता प्रेशराचेर ओलें आनी म्हाका दिसता आतां तें मोडपा न्हय वतलें. तशेंच रिक्षावाल्यांक तांकां एक स्टँड जाय थिंगा. ते रिक्षाय ते पासां वताय बिकॉज वेन वी से दे आर लायक मेन सारकें फॉर ट्रान्सपोर्टेशन पायलट जावं रिक्षा तांकां म्हाका दिसता एक बारीकशें स्टँड तांकां जागा आहा थिंगा. वी हॅव टू गिव देम. Even if the department gives us a NOC or the municipality, we will do it on CSR because I have people who can do it on CSR. But please see to it that we get that necessary licenses. Speaker sir, Janna, we talked about demand number 31, Panchayat. Speaker sir, shortage of Panchayat secretaries. I think the minister
नोज अबाउट इट. आनी म्हगे एक क्वेश्चन आहलें आनी ताका म्हाका आन्सर मेळ्ळे ते प्रमाणे म्हाका सुद्दां तुगे ग्राम सेवक आहाय ते दे ऑल्सो होल्डिंग चार्जीस ऑफ सेक्रेटरीज. आय ऑलमोस्ट 31 मुकोळे हें आहाय. सो वाय दस वेकन्सीज आर नॉट कोर न्हू. पीपल आर वॉन्टिंग जॉब्स यू विल डू इट अंडर युअर तुगे स्टाफ सिलेक्शन कमिटी. दे आर होल्डिंग चार्जीस आनी इट बिकम्स व्हेरी डिफिकल्ट फॉर फंक्शनिंग. लोकांगेली डे टू डे काम वताय. स्पीकर सर, पंचायतीचे इश्यूज म्हळ्यार जायते आहाय. जाय जाण सेक्रेटरींक ओ क्लार्कां दिसता आपूण आख्खी पंचायती विकत गेल म्हणून. म्हगेले मतदारसंघ सांगता एक पंचायत अशें हांव नांव घेना बिकॉज वन्स यू नेम इट इट बिकम्स बरें दिसना. बट आय विल टेल यू इन पर्सन ऑल्सो. एक सेक्रेटरींक एक इतलें सांगता आमगे थिंगा ते एस टी आहाय आमगे चडशे कॅथलीक भाव एस टी भाव आहाय थिंगा. बिकॉज देर इज पंचायत मस्ता तुगेली सरकार तुमच्या वाटेन आहा आमच्या वाटेन ना ऑपोजीट आहा. बट हेच जावपा जायना ते आमदारागे मनीस कोण म्हण तांकां धाडावपा जायना. इफ देर इज क्रायटेरिया 3 लाखां सकयल तांकां सर्टिफिकेट दिवपा जाय मुद्दम ते 4 लाखांक दिताय. सो दे डोंट अवेल द स्किम्स. इट शुडंट बी देर. ना तुका दिना ओस म्हणपाक शकताय. आनी स्पीकर सर म्हाका विचारपा जाय कॉमन केडर तुमगेले तुमी इट इज इन फोर्स कॉमन केडर आहा. इफ इट इज इन फोर्स वाय दर तुम चेंज कित्याक कोनाय तांकां. बायल पंच डेप्युटी सरपंच घोव क्लार्क तोच BLO हें जाता. ऑर्डर काडलोय तुमी कॅन्सील केल्या. तोच BLO जाता. शी इज अ पंच देर. हजबंड इज अ क्लार्क तो BLO. So I want an assurance from the minister today that that particular person staff will be transferred immediately. If it is in the books, you show me the rule that they can, according to panchayat bylaws, they cannot stay there. Bail panch sarpanch to clerk it is possible. Toch BLO how it is possible? Then korba dena. I want an assurance from the minister that staff will be transferred. Speaker sir, हांव मुद्दम एक ओस्ट आमगे राजेश बाबान सांगला आनी राजेश बाबान नांवूय घेयला. बट आय डोंट वॉन्ट टू नेम. I want to bring to your notice that one particular thing which is, Speaker sir, Master Minister na आयकचें एक very important thing आहा in one पंचायत फातोरपा पंचायतीक ग्रांट्स आसलेले गोवा आमगे लिबरेशन फंड जाल्ले तितूंतले 35 लाखांचे ऑलमोस्ट एक चिल्ड्रन पार्क म्हणून एप्रूव केला. आनीक तें चिल्ड्रन पार्क एप्रूव जे केला इट इज इन 20 पॉइंट प्रोग्राम प्रॉपर्टी. ती प्रॉपर्टी आज पासून सरकाराच्या पंचायती ताब्यान ना. इट इज विथ द गव्हर्मेंट. देर इज नो NOC फ्रॉम द डेप्युटी कलेक्टर. आय फाउंड आउट. आनीक आय वॉन्ट टू नो what basis this whole tender was approved. Who is involved in it? Because sir, minister माझ्या 35 लाख हे स्पेशल ग्रांट साचेले एक चिल्ड्रन पार्क हें केला. आनी तेक तरी सेटबॅक इट इज एन MDR रोड विच लीड्स टू द फातोरपा टेम्पल. सेटबॅक 12.5 मीटर तरी काळे 25 मीटर MDR रोड जर काळे जाल्यार तेका 10-15 मीटर लय तेका पंचायती जाग मेळना फॉर चिल्ड्रन पार्क. आनी 35 लाख when there is no NOC, how it was tendered, how the work was given. You have to give me a correct answer, assurance that you will take action on the secretary and whoever is involved in it. I want a sharp statement from you because this cannot happen. आज तेमी ते 50 लाख जे मेळ्ळे ते आटी घालपा म्हणटाय. कोणा 5-5 लाख 10 7 लाख एश कोन वाणी. इट वॉज अ पायलट प्रोजेक्ट. सरकारान जे 50 लाख दिल्ले इट हॅड टू बी टेकन ऑन अ पायलट प्रोजेक्ट. कोणा 5-5 घाटर करपा हें करपा दिलें न्हय. सो हाव इट इज पॉसिबल. म्हाका सुद्दां सरकारान हेजेर मिनिस्टरान नोंद घालपा जाय. हे फंड्स हॅज टू बी युटिलायज इन अ प्रॉपर वे. आपणा जाय तशें करून करपा जायनाय. स्पीकर सर, आमगेल्या आनीक कलिगान सांगलां जे बिफोर मान्सून डिसिल्टिंग ऑफ गटर्स आनी कितें बुश कटिंग आहाय ही जावपा जाय. ताका फंड्स ना. म्हाका दिसता फंड एवेलेबल आसपा जाय. आतां पंचायतीचेर येता फावंडेशन स्टोनाचेर. म्हाका दिसता मिनिस्टर नाशिल्लो कोण गेलो तो खबर ना. बट आमगे पयलींचो कोण आमदार आशिल्लो तो आशिल्लो बेतूल पंचायत. आय एम हॅपी टू टेल यू दॅट फ्रॉम ONGC म्हाका दिसता ONGCन आमकां ऑलमोस्ट 3 करोडांची पंचायत फ्री. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर येयलो फॉर फावंडेशन स्टोन 3 कोट्याची पंचायत बांदून दिता फ्री ऑफ कॉस्ट विथ जाले दोमगे. वी हॅव गॉट 15 मिनट्स 20 मिनट्स. सो पंचायत बांदून दिता. सो हे पंचायतीक म्हाका दिसता आतां आमचे कडेन भरपूर फंड्सूय येयलो आहाय. सो टू युटिलायज दीस फंड्स गव्हर्मेंट हॅज टू गिव अस एन दीस. अदरवायज कितें जातलें फंड्स आमकां कितें डेवलपमेंट करपा जाल्यार ते फंड्स युटिलायज करपाक मेळपा न्हय. सो म्हाका दिसता हे फंड्स आमकां
युटिलायज करपाक सरकार दितलो. स्पीकर सर, एक क्रेमोटेरियमा इशू जायत आहा आमगेल्या केपेंच्या मतदारसंघाक जे आमगेले कॅथलीक आहा ते आमकां सेमिटरी आहाय, बट क्रेमोटेरियम इन केपें कॉन्स्टिट्युन्सी आमकां एक जाग दिवपाक गरज आहा. कोणागे बाटां बिटां आहाय तांकां जायत कडेन ते आपणागे बाटां बीन हें कोताय, अंतीम संस्कार कोताय. बट सरकारान इसली एक पॉलिसी हाडपा जाय, दे हॅव टू डिमार्केट वन प्लेस. जायते कडेन ना पंचायतीक. सो गिव अस अ लँड वे यू ऑल कॅन कन्स्ट्रक्ट अ क्रेमेटोरियम आनी तांकां एटलीस्ट मेलो त्या मनशा तरी सुसेग आसपा देव, जाग सोदूं मोदय लासपाक, नाल्यार दुसरे कडेन तांकां भिकमाग पडटा, नाल्यार लास्टाक मारगांव वाटाय. सो म्हाका दिसता दीस हॅज टू बी टेकन केअर. स्पीकर सर, वेन आय कम टू इंडस्ट्रीज, म्हाका दिसता you have got a very good director now, industries. Anik, she is capable of holding and doing something. म्हणजे specific तुका 8 लाख म्हाका स्क्वेअर मिटर जमीन आहा. आनी इशू जालो आमगेलो IDC चेअरमॅन आशिल्लो, आमकां tourism minister सांगलें it was supposed to be held in Kepe, and yesterday our chairman has said that it has been rejected. So it is a good news, at least for me in Kepe constituency, Sanban येना म्हूण. But this 8 lakh square meter of land which is there, every time I get an answer, LEQ answer, that a special project will be is in process. कितक्या म्हणे का म्हाका हें येता special project for Kittal Industrial Estate म्हण येता, कांयच ना. Last 3-4 times I put this, I am getting the same answer. So I am there. If it is a good project, it might be hospitality, amusement, whatever, non-polluting, good industry which can generate employment. म्हाका दिसता we are there, we will stay. Sanbana बसून कोण oppose करपाना. If it is a good project, please see to that before the next session something has to come. कित तरी दाखोय आमकां, co-rendi. If it is good, definitely we will support it. If it is bad, we will oppose it. But you come out with something which can help, which can generate employment. Because I think since you have a good team now, you can put some efforts and give us a good thing that we will create every now and then. तुक सांगपाक गरज ना, you are the senior most member of this house. Employment पासत, लोकां जॉबा पासत कितले लोक येता, कितले यूथ येताय. What to say? आमकां रुली ऑपोजीट आहे, रुलिंगा काय नाही, तरी पासून कित तरी जाता आमगेलें बरेपण आहा म्हूण. बट कितेंय तरी कर, create some employment facility there. 8 lakh square meter of land is there. It shouldn't go in wrong hands. So please, I urge this to the Honorable Minister, Speaker, to consider my demands and fulfill it. Thank you. स्पीकर सर, पयली सुवातेर हांव तुमकां धन्यवाद दिता की ह्या सभागृहाक जे डिमांड दवरल्या आयज तेजे सपोर्टाक उलोवपाक दिल्ले बद्दल. स्पीकर सर, जे सभागृहा मुखार आज डिमांड आसा, डिमांड नंबर 13, 19 आनी 31, त्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी जे कट मोशन आसा सभागृहा मुखार तांकां ऑपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. आयज जे डिमांड आसा सभागृहा मुखार, हे डिमांड कॉमन मनशाच्या जिव्हाळ्याचे डिमांड आसा. कॉमन मनशाक खूब प्रत्येकाक दिसता की आपल्याक आयच्या डिमांडाचेर कितें मेळपा जाय आसलेलें. खरें म्हळ्यार एक विशय हांव उलयतलो की रुरल एरिया ज्यो पळय आसा, विलेजींनी ट्रान्सपोर्टाची खूब अडचण आसा. आतां सद्याक तर अशें आसा की खूब व्हिडियो सगळे लोक घालता की भुरग्यांक स्कुलाक वयता आसतना ट्रान्सपोर्टाचे प्रॉब्लेम आसा. आनी हे ट्रान्सपोर्टाचे जे प्रॉब्लेम आसा ते चड करून कित्याक आमचे मतदारसंघा येयले ते सांगता तुमकां हांव की रेल्वे जी कुळेच्यान वास्को वयताली, त्या रेल्वेचेर लोकांक वचपा येवपा मेळटालें. पूण आतां फाटले 6 म्हयन्याक तेजे पयलीं जेन्ना ही रेल्वे सुद्दां जेन्ना बंद जाले न्ही, तेन्ना आमकां अत्यंत बशीची गरज आसलेली. आनी ते जेन्ना पळय बशी ज्यो पळय जाय भुरग्यांक स्कुलाक वचपाक, त्यो मेळना तेन्ना लोकांचे खूब हाल जाता. हांव एक मागतलो माननीय मंत्र्या कडेन की कदंबाचे सफिशियंट बसीस स्कुलाक भुरग्यांक लागून भुरग्यांक त्रास जावचे ना अशे पद्दतीन तेंचो अरेंजमेंट करपाक जाय. माननीय मंत्र्याक म्हजी आनी एक विनंती आसा की कदंबाच्यो बसीस ज्यो पळय आसा पळय न्ही, त्यो ज्यो बेळगांव आमी त्या सायडीच्यान वचपी आसा आउट ऑफ स्टेट,
त्या बशीचे स्टॉप थोडे रेग्युलरायज करपाची गरज आसा. नाजाल्यार आमचे जे लोक येता मोलेच्यान कुळेच्यान त्या सायडीच्यान पणजे कामां येवपी जे लोक आसा न्ही त्या लोकांक वयता आसतना थंय स्टॉप नासल्या कारणान त्यो बशी थंय रावना. इंटरस्टेट बशी बी आसा त्यो. त्या खातीर तो एक तें इन्स्ट्रक्शन मातशें माननीय मंत्र्यांनी दिवचें कन्सर्न ऑफिसरांक अशी म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक. त्याच प्रमाणे एक विशय हांव उलयतलो ऑन इंडस्ट्रीज. धारबांदोड्या हांगा सादारण म्हाका याद जाता की 2011 ते 12 एक 50,000 स्क्वेअर मिटर लँड IDC कडेन हँडओवर केल्ली. ते जर समज तर ती कन्वर्ट करून जर समज अलॉट केली जाल्यार म्हाका दिसता ती इंडस्ट्रियल इस्टेट जाली जायत न्ही ल्हान सुद्दां. जाल्यार थंयचे जे पळय यूथ आसा बेकार जे भुरगे आसा त्या भुरग्यांचे एम्प्लॉयमेंटाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. मंत्र्या कडेन म्हजी विनंती आसा की हेजेर लक्ष घालून हो इश्यू जर जाता जाता तितले बेगीन मातसो सॉल्व करचो. तिसरो विशय जो पळय आसा तो हांव पंचायतीचेर उलयतलो. पंचायतीचेर थोडेशे पयर एक 7 पंचायतीक गेलो हांव सावर्डे मतदारसंघांतल्या. 7 पंचायतीक जे स्टाफ आसा पंचायतीचे त्या लोकांनी आमकां रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा आनी त्या रिप्रेझेंटेशन थ्रू तेंची युनियन येयल्लें आसा. तर तें रिप्रेझेंटेशन कितें म्हणटा की माननीय मंत्र्याकूय पावलें आसतलें कित्याक त्या लोकांनी त्या माननीय मंत्र्या कडेन दिल्लें आसतलें की 7th पे कमिशन आसा तें तांकां लागू करचें म्हणून. म्हाका दिसता हो सामको एक विशय असो आसा की हे पंचायत एम्प्लॉई जे पळय आसा न्ही सद्याक परिस्थिती जाल्ल्या की ते परकी जाल्ल्या भशेन आसा. ताका तेंचेर लक्ष घालचें माननीय मंत्र्यांनी आनी तेंचे जर कितें डिमांड्स जे पळय आसा न्ही तेंचेर पॉझिटिव्हली विचार करचो. एक आनी ह्याच डिमांडाचेर हांव एक विशय उलयतलो आनी म्हाजें भाशण हांव सोंपयतलो. तेजे पयलीं एकच सांगता की मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी जी पंचायतींनी आसा मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी ह्या लोकां कडेन थोड्या पंचायतींनी पयशे ना आनी त्या खातीर कितें जाता तांकां जें पळय अनुदान दिता न्ही तें सामकें कमी आसा. तर ते योग्य रितीन जर समज आमी अनुदान दिलें जाल्यार त्या लोकांक पेमेंट बी दिवपाक तांकां टायमली मेळटलो. स्पिकर सर हो विशय हांगा पंचायतीक जो पळय त्रास जाता तो म्हाका याद जाता की 1999 सरकारान ऑक्ट्रॉय जो मेळटालो फ्युअलाचेर तो सेल टॅक्स कन्वर्ट करून स्टेट गव्हर्मेंटान तो आपल्या कडेन दवरलो. तेजे पयलीं तो पंचायतीक वयतालो. म्हाका दिसता सर्टन कितें कंट्रिब्युशन जें पळय आसा तें पंचायतीक मेळटालें तेवूय बंद जाल्ले कारणान कितें जाल्लें आसा की तेंचे फायनान्शियल जी परिस्थिती आसा ती सामकी बिकट आसा. 7 पंचायती ज्यो सावर्डे मतदारसंघ आसा त्या 7 पंचायती भितरल्यो 6 पंचायती सामक्यो हलाखीचे परिस्थितीन ते काडटा. खंयचेंच काम करपाक सुद्दां तेंचे कडेन म्हणटा पयशे आसना. तर माननीय मंत्र्या कडेन एक विनंती आसा की संपूर्ण गोंयभर पंचायतीचो आढावो घेवन ह्या लोकांचो जो विशय आसा तो सॉल्व करचो. थँक्यू स्पिकर सर. श्री केदार नायक. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions listed in today's order. Demand number 13, transport. Speaker sir, our government gives priority to education and I feel government should also give priority to the transport to the students to go to school and back home. Speaker sir, there is shortage of Kadamba buses for school and high secondaries. Passes are not availed to the students as there is shortage of buses. If the parents are having 2 or more kids, then one kid gets the pass. But what happens is the parent has to go to the school to drop the other child. So this doesn't help. Speaker sir, गरज असा की कदंबा बसेस आणि जर ना कदंबा बसेस जायना जाल्यार माझी बस स्कीम तेज्या अंडर बसीस ज्यो आसा ह्यो एक प्रायोरिटी दिवन भुरग्यांक ट्रान्सपोर्ट स्कुलाक वचपाक लागून प्रायोरिटी दिवन करपाची गरज आसा. स्पिकर सर, कितलेशे पेरंट्स आमचे कडेन हे दिसांनी येवन गेल्या. फक्त रिक्वेस्ट करपाक की भुरग्यांक
आपल्या स्कुलान वचपाक पासीस ना जावं बस अवेलेबल ना म्हणून. स्पिकर सर, आनी दोनूय जेन्ना आवय पेरंट्स जी आसता ती वर्किंग आसता, जी कामाक वता, जाल्यार हो ट्रान्सपोर्ट भुरग्यांक व्हरून पावपाक भरपूर त्रास जाता. I request Honorable Minister to kindly look into this matter and solve this issue. Speaker sir, Girim Cross bus stand, being on the service road, the buses take the highway overbridge. Speaker sir, कितें असले पोन्नो हायवे जेन्ना आशिल्लो आनी जो गिरी क्रॉस वो बस स्टँड त्या ओल्ड हायवेचेर आशिल्लो आनी जेन्ना आतां नवो हायवे जाला आनी ओवरब्रीज जो आसा सगळ्यो बसीज आसा त्यो वयरच्यान वता आनी बस स्टॉप जो आसा थंय लोक येवन उबे रावताले, थंय ते बसीन चडपाक मेळना. आनी जर गिरी विलेजींतल्यान जर तूं हांगा वतलो म्हापशां आनी सिमिलर इशू आसा सांगोळडा विलेजीन, थंयूय स्पिकर सर बस भितर कदंबा जावं प्रायवेट बस ही कसलीच सर्वीस थंय ना. सो स्पिकर सर, लोकांक भरपूर त्रास जाता, स्कुलांक भुरग्यांक स्कुलान वचपाक, सिनियर सिटीजनांक खंय डॉक्टरा कडेन वचपाक, जावं लोकल जे आसा बाजार करपाक, कामाक वचपाक सगळ्यांक त्रास जाता आनी ताका आपले ओन व्हेहिकल, प्रायवेट व्हेहिकल घेवन कितें तरी आपले अरेंजमेंट करचें पडटा. हांवें ऑनरेबल मिनिस्टराक ते दिसा रिक्वेस्ट केल्या, नोटीस दिला की डायरेक्टराक सांगून ही बेगींतल्या बेगीन बस सकयल हाडची म्हणून. हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगींतल्या बेगीन वो इशू जो आसा विच इज लॉंग पेंडींग आनी लोकांचो जो त्रास आसा हो बेगींतल्या बेगीन सुटावो करचो. स्पिकर सर, ड्युरींग monsoon, most of the traffic signals stop functioning. This causes inconvenience to major junctions, especially Kukero junction in my constituency. Speaker sir, जेन्ना चड पावस पडटा आनी ताका लागून म्हाका दिसता ट्रॅफिक सिग्नल्स बंद पडटा आनी थंय फिजिकली कोण तरी ट्रॅफिक पुलीस येवन ते ट्रॅफिक मॅनेज करचें पडटा. आनी अशें जातकूच ह्या हांगा भरपूर ट्रॅफिक वाडटा, पयलींच ते बॉटलनेक आनी तितून आनीक ते ट्रॅफिक वाडटा आनी ती एंटायर स्ट्रेच जो आसा हो सामको जॅम जाता आनी लोकांक त्रास जाता. हेजेरूय कितें तरी तोडगो काडचो. स्पिकर सर, देर इज अ नीड टू सीज एबंडन व्हेहिकल्स पार्क्ड अलॉंग द रोड सायड फॉर मंथ्स. खूब कडेन रस्त्याच्या सायडीन स्पिकर सर म्हयने वर्सां गाडयो थोड्यो पार्क केल्ल्यो आसता आनी एबंडन आसता, ते ओनर कांय पळयना आनी तांकां पडलेली आसना. स्पिकर सर, दीस व्हेहिकल शूड बी टोड एंड टेकन टू द पुलीस कस्टडी आनी तांकां कितें तरी फायन, ते ओनर कोण तो तेजो नंबर काडून तांकां आफोवन कितें तरी एक स्ट्रिक्चर्स जावं फायन तांकां दिवपाची गरज आसा. स्पिकर सर, पेंजीम एंड म्हापसा सिटी फेस मेजर पार्किंग इश्यूज. There is a need to identify parking zone and also create special infrastructure for parking, like multi-storied parking. Speaker sir, पणजे म्हापशा दोनी कडेन जर वचत जाल्यार पार्किंगेचो एक मेजर इशू आसा आनी जर मल्टी-स्टोरेड पार्किंग जावं कितें एक जागो आयडेंटिफाय केलो, लोक स्पिकर सर पार्किंगेचे पयशे फीज दिवपाक रेडी आसा पूण खंयच जागो आसना पार्किंग करपाक. सो हेजेरूय म्हाका दिसता सरकारान लक्ष घालचें आनी दोनूय सिटी आसा पणजे आनी म्हापसा, ज्यो दोनूय कंजेशन भरपूर जाता, हितून एक पार्किंग इशू जो आसा हेजो सुटावो काडचो. स्पिकर सर, स्पीड ब्रेकर्स near schools, market areas, religious places, hospitals, accident-prone zones, etc. स्पिकर सर, खुबशे जाग्यांचेर पंचायती ज्यो आसा आनी रेजोल्युशन घेवन फुडें धाडलेलीं आसा आनी हे प्रोसिजर मातसो लेंथी आसल्या कारणान खूब टायम जालो, हे पेंडींग आसा. जर हे स्पीड अप केलें जाल्यार म्हाका दिसता हेजो भरपूर फायदो जातलो. रोड एक्सिडेंट चडशे जाता, हेजेर नियंत्रण येतलें आनी आमकां रोड एक्सिडेंट कमी पळोवंक मेळटले. सो हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन हितून लक्ष घालून जे स्पीड ब्रेकराचे जे फायली खंय पेंडींग आसा जाल्यार तांकां इन्स्ट्रक्शन दिवपाचें. स्पिकर सर, कमिंग टू द इम्पॉर्टंट इशू ऑफ टॅक्सी वीच शूड बी रिजॉल्वड. स्पिकर सर, नंबर 1 इज रिन्यूअल फीज फॉर टॅक्सी मीटर which is a bit high. Taxi owners cannot afford this fees as it has to be paid annually. Speaker sir, जे रिन्यूअल फीज टॅक्सीक लागता ते टॅक्सीकारां कडेन अफोर्ड जायना. स्पिकर सर, म्हज्या कन्स्टिट्युएन्सीन जवळ जवळ 800 टॅक्सी ओनर्स रावता आनी तेंचे ज्यो फॅमिली आसा त्यो हेजेर डिपेंड आसा टॅक्सी बिजनसाचेर. जर हे रिन्यूअल फीज जी आसा ही जर रिवायज करून जाय, हेजेर कितें तरी विचार करून ही जर कमी करूंक जातली आनी करपाक जाय जाल्यार हेजो आमच्या टॅक्सीकार भावांक भरपूर फायदो जातलो. स्पिकर सर, हे टॅक्सीकार आमचे भाव आसा हे जनरेशन टू जनरेशन हे नीज गोंयकार आनी जनरेशन टू जनरेशन तेंच्या घरान गाडयो चलयता, तेजो बापूय चलयतालो, आतां भुरगो चलयता. पूण स्पिकर सर, आतां इशू जाल्ल्याच्यान म्हणजे ट्रेडिशनल टॅक्सी बिजनस जे आसा ते स्पिकर सर
क्यू सिस्टम आमी हॉटेलांनी म्हणटात ते क्यू सिस्टमान हॉटेलान आपली टॅक्सी चलयताले पूण जेन्ना गोवा मायल्स ते हॉटेलांतले म्हाका दिसता जेन्ना भाडे जे म्हणटात ते ट्युरिस्टांक उखलपाक लागले व्हरपाक लागले तेन्ना हो इश्यू आयलो. स्पिकर सर, आमचे टॅक्सीकार भाव आसा म्हाका दिसता तांकां तो कॅब एग्रिगेटर आसा तेंचो कांय इश्यू ना, तांकां एप बेस्ड टॅक्सी आसा तेंचो इश्यू ना, पूण फक्त ते हॉटेलान येवन जेन्ना तेंचो बिझनस जो आसा जो ट्रेडिशनल तेजेर डिपेंड जाताले आनी तेजेर ते आपल्या फॅमिलीचें पोट भरता, म्हाका दिसता बसून हेजो सुटावो करपाची गरज आसा. हांव ऑनरेबल मिनिस्टर तशेंच ऑनरेबल CMाक रिक्वेस्ट करता की सगळे कोस्टल MLAs जे आसा तांकां घेवन आमी टॅक्सीकार आमचे भाव आसा तांकां ऑन बोर्ड घेवन तेंच्या वांगडा डिस्कस करून म्हाका दिसता हो जो इश्यू लॉंग पेंडींग इश्यू म्हटल्यार जाता हो आसा हो सुटावो करपाची गरज आसा. स्पिकर सर, म्हाका खात्री आसा आनी गॅरंटी आसा आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर सिनियर मिनिस्टर जेंकां नॉलेज आसा जेंकां एक्सपिरियन्स आसा आनी हो एक इश्यू जो कॅब एग्रिगेटर आनी आमच्या टॅक्सी भावांचो चालू आसा हेजो आमी 100% सुटावे काडटले आनी जाता तितल्या बेगीन आमी हो इश्यू जो आसा हो आमी काबार करतले. हांव आनीक सांगूंक सोदतां की हांव जे आयज गजाल घडल्या की कोणेन तरी ऑनरेबल मिनिस्टराक एक लायफ थ्रेटनींग एक हें दिल्या धमकी दिल्या म्हणपाक जाता, हें हांव कंडेम करता. अशें केन्ना जावचें न्ही. हांव आमच्या टॅक्सीकार भावांकूय रिक्वेस्ट करता की हो जो इन्सिडंट आसा हो इन्सिडंट आनी एकदां रिपीट जावंक फावना आनी हांव ऑनरेबल मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट करता की जो इश्यू आमचो पेंडींग आसा इतलो तेंप हो बेगींतल्या बेगीन आमी सुटावो करुया, जे करून गव्हर्मेंट आनी टॅक्सीकार आमचे भाव आसा एक विन सिच्युएशन जावनी आनी बऱ्या भशेन हेजो सुटावो जावनी. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 19, इंडस्ट्रीज, ट्रेड एंड कॉमर्स. Speaker sir, last assembly session, the issue of Berger Becker factory was discussed. A massive fire broke out last year in the factory at Pilen Industrial Estate in the year 2023. Speaker sir, we were given assurance in the House that the inquiry will be conducted and the cause of fire will be disclosed. Speaker sir, आयसो दीस पर्यंत तेजेर कांय जालेलें ना आनी स्पिकर सर आमची पंचायत पिलेन पंचायत आनी उरलेली नेबरिंग पंचायत तशेंच आमचें स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसा की बर्जर बेकर जी फॅक्टरी आसा हिका परते थंय ऑपरेशन स्टार्ट करूंक दिवचें न्ही, कित्याक ही मातशी घातक आसा. तेका लागून आमी लोकांची लायफ रिस्क करून ह्या फॅक्टरीक थंय चालू करूंक दिवप हें सारकें न्ही. आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर नॉट टू अलाव द फॅक्टरी टू रिस्टार्ट. स्पिकर सर, गव्हर्मेंट शूड कम अप विथ सम policy where certain percentage of jobs should be reserved for the local youths in industrial estate. आमच्या हितून पिलेन इंडस्ट्रियल इस्टेट येता आनी म्हाका दिसता एक थोडे रिजर्वेशन जावपाक जाय जे जॉब आसा हे लोकल भुरग्यांक मेळपाक लागून, नाजाल्यार स्पिकर सर हेजो फायदो आमच्या हितून जायनासतना खंय भायर जाता. सो हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी हेजेर कितें तरी एक नवी पॉलिसी हाडची म्हणून. स्पिकर सर, आय कॉंग्रेच्युलेट ऑनरेबल इंडस्ट्रीज मिनिस्टर for bringing in the new industrial policy. It is surely a big success as more and more new industries and investment is coming to Goa, which will definitely boost our state economy. हांव खरेंच मनांतल्यान ऑनरेबल मिनिस्टराचें हेका लागून कॉंग्रेच्युलेट करता. डिमांड नंबर 31, पंचायत. स्पिकर सर, more than 50% पंचायत staff are designated as BLOs, including VP secretaries. स्पिकर सर, कितें जाता 50% स्टाफ वता आनी तसो सेक्रेटरी फ्रायडे आनी सॅटर्डे 2 दीस ते इलेक्शन ड्युटीचेर BLOंक वचचें पडटा आनी हेका लागून म्हाका दिसता पंचायतीची जी कामां आसता आनी स्पिकर सर सगळे लोक कामां वचल्या कारणान सॅटर्डे एक असो दीस आसा लोक पंचायतीन येता आपलो हावस टॅक्स भरपाक लागून जावं उरलेली कितें कामां पंचायतीन आसा ती करपाक लागून. म्हणून त्याच टायमार जर स्टाफ आनी सेक्रेटरी ना जाल्यार ह्या सगळ्या पंचायतीन आनी म्हाका दिसता 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदार एका मान्यता दितले की हो स्टाफ जो आसा हेजेर रेस्ट्रिक्शन हाडपाची गरज आसा. फक्त 50%, लेस दॅन 50% स्टाफ शूड बी डिप्लॉयड फॉर दीस BLO ड्युटीज. तेज्या वयर हे BLO ड्युटीजाक आमी घालूंक दिवपाक ना. हेका लागून कितें तरी एक नवी पॉलिसी, नवे स्ट्रिक्चर्स कितें तरी पंचायत मिनिस्टरान हाडचे. Due to this, most of the panchayat staff are absent in the panchayats on Fridays and Saturdays. So, eka ek limit arje. Speaker sir, panchayat staffs are not eligible for the 7th pay commission. Because the panchayat staff are working at par with government staff. जी कामां गव्हर्मेंट स्टाफ करता तितलीच कामां आनी तेज्याकून बरी कामां. एक मिनट घेता सर.
तेजेकून आनीक बरी कामां पंचायत स्टाफ करता पूण 7th पे कमिशन अजून तांकां मेळना आनी म्हाका दिसता तेंचेर हो तांकां मेळपाचो आनी तेंचो हक आसा आमी दिवपाचे. हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगींतल्या बेगीन 7th पे कमिशन एका हे लागू करचें म्हणून. स्पिकर सर, everyone appreciated the decision to give increment to सरपंच पंचायत मेंबर्स, जिल्हा पंचायत मेंबर्स आनी हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा की खूब गरज आशिल्ली ह्या पंचायत मेंबर्सांक तेंचे ऑनरेरियम ते मेळटा ते वाडोवपाची. ह्या वाडयला एक बरो स्टेप ऑनरेबल मिनिस्टरान घेतला, तेका लागून हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. स्पिकर सर, सिमिलरली आय रिस्पेक्ट ऑनरेबल मिनिस्टर to give increment to VP secretaries as well. Speaker sir, with this I thank Honorable Panchayat Minister for his continuous support. Thank you. Yes, Sri Shankar Vamankar. Speaker sir, I rise to support the demand listed for today, demand number 13, 19, 31, and oppose the cut motion. Speaker sir, speaking on demand number 13, transport. स्पीकर सर, आयज सगळ्यांनी हांगा टॅक्सीच्या विशयाचे बाबतीन उलयलेले आसा. हांवूय जो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जो विशय आसा तो टॅक्सीचो विशय आसा आनी जो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा म्हणटा तो आमचे दाबोळे एअरपोर्ट जे येल्लो ब्लॅक टॅक्सी आसा ह्या टॅक्सीच्या विशयाचेर मातसो हांव उलोवपाक सोदतां. स्पीकर सर, आयज खुबसो प्रॉब्लम आमचे येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले फेस करता. ही येल्लो ब्लॅक टॅक्सी ही आतांची न्हू स्पीकर सर, पयलींसून जेन्नाच्यान एअरपोर्ट थंय आसा तेन्नाच्यान हे आमचे टॅक्सीकार भाव येल्लो ब्लॅक वाल्यांनी सदांच सपोर्ट करून थंयसर आमकां सदांच थंयसर लोकांक ट्युरिस्टांक लागून गायड करून घेतलेले आसा. आनी हे सगळे जाग्यार घालपाकूय आमचो जो मिनिस्टर आसा सर मोविन गुदिनो सर हेंच्यांनी सगळे जाग्यार घातले तेन्ना सुद्दां आनी हांकां सगळ्यांक अंडर वन रूफ हाडपियूय आमचो तेन्नाचो मिनिस्टर सर मोविन गुदिनोन हे सगळे जाग्यार घातलेले आसा. बट आयज खंय तरी अशें टॅक्सीवाल्यांक मातशें तांकां दिसपाक लागलेलें आसा की तेची एप बेस्ड टॅक्सी येयलेली आसा गोवा मायल्स आनी जेजो तो कावंटर येयल्या कारणान तांकां खंय तरी खुबशे त्रास जावपाक लागलेले आसा. हांगा आमी खंयसरूच गोवा मायल्साच्या अगेन्स्ट ना आनी तेवूय टॅक्सीवालेवूय जे येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले आसा तेवूय सांगता की आमी खंयसरूच तेंच्या अगेन्स्ट ना. तांकां तेंचो बिझनस करूं जे गोवोरमेंटान तांकां एप सिस्टम दिल्लेलें आसा तेजेर तांकां बिझनस करूं न्ही म्हणून. हांव मुद्दाम आमच्या मिनिस्टराचे नजरेक हाडपाक सोदतां की जी गोवा मायल्स आसा ती एक प्रायवेट कंपनी काय हो गोवोरमेंटाचो कंपनी. कित्याक आमकां जे पर्यंत इन्फॉर्मेशन आसा ती एक प्रायवेट कंपनी. गोवोरमेंटान ट्युरिजमान तेजे कडेन फक्त एग्रीमेंट सायन केल्लो आसा आनी जेजो तो बिझनस करता तेजो 5% तो आमचो ट्युरिजम कॉर्पोरेशनाक दिता. आनी तेच प्रमाणे जे थंयसर जे हे गोवा मायल्सान जो कावंटर घातलेलो आसा आनी जी एप बेस्ड टॅक्सी म्हणल्यार कितें आसा आमी जेन्ना पळयता जी एपाचेर तेंचें बुकींग घेवपाचें आयज थंयसर कितें जाल्लेलें आसा स्पीकर सर, कितें मुद्दाम हांव आमच्या मंत्र्याच्या नजरेक हाडपाक दिता कित्याक थंयसर तेंच्यांनी जो पयलीं तेंचेर 2 स्टाफ आसलेलो जो गोवा मायल्सान तेजे उपरांत तेंच्यांनी 4 केलो. आयज तेंच्यांनी 9 स्टाफ थंय घातलेलो आसा. आयज 9 मनीस ते थंयसर काम करताय गोवा मायल्साचे. कित्याक लागून जे पॅसेंजर तेंचे कडेन येता हे एपाचेर तेंच्यांनी बुकींग करपाचें आसता बट ते पॅसेंजराक फेलिसिट करता, पॅसेंजराक ते ओडून व्हरता आनी आपल्या कावंटराचेर व्हरोन तांकां थंयसर बिझनस करपाक लायता. हे मुद्दम हांव मंत्र्याक दाखोवपाक सोदता हे पळय हो कावंटर तेंचो गोवा मायल्साचो आनी हे तेंचे लोक जे 9 स्टाफ घेतलेले आसा आनी हे स्टाफ तेंचे सगळे पॅसेंजराक घेता आनी थंय कावंटराचेर व्हरता आनी तांकां फेलिसिट करता आनी तेंची टॅक्सी बुकींग घेवपाक लायता. आयज थंयसर स्पीकर सर मुद्दम हांव हे दाखोवपाक कित्याक सोदता कित्याक तेंचे एपा प्रमाणे तेंच्यांनी थंयसर एपाचेर हे करपाचें तेंच्यांनी ते बूक करपाचें. त्याच प्रमाणे कितें जाल्लें आसा स्पीकर सर, गोवा मायल्सान हॅव डिस्प्लेड द्या पॉयंट टू पॉयंट फेअर रेट ए चीप टॅक्सी सर्वीस वीच तेज्या लागून प्रॉब्लम थंय गेलेलो जो रेट तेंच्यांनी थंय डिस्प्ले केलेलो. आतां जेन्ना आमी एप एक टॅक्सी म्हणटा एप बेस्ड टॅक्सी जाल्यार एप बेस्ड टॅक्सी ही आमी मोबायलाचेर बूक करता आनी तेजेर आमकां सगळो तेजो प्रायस येता, ड्रायव्हराचो नंबर येता, रेट येता, सगळें येता. जाल्यार थंयसर जो रेट डिस्प्ले केलेलो आसा हेज्या लागून हे आमचे येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले आसा तांकां खूब प्रॉब्लम जावपाक लागलेलो आसा. आयज स्पीकर सर हांव मुद्दाम परत एकदां दाखोवपाक सोदता हो तेंचो कावंटर आसा गोवा मायल्सा तेजेर मेन्शन केलेलें आसा गव्हर्मेंट टॅक्सी एप हो गोवा मायल्सान मेन्शन केलेलो आसा आनी हांगा आसा तो आमचो प्रिपेड एअरपोर्ट टॅक्सी कावंटर येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाल्यांचे. सो हे दोग जाण जेन्ना तो गोवा मायल्स डायरेक्टली गव्हर्मेंट
टॅक्सी ॲप आनी चीप टॅक्सी म्हणून घालता आनी हो रेट मेन्शन करता. आयज जेन्ना एक ॲपाचेर तूं टॅक्सी बूक करता, आमी आतां दुसऱ्या स्टेटीन वयता, आमी टॅक्सी घेता, ओला घेता, उबर घेता, थंयसर केन्ना डिस्प्ले केल्लो आसना चार्ट लिस्ट. थंयसर आमी जेन्ना बुकींग करता थंयसर आमकां रेट येता बाबा इतलो तुका चार्ज पडटलो म्हणून. तेंचो फक्त आमचो येल्लो ब्लॅकांचो इतलो डिमांड आसा की हो जो चार्ट मारला तेजे लागून कितें जालां, सगळे जितले पॅसेंजर थंय येता ते सगळे जाण ते गोवा मायल्सा कडेन वयता. आनी आमचो गव्हर्मेंटाचो जो गव्हर्मेंटान एप्रूव केलो, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान एप्रूव केलेलो जो प्रिपेड कावंटर येल्लो ब्लॅकाक दिला आनी तांकां रेट दिला, हो रेट तेंच्यांनी दिल्लो आसा, गव्हर्मेंटान दिलेलो. आनी ते रेटाचेर तेंच्यांनी हे सायन केल्लेली आसा, आमचे मेन्शन केलेले आसा. हो रेट जो डिस्प्ले केला तो राजन सातर्डेकर जो मेंबर सेक्रेटरी आसा स्टेट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी, तेणेन हो नोटिफायड केलेलो आसा रेट जो येल्लो ब्लॅकाचो आसा. आतां हो एक रेट येल्लो ब्लॅकाचो आसा आनी दुसरो रेट आसा तो आमचो गोवा मायल्साचो. गोवा मायल्साचो कसो मेन्शन केला हेंच्यांनी, चिपस्ट टॅक्सी सर्वीस. सो एक 100, 150, 200 रुपयाचो डिफरन्स येता. सो जेन्ना ॲप सिस्टम आसताले, ॲप सिस्टमाचेर म्हाका दिसना कितें हो रेट डिस्प्ले करपाची गरज आसा. म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन आनी ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट सर, सगळे येल्लो ब्लॅक टॅक्सीच्या वाटेनसून इतलोच रिक्वेस्ट करुया की तेंचो जो डिस्प्ले केला, रेट डिस्प्ले केला तो फक्त ते काडचो म्हणून ते डिमांड करता. हांव तेंच्या वाटेन तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन हावजान मागता कितें तेंचो जेन्ना ही ॲप टॅक्सी आसा जाल्यार हेंकां म्हाका दिसना हो रेट मारपाची गरज आसा. तेंकां तेंचो बिझनस येतलो. हेज्या बाबतीन कितें जाल्लो आसा, तसो रेट मारलो म्हणल्यार आमचे जे येल्लो ब्लॅक टॅक्सीचो बिझनस काबार जाल्लो आसा. आयज ते 350 टॅक्सीवाले आसा, भितरले 200 टॅक्सी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे आसा, सराच्या मिनिस्टराच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे आसा, वास्कोच्या कॉन्स्टिट्युन्सी आसा, आख्ख्या तालुकाचे आसा. आनी आमचो मिनिस्टर आमच्या तालुकाचो आसा जो आमचो पालक मंत्रीय आसा. सो आमकां सर आमकां सपोर्ट करतलो, आमकां गायड करतलो, हेंकां खंय तरी न्याय दितलो, हेच्या भितर मातसो दुबाव ना. बट फक्त हो नजरेन हाडपाक हांव सोदतालो. कित्याक आसूं गोवा मायल्स ही जायत आमकां, आमी गोवा मायल्साचे कोणूच विरोध ना. इवन आमी ना, इवन हे टॅक्सीवाले सुद्दां ना, आमचे येल्लो ब्लॅकवाले सुद्दां ओपोज करना. बट ते म्हणटा कितें, जेन्ना आमकां गव्हर्मेंटान आमचो रेट नोटिफाय केला, आमकां रेट समज 1000 रुपया दिला आनी गोवा मायल्साक 900 रुपया दिला, जाल्यार कस्टमर आमचे कडेन कित्याक येतलो? हो ताका 900 दिला बरोबर आसा, बट तो मोबायलाचेर ॲपाचेर आसूं न्ही न्हू, हांगा रेट कित्याक मारता? दोगांचो कावंटर लागींच आसा, दोगांचे रेट ट्युरिस्ट भायर येताना दोगांचे रेट पळयता. सो हे जावचें न्हू म्हणून तेंचो डिमांड आसा स्पिकर सर. आनी त्याच प्रमाणे जी नोटिफिकेशन काडलेली, जी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान ऑर्डर काडलेली आसा ऑन 6/3/2019, ही जेन्ना ऑर्डर काडलेली आसलेली स्पिकर सर, तेजेर मेन्शन केला गव्हर्मेंटान टॅक्सी ॲप सिस्टम मिन्स अ मोबायल एंड वेब बेस्ड एप्लिकेशन फॉर हेलिंग ऑफ टॅक्सीज, हे मेन्शन केलेलें आसा. जेन्ना हें मेन्शन केलें आसा तेजेर म्हणलें ॲप अंडर दीस स्कीम डिस्प्ले ऑल रेलिवंट डिटेल्स ऑफ टॅक्सी ड्रायव्हर, टॅक्सी एंड फेअर टू द पॅसेंजर. हे ऑटोमॅटीक तेजेर येता न्हू स्पिकर सर. सो तेज्या लागून हांवें आमच्या मंत्र्या कडेन फॉर ट्रान्सपोर्ट मागता स्पिकर सर, कितें एक खरोच इश्यू आसा. लोकांक दिसता लास्ट टायम कितें जालें, जेन्ना मुखेलमंत्री आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमीय तांकां रिक्वेस्ट केलो, तेंचो तो रेट चार्ट आसलो तो आमी काडलो, बट तो परत तेंच्यांनी घातल्या कारणान ते सगळे जाण परत मातशे खंय तरी रागार जाल्लेले आसा. कित्याक ते डेली उठून म्हाका म्हाजे कित्याक मॅक्सिमम टॅक्सीवाले म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे आसा. सो हांव ह्या हावजाक रिक्वेस्ट करता, स्पेशली आमच्या मंत्र्याक, प्लीज सर, म्हाजो हंबल रिक्वेस्ट ऑन बिहाफ ऑफ ऑल येल्लो ब्लॅक टॅक्सी, कितें हो मातसो रेट जो डिस्प्ले केलेलो आसा तो आमी काडचो. कित्याक जेन्ना आमी दुसऱ्या स्टेटीन, आमी एअरपोर्टाचेर वयता दुसऱ्या स्टेटीन, जेन्ना हांव आतां दिल्ली वचो, बेंगलोर वचो, बॉम्बे वचो, खंयसरूय चला स्पिकर सर, खंयसरूच तुका सगळे कडेन अशे प्रिपेड टॅक्सी हे आसतले, ओला आसतले, मेरू आसतले, सगळे कावंटर आसा प्रिपेड टॅक्सीचे, बट खंयसरूच रेट डिस्प्ले केलेलो ना. खंयच्याच एअरपोर्टाचेर रेट डिस्प्ले केलेलो ना. आमी पळयता ओला, मेरू आमी सगळे घेता, जाय ते आमकां घेता, बट खंयसरूच रेट डिस्प्ले केलो ना. फक्त गोवा एअरपोर्टाचेर एक गोवा मायल्साचो रेट डिस्प्ले जाल्लो आसा. तेज्या लागून आमकां दिसता कितें ही गरज आसा कितें हो रेट काडचो म्हणून, जो रेट चार्ट मारलेलो आसा तितलोच तो काडचो म्हणून. त्याच प्रमाणे जी टॅक्सी गोवा मायल्साची आसा पळय तांकां तेंच्यांनी कावंटर दिल्लो आसा. स्पिकर सर, एक्चुअली the taxi under Goa miles have tourist taxi permit, which means as per the permit condition, they should be kept at their office or at their house. असो तेजो कायदो आसा स्पिकर सर. सो आयज खंय तरी तांकां कावंटर दिल्लो आसा. सो हांव इतलेंच म्हाका कावंटर दिला बरोबर आसा, नो प्रॉब्लम, तांकां कावंटर दिवं. बट हो कावंटर पयलीं कसो आसलेलो स्पिकर सर, हो गेट नंबर 4 आसलेलो. आतां हाडून तो सारको जे आमचे येल्लो ब्लॅक टॅक्सी आसा थंयसरूच लायलेलो आसा.
सो फक्त इतलेंच रिक्वेस्ट करता बरं तो शिफ्ट करपाक जायना सुद्दां जाल्यार नो प्रॉब्लम बट तो गेट नंबर 4 जो पयलीं आसलो थंय येलो जाल्यार चडान चड बरो पडटलो हेजे भितर वाद आसपाना कोणाचे भितर कांय प्रॉब्लम आसपाना सो हे जातालें हेवूय आमकां करपाक मेळटा स्पिकर सर त्याच प्रमाणे स्पिकर सर जी आमची टॅक्सी पात्रांव स्कीम आसा एक बऱ्या भशेन स्कीम जी इंटेन्शन जे आमच्या मिनिस्टराचे आसलेले लोकांक एम्प्लॉयमेंट दिवचे आयज कितलेशे लोकांनी जेंच्यांनी हेजो बेनिफीट घेतलेलो आसा आयज म्हयन्यांक कांय ना म्हणल्यार सगळे लोन क्लियर करून आयज ते 60,000 80,000 रुपया जोडटा खरीच बरी गजाल जी आमच्या मंत्र्यान आनी सीएमान हाडलेली आसा बट त्याच प्रमाणे आतां परत येलो ब्लॅक टॅक्सीवाल्यांक भंय जाल्लो आसा जे आतां परत टॅक्सी पात्रांवाच्या नांवान आतां व्हडल्यो गाडी हाडपाक सोदता आर्टिका सो हांव फक्त इतलोच रिक्वेस्ट करपाक सोदता आमच्या मिनिस्टराक कित्याक जी टॅक्सी पात्रांवची जी स्कीम चलताली पयलीं चलताली तीच दवरची जर व्हडली गाडी हाडली आर्टिकाची असली गाडी हाडल्यो जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी परत हो आमच्या येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाल्यांक प्रॉब्लम जातलो सो हांव मागता आमच्या मंत्र्याक हेजेर मातशें लक्ष घालचें म्हणून स्पिकर सर त्याच प्रमाणे थंयसर आनी एक कावंटर आसा स्पिकर मातसो आमचो टाच कावंटर हो टाच कावंटर आसा थंयसरूय कितलोसो प्रॉब्लम आसा स्पिकर सर आमकां जे लोकल टॅक्सीवाले आसा पळय तांकां तेणेन पयलीं घेतलेले तेंच्या वांगडा तेंच्यांनी एग्रीमेंट सायन केलेले तेंचे कडसून 1-1 लाख रुपया घेतलेलो बट आयज खंय तरी तो टाच कावंटर आसा ताणें आपली स्वताची गाडी हाडलेली आसा आमच्या लोकल्सांच्या वांगडा तो एग्रीमेंट सगळ्यांचो मारलेलो तो कॅन्सल केला आनी अजून पर्यंत तो एग्रीमेंट करूं ना आनी आपली स्वताची गाडयो कमीच ती 40-50 गाडयो मिनिस्टर सराक सांगपाक सोदता अरावंड 35 to 40 गाडयो ताणें स्वताची हाडलेली आसा असो जर तो स्वताची गाडी हाडटलो जाल्यार आमकां थंयसर लोकला वांगडा जो एग्रीमेंट ताणें पयलीं मारलेलो तांकां सगळ्यांक तो रस्त्यार उडयतलो आनी जेंच्या कडसून ताणें 1-1 लाख रुपया घेतलेले आसा सो ह्या ताज कावंटराचे जे गाडयो तो चलयता ते आमचे थंय तरी लोकलांचीच आसूं तेंच्या वांगडा एग्रीमेंट मारून टर्म्स एंड कंडिशन जे चलताले ते टर्म्स एंड कंडिशना प्रमाणे ताणें चलोवंक शकता स्पिकर सर जी आमची येल्लो ब्लॅक टॅक्सी आसा ह्यो प्रिपेड टॅक्सी आसा आयज प्रिपेड टॅक्सीज आसतना ते पेमेंट खंय करता कावंटराचेर करता मिटराचेर तर करना तरी पासून तांकां कंपल्सरी मिटर इन्स्टॉल करपाक लायला बरें आसा मिटर इन्स्टॉल केलो तेंच्यांनी बट आतां जे रिन्युवल फी आसा जे तांकां 4,000-5,000 भरचे पडटा ते तरी हांकां जेन्ना मिटरूच लागना जेन्ना हे प्रिपेड टॅक्सी आसा जाल्यार हांकां तो एमावंट भरपाक कित्याक गरज आसा सो खंय तरी हो एमावंट आसा तो तेंच्या लागून कमी करचो आनी तो एक 500 ते 1,000 रुपयाचेर हाडचो अशें म्हाजे कडेन म्हाजी मागणी आसा स्पिकर सर आयज मुद्दाम सांगपाक सोदता येल्लो ब्लॅक जे टॅक्सी ऑपरेटर आसा जे एअरपोर्टाचेर चलता हे 350 they contribute a lot of money to the government, especially in terms of GST, royalty, rent for counter and toll, which is the revenue to the government. As amount जो आसा जो since 2022 जो तुमकां फिगर दिता स्पिकर सर जो रॉयल्टी ते भरता येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले 2,26,954 2.5 कोटी फक्त रॉयल्टी भरता येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले त्याच प्रमाणे GST जे भरता हे आमचे येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले एअरपोर्टाचेर ते 37,73,426 त्याच प्रमाणे काउंटर रेंट जे भरता ते 15 लाख भरता आणि जे टोल भरता ते 50 रुपया पर ट्रीप दॅट मीन इट कम्स टू 1,25 लाख इयरली एन्युअली सो इतलो जेन्ना हे कंट्रिब्यूट करता येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले टुवर्ड्स गव्हर्मेंट म्हाका दिसना हांकां आनी खंयचो तरी त्रास करपाची गरज आसा सो एकूच रिक्वेस्ट आमचो आसा त्यांचो सगळ्यांचो डिमांड आसा तो काउंटर एक गेट नंबर 4 कडेन व्हरचो आनी तो चार्ट लिस्ट मारलेलो आसता पळय रेट लिस्ट तो काडचो म्हणून त्याच प्रमाणे आयज आमी आयकता कित्याक आमकां एश्युरन्स दिल्लेले आसा CM सरान आमच्या मंत्री बाबानूय कित्याक मोपा आमचो जो दाबोलीम एअरपोर्ट आसलो तो केन्नाच बंद जावपा ना बट आयज कितें जावपाक लागला स्पिकर सर थंयसर फ्लायट्स कमी जावपाक लागलेले आसा फ्लायट कमी जाल्ल्या कारणान बिझनस डावन पडपाक लागलेलो आसा आयज आमी कितले म्हटलें दाबोलीम एअरपोर्ट उरो बट थंयसर जर बिझनसूच ना जाल्यार टॅक्सी भाव कितें करतले सो हेज्या लागून फक्त म्हाजो रिक्वेस्ट आसा आमची फ्लायट्स थंयसर आनी कमी जावची न्हू त्याच प्रमाणे स्पिकर सर एकूच सांगतना आमचे सड्या वयली जी कदंबा बस आसलेली सडा पेंजीम मालवण ही बस जी 8:30 वयताली फ्रॉम सडा हॅज बीन स्टॉप सो हांव मागता आमच्या चेअरमॅना कडेन मातशें लक्ष दवरचें मंत्र्या कडेन ही बस तशीच सडा पेंजीम वेंगुर्ल्या बस जी 6 जावन 10 मिनटान वयताली तिवूय स्टॉप जाल्लेली सड्या वरसून वयताली आनी आतां गणेश चतुर्थी येता आमचे चडान चड मुर्मुगांवचे लोक जे आसा ते आमचे मालवणचे आमचे वेंगुर्ल्याचे आमचे बाकीचे स्टेटींचे जे सेटल जाले सो ही बसी ती चालू आसूंक जाय सो हांव मागता त्याच प्रमाणे आमकां एक सकाळची बस सडा टू पेंजीम
इन द मॉर्निंग 6:30 जाय पडटली, कित्याक थंयसर आमच्या लोकांक वयपाक खूब त्रास जाता. त्याच प्रमाणे वास्को टू शिरोडा एक बस जाय. ही फक्त आमच्या आयुर्वेदीक कॉलेजीक लागून भुरगीं जी आसा ती 8 वयता आनी तशीच परत येवपाक 4:30 थंयसून जाय. ही आयुर्वेदीक कॉलेजीक भुरग्यांक खूब त्रास जाता. सो ही एक आमकां बस जाय. त्याच प्रमाणे हांव परत एकदां Speaker sir, I must appreciate the effort of our Honorable Minister for Transport with regards to the development in public transport service through Kadamba Transport Corporation Limited. Introduction of electric bus has given a much needed comfort zone for the people of Goa and also to the environment. Tejat Upran, I would like to appreciate the on demand on 31. Appreciate the Honorable Minister for Panchayat for making the provision in current budget for the government to shortly provide the online service of house tax collection, trade tax collection, water, electric and NOC. Yes. Also appreciate, congratulate Honorable Minister for bringing up the new industrial policy. Thank you, sir. Yes. Shri G. Tarulkar. Speaker sir, I rise to support the demands moved by the Honorable Minister for Transport and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, demand number 31, transport. स्पीकर सर, सगळ्यांक खबर आसा, सगळेच जाण टॅक्सीचेरूच उलयतात आनी मेजर आयज इश्यू आख्ख्या गोंयभर चलता तो टॅक्सी. स्पीकर सर, आख्ख्या गोंयान कोस्टल बेल्टाक हे टॅक्सीचो बिझनस म्हणटा तो कोस्टल बेल्टाकूच पयलींच्यान चलतालो आनी खंय खंय सिटींनी जे बस स्टँड्स आनी इतर बस स्टँड्स आसले थंय चलताले. पूण आतां टॅक्सी इश्यू इतलो वाडला गोवा मायल्स येवन, सगळे वचत थंय बोवाळ बोवाळ चालूच आसा. आनी म्हाज्याच मतदारसंघान 21 स्टँड्स आहात आमचे, जे 21 स्टँड्स कितले पारंपारीक कितलीं वर्सां जालीं ते स्टँड्स आहात आनी ते थंयसर आमचे टॅक्सीकार थंयसर पोट आपले भरतात. आनी हे कित्याक हे सिजनलूच, म्हणजे सिजनाकूच तांकां ही भाडी मेळटात आनी तेचेर तेंचे रेवेन्यू जनरेट जाता. आतां स्पीकर सर, आतां हांगासर इश्यू कितें जाला, गोवा मायल्स आतां सरकारान स्टार्ट केल्यात. नो डावट आख्ख्या वर्ल्डाक एप बेस्ड सिस्टम चालू आहा आनी एडवान्स आमी फुडें वयता आसतना, संवसार फुडें सरता आसतना एप बेस्ड आनी इतर गोश्टी येतलेच. पूण आमी इतले लक्षांत धरपाक जाय की हे टॅक्सीकार भाव आमचे आहात, जे आमचे इतल्यो ते डेली डिस्टर्ब करतात, उलयतात ते काडया. म्हणून तेच रिक्वेस्ट करतात, ते टॅक्सीकार जे स्टँड तेंचे आहात ते आमी आयज प्रोटेक्ट करपाची गरज आहा. आनी ते तशेंच दोन पळय, आतां एप बेज काय तुमी बंद करचेत ना. एप बेज आमी प्रयत्न करता, आमी रिक्वेस्ट करतात की गोवा मायल्स ही बंद करपाची म्हणून टॅक्सीकार भाव सगळे मागतात. पूण हे कितले मेरेन जातले खबर ना. पूण म्हाजो रिक्वेस्ट इतलोच आहा ऑनरेबल मिनिस्टराक की जे टॅक्सीकार भाव आमचे स्टँड्स आहात ते आयज प्रोटेक्ट करपाक जाय. आतां ते प्रोटेक्ट करतले जाल्यार कशें करतले. आतां एअरपोर्टांतल्यान ड्रॉप करतात जाल्यार ड्रॉप डेफिनेटली ड्रॉप कोण आडोवंक शकना. पूण इतलीच रिक्वेस्ट आहा की थंयच्यान पिकअप करूंक दिवं नाकात. कित्याक तांकां पळय, एक एवरी इयर तोच जर जो गॅस्ट रिपीट जाता तो प्रत्येक टायमार येताना तोच टॅक्सीकार आपलो चूज जाता. म्हणजे तो तेणी एक फ्रेंडशीप केल्ली आसता, एक बाउंडींग तेंच्या भितर आसता आनी तो सदांच भायरसून येताना त्या टॅक्सीकाराकूच फोन मारता, आपूण येता रे, आपूण 8 दीस आसतलो आपल्या वांगडा राव. ही तेंचे कितलीं वर्सां तेंचो बिझनस असो चलता. आनी आयज जर अचानक न्यू कोण रावपाक येयले, फॅमिलीज येयली जाल्यार ते गोवा मायल्साचेर डायरेक्टली बुकींग करतात. सो हे खंय तरी आमी स्टॉप करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता आमचे हे स्टँड्स आहात थंयसर पिकअप दिवपाक नाका. आतां ते पिकअप जर दिना जाल्यार कितें करप. हांव एक जस्ट सजेशन सांगता, पडटा जाल्यार पळया तुमी ते कन्सिडर करा. कित्याक जर पिकअप जर आमी दिवंक ना जाल्यार तांकां एटलिस्ट 5 किलोमिटर रेडियसाचेर पिकअप दवरा. म्हणजे ते म्हणजे इतले हे फक्त कोस्टल बेल्टीक हांव सांगता, जे कोस्टल बेल्टीचे ना 6 किलोमिटर रेडियस म्हटल्यार म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मांद्रे आनी मोरजेच्यान 6 किलोमिटर रेडियस धारगळी पावलो. धारगळच्यान तरी पिकअप ना ते आमचे तरी टॅक्सीकार करचे ना. हांव म्हाज्या टॅक्सीकारांची गॅरंटी हांव 100% घेवं शकता. तेंचे इतके हांवें ऑनरेबल मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टरा मिटींग घेतलेली तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की ते तुज्या टॅक्सीकारांक घेवन बस आनी तेंचे ग्रिव्हन्सीस आयक आनी एक लिस्ट दी, तांकां कितें सोल्युशन आमी करूं शकतात. त्या प्रमाणे हांवें मिटिंगूय घेतली. हे सजेशन म्हाजे न्हू, हे सजेशन तेंच्यांनी दिल्ले आहात. ते आमकां अडखळ अशी हाडूंक दिनात आमचे एप बेस. पूण फक्त कोस्टल आमचो स्टँड आहा तो प्रोटेक्ट करा. आतां हांव ते रिक्वेस्ट करता, जर
आमी 5 किलोमिटर रेडियसार जर तांकां दिले पिकअप करूं नाका म्हणून, पूण हे टॅक्सीकारांक तुमी रेट कार्ड एक फिक्स करा. म्हणजे अशें जावंक जायना की बाबा हांकां रिलॅक्सेशन दिलें म्हणजे 2,000चे भाडें 4,000 करूंक जाय. ते हे डिस्कशन आमचें जाल्यान ते रेडी आहात. आमी बसून तेचे कडेन डिस्कशन करून एक रेट कार्ड फिक्स करची पडटली. कोस्टल बेल्टाक एंटायर स्टँड्स आहात तितले हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक, तांकां मातशें आमी इतलें प्रोटेक्शन दिवया आनी तेंचो बिझनस पारंपारीक आहा तो तेंचो चलोवपाक आमी सपोर्ट करपाचो. स्पीकर सर, दुसरें एक इम्पॉर्टंट गोश्ट आहा, गोवा मायल्स जेन्ना पिकअपाक बीन येता तेन्ना सदांच आमचे टॅक्सीकार बाबा फक्त विचारतात, तेन्ना तो टॅक्सी गोवा मायल्साचो ड्रायव्हर आसता तो सदांच आर्ग्यू करूंक स्टार्ट करता आनी मोटिवेट करता, इन्स्टिगेट करता ताका झगडी करपाक, आनी त्या कारणान इमिजिएटली पुलिसेक फोन करतात आनी पुलीस येवन आमच्या लोकल टॅक्सीकार आहा तेंचेर FIR रेजिस्टर्ड जाता. हे खंय तरी बंद जावंक जाय. जर हे बंद जातले जाल्यार आमी पिकअप हो इम्पॉर्टंट आहा बंद करपाक जाय. स्पीकर सर, आमी मिटरचो व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट आयज कितें आहा, दोन गोश्टी आहा मिक्सअप जातात. मोपाचो इशू आहा, मोपा टॅक्सीकार आमचे जे जितले आहात तो इशू आनी ह्यो लोकल कोस्टल बेल्टार दोनूय इशू मिक्स करपाक सुरवात केल्या. हांव नको पॉलिटिकल इंटेन्शन कोणाचें कितें आसात, पूण आमी जेन्ना हँडल करतना मोपा टॅक्सीकार आहात ते मोपा टॅक्सी सेपरेट घेवन बसून तेंचो इशू सॉल्व करूंक जाय आनी एंटायर हे टॅक्सीकार जे आहात जे प्रायवेट भाडी मारतात तेंचो इशू सेपरेटली बसून सॉर्ट आउट करपाची गरज आहा. कित्याक मोपा आयज तेंचे मोपाचे थोडे टॅक्सीकार म्हाजे कडेन येयलेले, म्हाजे कडेन उलयताले, कित्याक आमचे थोडे भाडी मारतात थंय, ते म्हणटात कित्याक गोवा मायल्सान थंय कावंटर घातला. आतां कावंटर घातला जाल्यार तो कित्याक घातला, आनी जर कावंटर घातला जाल्यार थंयसर GA011 हेच पयलीं आमकां प्रायोरिटी दिया, GA06, GA07 हे मागीर दवरता. म्हणजे पेडणेकारांक पयलीं प्रायोरिटी दिया, हे तेंचे एक रिक्वेस्ट आसली. हेचेरय मातशी कन्सिडर करपाचें. आनी जे ब्लू कॅब आहा तेंच्यांनी आतां कितें जालां, मोपा एअरपोर्ट येयल्या कारणान थंयसरल्या स्थानिकांनी खूब जाणांनी लोन काडून गाडयो घेतलेले आहात आनी ते गाडयो घेतल्यान आतां गाडयो भाडी मेळनात म्हणून इन्स्टॉलमेंटाक तांकां त्रास जातात. सो तेंचो एकूच रिक्वेस्ट आहा की आमकां थंयसरल्या स्थानिकांक थंयसर प्रायोरिटी मेळची आनी जे पेडणेकारांनी गाडी घेतल्या तेंचो इशू आहा तो रिसॉल्व जावचो. स्पीकर सर, दुसरी गोश्ट आहा मिटराची. मिटर स्पीकर सर सगळ्यांक खबर आहा, पयलीं स्टार्टींग गव्हर्मेंटान इम्प्लिमेंट केल्या उपरांत मिटर 11,200 रुपया आहलो आनी मागीर तांकां तेंचो रिचार्ज करपाक एवरी इयर 4,600 रुपया हो इम्प्लिमेंट केलो. स्पीकर सर, जेन्ना आमी मिटींग तुमचे कडेन घेतले, मिनिस्टरा कडेन मिटींग आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा वांगडा घेतली तेन्ना आमी डिस्कस करून एक फायनल हे केल्लें की एक खंय तरी ते रिड्यूस करपाचें. आयज मेरेन ते रिड्यूस जावंक ना. ते तेंच्यांनी 1,200 रुपया डिमांड केल्लो. आमी खंय तरी तो कन्सिडर करून तो रिड्यूस करपाची गरज आहा, तेचेरूय मातसो तुमी लक्ष दिवचो. स्पीकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट रेंट कार. आयज टॅक्सीज भाडी मारतात, परत एप बेज गोवा मायल सगळी भाडी मारतात, पूण रेंट कार ह्यो एक इशू जाल्लो आहा. रेंट कारांक कितलेशेच एक्सिडंट जाल्ले आहात आनी मेन इशू टॅक्सीकारांचो जो आहा तो रेंट कार जेन्ना कोण बूक करता येताना जो लँड जाता एअरपोर्टाचेर तो पयलींच बूक करता आनी तो रेंट कार ती घेवन ड्रायव्हर थंय येता ताका पिकअपाक. तसोच तो वयताना रेंट कारान तेचो कोण ओनर आहा तेचो ड्रायव्हर बसतना ताका ड्रॉप करता. हे खंय तरी तुमी स्टॉप करपाची गरज आहा. कित्याक जेन्ना तो एअरपोर्टार देंवता तेन्ना भाडें हे टॅक्सीकारांक मेळपाक जाय, ना की रेंट कार येतली आनी व्हरतली आनी परत ड्रॉप करतली. हे खंय तरी मातशें लक्षांत घेवन हेचेर हे स्टॉप करपाची गरज आहा. तशेंच स्पीकर स्पीड गव्हर्नन्स आमी घातले पूण ते चडशे फॉल्टी आहात आनी ते चलनात. आनी आमी जेन्ना तांकां घालपाक लायले तेन्ना 10,000 आसलेले आनी आयज तेची रेट आहा 6,000 आनी सर्वीस स्टेशन सारको ना. सो ताका लागून हेचेरूय मातसो लक्ष दिवचो. दुसरें व्हेरी इम्पॉर्टंट बॅच ही कंपल्सरी करपाची गरज आहा आनी ते जावकूच जाय. बॅच ही कंपल्सरी. कित्याक बॅच बॅच जो आहा तो कंपल्सरी करपाची गरज आहा की कित्याक स्थानीक आमचे गोंयचे टॅक्सीकार ड्रायव्हर्स जे आहा तांकां खंय तरी एम्प्लॉयमेंट मेळटले. दुसरें इम्पॉर्टंट स्पीकर सर, मंत्र्याक एकूच नोटिसेन हाडून दिता. आयज
जेन्ना 5 जाण कोणी फ्रेंड येतात तेन्ना जर अर्टिका जर त्यांनी टॅक्सी घेतली जाल्यार 5 जाण गाडयेन बसले तेंचे लगेज दवरपाक जागो नासता आनी आयज तुमी कॅरियर जर कोणी घातले जाल्यार 10,000 रुपया तुमचो RTO फायन मारता. म्हाका दिसता हे कंपल्सरी तुमी कॅरियर घालपाक करपाक जाय. कित्याक ना जाल्यार कित्याक गाडयेन बॅगेजी जायनात आनी कॅरियर कोणी घातलो ताका फायन तुमी 10,000 मारतात. हे खंय तरी तुमी रिलॅक्सेशन दिवन तो कॅरियर घालपाक कंपल्सरी करा. स्पीकर सर, दुसरे म्हाका दिसना चडशे कोण उलयले अशे जे पायलट आहात जे मोटरसायकलकार भाडी मारतात ते आयज म्हाका दिसता सरकार तांकां कांयच सबसिडी दिना, कंपेन्सेशन कांयच सरकारा कडल्यान कांय मेळना. सो म्हाका दिसता सरकारान तांकां कन्सिडर करचें आनी तांकां कितें ना कितें एन्युअली कितें तरी मेळचें हे तुमी प्रोविजन करचें. कित्याक आयज तेंची भुरगीं तेंच्यांनी ते शिकयतात तांकां खंय तरी फायनान्शियली सपोर्ट करपाची गरज आसा. कित्याक आयज बायकांक पायलटकारांक तांकां भाडी चडशी मेळनात आनी आयज आख्ख्या गोंयभर तुमकां खबर आसा पयलींच्या टायमा पासून हे पायलट्स आहात आपल्या प्रत्येक स्टँडाचेर आपले गाडी घेवन रावतात. सो आमकां तांकां सपोर्ट करपाची गरज आसा. तेंचे लक्ष दिवचें तुमी आनी तांकांय कन्सिडर करचें. आं रेंट बायक बंद केल्यात तुमी. स्पीकर सर कदंबा हे वचात थंय एवरी डे. बेंजी तुका टायम जाला आमकां टायम जायना. राव मरे 5 मिनटां 10 मिनटां दी. स्पीकर सर कदंबा आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएंट कदंबाचे सारकी सिरियस इशू आहा. कित्याक मोरजेच्यान जावं केरयेच्यान बसी सुट्टात ते एक दीस आसतात 4 दीस नासनात. ना जाल्यार तेंची कंडिशन आहा ती सारकी डेंजरस आहा. तो ताका लागून म्हाका दिसता न्यू बसीस घेवपाची गरज आहा. 3 वर्सां आयकता आमी EV बसीस म्हणजे इलेक्ट्रीक बसीस येवपाचे ते आजून पर्यंत येयनात. सो ते बेगिनात बेगीन तुमी हाडचे आनी आमची जी मागणी आहा प्रत्येक टायमार आमी चॅरमॅनाक सांगत आसतात की आमकां बस जाय पूण ती आमकां मेळना. व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी एक गोश्ट नोटीस करून दिता तुमकां. केरयेच्यान सकाळची 7 कदंबा सुट्टा पूण ती 7 खंय वयता रेडिये वयता आनी रेडियेच्यान परत तेरेकॉल येता. तेरेकॉलच्यान रेडिये वयता आनी रेडियेच्यान तेरेकॉल येता आनी मागीर ती म्हापसा आनी पणजे मेरेन येता. पूण प्रॉब्लम कितें जाता आमच्या स्कुलाची भुरगीं आहात ती स्कुलाच्या टायमार पावनात. कित्याक ती थंयच्यान तेरेकॉलच्यान रेडिये हाडपाक वयता थंयच्यान अर्दें पावण वर वेस्ट जाता परत येता. सो जर जाता जाल्यार 6:30 जाय जाल्यार रेडियेच्यान सुरवात करा तुमी आनी मागीर तो रूट फायनल करा. कित्याक व्हेरी इम्पॉर्टंट कितें भुरग्यांचे एज्युकेशनाचो इशू आहा ते स्कुलाक सारकी पावनात. दुसरे पेडण्याचो बस स्टँड मातशें लक्षांत धरा. हे पेडण्याचो बस स्टँड जो बांदला आनी थंय ट्रान्सपोर्ट म्हणजे बसीस पार्क करपाक दिला. आयज थंय बसीस नासतात पूण रातच्या टायमाचेर वायट गोश्टी घडटात थंयसर. खूब जाणांनी म्हाका सांगून दिला नजरेक हाडून दिला थंय रॉंग हे चालू आहा. सो तेचेर लक्ष दिया. बस स्टँड वा बस पार्किंग आनी ते बस स्टँडा खातीरूच यूज करा ना की इतर गोश्टी खातीर. रोड सेफ्टी व्हेरी इम्पॉर्टंट. बरें जालें गेलो ना तो चल ना रोड सेफ्टी व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक व्हेरी इम्पॉर्टंट आयज आमी ट्रॅवल करतात तेन्ना हायवेचेर पळयतात आमी हेवी व्हेकल सगळे पार्क केल्ले असतात आनी ते हेवी व्हेकल पार्क केल्ले आसतना ते एक्सिडंट जावपाची व्हेरी म्हणजे शक्यता आहा. ताका लागून रोड सेफ्टी खातीर हायवेचेर पार्किंग करतात ते बंद करपाची गरज आहा. दुसरे आयज फ्लायओव्हर पर्वरीचो जाता आनी फ्लायओव्हर पर्वरीचो जाताना हेवी व्हेकल्स कंटिन्युअसली फ्लो जातात आनी आमची भुरगीं कॉलेजीक वयतात स्कुलाक वयतात लोक कामाक वयतात आमचे आनी स्कूल टायमाचेर आनी कामाच्या टायमार आनी सांजचे तिनसांजच्या कामाच्या टायमाचेर हांगा हेवी व्हेकल्स बंद करपाची गरज आहा. आनी रातचे तुमी चालू करा. जो पर्यंत पर्वरीचो फ्लायओव्हर जायना तो पर्यंत पत्रादेवी तुमी स्टॉप करपाक जाय. रातचे 10 उपरांत सुरवात करा ते सकाळी 5 मेरेन सुरवात दवरा. बाकीचे टायमाचेर तुमी स्टॉप करा कित्याक नाजाल्यार तुमकां खबर आहा कितलेशेच एक्सिडंट जाता. हे कित्याक लागून जाता ते. स्पीकर सर डिमांड नंबर 19. स्पीकर सर IDC तुवें आयज फर्स्ट फेज आमचो जालो सेकंड फेज जालो 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर आनीक उरला. तो हांव रिक्वेस्ट करीता चॅरमॅनाकूय कितले फावटी सांगला तुमकांय सांगला थंयसर एक प्रोजेक्ट घेवन येवया आनी ती डिवेलप करया. लिंक रोड जो इलेक्ट्रॉनीक सिटी म्हणजे धारगळच्यान इलेक्ट्रॉनीक सिटी टू IDC तो ऑलरेडी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डिस्कस केला. तो लिंक रोड आमी बेगिनात बेगीन करतले पूण तो जाल्या उपरांत तुजी कनेक्टिविटी प्रॉब्लम सॉल्व जाता. उरता ती उदकाची प्रॉब्लम. 30 MLD प्लांट चालू जाला.
कंप्लिटूय जातलो, उदकाचोय प्रॉब्लम सॉल्व जालो. पूण आतां फर्स्ट फेजीन आयज युनिट्स कितलेशेच बंद पडल्यात. ते एक लिस्ट मागून घेयात कित्याक बंद पडल्यात ते, इंडस्ट्रीज कित्याक थंय चलनात ते. सेकंड फेजीनूय सेम जाल्ले आहा. पैकाणी आहा येदी व्हडली इंडस्ट्री ती आयज महाराष्ट्रान बांद्या शिफ्ट जाता. ती कित्याक लागून जाता? आयज आमचे भुरगे थंयसर जे इंडस्ट्रीन आहात ते गोंयकार ना, भायल्यान येतात, महाराष्ट्रांतल्यान कामाक येनात. ते कित्याक लागून हे आमी पयलीं अंडरस्टँड करून घेवंक जाय. कित्याक अनएम्प्लॉयमेंट आतां सगळ्यांनी उलयला कॉलिंग अटेन्शन अनएम्प्लॉयमेंट. पूण हे अनएम्प्लॉयमेंट आमी डेफिनेटली सॉल्व करूं शकतात. हे इंडस्ट्रीज आहात ते आमच्या भुरग्यांक ट्रेन करून, आमच्या भुरग्यांक तांकां फॅसिलिटीज दिवन आमकां हांगासर एम्प्लॉयमेंट जनरेट करू शकतात. ते मातशें तुमी हे करून घेयात, नोट डावन करून घेयात. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 31 पंचायत. स्पीकर सर, थोडे पंचायती सी कॅटेगरी आनी डी कॅटेगरीचे आहात आनी तांकां फंड्स कांय नासतात, तेंचे कडेन फंड्स नासतात आनी डेव्हलपमेंटा खातीर खूब इश्यू जाता. ताका लागून रिक्वेस्ट करता तुमकां सी आनी डी कॅटेगरीक फंड्स तुमचे वाडयात. तांकां बेनिफीट जावनी म्हणजे तेंचे डेव्हलपमेंट गांवचे करपा खातीर. फॉर एग्जाम्पल केरी, पालये हे गांव आहात, हे पंचायती आहात, हांकां सपोर्टाची गरज आहा. विर्नोडा आहा, हांकां सपोर्टाची गरज आहा. सो ताका लागून ते तुमी कन्सिडर करून घेतले अशी आशा आहात. परत दुसरे व्हडले पंचायती, रेव्हेन्यू जनरेटींग पंचायती, स्पेशली कोस्टल बेल्टाचेर ते मॉनिटर करपाची गरज आहा तुमकां. कित्याक आमचे पंच सरपंच सगळे बरें काम करतात सगळे कडेन, पूण खंय तरी ऑफिसरांय तुमचे लक्ष दिवपाची गरज आहा. कित्याक ते एस्टिमेट्स करप आनी फंडींग हे करप, कित्याक तुमी फंड्स दिना, तेंचे कडेन सफिशंट फंड आहा. सो मिसयूज ना जावचो न्हू म्हणून तेची काळजी घ्या आनी तेचेर कितें तरी कायदो हाडा व्हडल्या व्हडल्या पंचायतींचेर. दुसरे डिजिटलायजेशन जावपाची गरज आहा. आयज खंय सगळ्या पंचायतींनी पयलींचे रेकॉर्ड आहात, आतांचे रेकॉर्ड आहा, आनी तुमकां खबर आहा मॅनिपुलेशन कशें जाता ते. सो एंटायर ओल्ड रेकॉर्ड टील डेट सगळे जर डिजिटलायज करीत तुमी जाल्यार कोणूच खंय मिसयूज करूंक पावचो ना. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट, हे तुमी करून घेतले ही खात्री दवरता. दुसरे लास्ट आमचे हरमला पंचायत सगळे म्हणटा हरमला कोस्टल बेल्ट पंचायतांनी बरी आसतली, पूण तेंचे कडेन आयज रुपयाय ना, फंड्स कांयच ना, झिरो फंड्स. ताका लागून ते कांयच डेव्हलपमेंट करूं शकना, तांकां फंड्सूय आनी खंयच्यान जनरेट जायना. आनी हांवें रिक्वेस्ट केला की ते पंचायत घर आहा ते आमकां नवीन बांदपाक जाय. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान नोटूय मूव केला, तुमकां एक कॉपी केल्या. थंयसरले एज्युकेशन शाळा आहा एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची ती ट्रान्सफर करून थंयसर जी पंचायत खाचीक आहा तांकां थंयसर पार्किंग ना, गाडी टू व्हिलर पार्क करूं शकनात. ती पंचायत थंय शिफ्ट करून नवीन एक पंचायत घर रिक्वेस्ट करता तुका बेगिनात बेगीन. हांव जाणा तूं म्हाका करून दितलो हे पंचायत घर हरमला नवीन, म्हाका बेगिनात बेगीन सुरवातूय करून तूं म्हाका दितलो अशें. आनी लास्ट तुजे सेवरेज आनी वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट जो तुवें तुज्या कॉन्स्टिट्युन्सींत घातला आनी तुवें पर्सनली म्हाका व्हरून दाखयला, खरेंच इतले बऱ्या पैकी केला, खरेंच तुका एप्रिशिएट करी सारकें. आनी तुजे कडल्यान ते गोश्टी शिकोवन घेवंकूय जाय, कित्याक असो प्लांट फर्स्ट गोंयान. आनी तुवें प्रॉमीस केला म्हाका नॉर्थ गोवान करतले ते मांद्रे करतलो. हांवें तुका रिक्वेस्ट केला IDCन नाल्यार बोर्ड मिटिंगान रेजोल्युशन घेतला तो 5000 स्क्वेअर मिटर IDCन प्लॉट थंयसर करून तो प्लांट थंय दिवचो, जेणे करून एंटायर कोस्टल बेल्ट सेवरेज आनी वेस्ट ह्यो सगळे कलेक्ट करून थंयसर तो ट्रिटमेंट प्लांट सुरवात करतले. थँक्यू स्पीकर. Yes. Say Rudolph Fernandes. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, ट्रान्सपोर्टीचेर उलयतना आमकां सगळ्यांक खबर आहा डिसेंबरान आमचें एक्सपोजिशन आहा ओल्ड गोवा सेंट फ्रांसीस झेवियराचें. तसोच आमचो पोप फ्रांसीस आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान तसोच आमच्या ऑनरेबल CMान ताका गोंयान इनवायट केलेलो आहा. आनीक हो दीस व्हडलो जावन आसा आनी आतांच आमकां टायम आहा प्रिपेर जावपाक. कित्याक थोड्या म्हयन्यांनी एक्सपोजिशन चालू जातलें म्हणून आतांच प्लॅनिंग केल्लें चड गरजेचें. चड म्हणजे इम्पॉर्टंट म्हणजे आमकां बरे रस्ते सगळे नेबरींग कॉन्स्टिट्युन्सी आहा तितलेय रस्ते सारके कनेक्टेड आहा ओल्ड गोवाक, तितलेय रस्ते बरे जावंक जाय. तशेंच आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचो फ्लायओवर ऑलरेडी कंप्लीट जाल्लो आहा, मात बॅरिकेड आनी थोडे वस्तू उरलेले आहा. हें एक इम्पॉर्टंट काम हे रस्त्याचें. तशेंच टॉयलेट फॅसिलिटी आमच्या ओल्ड गोवा जेन्ना जे ट्युरिस्ट येतले थंयच आमचे गोंयचे लोक येतले, बरे थिंगा टॉयलेट जाय. ऑनरेबल आमचो लेट मनोहर पर्रीकारान थिंगासर आमच्या टॉयलेट बांदलेले आनी एक जागो पासून थिंगा ऑलरेडी घेतला तेणें टॉयलेट बांदपाक. त्याच जाग्याचेर तर टॉयलेट बांदले जाल्यार थिंगा चडांत चड गरज, कित्याक लाखांनी लोक येतले आनी हे टॉयलेट फॅसिलिटी आमकां चड इम्पॉर्टंट. तशेंच
फॅसिलिटी दवरूंक जाय आमच्या लोकांक त्या दिसा. ज्या दिसा पोप फ्रांसीस आमचो गोंयांत येतलो त्या दिसा म्हाका दिसता आमच्या लोकांक हांगासर फ्री बसी दवरलेल्यो बऱ्यो, कित्याक आमच्या लोकांक सगळ्याक वचों दी ताका पळोवपाक. तशेंच एक हेलिकॉप्टराची पासून फॅसिलिटी पयलेच करून दवरूंक जाय, कित्याक आमचो पोप फ्रांसीस आमच्या गोंयांत फर्स्ट टायम येता व्हडल्या एक्सपोजिशनाक. ताका लागून बऱ्यांतली बरी व्हडली फॅसिलिटी आमी दिवंकूच जाय. तशेंच उलयतलो म्हणल्यार आमचो फ्रेंड अजीत आतांच उलयलो हेजेर आमच्या मोटरसायकल पायलटाचेर. मोटरसायकल पायलट स्पिकर सर व्हडले आख्खे इंडियेक खंयसरूच ना. हे फकत आमच्या गोंयानूच दिसती पडटा आनी हे चडांत चड गरजेचें आमच्या बायलांक तशेंच आमच्या भुरग्यांक चेडवांक सगल्यांक, कित्याक फास्ट ट्रान्सपोर्ट आनी मातशें सोय भितर. आनी ह्या मोटरसायकल पायलटींग फॅसिलिटी दिवंक जाय. ते जे पळय ते जाग्यार आसता तांकां शेड बा दिवंक जाय, नाजाल्यार ते वतान थिंगासर आसता पावसान थिंगा उबे आसता. ही फॅसिलिटी तांकां दिवंक जाय आनी तांकां स्वता उपकारना. कित्याक आतां तांकां RTO बा केन्नाय तारावंक घालता आनी हांकां आमकां चडांत चड फॅसिलिटी दिवपाची गरज आहा, कित्याक तेंच्योच केन्नाच आमकां कंप्लेनी ना आनी बऱ्यांतले बरे मनीस ते बरें काम करता. तशेंच आनीक एक म्हाका सांगपाचें, जे आमचे भुरगे 18 इयर आसता ते लायसन्स काडटा आनी मोटरसायकल चलयता आनी कितें आसता ते तांकां एक्सपिरियन्स आसना, न्यू आसता. ताका लागून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की तांकां व्हडल्यो CC मोटरसायकल दिवपाच्यो ना. तांकां CC 20 इयर्स जातकूच मागीर तांकां चलोवंक दी. एटलिस्ट 18-19 तेणी व्हडली CC तांकां मोटरसायकली दिवं उपकारना. हें एक काम हांव मागता मिनिस्टरा कडेन करपाक. तशेंच स्पिकर सर कोविडाच्या टायमार खुबश्यो बसीचे रूट आसले आख्ख्या गोंयांत, ते विलेजींनी वयताले. जेन्ना कोवीड जालो ह्यो बसी बंद जाल्यो येवपाच्यो आनी ह्यो बसी बंद जाल्ल्या कारणाक कितें जालां, आजून पासून थोड्यो बसी त्या रुटाचेर वचना आनी लोकांक त्रास जाल्ले आहा. हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल आमचो MLA आमचो चेअरमॅन आमचो उल्हास तुयेंकार, तसोच आमचो मिनिस्टर मवीन गुदन बऱ्यांतलो बरो काम करता. ताका हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक आमचे सांताक्रुजान हे प्रॉब्लम तेणी सॉल्व केलेले आहा. कित्याक आमच्या लोकांक सेम प्रॉब्लम जाल्ले आहा. कोविडाच्या टायमार ज्यो बसी बंद जाल्यो त्यो कितलो तेंपूच जाल्यो बंद आसल्यो. ह्यो आतां चालू करून आमचे लोक आतां हे दिसांनी खूब हॅप्पी आहा. तशेंच फाटल्या दिसांनी हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलोलो, जे बस स्टॉप आहा ह्या बस स्टॉपाचेर कंपल्सरी टॉयलेट जायच. कित्याक जेन्ना कितें सिनियर सिटीजन आसता तेन्ना आमची चेडवां जावं बायलां जेन्ना अशी ट्रॅवल करता तेन्ना इम्पॉर्टंट तांकां एवरी बस स्टॉपार तांकां टॉयलेट आसूंक जाय. आनी कितें आसता, थोडे सिनियर सिटीजनाक डायबिटीज आसता आनी डायबिटीज आसलेल्या कारणान कितें जाता स्पिकर सर, तांकां एका वयचें पडटा आमच्या वॉशरुमान आनी मागीर नाजाल्यार तांकां एक पाटी गेले बस स्टॉपार आनी वॉशरूमाक वचोंक जाल्यार पत्ते घरा येवचे पडले. हे फॅसिलिटी चड इम्पॉर्टंट, हे मातशे सिरियस घेवच्यो मिनिस्टरान. आनी हांव जाणा तूं करतलोच म्हणून. आनी तशेंच तितलेच त्या टॉयलेट सांबाळपाक तांकां एक हें दवरपाचें टँकर कसो ते सक्कर व्हरपाक एवरी डे ऑर एवरी 2 days आनी ते सोमते क्लीन बा करून तर बरें दवरले जाल्यार हें बऱ्यांतलें बरें काम आमचें जातलें. तशेंच हायवेचेर उलयतना कितें आसता स्पिकर सर, हायवेक आमच्या लेनी आसता, फर्स्ट सेकंड थर्ड लेनी आसता आनी ह्यो लेनी कितें जाल्या खुबशे आमच्या लोकांक खबर ना. खंयची फास्ट लेन, खंयची आनी स्लो लेन. एक पाट थोडे कितें करता, फास्ट हेजे लेनीचेर स्लो वयता गाडयो घेवन जावं मोटरसायकली घेवन. ताका लागून तांकां गमोवपाक थिंगासर बोर्ड मारपाची गरज आहा. ह्या लेनीचेर बसी वयतल्यो, हेवी ट्रॅफीक वयतले, दुसऱ्या लेनीचेर स्लो लेनीचेर मोटरसायकली वचोंक जाय, जावं कोण स्लो चलयता तो स्लो लेनीचेर वचोंक जाय. हें इम्पॉर्टंट काम आमच्या गोंयांत हांवें पयलो आसले बोर्ड हिंगा ना. हे मातशें घालपाचें चडांत चड गरजेचें. तशेंच कितें आहा स्पिकर सर, जेन्ना हायवेक मदें डिविजन आसता आनी थिंगा झाडां रोयलेलीं आसता, कित्याक दुसरी ऑपोजीट गाडी येता तेजेर हें पडना जावपाक लायट. आनी जालां कितें स्पिकर सर, हे बांबोये आमचो बांबोरी एक फुरिसा आमचो मिरेक्लस फुरिसा थिंगा कितें जाता स्पिकर सर, जेन्ना तूं मारगांवसान जावं वास्कोसान कोणी येता फुरसा कडेन वचपाक, थिंगा कितें जाता क्रॉसींग करतलो म्हणल्यार थिंगासर फॅसिलिटी ना. त्यो फॅसिलिटी मातश्यो करच्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो, तुजी मायंड घालून बऱ्यांतलें बरें करचें. मात कितें जाता, जेन्ना एक मनीस जावं बायल जावं दादलो क्रॉस करता तेन्ना सेंटराक तो पावलो, थिंगा झाडां आसलेल्या कारणान तांकां दिसती पडना कितल्या फास्ट त्यो गाडी येता पळय त्यो, तांकां विजिबिलिटी मेळना आनी थिंगासर तांकां क्रॉस जावपाक चान्सूच ना. ताका लागून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन, जेन्ना असले जागे आहा थिंगा मातशें ट्रीम करून लोकांक मातशें विजन पयस रावन गाडी येता ती दिसती पडोंक जाय. ह्या स्पॉटाचेर कांयच गाडी दिसती पडना, आमकांच प्रॉब्लम जाता स्पिकर सर. ताका लागून ते एक प्रॉब्लम
आमचे सॉल्व केल्या पुरो. तशेंच आतां गोवा मायल्साचेर आनी आमचे लोकल टॅक्सीचेरय उलयलेले आहा. ते हांव मागता मिनिस्टरा कडेन आनी तशेंच हांव मागता टॅक्सी ड्रायव्हरा कडेन आनी गोवा मायल्सा कडेन की अशें मेळोन बऱ्यापणान आमी सगळे गोंयकारूच बऱ्यापणान काबार करपाचें. कित्याक आमी तर फुडें सरल्यार कितेंय सॉल्व जाता. आनी दुसरें आयकलां की आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक धमकी मारल्या म्हणून. हे अशें धमकी मारप सारकें न्हू. कित्याक तेंच्या मदले एकलो दोग जाण धमकी मारतले आनी मागीर सगळ्यांक दुसऱ्यांक त्रास जाता. हे आमी सगळें कंडेम करता. हें सारकें न्हू हें जालां तें. तशेंच म्हाका पंचायतीचेर उलोवपाचें आहा स्पिकर सर. जे MRF जे आतां पंचायती बांदता कितें आसता थोड्यो पंचायती रीच आसता आनी थोड्यो पंचायती कडेन जागे आसना. आनी जागे आसना कारणान कितें जाता ते मागीर हुंयसरी मेवता थिंगा जागो घालता आनी ते रेजिडेंट एरियान घालता. आनी रेजिडेंट एरियान घाल्ल्यार कितें जाता स्पिकर सर ती एनिमल्सां जी आहा आमच्या एक पार्ट सुणी आसता जावं एनिमल्स आसता ती येता तेंचे पोतयो फोडटा. ते पोतयो फोडले म्हणून मागीर कावडे येता प्लास्टीक काडटा. नेबरींग कोण आतां रावता थिंगा शेजारी वा तेंच्या घरांनी उडयता आनी सगळें मेस जाता. आनी व्हडले MRF आमच्या रेजिडेंट एरियान कशेंच उपकारना. ताका लागून स्पिकर सर हांवें एक सजेशन दिलेलें खूब वर्सां आदीं की अशें पयस एक 30-40 किलोमिटर पयस एक नॉर्थाक आनी एक सावथाक व्हडलो एक MRF करपाचो. आख्ख्या नॉर्थाचे पंचायतींक एक फेसिलिटी दिवपाचे तांकां ट्रक दिवपाचे तांकां एक ड्रायव्हर दिवपाचो. एक पंचायतीक एक ट्रक एक ड्रायव्हर दी जाल्यार प्रॉब्लम सॉल्व जाता स्पिकर सर. अशें तो दवरलें जाल्यार पंचायतीकय बऱ्याक पडटलें आनी लोकलाक अशें त्रासय जावचे ना आनीक हें बरेंतलें बरें मिनिस्टराक इजी पडटलें सॉल्व करपाक. तशेंच हायवेक एक पाट कितें उरता गार्बेज उडयता. हायवेक गार्बेज उडयलो म्हणून पंचायत कितें म्हणटा पंचायत म्हणटा तें आमकां लागना. ते म्हणटा हायवेचें काम. मात आतां लास्टाक कोण करतलो तें मातशें मिनिस्टरान पळोवचें. तशेंच दुसरें कितें जालां स्पिकर सर आतां पंचायतींनी स्टार्ट केलां की हें घेवपाक आमच्या रेंट एक रेंट घेवपाक हेज्या आमच्या कोणी आमचे ओनर पळय रावता तेंचो एक रेंट ते म्हणटा आमकां दी. मात जाता कितें स्पिकर सर जेन्ना रेंट येता खंयचे पंचायती घराक रेंट दिवपाक कोण येता पयले सद्या कोण घेवन येता ताका दिवचो पडटा एका म्हयन्याचे रेंट. मागीर एक म्हयन्याचो रेंट दिवचो पडलो पंचायतीक. मागीर अशें केलें न्हू कितें आसता तो मनीस वयल्यान ताणें टॅक्स फारीक करूंक जाय. मागीर ह्या मनशाक कितें करपाचें अशें त्रास जाता तशें करूंक उपकारना. तशेंच ट्रान्सफर टॅक्स आनी पंचायतीन घातलेले आहा 5,000. ट्रान्सफर करतलो जाल्यार पयलें सद्या स्पिकर सर कितें जाता एका मनशान घर घेता तेन्ना जावं फ्लॅट घेता तेन्ना तो ऑलरेडी रेजिस्ट्रेशन फी फारीक करता स्टॅम्प ड्युटी फारीक करता प्लस पंचायतीकय फारीक कर. हे न्हू 5,000 हे चड आहा. हे सारकें न्हू हे सारकें मिनिमम जावंक जाय लेस दॅन 1,000 जावंक जाय हें जातालें. तें एक काम मातशें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान हें बरेंतलें बरें आमचें करचें. तशेंच थोडे 5 आसता हे 5 कितें करता एक पाट तेणें वोटींग करूंक ना म्हणून एक पाट तेजेर राग काडटा आनी राग काडटा आनी कितें जाता स्पिकर सर तेजी कामां जायना. ताका लागून इन्स्ट्रक्शन दिवंक जाय सेक्रेटरीक व्हडले डिफरन्सीस करनाका. जेन्ना कोण व्हडल्या कामाक येता पंचायतीन तेजें काम थिंगच्या थिंगा आमच्या सेक्रेटरीन तेंचें करचें आनी तांकां प्रॉब्लम जायना थंय करचें. तशेंच आमच्या पंचायती स्टाफाक तांकां अजुनूय ते 6 पेयाचेर आहा तांकां एक 7th पे तांकां दिवचो. आनीक एक इम्पॉर्टंट पॉयंट स्पिकर सर मातशें थोडो टायम दिवचो म्हाका. कितें आसता जेन्ना ग्रामसभा आसता तेन्ना ग्रामसभाक कितें जाता मिनिट्स जे बरयता हे मिनिट्स बरयता ती कितें करता सेक्रेटरी एक पाट त्या टायमार बरयना तो म्हणटा आपूण मागीर बरयतलो. मात हे मिनिट्स म्हाज्या हिसपान तिंच्या थिंगा लोकां मदें जावंक जाय. लोकांक ते सांगोंक जाय मिनिट्स बाबा अशें अशें हांव बरयता अशें अशें करता म्हणून आनी हें सांगोन तिंच्या थिंगाच ते बरोवंक जाय. ते मागीर जे बरयता ते फाटल्यान खुबश्या लोकांक कळमना कितें बरयता पळय तें. तशेंच म्हाका इंडस्ट्रीचेर एकूच उलोवपाचें आसा स्पिकर सर. नॉन पॉल्युटेड इंडस्ट्री एवरी विलेजीन जाता इल्ले भाशेन गव्हर्मेंटान ट्राय करूंक जाय आमचे अनएम्प्लॉयमेंट सॉल्व करपाक. तशेंच एक इंडस्ट्रींक कडेन उलोवन रॉ मटेरियल तो लोकांक दिले आमच्या घरांनी व्हरोन. कितें आसता थोड्या बायलां कडेन तुका तांकां आनी कितें जाता भायर येतले म्हणल्यार तांकां भुरगीं आसता एक पाट तांकां घरान रांदूंक जाय एक पाट तेणी घर सांबाळचें पडटा आनी तांकां काम करपाक तांकां घरानूच तर एक रॉ मटेरियल हाडून दिलो आनी तेंच्यान घरान एक 300-400 रुपया तर जोडले जाल्यार तेंच्या घरान कितें तरी जातलें. ताका लागून मिनिस्टरा कडेन हांव मागता की इंडस्ट्री कडेन उलोवन रॉ मटेरियल तांकां तो दिलो जाल्यार तेंच्या घरान कितें तरी करूंक मेवतलें. एक एग्जाम्पल दिता एक सिल्क
अशें कितें आसता खुबश्या गांवांनी अशी सिल्काची मिशिनां येता धाकटुली घरांनी फकत तांकां टेम्पररी दिता ती कोरिसर आनी ते लोक कितें करता घरा बसून तांकां ती सुताची बंडलां दिता आनी ती बंडलाचेर ते मिशिनाचेर करून कपडे करता आनी तांकां एवरी स्क्वेअर फिटाक तांकां अमके पयशे फारीक करता आनी अशे पयशे फारीक केले म्हणून तांकां कितें जोडूंक मेवता अशें तो जोडूंक कसले दुसरे पासून कसले आयटम आहा हे तो तांकां फॅसिलिटी दीत घरांनी लोक हॅप्पी हाडले थँक्यू स्पीकर सर थँक्यू Yes, Sri Vanji Vegas. Speaker sir, I stand to oppose the demands 13, 19, 31 and support my cut motion. Speaker sir, एक कविता मुटमुडलो हांवें सो ती कवितान चालू करता बट ही कविते वयल्यान गोंयचे 2 मेजर इश्यू कवर जाता. करून टाकली ढयना तुम्ही गोव्याच्या वाटुकेची करून टाकली ढयना तुम्ही गोव्याच्या वाटुकेची दया येता बघून परिस्थिती रस्त्यावर मोडून पडलेल्या कदंबाची आमच्या टॅक्सीकार भावांक तुम्ही रस्त्यार हाडले हे करताना तुम्ही मनीसपण सामकेच रे विसरले. स्पीकर सर एक कवितेंतल्यान आज हांव डिमांड नंबर 19 पयलो उलयतलो इंडस्ट्रीज. स्पीकर सर ओडो हांव सांगिल्ले ते भाशेन जेन्ना आमगेले IPB कसलेय प्रोपोजल मांडटा तेन्ना आमकां दाखयत सारकें रोजी पिक्चर पूण जेन्ना फायनली एक्चुअल कितें जाता तें ओडो आमी उडयले. जॉब्स आमकां दाखयल्ले 24,300 जॉब्स दितो म्हूण पूण एक्चुअली दिले जॉब्स 2,505. सो प्रपोज एम्प्लॉयमेंट वर्सीस एक्चुअल एम्प्लॉयमेंट हे IPB गेले मेन फंडा जावन आसा. स्पीकर सर आज जरी तुमी चोयलें जाल्यार म्हाका एक आन्सर जायो स्पेसिफीक फ्रॉम द मिनिस्टर. स्पीकर सर लँड गिवन टू दी IPB is almost around 25 lakh square meters for these IPB projects. So far, have you done any environmental impact assessment before giving these permissions to IPB projects? For all these projects, have you done it? Second thing is, what will be the exact criteria of the exit policy, Speaker sir? Exit policy chi criteria kita astoli, how exit policy will be implemented and how the plots will be allotted to the new units and who will bear these liabilities, Speaker sir? हे जी म्हाका स्पेसिफीक डिमांडांतल्यान दिवपाचें, स्पीकर सर. आनी एक स्पेसिफीक विचारपाक सोदता, स्पीकर सर, वेदर IDC has constituted any advisory committee in pursuance of section 14F of the Goa Industrial Development Act 1966. If yes, please provide us the details, Speaker sir. हेजेर सोन हांव डिमांड नंबर 31 वयता, स्पीकर सर. स्पीकर सर, with regards to panchayats, 7 पंचायत लागतात, स्पीकर सर म्हाका, आनी 7 पंचायत्सांतल्यान म्हाका सदां भरपूर वस्तो चुकले. आमकां भरपूर सपोर्ट जावो. पंचायत सिस्टम आनी पंचायत राज चलयता जाल्यार पंचायतीक एम्पावर करपाची गरज आहा. फंड जाय आनी फंड्स इज अ मेजर क्रायसीस टुडे फॉर ऑल आवर पंचायत्स. स्पेसिफिकली उलयता जाल्यार, स्पीकर सर, ड्रेनेजीस आहाय, उदकाच्यो रस्त्या सायडीन ड्रेनेजीस आहाय. आतां PWD ओपन कॉन्ट्रॅक्ट्स घेयना, भितर रस्त्यान ड्रेनेजीस करपाक कॉन्ट्रॅक्ट घेयना PWD. दे आर नॉट अलाविंग अस टू डू. सो जरी तरी PWD के ड्रेनेज जायनाय जाल्यार पंचायती फंडांतल्यान करूं पडटाय. आतां वीक पंचायत आहाय, धाकट्यो पंचायत आहाय, आमगे ओर्लीम पंचायत आहा, सेरावलीम पंचायत आहा, हिंगे ड्रेनेजीस खंयच्यान कोतले. So this is a major concern and this is something which needs to be addressed correctly. We have to utilize funds to ensure that all our drainage systems are covered. So the best way is you ask the panchayat to give you how much drainages are pending, hui drainages korpa jao, and allot a fund. Contractor gal and korun ge. Something like this has to be done, but panchayata fund dipa jao. Same way, every year before monsoon preparation jata, pre-monsoon preparation, pois hui soyatle. धाकटे पंचायतीक पैसे नाही प्री मन्सून प्रिपेरेशन करपाक. लोक दे आर एक्सपेक्टिंग फ्रॉम द पंच मेंबर्स टू डू दॅट जॉब. आतां ग्रास कटींग करपाकू 10-15 हजारान ग्रास कटींग जायना, 3 पार्ट ग्रास कट करूं पडटा रस्त्या सायडीन. मागीर एकल्या 45,000 तरी अरेंज करता जाल्यार वेर इज द मनी. सो सम अरेंजमेंट हॅज टू बी डन फॉर प्री मन्सून प्रिपेरेशन. झाड कातत जाल्यार जो रोड सायड येताय
we are all dependent finally on the electricity department, and then electricity department sometimes they don't have the funds, they cannot manage, आमदार manage करता. So हे सगळे एकमुखाचेर burden घालीत आसताय. But then finally, who has to do this? Panchayat has to do, and Panchayat minister has to work on giving them the funds for pre-monsoon preparation. 2 term 2 वर्स जाले म्हाका, आनी आतां असेंब्लीन 2 वर्सां हांव पंचायत मिनिस्टरा कडेन मागवत आहां. मुगेली ओर्लीम पंचायत घर बांदपा पयशे दी, मुगेले सेरावलीम पंचायत बांदपा पयशे दी. गेले त्या वर्साक म्हाका सांगलेलें एक पंचायत बांदपा पयशे दित म्हूण. ह्या बजेटाचे एकूय पंचायत बांदपा पयशे नाय, बजेटाचे गायले नाय, पूण तरी पूण तुज्यांनी एक 3-3.5 कोटी दिवपा जाता. म्हाका एक एश्युरन्स दी आनी म्हाका बजेट दी, हांव नोट मूव करतां. तुका जाय ती ओर्लीम जाल्यार ओर्लीम करया हे पाटी, सुराल जाल्यार सुराल करया, आनी येत्या वर्सा दुसरी करया. कोणतानी एक काबार करून उडया, सो दॅट वी कॅन स्टार्ट द वर्क ऑफ दीस पंचायत गर्स. Grant in aids to all my 7 panchayats. I think you have to give, not only mine, I think all over Goa grant in aids is an issue. तू पंचायती पयशे दिवपा जाय, आनी हे तुवें झगडपा जाय. म्हाका सदां आजी तुवें कॉमेस करपा जाय, रडपाक सीएमा कडेन की येत्या वर्सा बजेटात तूं पयशे दवरपाक, ना जाल्यार हें जावपा ना. पंचायत स्टाफ ऑलरेडी उलयलाय 7th पे हाचे ते डिमांड करताय. आतां पावल हुंय संवसारू आनी तेंगे जायना. वाय दे हॅव टू कीप स्ट्रगलींग. सगळ्यांक बरें वयताय, रुलिंगाचे MLA बरें वयताय, आमचे बरें वयताय, बट समहाव दे हॅव टू गेट दीस डन. सो हें करून उडय, हें एक तुगे मिशन एस घे. आनी हो पावस काबार जाता म्हणल्यार नोव्हेंबर आनी डिसेंबर क्रिस्मसेच पयलीं कोत जाल्यार कर, ना जाल्यार दिवाळेच पयलीं कर, पूण कोंतान कर आनी उडय. स्पीकर सर, विकर पंचायत्सांक सपोर्ट करपाचो कितें जा प्रोविजन करपा जाय. बिकॉज विकर पंचायत आमचे कडेन आतां 2 विकर पंचायत आहा, एक ओर्लीम आहा स्पेसिफीक आनी एक सेरावलीम. देर इज नो फंड्स, देर इज नो फंड जनरेशन. टुरिजमाक आम उलयताय फंड जनरेट करपाक, कितल्योशो आयडिया दिले, पूण तांकां पयशे आसनाय. पंचायत हॅज टू जनरेट फंड्स. हाऊ डू वी जनरेट फंड्स? आनी फंड्स नाय जाल्यार यू आर द ओनली सोर्स हू हॅज टू मेक शुअर दॅट द फंड्स आर बीन गिवन टू देम. स्पीकर सर, हांव हाल मुगे क्वेश्चन आहा, पूण हांव तेजे हाल उलयतलो. पूण मेन इज सेक्रेटरीजाचे भरपूर कंप्लेन आहाय, डायरेक्ट कंप्लेन्स आहाय ऑफ दे टेकिंग मनी. And I'm telling you, सगळे सेक्रेटरी आसपा नाय, but I'm talking majority of them are taking money for every small thing. 500 रुपये, 1000, 2000 कितेंय करपा पयशे मागताय. आतां तूं म्हणटलो प्रूफ दी, आपण काटा. प्रूफ खुंयचे येतलो? प्रूफ दित तेगे मनशा गेले मागीर कामाय जावपा नाय, काम जावपा जाय. सो हाऊ डू वी मिटिगेट दीस? हांवें सजेशन सांगल्या घोडे तूं करपा ना. यू फायंड कित कोन मिटिगेट करप. एक कोदलाचे जोरी तरी एक सेक्रेटरी 3-4 वर्स रावलो, तो आख्खे गांव सगळे गायदोड पोयदोड सगळे जाणा सगळ्याले. सो मागीर त्या सगळ्यांक कित कोन चिमट काडपा तो कोटा. सो हें कित करूं जाय, जोरी तरी एक कोदलार त्या सेक्रेटरी वर्स चेंज केलो जाल्यार तेका थिंग सिस्टमांत हेळोंकूय मेळना. सो फायंड सम वेज विथीन युअर सेल्फ, ट्राय टू रोटेट देम, बिकॉज यू वील मिटिगेट एटलीस्ट दीस. आय एम नॉट सेईंग यू वील मेक करप्शन झिरो, पण मिटिगेट करपा पूण कितें पूण करूं जाय न्हू. बाय मिटिगेटींग दीस यू वील एटलीस्ट रोटेट देम. स्पीकर सर, हांव नांव घेयना, बट हांवें स्पेसिफिकली मिनिस्टराक एक वॉयस रिकॉर्डिंग दाखयलो आहा. ही नोज द नेम ऑफ द सेक्रेटरी, ही नोज एवरीथींग. आय रिक्वेस्ट यू टू टेक एक्शन एज पर युअर सायड. जाय जाल्यार परत हांव तो तुका फॉरवर्ड करता. यू लिसन टू इट, टेक एक्शन अगेन्स्ट दॅट सेक्रेटरी द वे यू वॉन्ट टू टेक एक्शन, बट टेक एक्शन अगेन्स्ट द सेक्रेटरी. नाव आय विल गो ऑन टू डिमांड नंबर 13, that is regarding the transport. Speaker sir, मोटरसायकल पायलटीचे उलयले, हे बिझनेस बंद जातले. दे शूड बी प्रोमोटेड एज द ब्रँड एम्बेसिडर्स ऑफ ट्रान्सपोर्ट. आमगे जे पायलट आहाय तांकां ब्रँड एम्बेसिडराचो टॅग दिवपाचो, बिकॉज दे आर द ओनली पीपल हू आर टेकिंग यू एट द चिपस्ट पॉसिबल डेस्टिनेशनार व्हरपाक. सगळ्यान सवाय म्हणटाय ते आमगे मोटरसायकल पायलट, आनी चड जाणाय ते. आमगे पिटर म्हूण आहा मारिया हॉला कडेन, तशें करून थोडे जाग्यांनी थोडे जाण आहाय, तांकां तुमी सपोर्ट करपाची गरज आहा. हांव काल टुरिजमाचें सांगपा हें चुकलो, बट टुरिजम मिनिस्टरान जे भाशेन हॉटेलां लिस्ट घालता तेच भाशेन हे सगळे जाग्यांचेर पायलट रावताय तांकां इन्फॉर्मेशन घालपाचें. सो लेट इट गेट प्रोमोटेड ऑन द टुरिजम वेबसायट इट सेल्फ. सो आय थिंक मोटरसायकल पायलटाक लागून तुवें कितें पूण दवरूं जाय, सो दॅट दीस बिझनस सर्वायव्स एंड इट रिमेन्स एज एन आयडेंटिटी. गोंयच आयडेंटिटी, ट्रान्सपोर्टा आयडेंटिटी मोटरसायकल पायलट हे उरपाचो. तूं कित कोन करपा जाय, कित आयडियर काडपा जाय, रिप्लेसमेंट करपा जाय तेंगे बायक आहाय त्यो, कितें एमेंड करपा जाय, बायक रिप्लेस करपाक विथ EV बायक्स. EV बायक्स तुगे प्रोटोकॉला भितर तुगे ना. EV बायक्स
ब्लॅक एंड येलो, सो तें करपा जाय जाल्यार कर, आनी तांकां फ्री ओ सबसिडायज कितकोन दिवपा जाय त्यो तें चिंत करपाक, आनी हें करून घे. पूण हें आयडेंटिटी सांबाळपाचें तुगेलें काम, कित्याक म्हाका दिसता 3 वर्सां देखून ह्यो मोटरसायकल पायलट जे आहाय ते उरपा नाय. सो ही 3 वर्सां हें आमगे जें तुगे टर्म आहा सद्याचें, त्या टर्मा भितर तुवें जर तांकां सपोर्ट केलो मोटरसायकल पायलटीक, आय थिंक यू वील बी वन ऑफ द रिमेंबर्ड मिनिस्टर्स हू हॅज डन समथींग. सेम वे येलो ब्लॅक रिक्षा स्पीकर सर, आमगेले जायते गोंयकार येलो ब्लॅक रिक्षा चलयताय आनी धंदो कोताय, आनी दीस इज ऑल्सो अनदर फेडिंग एंड डायींग बिजनस. हेंकांय सपोर्ट करपाची गरज आहा, हेंकांय टुरिजम वेबसायटीचेर घालपाक जाय, स्टँड हुंय ती. आनी स्पीकर सर, आमगेलें कादर सुपर मार्केट म्हूण आहा बाणालें, थिंगा आमगे रुजार म्हूण आहा, रुजार ह्यो बॉल म्हणटाय तेका आमी मोगान, आनी आगुस्तीन आहा मारिया हॉला कडेन, हिंगा 2 स्टँडां आमगेली नोटिफायड जाल्लीं. तेज कितें काय घुसपोट जाला, मातशें क्लियर करया तें कितें करून करूंक जाय. ती स्टँड नोटिफाय जाल्ली ती परत डिनोटिफाय जाल्ली अशें म्हणून म्हाका सांगिलां. लेट अस नोटिफाय दो स्टँड्स, आय वील पुट अप अ नोट, लेट अस वर्क टुगेदर, कोणागे एनओसी जाय, आनी म्हाका जाता जाल्यार बिफोर 31 मार्च 2025 नेक्स्ट बजटां वयचे पयलें म्हाका ती दोनी स्टँड मुगे नोटिफाय करून दी, आनी मागीर आमी थिंग ते भुरगे आहाय ते भाशेन तांकां धंदो करून दिया तेंगे थिंगा. स्पीकर सर, पिंक रिक्षा, आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी एकू पिंक रिक्षा आहा, आनी आय वूड लायक टू प्रमोट दीस पिंक रिक्षा. मुगे मामी खूद पिंक रिक्षान वयता, नॉट डॅट बिकॉज देर इज नो कार इन द हावज, बट तेगे फिलॉसॉफी कितें, ते बायले कितें जोडल्या पुरो, सो हें आदल्यां गेलें. सो घरां गाडी आसतना ती पिंक रिक्षान वयता, वाय तेगे म्हणप ते बायलेन जोडल्या पुरो. सो द होल थिंग इज दॅट विमन एम्पावरमेंट. चोय एक बायल मनीस In the timing of the House by 2 hours. The motion is that duration of the sitting of the action by 2 hours. Those in favor in the motion may say aye. Aye. Those against may say no. Ayes have it, ayes have it. The motion is adopted. The duration of sitting of the House extended by 2 hours. Okay, I'll continue. Pink रिक्षाचे उलयता हांव. सो आमी जोरी तरी हें रिक्षा जोरी तरी प्रमोट कोतले जाल्यार रिक्षा सबसिडी आसली 25,000 कितें आसली ती बंद केली. सो म्हाका दिसता ह्यो सबसिडी आमी परत चालू दवरूंक जायो, बिकॉज दीस वील ओनली हेल्प अस मूव, आनी सबसिडी टू बाय न्यू रिक्षाज एज वेल एज सम कायंड ऑफ अ मेकॅनिझम टू गीव सपोर्ट, सबसिडी तेंगे तें बांदकाम करूं आसता, बॉडी बांदपाचें तें करपाक. स्पीकर सर, वेन इट कम्स टू केटीसी, म्हाका दिसता मिनिस्टरा खबर आहा, ट्रान्सपोर्ट इज ऑल गॉन टू वेन. आख्खे गोंय कदंबा बसीचे प्रॉब्लम जालो. हांवें मुगे पोएट्रींतल्यान सगळें सांगलो हा कदंबा बसीचें. जायती सजेशन दिवपा जाताय, पूण तुका जोरी तरी 2-3 बजटां भितर जोरी तरी न्यू व्हेकल्स हाडपा जायनाय जाल्यार कन्सिडर अ शॉर्ट टर्म प्रपोजल. इनवायट फॉर लेटर ऑफ इंट्रस्ट टू ऑपरेट युअर बसीस. कदंबा बस ऑपरेट करपाक तुगे स्कीम आहा त्यो एटॅच कर, पूण कोणाकूय टेंडर घाल की 10 बस्यो 20 बस्यो कदंबा नांवान चलोवपाक 2 वर्सां 3 वर्सां कॉन्ट्रॅक्ट क्रिएट कर. शॉर्ट टर्म सोल्युशन्स. इन द मीन टायम लॉंग टर्म सोल्युशन्स यू सी, बिकॉज तुज्यान 1 बजटा 2 बजटा भितर 500 बस हाडपा जावपा न्हय आख्या गोंयांत. इट्स नॉट पॉसिबल. सो वेन इट इज नॉट पॉसिबल, लूक फॉर शॉर्ट टर्म, ट्राय टू पुट अप सम कॉन्ट्रॅक्ट्स, मेक अ मॉड्यूल फॉर 2 years, तांकां रूट दी, सगळें दी, तुगे ब्रँड नेम कदंबाचे ते चलयतले, आनी लेट द रेवन्यू बी डिस्कस्ड विथ देम. स्पीकर सर, नाव वेन आय कम टू रोड सेफ्टी, स्पीकर सर, increase in deaths, you are educated enough, you are aware of all the technologies. I don't need to give you any explanation on the floor of the house. CCTVs with advanced intelligence, that is artificial intelligence, AI, Eloha. It's a matter of how you are managing your funds from the central. आमको हिंग पयस तुका जरी तरी चीफ मिनिस्टर पयस दिना, बजटा पयस दिना, there is no point in saying आपल्याको पयस नाय. You have to go to the center and you have to knock your double engine जे मुटाय तुमी, and you have to get the money, but do it for this financial year. आख्या गोंयभर CCTV cameras with artificial intelligence घालपाचो हें तूं कर गे, and then only I think it is going to help everyone. Speaker sir, कॉलेजी स्कुलां वचपाक बस जायो. मोबरासून आमगे बस वचपा म्हूण लोकांगे भरपूर रिक्वायरमेंट आहा. पंचायत म्हाका बरयता, लोक बरयता, हांव तुका बरयता, हांव उलासा वचोन सांगता, पूण फायनली कांय जायना, आनी एवरी डे पीपल आर सफरींग. हांवें ते दीस म्हणलो ते भाशेन लोकां जर तर तुमी सफर केलें अशें करून जाल्यार मागीर मुखार कांय जायना. देन यू कॅनॉट कम लास्ट मोमेंट, बिकॉज दीज आर द थिंग्स दॅट पीपल वॉन्ट. आनी कम्युनिटी ट्रस्ट जिखतो जाल्यार कम्युनिटीक सेफ आनी क्वॉलिटी सर्वीस दिवपाचें काम आमगेलें. वी आर गोइंग टू विन द कम्युनिटी ट्रस्ट बाय आवर वर्क.
And this is what we are all here for. So transport is creating a big hassle all over, and that has to be solved, whether it is college or whether it is school. You send a letter to all the MLAs, ask what is your requirement on your routes. If you want, you send a letter to your panchayats, ask them to bus हुई जायो. वारका पेडार सोन आमकां बस जाय, मोबरा सोन बस जाय, भितोल हुंच रूट. दिसा एक पार्ट देखून आल्याक वता, 2 पार्ट देखून आल्याक वता, पूण जायो बसो. लोकां खबर आसपा जाय. So I think start some mechanism, at least you will know what is your requirement in the state. Because a speed breaker, आता स्पीड ब्रेकर सगळे अप्रूव केलो आहे 2-3 वर्स जाली. मागीर मुठाय सुप्रीम कोर्टागे रुलींग येयलो आहा. मागीर सुप्रीम कोर्टागे रुलिंगा लागून स्पीड ब्रेकर घालपा जायना, रंबलर्स घालपा जाय. क्लॅरिटी दी. आज हावजांत क्लॅरिटी दी. सुप्रीम कोर्टागे रुलिंगा प्रमाणे हे स्पीड ब्रेकरा लागून कित करूं जाता. पोने जे स्पीड ब्रेकर अप्रूव केल्ले ते तुमच्यांनी वर्क ऑर्डर दिवपा जाता जायना जाल्यार कॅन दे बी चेंज परत प्रोसेस स्टार्ट करपाचो. गिव अस अ क्लॅरिटी प्लीज. बस स्टॉप्स की तुले कडेन बस स्टॉप नाही, न्यू डिझायन बस स्टॉप कर, रेव्हेन्यू मॉडल कर आनी जोरी तोरी तुका स्टार्ट करपा जाय. म्हाका एक NOC दी बस स्टॉप घालपाक. हांव मारिया हॉला कडेन एक बस स्टॉप एक्सिडेंटान मोडलो आहा. I will do that bus stop on CSR. Give me your NOC to do it. I will do it, and I will show you how the younger generation like to have a bus stop. What kind of modules you can put into a bus stop. Advertising करू जात तेजेर. It can be a revenue model. Give me an opportunity to do it. I will do it. You can do much better than it by replicating the same. EV vehicles promotion failure zalo. I will not go too much into it, but you have to make sure that you have to promote these EV vehicles. You have to regulate bikes that are doing door-to-door delivery service. At tu choilo everything is door-to-door delivery service. At focus soro ulla येवपाचो तेही मुठाय door-to-door delivery करतले म्हूण. So you have to make sure हे जे bike घेवन भोंवताय, हांव कंपनी नांव घेवपाक सोदना हिंगा, but all these vehicles which are there, you have to make sure that you regulate this, so that फाल जेन्ना एक्सिडेंट जाता, चोरी जाता हे बायका वयल्यान, तेन्ना मागीर धांवन फायदो ना. स्पीकर सर, नाव आय विल कम टू द मेजर टॉपिक. तेज्या पयलें स्पीकर सर हांव परत उगडास कोत्ता, रिक्वेस्ट कोत्ता तुका आतां. तूं गेले भुरगे हे आमगे गोंयचे. हांवें तुका लास्ट टायमूय सांगलोलें, तुवें वय म्हणलो म्हाका, मागीर डिस्कशन केलें, मागीर म्हणपा लागलो आमी दुसरी ती स्कीम हाड म्हूण, गोंयचो पात्रांव बरें आहा, कोणा जाय तेका जायन दिया गोंयचो पात्रांव. आय एम टॉकिंग अबाउट स्पेसिफिकली, हांवें तुका हें लेटरूय दिल्या, सगळें दिलां. तुमी 2019 सबसिडी इश्यू कोत म्हूण लेटर दिल्ल्यो. तुमी हे लेटरीचे आमगे भुरग्यांनी गाडी घेयल्यो 2019 बेस्ड ऑन दीस एश्युरन्स. तांकां ती सबसिडी दिवपा जाय. स्पीकर सर, हे भुरग्यांकूच न्ही, गोंयभर चड नाय ते तुगेले, थोडे जाण आहाय, हेंक दी. गोंयचो पात्रांव जी आहा, जे न्हे कोणा जाय तेंक कोन्न दिया. इट इज नॉट अ बिग मनी. स्पीकर सर, टेक इंट्रस्ट कोर. हांव कितू काय बर कोन्न मोगान तुका उलयता, मोगान सांगता, केन्ना तुजें हांव टिका कोन्ना, बट एटलीस्ट हेल्प अस वीथ दीस थिंग्स. तेन्ना आमकां कितें जातलें. These small things, I think you can at least solve this. These boys are waiting for you. So get this done. Tode jana, I think I have only 11 or 12 from my constituency. All over Goa, you may hardly have 100, 200. ना टॅक्सी सबसिडी तुम लेटर दिल्ली आनी तेजे तेम त्यो इनोवा गेल्यो, क्रिस्टा त्यो इनोवा गेल्यो. 2-3 लाखां कितें आहा तेंगे सबसिडी दी, तेंगे कितें पयशे येले. एक कोतलो न्हू, म्हाका एक एश्युरन्स दी, गेले ते पाटी दिलोली, मागीर गुंडोन गोंयचो पात्रांव जेल तूं. बट हे पाटी हें सॉल्व कर मुगे इश्यू हो सॉल्व करया आनी लेट अस गेट दीस बॉयज बॅक. नाव स्पीकर सर, हांव स्पीड गव्हर्नराचेर येता. स्पीकर सर, स्पीड गव्हर्नर आमकां घायलो. आतां हें भरपूर प्रॉब्लम आहा. हांवें लास्ट टायम हांव उलयतालो. स्पीड गव्हर्नर कित्याक आयलो, कित्याक कोर्टां कोण गेलो आनी म्हणपा लागलो एक्सिडेंट जाताय आनी एक्सिडेंट कितकोन बंद करपाचें. हांगे आदोगाद एजी जो आहा तेणें सांगिल्लें स्पीड गव्हर्नर घाल आनी स्पीड गव्हर्नर येयलो. आतां तेच आदोगादा घेवन बसया, तेका सोजमाया, पोतोन कोर्टां या आनी सांगया की जोरी तोरी गव्हर्नर घायलो, स्पीड गव्हर्नर घायलो जाल्यार इन्शुरन्स लॅप्स जाता आनी इन्शुरन्स लॅप्स जाल म्हणटरी दॅट व्हेकल इज नॉट सेफ टू ड्रायव. सो यू आर अलाउइंग अ स्पीड गव्हर्नर एंड व्हेकल्स टू ply on the road without insurance. So too illegal korpa तेंके कोता पयले सद्या. Insurance is not valid with the speed governor. So now let us not run and see for vehicles with speed governor by the maker ना. So आतां आमगेले एजीन परत कोर्टां वचपा जाय आनी सांगपा जाय की आमी हें घायलोलें पूण इन्शुरन्स तेंगे इनवॅलीड जाता. सो हाट घेया, पूण आमी ओरोस दी आमकां, आम CCTV कॅमेरा घातले, आम स्पीड ब्रेकर घातले, डिजिटल टॅक्नॉलॉजी कोतले इन ऑर्डर टू रिड्यूस एक्सिडेंट्स. हो आन्सर दिया आमी कोर्टान स्पीकर सर. आनी हे स्पीड गव्हर्नर हाट घेया, हेजे मागीर भरपूर प्रॉब्लम आहाय ती सॉल्व जाताय. हे सोजमोन घेवपा जाय. जोरी तोरी एजीन ते वगत सांगिल्लें
की एशेस चाल म्हणून नो प्रॉब्लम उतर हार्ट घेवपा जाता न्हू आतां ट्राय पूण कर उतर हार्ट घेवपा नाजाल्यार हो स्पीड गव्हर्नर चलतलो विदाउट इन्शुरन्स आमगे गाडी चलताय प्लस स्पीड गव्हर्नर आपल्यागे ओन प्रॉब्लम घेना हा तेगे कॉस्ट आहा तेगे कितुले वस्त आहाय सो ते सगळे काबार जातले आमगेले सो स्पीड गव्हर्नरांत पयलीं सद्या येयले म्हणटरी तुका ती एन्युअल फी लागता 1000 रुपीज ते प्रॉब्लम आहा तेंगेले सो आमी स्पीड गव्हर्नर काडपाचेर फोकस करुया कित्याक एक्सिडेंट जाता जाल्यार म्हाका तुका जावपाचो चान्स आहा कोणाकूय चान्स आहा सो स्पीड गव्हर्नर जावन एक्सिडेंट बंद करपा जायनाय बिकॉज specific issues dit tuka whatever way you can help in large for the taxi drivers help weight and measures annual sealing of certificate for digital fare meters आता तुगे दोन भाशेन गाडी आहाय मिडियम सेगमेंट आहाय आणि हाय सेगमेंट आहाय मिडियम सेगमेंटाचेर तुका डिजिटल फेअर मिटर आहा आणि हाय सेगमेंट आहा तेजेर तुका GPS ट्रॅकर आहा आता जे मिडियम सेगमेंटाचे डिजिटल फेअर मिटर्स आहाय तेका जायत भाशेन कॉस्ट आहा पयलीं सद्या सील करपा सर्टिफिकेट सील करपाक 500 रुपये घेताय पयलीं 100 रुपये घेताले वाडयले ते सोमते 500 केले नोट डावन कर वाय फ्रॉम 100 to 500 100 to 150 कर 120 कर कन्सिडर दीस फीज रिवाइज ऑफ दीस फीज मागीर 7+1 सीटर व्हेकल्स आहाय ते तुका पॅसेंजर टॅक्स हारी कोताय 12,000 रुपया मागीर एडिशनली दे आर फोर्स टू पुट GPS ट्रॅकर मातशें आयकाय मिस्टर हय ना तू डिस्टर्ब करता का GPS ट्रॅकरा पटाय 12,000 पटाय वय 12,000 पटाय GPS ट्रॅकराक आणि एडिशनली पॅसेंजर टॅक्स हारी करपाक 12,000 पटाय पॅसेंजर टॅक्स हारी कोताय ते 7+1 सीटर GPS ट्रॅकर पडटा 9,990 2G तो 2G चलना संवसार पावल 5G पूण आमगे 2G चलयताय चोय ना दिस इज द पॉयंट वीच यू हॅव टू नो म्हणजे आम बिस्तें हांव एक म्हणणी सांगता एक कॉलनी ही गुरका आशिल्लो सेक्युरिटी गार्ड आनी कितुली वर्सां 25 वर्सां आतां जागते रहो म्हूण बोवाड रायत वतालो आफ्टर 25 years थिंग चोर जाता रातीको लोक येतात चोयल जाल्यार हो गुरका कुडो तेका दिसती पडना पूण 25 वर्सां तो जागते रहो म्हूण लोक सुसेगाद दिनो नाय वाय आय एम सेइंग दीस फॉल्स सेन्स ऑफ सेक्युरिटी दॅट गुरका वॉज गिवींग अ फॉल्स सेन्स ऑफ सेक्युरिटी टू द होल सोसायटी जागते रहो म्हूण पूण तो कुडो 25 वर्स तेका चोपाक पण मेळना आसलो चोर येयलो आनी गेलो जाल्यार सो तेश कोन फॉल्स सेन्स ऑफ सेक्युरिटी जाता आमकां आमी GPS ट्रॅकर घालताय की कित्याक घालताय कितें जाल्यार खूंय जाल्यार कितें दाखोवपाक पूण तो 2G तो चलना तेजें फंक्शनिंगूच जायना आनी तूं जर तर 5G ट्रॅकर घातलो जाल्यार 5,300 पडटाय आनी तेका एक 3 वर्सां रिचार्ज दिताय हे 2G तुमी घाताय तेका वर्सां वर्स रिचार्ज आहा त्या रिचार्जा आनी पयस सेपरेट आहा तेंगेलो रिचार्ज करपाक 4,565 मोबायलां आमगे रिचार्ज देखून उणी आहा 2,000 भितर आमकां अनलिमिटेड टॉकिंग बी मेळटा तेंगेलो 4,565 एपाचे येयल्या काय ना बट सद्या हें बंद कर एपाचे येयले म्हणटरी मागीर करया पूण त्या वगत सद्या तूं प्रॉब्लम सॉल्व कर मागीर स्पिकर सर ना ते येया पयलीं काडून उडय मागीर मुखायल मागीर उलया मागीर स्पिकर सर नेक्स्ट थिंग इज डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट दे शूड हॅव अ विंडो सिस्टम लास्ट टायम सांगलोलें आतां डबल इंजीन म्हणटाय न्हू डबल इंजीन म्हणटरी दोनी इंजीन काम केलें जाल्यार फायदो जाता आतां परमीट रिन्युवल्स करपा जाय जाल्यार सगळ्यां सारको काणकोणसान सगळ्यां पणजेच पडटा एवरीबडी फ्रॉम रायट एक्स्ट्रीम साउथ एक्स्ट्रीम नॉट यू हॅव टू कम टू पेंजीम नाव दिस इज अ सेंट्रल टॉपिक because I think the central is giving you this portal and in that portal Penjim is there. Now through the portal you have to make 2 places for us. Now this is double engine a benefit का ना असता ह्यो वस्तू सेंट्रल आहे त्यो जरी तरी ओलो इंजिन जर तुमकां जाल्यार डबल इंजिना फायदो ना जाल्यार सिंगल इंजिन घेवन मोबायल जाताले न्ही सो दिस I think you need to please talk to your department and get a place in the south. Because आता when we are talking about these GPS trackers आणि digital fare meters तितू तुगेलो पॅनीक बटन म्हणून आसता तुगे तो पॅनीक बटन चलना सो फायनली वॉट आय एम सेइंग इज वस्त आम घालपा लायले पयश भुरगे मोठाय रिन्युवल आहा सगळें आहा पूण फुल्ली फंक्शनींग ना तें डिवायस करपा जाय आसलो ती काम तें डिवायस करना सो इट इज अ फॉल्स सेन्स ऑफ सेक्युरिटी कितें करता म्हूण सो हें तुवें चिंतून हें बंद करूंक जाय सगळें आनी दीस वील ओन्ली हेल्प आय थिंक एवरी वन टू डू दीस स्पिकर सर ऑलरेडी दुसरे आमगेले MLAs उलयलाय आमगे बाब मायकल उलयल्लो एजंट्स आर ऑपरेटींग होय एजंट्स आर ऑपरेटींग नाव दिस इज नाव यू हॅव टू फायंड अ सोल्युशन जे भाशेन तूं पंचायत सेक्रेटरी आर इनवॉल्व इन करप्शन म्हणून सांगिल्लें तुगे हियर देर इज करप्शन ऑफ युअर ऑफिसर्स
who are taking money in connivance with these agents. ताका लागून एजंट तेमी बसयले. तूं फिटनेस करपाक गेलो जाल्यार सगळे टॅक्सी ड्रायव्हरांगे सगळे डॉक्युमेंट्स सारके दिवून आल्या पूण पयशे घेताय. पयशे गेल्यार फिटनेस जालें. पयशे घेना जायना. चिंत कितकोन मिटिगेट करपाक तें. सरप्रायज रावंड मार. यू मस्ट हॅव सीन जेन्ना एक्स चीफ मिनिस्टर लेट ऑनरेबल पारेकर आसतना तो सरप्रायज विजीट मारतालो आनी सगळ्या चोयतालो कितें जाता तूं सरप्रायज विजीट मार कोणा सांगनाका सेक्युरिटी बी कोणा सांगनाका आनी तूं विजीट मार आनी तूच चोय एजंट दिसती पडा येता तुका एंड ट्राय टू सॉल्व दीस प्रॉब्लम्स गिव इट अ ट्राय एटलिस्ट तुवें ट्राय केलें जाल्यार ही प्रॉब्लम सॉल्व जातली नाव स्पीकर सर वेन इट कम्स टू द मोपा एअरपोर्ट तुवें सगळ्याक चोयलां कित कोतो तूं आतां एंट्री एट अरायवल सायडा एंट्री 200 रुपये पर कार स्टार्टिंगसून 200 रुपये 5 मिनटो वाडवल्यो जाल्यार 500 रुपये तुजे कोतान सारकें आहा हें ना गरज ना हें करपाक असो कायदे सो लोक तुगे थिंग गोड दिकोन दर राव हांव कांय ना अरायवला सोडा वयताय बट वाय डू वी नीड दिस टॉक टू देम इतू दीस आतां हें सर्क्युलेट जायत आसता वी वर एक्सपेक्टिंग दॅट यू वील गेट दीस रिजॉल्व बिफोर वी कम टू द हावस सो आय थिंक दीस नीड्स टू बी सॉल्व ते 200 रुपये आहा ते ट्राय टू कीप अ युनिफॉर्म रेट दाबोली एअरपोर्टाची जी रेट आहा ती रेट थिंग दवर युनिफॉर्म जालो ना सो आय थिंक कीप अ युनिफॉर्म रेट मागीर तुगेलें एक्झीट डिपार्चर जे आहा 5 मिनटो फ्री गाडी भितर चल म्हणटरी 6th मिनट टू 10th मिनट 50 रुपये 11th मिनट एंड अबव 500 रुपये सो मेक इट एज दाबोली अरायवलाचेर 50 रुपये आहा डिपार्चराचेर फ्री आहा दाबोली आहा तेच भशेन तुगे मोपा कर प्लस तुगे ती ब्रीज केली तुवें मोपा वचपाक थिंग तुवें टोल लायला 100 रुपयाचो सो तेजेरय कन्सिडर कर ते कितें धरूं जाय धरूं नाका तें नाव द लास्ट पॉयंट वॉट आय वील कम इज अबाउट गोवा मायल्स स्पीकर सर सगळ्यान चड इल्लिगल पिकअप बाय गोवा मायल्स म्हाका इफेक्ट जाता हांवें एविडन्स आहा सगळें आहा 2 दीस पयले तुमकां एविडन्स प्रोड्यूस करून दिलो आहा हांव गोवा मायल्स तांकांय आपयन टॅक्सी ड्रायव्हरां आपय पुलिसय आपयन सगळ्यांक आपयन सवस्काय करपा जाय म्हूण सवस्काय करपा जाय केस्तांव जी जाताय ती प्रॉब्लम जाता पीस ऑफ मायंड ना आनी दुसरें सांगता स्पीकर सर वी वील बी रिस्पॉन्सिबल हाल जेन्ना एक्सिडेंट जाताय आमचीच नाय जरी तरी एक एक्सिडेंट जालो हे भुरगे जे आमगेले हॉटेलांसून लोकां पिकअप करून पावयताय तांकां केन्ना एक्सिडेंट जालो ना आनी टचवूड केन्ना जावचो न्हू बट यू सी हाऊ मच ऑफ मेंटल स्ट्रेस दे आर गोईंग थ्रू बिकॉज वायल ड्रायव्हिंग दे हॅव टू बी एट पीस हेंगे प्रॉब्लमां वाडत आहाय कारण GPS ट्रॅकर कोण आनी कितें आनी मागीर गोवा मायल्स आतां गोवा मायल्स पयर आमगे व्हडले गांवांत जंक्शना इम्पाला कडेन एन गोवा मायल्स थांबोन आहाय नाव वॉट दे आर डुईंग एपाचेर ते वेट कोताय की कोणू रेडाराचेर येतलो आनी बुकींग घेतो म्हूण आमी धाडायताय पुलिशेकूय सांगिलां आमी सगळें कोताय बट सगळे पाट आमच्यांनी हें करूं जायना वी कॅनॉट बी द गूड सॅमेरिटन्स ऑलवेज अँड बी पिसफूल पीपल आनी ते इन्स्टिगेट कोताय गोंयकारूच आनी इन्स्टिगेट केलें म्हणटकीर आमगेले भुरगे कोणूय जाल्यार कितें जाता आनी मागीर तितून लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आनी मागीर थिंग कलेक्टरा बरें आमगे भुरग्यांक वयचें पडटा सो आय थिंक समवे प्लीज लूक इन टू दीस वी आर टॉकिंग अबाउट इल्लिगल पिकअप करपाक दिनाका एलाव करूं नाका आनी हे गोवा मायल्साचें सोल्युशन तुज्यानूय हाडपा जाता एप कर हें कर तें सगळें बरें आहा तें करपा नाका म्हूण सांगिलां बट तरी पूण तुवें प्रॉब्लम सॉल्व करपा जाय यू हॅव अ बीग हार्ट यू आर द मोस्ट सिनियर गाय ओवर हियर यू शूड एबल टू सॉल्व प्रॉब्लम्स इन अ पिसफूल मॅनर हांव जाणा कोण भुरग्यान तूं कितें म्हणलें सगळ्यांनी मुळां टिका केल्या दॅट इज नॉट करेक्ट फायन बट राग दाखयनाका आसदी वी शूड हॅव अ बीग हार्ट वी शूड एबल टू फॉरगिव त्या भुरग्यान कितें म्हणलें तें म्हूण दी आतां जालें तें जालें तेजे आनी बिस्तो तूं पुलीस कंप्लेन करपा आनी तेका हें करपा वचनाका लेट्स नॉट डू दॅट लेट्स फॉरगिव एंड फॉरगेट and I think that is all I will end up with. Let us solve Goa Miles issue for Goa and Goans at large. Thank you, Speaker, sir. Chandanwas. स्पीकर सर डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांगासर उबो रावल्लो आसा स्पीकर सर डाबोलीम एअरपोर्ट डिमांड नंबर 13 ट्रान्सपोर्ट जेन्ना डाबोलीम एअरपोर्टार जे आमचे येलो ब्लॅक टॅक्सी हे आमचे भाव कितलींच वर्सां हांगासर आमचे टॅक्सी बिजनस करता आनीक हे जेन्ना म्हाका एक डेलिगेशन घेवन मेळपाक येयलें तेन्ना आतांच आमचे बाब कलिगान संकल आमोणकरान हे डिटेलान गेल्लो आसा जे येलो टॅक्सी हाचे जे जो कावंटर आसा हो कावंटर हांगासर दोनूय कावंटर गोवा मायल्स आनी कावंटर्सा लागीं आसा फकत तांणी जायतें आमचें डिस्कशन जालें पूण फायनल एकूच डिसिजन तांकां कितें जाय तांकां जाय जो कावंटर लागीं दोनूय लागीं आसा पूण तांकां कावंटराचेर चिप्पर रेट हें डिस्प्ले केलें आसा
हे इतलें तेंचो एक डिमांड आसा हो ताणी कार्डचो म्हणून एक आमकां एक रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा आनी तें आमकां सांगून गेल्यार हांव मागता जाता तितले बेगीन हो जो चिपर जी रेट डिस्प्ले केली आसा ती काडची म्हणून. स्पिकर सर, आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना वेर्ना टू दाबोली जे वयता तेन्ना आमकां जायते जे हेवी ट्राफीक जे आमचे सायडीन पार्क केले आसा जावं टँकर ट्रक हे आमचे पार्क केले आसा ते जाता तितले बेगीन हे सायडीन दवरचे न्हू काडपाक जाय एक्शन दिवचें अशें म्हणून हांव मागतां. तशेंच आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना एक कुणसुआ धाकटोसो एक गांव आसा आनी मिनिस्टराक ऑलरेडी ती खबर आसा जो कुणसुआ गांव हांगासर आमचे जे प्रायवेट जे टायम टू टायम बसी हांगासर येना. हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा लागीं जाता ते भाशेन कित्याक तुका कुणसुआ म्हणल्यार तुका धाकटोसो गांव ताका टायम टू टायम बसी येवपाक जाय कित्याक ते आमचे सिनियर सिटीजन जे मार्गांव वचपाक जाय वो स्टुडंट्स जे इस्कॉलाचे भुरगे वचपाक जाय ताका लागून आमगे टायम टू बस आमकां जायो पडटा. स्पिकर सर, तशेंच आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जेन्ना सांकवाड वेलसांव कांसावली हांगासर आमची जी भास ज्यो कदंब आसा त्यो आतां थोड्यो वयता. आमकां लोकांचो एक डिमांड आसा जाता ते भाशेन ह्यो आमचे वेलसांव कांसावली सांकवाडे हांगासर आमकां बस दिवच्यो म्हणून. स्पिकर सर, इंडस्ट्रियल डिमांड नंबर 19 हाचेर उलयता आसतना IDC हाचेर जे आमचे वेर्ना जे कंपनी आसा थंयसर जे हांव म्हणना सगल्यो कंपनी ज्यो कितें आसा ते आमचे गार्बेज हाडून आमचे कालूय आमचे डिमांडाचेर हांव उलयल्लो कित्याक जे आमचे जे गार्बेज आसा ते आमचे केलोसी कमदात कोर्ताली कमदात तशें सांकवाड कमदात हांगा हाडून डाम करता. हाचेर एक्शन जावपाक जाय कित्याक आमकां प्रॉब्लम जावपाक जायना. फाटीं हांवें काल डिमांडाचेर घातलेलें जेन्ना आमी एक टेम्पो धरलो तेन्ना ताणें सांगलें बाबा हो गार्बेज खूंय साकून हाडटा विचारलें का तो सांगपाक लागलो आमी वेर्ना साकून हाडला. हे ही भाशेन वेर्ना सावन हाडून आमचे जी कोर्ताली कमदात केलोसी कमदात सांकवाड कमदात हेचे सारके आमकां गार्बेजीन सारके भरलेले आसा. म्हाका नाका ही आमची जी तीनूय विलेजी आसात आमकां क्लीन उरपाक जाय आनी गार्बेज घालपाक आमकां नाका. हो म्हजो डिमांड आसा. तसोच हांवें आमचे क्वेश्चन आवराकूय हांवें घातलेलो स्टार क्वेश्चन म्हजो येवपाचो आसा 2 तारखेर तेचेरूय हांव डिटेल परत हांव उलयतलो. स्पिकर सर, पंचायत डिमांड नंबर 31 हाचेर उलयता आसतना जेन्ना आमचे MRF जो गार्बेज प्लांट आसा वारीनगर हांगासर एक हांगा सगळे आख्खे आमचे सांकवाडे जे विलेज आसा हांगासर जे नालांतल्यान सगळे आख्खी जी गार्बेज वेस्ट जो वास आसा तो उदकाचो आख्खोच आमचे ते शेतान तसोच लेगान बी वयता. होवूय आमकां जाता ते भाशेन क्लीन दवरपाक हांव मागतां. तशेंच स्पिकर सर, आमचे हालींच मिनिस्टरान विलेज पंचायत जे आमचे मेंबर्स ऑफ सरपंच डेप्युटी सरपंच हांकां हॉनोरियम इनक्रीज केलो आसा. हांव ताका थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे जे ZP जे हॉनोरियम जो इनक्रीज जावपाक जाय कित्याक म्हाका दिसता 50% जेन्ना आमी पळयताले हांवूय एक ZP आहलो तेन्ना इतली व्हडली एरिया जावं 15,000 वोटर जे आमचे कवर करता ऑलमोस्ट म्हटल्यार 50% एज अ MLA पार्ट ऑफ 50% हो ZP वयता. पूण ताका एक ऑनरियम वाडोवचो हो म्हजो एक डिमांड आसा. तशेंच आमचे विलेज पंचायत जेन्ना आमचे ड्रेनेज आसा ड्रेनेज जावं आमचे आतां कितले पावसांनी लोकांनी झाडां बी पडलेलीं आसा तेन्ना आमचे विलेज पंचायता कडेन फंड आसना. तो फंड ताका एक्स्ट्रा दिवचो कित्याक आमकां जायते आमचे सरपंच आमकां डिमांड करता वो आमचे लागीं पयशे ना आमी ड्रेनेज्यो वो जी झाडां पडटा ती आमी कशें काडटले हो तांचो एक डिमांड आसा. जाताल्यार ताका एक एक्स्ट्रा फंड दिवचो. तसोच ZPकूय ताका ZPकूय विचारता कित्याक म्हजी मिसीस आसा ताका लोक विचारता बाबा तुमी ZPंतल्यान कांय मेळना काय म्हणून ताका एक ZPंतल्यान एक फंड तुमी वाडोवचो असो म्हाका डिमांड करचो आसा. इतलें सांगून हांव थँक्यू म्हणटा. Veresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, पयलो हांव घेवपाक सोदता तो म्हणजे ट्रान्सपोर्ट डिमांड नंबर 13.
स्पीकर सर, ट्रान्सपोर्ट हो खूब गरजेचो आनी खूब एसेन्शियल आमी म्हणूंक शकता की आयज खंय ना खंय आमकां कनेक्टिविटी जाय नाल्यार ट्रान्सपोर्ट हो खूब इम्पॉर्टंट आसा. स्पीकर सर, हांवें हेज्या पयलूय डिमांड घातलेलो आनी हेज्या आतांय परत परत सांगता की आमकां बसीची खूब गरज आसा. आतां बसी म्हटल्यार कितें, आमी मिनिस्टराक हे 2 वर्सां जाले कंटिन्युअसली आमी बसींचो डिमांड करता. हांवें चॅरमॅनाकूय सांगलेलो आसा आनी आमकां म्हटल्यार आजून पर्यंत ज्या पद्दतीन आमच्याच मतदारसंघान न्हू, आतां जशें बाकीच्या सभागृहाच्या बाकीच्या आमदारांनी रिक्वेस्ट केल्लो आसा, डिमांड केल्लो आसा की बसी ह्यो आमकां मेळोवपाक जाय म्हणून, मात आजून पर्यंत त्यो आमकां मेळिल्ल्यो ना. स्पीकर सर, जेन्ना आमी पळयता एक एलिक्यू आसा, एलिक्यू 142, ह्या एलिक्यून स्पीकर सर ज्यो बसी आसा, बसी हाडटल्यो म्हूण सांगलेले. आतां 100 बसी EV बसी येतल्यो म्हूण सांगलेल्यो, पण आजून पर्यंत त्यो बसीस म्हाका खबर ना कित्याक लागून येवना. आनी रिप्लायन आतां सद्याक रिसंट जो हें आसा तितून 11 बसी येयल्ल्यो आसा म्हूण सांगता. आतां आमचो स्पीकर सर, हांव 2 तुमकां टेबल करता लेटरां. आमच्या सांदद्रे मतदारसंघान 2 रूट्स आसा. एक 7 गोवाली मौला आनी दुसरो जो आसा तो गांवकार वाडो पायें शिरगांव पणजी. हांवें ऑलरेडी हांगा रिक्वेस्ट जी आसा ती दिल्ली आसा, हेंच्यांनी लोकल्सांनी दिल्ली आसा. ही दोनूय लेटर्स आसा. तशेंच आनी एक जो रूट आसा तो म्हणजे फ्रॉम पेंजीम टू ओल्ड गोवा वाया पिलार आजोसीम जे एरिया आसा थंयच्यान कवर करपाक. आतां थंय कितें आसा स्पीकर सर, एक सकाळची बस येता, सांजची टायमार आमकां बस अवेलेबल आसना. सो 6:30च्या टायमार समज पणजेच्यान आमकां बस गावली आनी ती समज ऑलमोस्ट आदोसी ओल्ड गोवा पर्यंत गेली नाल्यार आमकां खूब बरें पडटलें आनी लोकांक जी सेवा आसा ती कदंबाची आमकां सेवा मेळपाक शकतली. आतां आमी पळयता आसतले जे स्टुडंटांक, खुबशे स्टुडंट जावं आमचे धंद्याक कोण वयता, कामाक वयता सकाळचे, जावं आमचे कॉलेज स्टुडंट आसा, हेंकां सगल्यांक आयज खंय ना खंय इंडस्ट्रीन कोण कामाक वयता, हेंकां सगल्यांक बसीक लागून स्पीकर सामको त्रास जाता. आनी हांव मागणी करता परत एकदां, कित्याक एवरी नाव एंड देन आमी सांगीत आसा की बसी दिवच्यो, मात बसी आमकां येत ना. आतां ते मिनिस्टरान नोंद करून घेवपाक जाय की केन्ना पर्यंत आमकां बस मेळटल्यो, हो व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा. स्पीकर सर, तशेंच आतां EV बसीस, आतां EV बसीस म्हणटा त्यो हांवें तुमकां सांगलें की 100 EV बसीस येता म्हणून सांगल्यो, तितूंच्यो 11 EV बसीस येयल्यो. आतां त्योय जाल्यार तितूंच्योय आमकां EV बस मेळना सोडून दी. पण आतां स्मार्ट सिटीच्यो बसीस येयल्ल्यो आसा, 48 सुमार स्मार्ट सिटीक बसीस येयल्ल्यो आसा. आतां अर्बन सब अर्बन एरिया आमची स्पीकर सर सब अर्बन एरिया आसा. तुमी स्मार्ट सिटीच्यो आतां काय कितें बसी यूज आसा दिसता, बाकीच्यो सगल्यो बसी बंद आसा. सो त्यो तरी बसी आमकां घाला, जे करून आमकां आमचो जो सद्याचो रिक्वायरमेंट आसा तो फुलफील जातलो. आनी खंय ना खंय मागीर दुसऱ्यो बसी येयल्यो नाल्यार तुमी त्यो चेंज करा, इंटरचेंज करा. त्यो समज बसी दवरिल्ल्यो अश्यो अनयूज दवरिल्ल्यो नाल्यार त्यो बसी मोडटल्यो स्पीकर सर. तेंची बॅटरी जी आसा, EV बसीस ज्यो आसा त्यो बॅटरी चार्ज उरपाक जाय, चालू उरपाक जाय. समज चालू उरना, फाल्यां हुंदरांनी हें खाल्ल्यो नाल्यार परत बंद पडले, परत तुमकां मेंटेनन्साक चार्ज. सो हें खंय ना खंय म्हाका दिसता स्पीकर सर डिपार्टमेंटान आनी मिनिस्टरान हें दखल घेवपाक जाय. आनी ह्यो बसी हांव परत एकदां स्ट्रेस करता, कित्याक हो सामको इम्पॉर्टंट आनी पब्लीक ट्रान्सपोर्टेशन हो खूब गरजेचो आसा. कित्याक आमकां परत परत रिक्वेस्ट येता, लोकांची कितलीशीं लेटरां म्हाका दिसता चॅरमॅनाकूय येता, मिनिस्टराकूय येता लेटरां, मात हेजेर खंय ना खंय मिनिस्टरान दखल घेवन कशाय भशेन हें क्लियर करपाक जाय. स्पीकर सर, जेन्ना आमी पळयता आतां कदंबा बसीस ज्यो आसा, कदंबा बसीस जे मेंटेनन्स जे आसा हें खूब गरजेचें आसा. आमी वयता आसतना, ट्रॅव्हल करता आसतना खुबदां बसीस ज्यो आसा त्यो बंद पडटा. सायडीक ते कितें करता, मागीर खांदे उमटिता आनी ते सायडीक पुरता. तांकां सिस्टमॅटीक जो हें बसून जाय, कितें सायनबोर्ड जाय की बंद पडली बस म्हणून ती बसून आसना, खंय बस उबी उरता. सो जो मेंटेनन्स पॉयंट आसा, प्रॉस्पेक्टीव आसा, हो कदंबान खंय ना खंय दखल घेवपाक जाय. कसो आमी मेंटेन करतले. आतां कशें जालां, चलती का नाम गाडी हें सद्याक चल्लां, कदंबाची चलती का नाम गाडी अशें जावपाक जायना. बसी तुमी पळयता हायवेचेर कंटिन्युअसली बसी बंद पडटा, टायर स्पीकर जर अशें आसा झरोन काबार जाता, असल्योय परिस्थिती आसा. सो हे टायमली जो मेंटेनन्स वर्क आसा हो टायमली रिपेर करपाक जाय. स्पीकर सर, जेन्ना आमी जनरेशन ऑफ रेवेन्यू म्हणटा, आतां KTCचो रेवेन्यू हो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा आनी जनरेट करपाक जाय. आतां कितल्योश्यो बसी, ऑलमोस्ट 45 बसी दिसता म्हाका, त्यो स्क्रॅपाक वयतल्यो. आतां ते स्क्रॅपाक वयतल्यो, न्यू बसी हाडपाक जाय. आतां न्यू बसी घालतले, आतां कसो आमी रेवेन्यू जनरेट करतलो. रेवेन्यू मॉडल जो आसा हो सारको सिस्टमॅटिकली टॅप इन करपाक जाय. कारण आमी पळयता की 2021-22 हितून आमी -83 लॅक्सान गेल्ल्यांनी आनी 2022-23 जी आसा थंय प्रॉफीट 5.89 हितून प्रॉफीट
प्रोफीट गेला म्हणजे 5.89 इज व्हेरी लेस इन टर्म्स ऑफ येदो व्हडलो जो ट्रान्सपोर्टेशन म्हटल्यार इतलो आमी कदंब ऑपरेट करता हितून खूब कमी आसा सो कशें आमी टॅप इन करतले आनी कशें हें करतले तितून खंय ना खंय आमी चिंतूंक जाय आनी हें वाडोवन घेवपाक जाय कित्याक आयज फॅसिलिटीज जी आसा ती खंय ना खंय आमी फुडें व्हरपाक जाय स्पिकर सर तशेंच आतां चार्जींग पॉयंट जे आसा इवीक चार्जींग पॉयंट आतां जे चार्जींग पॉयंट आसा ते दोनूच कडेन आसा दोनूय चार्जींग पॉयंट प्रायवेटली दिल्ले आसा दोनूय कडेन आतां एक पणजे आनी एक मडगांव दोनूय कडेन प्रायवेटली दिले आतां हे प्रायवेटली स्पिकर जर दिल्या ताका आमकां कंटिन्युअसली रेव्हेन्यू जे फी आसा मेंटेनन्स फी जावं हे फारीक करचें पडटा आतां हे कित्याक लागून स्पिकर सर आमचो जो डिपार्टमेंट आसा आमचो KTC आसा हे KTC आपूण जावन कित्याक लागून चार्जींग पॉयंट घालूंक शकना केन्ना पर्यंत ही चार्जींग फॅसिलिटी जी आसा ऑल ओवर गोवा आमकां येतली आमी म्हणटा आमी EV म्हटल्यार इलेक्ट्रीक व्हेकल्स जे आसा ते प्रमोट करता इलेक्ट्रीक बसीज प्रमोट करता मात चार्जींग पॉयंट स्पिकर सर आजून पर्यंत आमकां सफिशंट म्हटल्यार बस स्टॉपार KTC बस स्टॉपाचेरूच पावल्ले ना सो 100 बसी पासून फाल्यां येयल्यो नाल्यार ते कशें चार्ज करतलो आमकां बसी अश्योच बंद दवरच्यो पडटल्यो जशें स्मार्ट सिटीक बसी बंद दवरल्यात स्पिकर सर member. स्पिकर सर जेन्ना EV बसी आमी म्हणटा खंय ना खंय आमी ह्यो वाडोवपाक जाय आनी जेन्ना वाडयता थंय जो एंटायर जो आमकां इकोसिस्टम जनरेट करपाक जाय इकोसिस्टम इन द सेन्स जो चार्जींग पॉयंट सिस्टम जो आसा तो बऱ्या पैकी करपाक जाय आनी तो बेगानच्या बेगान करपाक जाय जेन्ना आमी बसी वाडयतलो EV हे गाडयो वाडयतले हो समज EV स्टेशन मेळना जाल्यार कांयच फायदो जावपाक ना स्पिकर सर तशेंच आमी जेन्ना पळयता आमचो जो बस स्टॉप्स आसा आतां तुमी पळयता जाल्यार KTC बस स्टॉप पणजे KTC बस स्टॉप स्पिकर सर आयज हालत पळया तुमी तेजी थंय स्पिकर सर टॉयलेट फॅसिलिटी जी आसा ती त्या स्टँडर्डाची ना तुमी पळयता आसतलो जो इंटरस्टेट बस स्टॉप आसा थंय स्पिकर सर टॉयलेट फॅसिलिटीच ना लोक येता आनी खंय नाका थंय मिन्स ओपन एरियेन जाय तशें आपणाक जाय तें करता सो स्पिकर सर खंय ना खंय आमची जी डिसन्सी आसा आनी गोंयचो जो एनवायरमेंट आसा तो प्रोटेक्ट करपाक जाय स्पिकर सर आनी ताका लागून म्हाका दिसता तो इंटरस्टेट हें बसून आसा थंय टॉयलेट फॅसिलिटी जावपाक जाय स्पिकर सर तशेंच आमी मडगांव म्हणजे 2 अल्ट्रा मॉडल बस टर्मिनल्स येतले म्हूण सांगलेले आजून पर्यंत ते 2 म्हटल्यार एक पणजेन आनी एक मडगांवान आजून पर्यंत स्पिकर सर तेजे हालचाल कांयच ना ते केन्ना येतले केन्ना जातले हें कोणाक कांय खबर ना सो हेजेर जो क्लियरन्स आसा हे मिनिस्टरान दिवपाक जाय आनी तशेंच जे बारीक म्हणजे बस स्टॉप्स जे आसा ऑल ओवर गोवा बस स्टॉप्स जे आसा जावं आमच्या मतदारसंघात आमी प्रायोरिटीचेर हांव मागता की जो पिलार जंक्शन आसा हो व्हेरी इम्पॉर्टंट जंक्शन स्पिकर सर आनी थंय खुबशे लोक येता जे आमचे पिलार फादराक मिसाक येता ते लोक येता स्कुलाचे भुरगे कितलेशे येता जे कॉलेजीचे भुरगे येता आनी बाकीचे इन एंड अरावंड सरावंडींग आमचे विलेजीस जे आसा ते थंय येता आनी थंय एक प्रायोरिटीचेर एक बरो पैकी बस स्टॉप हो घालचो ही आमची मागणी आसा स्पिकर सर आनी बाकीचे जे एरिया तुमी सर्वे करपाक जाय हेच्या पयलीं म्हाका दिसता सर्वे केल्ली पण आजून पर्यंत बस स्टॉप्स जे आसा ते इम्प्लिमेंट जाल्ले ना खुबशे लोकेशनार इम्प्लिमेंट जाल्ले ना सो स्पिकर सर ही जे डिमांड आसा हो बेग्यानच्या बेगान पुराय करचो ही आमची मागणी आसा स्पिकर सर तशेंच स्पिकर सर जेन्ना पणजे आमी पळयता पणजे जेन्ना KTC बस स्टॉप इन एंड आउट जाता आतां भायर सरता तेन्ना तुमी पळयता आसतले कितले कंजेशन जाता व्हेरी डेंजरस मिनिस्टरान मुद्दम नोंद करूंक कित्याक खुबशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा कोण एक्सपायर पासून जाल्ले आमचे नेबर पासून ते त्या हेजेर एक्सपायर जाला सो अशी जी सिच्युएशन आसा थंय खंय ना खंय आमकां सिग्नल ना कितें तर स्टॉपेज पॉयंट घालपाक जाय जे करून जेन्ना बसी आतां झूप करून भायर सरता जो फुडल्यो गाडयो येता थंय ब्लॉक जाता टोटल जो सर्कल आसा तो टोटल व्हेरी रिस्की जाल्लो आसा आनी खंय ना खंय म्हाका दिसता मिनिस्टरान दखल घेवन खंय ना खंय ताका सिग्नल जावं कितें तरी स्टॉपेज पॉयंट जो आसा थंय आसपाक जाय जे करून तो फ्लो आसा तो सिस्टमॅटिकली जातलो आनी एक्सिडेंट जे आसा ते अवॉयड जातले तशेंच स्पिकर सर जेन्ना आमी पळयता की प्रायवेट बस ओनर्स जे आसा तांकां सबसिडी मेळटाली आतां ही सबसिडी जी आसा हांव नकळो कित्याक लागून आजून पर्यंत होल्डर आसा 2018-2019 ह्या वर्साची आनी 2019-2020ची ही सबसिडी स्पिकर सर आजून पर्यंत दिवंक ना आतां डबल इंजीन सरकार म्हणटा आमचे कडेन सगळें जाता आमी सगळ्यांक स्वयंपूर्ण करता आयज बाबडे ते बस ओनर आयज ते बसी बंद पडटा स्पिकर सर आयज तेंचे कडेन पयसो आसना आनी ह्यो सबसिडी जी आसा जी सरकारान प्रॉमीस केल्ली ती आजून पर्यंत क्लियर करूंक ना मिनिस्टरान दखल घेवन हे खंय ना खंय हेंची सबसिडी जी आसा ते क्लियर करपाच्यो कित्याक ते आजून पर्यंत सांगता की आमच्या आजून पर्यंत सबसिडी येवंक ना स्पिकर सर तशेंच आतां खूब जाण उलयल्ले आसा जो गोवा मायल्साचो विशय आसा गोवा मायल्स जे टॅक्सी ओनर्स आसा आमचे जे ट्रेडिशनल
टॅक्सी ओनर्स आसा जे खंय ना खंय आपणाचे धंदो चलयता आनी पयलुच्यान म्हटल्यार तेंचे फॅमिली मेंबर जावं ते पयलुच्यान हो धंदो चलयता आनी आतां गोवा मायल्स येयला ॲप एग्रिगेटर्स येयले आनी ते ॲप एग्रिगेटर्स जावं गोवा मायल जो आसा तो आतां कितें करता जेन्ना पिकअप करता व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू आसा आतां जेन्ना आमी एवरी टायम डिमांड केलो की गोवा मायल स्क्रॅप जावपाक जाय मिनिस्टर म्हणटा आमी करना तें बरें आसा आयज अशें जालां स्पिकर सर ते वयता आनी तो क्यू सिस्टम जो हॉटेलांचेर क्यू सिस्टम आसता तो क्यू सिस्टम पासून ब्रेक करता म्हटल्यार ते येता तांकां पिकअप करता आनी ते वयता आतां बाकीच्या कलिग्सांनी तें मेन्शन केलां की क्यू सिस्टम पासून ब्रेक करून व्हरता म्हटल्यार आयज ते टॅक्सीकार जे आसा ते कशे जगतले कसो धंदो आपणाक चलयतले समज तांकां क्यू सिस्टम ते दीसभर रावता 2 दीस पासून रावता थोडे जाण 10 जाण 15 जाण पासून ते रावता आनी तांकां लास्टाक एकूय ट्रीप मेळना स्पिकर सर सो हें खंय ना खंय बंद जावपाक जाय आनी हेजी टॅपिंग जी आसा ती म्हाका दिसता मिनिस्टरान घेवपाक जाय कित्याक आयज तुमी पळयता थंय सगळे आयज भायर सरल्या सगळे मिटिंगे घेता आमचे टॅक्सीकार मिटिंगे घेता जो मोपाचो इश्यू आसा मोपा एअरपोर्टार सेम इश्यू आसा दाबोले एअरपोर्टार इश्यू आसा सगळे कडेन स्पिकर सर असोच इश्यू समज चालू जालो जाल्यार गोंयकार वयतले खंयचे आयज गोंयकारांक जो धंदो आसा तो टॅक्सीचो धंदो खंय ना खंय वो ट्युरिजम सॅक्टराच्या थ्रू खंय ना खंय पोट भरपाचें हितून आसा पण समज हेंय ना जाल्यार गोंयकार सोंपतले आयज दाबोली एअरपोर्टाचेर स्पिकर अशी हालत आसा की टॅक्सी ज्यो आसा त्यो के आनी एम पासून चलता आमी आतां ओदो जीत उलयतालो GA11 ओ समथींग ज्यो टॅक्सी आसा पेडणेचे एरिया आसा थंय लागच्यो तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स मेळचें अशें म्हणटालो पण हांव म्हणटा थंय के आनी MH ज्यो गाडयो आसा ह्यो कश्यो चलता हें मिनिस्टरान खंय ना खंय स्टॉप करपाक जाय ह्यो कश्योच गाडी येवपाक दिवंक जायना कित्याक लायव्हलीहूड जेन्ना आमी मोपा एअरपोर्ट म्हणटा आमी तेका खंय ना खंय PPP मॉडलाच्या थ्रू घेतलेलो आसा PPP मॉडल म्हटल्यार गोंयकारांक फायदो मेळपाक जाय गोंयकारांक समज फायदोच मेळना भायल्यो ज्यो गाडयो आसा त्यो जाय तश्यो लागता आनी त्यो जाय तश्यो ऑपरेट जाता आनी हॉटेलांच्यो वचून गाडयो स्पिकर सर भायरसून हाडटा आनी त्यो ऑपरेट जाता थंय सो हें खंय ना खंय मिनिस्टरान बंद करपाक जाय स्पिकर सर तशेंच आतां टॅक्सीकारांचे जावं ते मिटर हे बाकीच्या कलिग्सांनी एलोबरेट करून सांगला सो हांव तेजेर चड उलयना पण जावं ते मिटर जावं ते बाकीचे ज्यो फॅसिलिटीज आसा ह्यो तांकां फॅसिलिटीज स्पिकर सर टायमली मेळोवपाक जाय कारण आजून पर्यंत अशें जाल्लें आसा की एअरपोर्टाचेर आतां वेन्जीन सारकें सांगलें की जेन्ना आमी पार्किंग म्हणटा ती एअरपोर्टाचेर पार्किंग करता थंय फी वाडयल्ली आसा स्पेसिफिकली मोपा एअरपोर्टाचेर तशेंच थंय एंट्री पॉयंट म्हटल्यार भितूर सरता भायर सरता तूं कितलो वगत रावतलो कितल्या वक्तान वयतलो हेजी फी वाडयल्ली आसा सो ही समान दवरपाची दाबोली एअरपोर्ट आनी मोपा एअरपोर्टाची सेम आसपाक जाय स्पिकर सर तशेंच आतां जेन्ना आमी खूब जाण आतां मेन्शन केलें तें म्हणजे मोटर पायलट्स मोटर व्हेकल जो मोटरसायकल पायलट्स आसा आतां मोटरसायकल पायलट्स स्पिकर सर खूब इम्पॉर्टंट कित्याक आख्ख्या देशान गोंयांतूच मोटरसायकल पायलट्स आसा आनी हे मोटरसायकल पायलट्स जे आसा ते सामके ट्रेडिशनल सगळ्या गांवांनी भोंवता आनी आयज खंय ना खंय तांकां आमकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय सपोर्ट करपाक जाय सबसिडीज प्रोवायड करपाक जाय जी आयज खंय ना खंय तांकां मेळना हांव मागता तांकां बरी शेड खूब कडेन स्टँड सारके ना तेंचे शेड सारक्यो ना तांकां वतान रावचें पडटा तापचें पडटा थोड्यांक जी बाकीची फॅसिलिटीज आसा ती प्रोवायड करपाक जाय सो म्हाका दिसता जेन्ना पयलू तांकां सबसिडी मेळटाली जावं व्हेकलाक सबसिडी आनी बाकीच्यो सबसिडीज तांकां अवेल आसल्यो आयज त्यो सबसिडी खंय ना खंय सरकारान जो डबल इंजीन सरकार म्हणटा त्यो सबसिडी बंद केल्या सो हें जावपाक जायना स्पिकर सर तांकां आमी परत सपोर्ट करपाक जाय आनी खंय ना खंय तांकां फुडाकार दिवपाक जाय जे करून आमी कशें एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता नाल्यार ते परत अशेंच बंद पडटले स्पिकर सर आनी ते म्हणटले आमकां नाका म्हणटलो तो स्पिकर सर तशेंच आतां आमी पळयता की जे ट्रॅफीक सिग्नल्स आसा आतां मेन जंक्शन आमी मेर्शे जंक्शन घेवया हेजो प्रश्न खूब फावटी येता स्पिकर सर तो ऑपरेट जो आसा तो सारको जायना हेजे बाबतींत डिबेट जाले खुबशे PWD करतले ट्रान्सपोर्ट करतले कोण करतले सीएमान रिसंटली म्हटलें की आमी पळयतले म्हणून पण जो स्टँडर्ड आसा म्हाका दिसता मेर्शे जंक्शन ऑल ओवर गोवा जो सिग्नल ऑपरेशनल हें आसा तो सारको सिस्टमॅटिकली फ्लो जावपाक जाय सिग्नल मदींच चलता मदींच चलना मदींच ग्रीन सिग्नल दिता मदींच रेड सिग्नल दिता सो हें जावपाक जायना स्पिकर सर आनी तो जो मॉनिटरींग सिस्टम आसा तो वन पॉयंटार आसपाक जाय जावं तो पणजेन आसा नाल्यार पणजे जावं तो मडगांव दोन कडेन 2 पॉयंटार समज सिग्नल ऑपरेशन आसा नाल्यार सगळ्यांक कंट्रोल करपाक बरें पडटलें आयज कशें आसा सगळे ऑटोमॅटीक कोणान ते CSR एक्टिविटीचे थ्रू हे सिग्नल दिल्ले आसा आनी ते स्टँडर्डायज ना स्पिकर सर सो हें खंय ना खंय आमकां स्टँडर्ड वाडोवपाक जाय स्पिकर सर तशेंच आतां सायन बोर्ड्स आनी सायनेजीस
आमी खूब फावटी सांगलें आनी खूब फावटी डिमांड केलो एवरी असेंब्लीक आमी तोच डिमांड करता की IRC स्टँडर्डा प्रमाणे सायनेजीस आनी सायन बोर्ड्स हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. खूब कडेन सायनेजीस सायन बोर्ड्स ना. आमी आतां सांगलें म्हणटकूच थोडे आमच्या सानंद्र मतदारसंघात थोडे कडेन पडलेले आसा, बट खुबशे आमी परत सांगता आनी परत सांगतले कित्याक आयज एक्सिडेंट जाता प्रत्येक कडेन स्पीकर सर एक्सिडेंट हे चालूच आसा. हांव मुद्दम तुमकां सांगपाक सोदतां की सद्याची जी एक्सिडेंट हें आसा म्हटल्यार एज पर द LAQ आमकां एक्सिडेंटाचो जो हें आसा ऑलमोस्ट 2344 जाल्या 2023 आनी 2024 टील डेट. म्हटल्यार इतले एक्सिडेंट स्पीकर सर जे खंय ना खंय सिग्नल सारके ना, सारके आमचे ट्रॅफिक फ्लो सारको मॅनेजमेंट ना. सो हे खंय ना खंय आमी टॅपिंग करपाक जाय आनी हे कशें आमी रिड्यूस करतले हेजेर काम करपाक जाय. समज मिनिस्टर मिन्स इजिली रावलो आनी अशें एक्सिडेंट जायत रावले फुडें अशेंच जातले एक्सिडेंट स्पीकर सर. आनी कितलेच कडेन मुद्दम तुमी पळयात कितलेशे सिग्नल ना, तुमी मुद्दम वचून पळया IRC अकॉर्डिंग टू IRC स्टँडर्ड कितले म्हणजे ऑडीट रिपोर्ट जो जाल्लो स्पीकर सर ऑडीट रिपोर्ट ऑलरेडी जाल्लो आसा, बट अजून पर्यंत अकॉर्डिंग टू ऑडीट रिपोर्ट जो IRC स्टँडर्डा प्रमाणे आख्खे जे सायन बोर्ड्स दिवपाक जाय ते अजून पर्यंत दिल्ले ना स्पीकर सर. सो हे बेग्याच्या बेगीन इम्प्लिमेंट करचे जे करून आमी लोकांची लायफ जी आसा ती प्रोटेक्ट करपाक शकतले स्पीकर सर. स्पीकर सर जेन्ना आमी ट्रॅफिक मॅनेजमेंट म्हणटा आतां ट्रॅफिक मॅनेजमेंट फ्लो आतां खूब कडेन कंजेशन जायत आसा, वाडत चल्लेलें आसा, पॉप्युलेशनूय वाडटा, गाडयोय वाडटा, ट्युरिस्टांच्योय गाडयो वाडटा. आतां हें फ्लो करपाक लागून आतां मेनली हांव सांगपाक सोदतां आमचो बांबोळे GMC जो जंक्शन आसा हांगा खूब कंजेशन जाता. आनी हांवें पुलिसांक मुद्दमून सांगलें ट्रॅफिक सेलाक सांगलें की हांगा मॉनिटरींग जाय व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक कोणूय येता गाडयो खंयूय पार्क करता. आनी कितें जाता स्पीकर सर ज्यो हें वयता एम्ब्युलन्सी वयता एम्ब्युलन्सी पेशंटांक घेवन वता आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट तांकां एसेन्शियल गुड्स कितें व्हरपाक जाय मेडिसिन्स व्हरपाक जाय त्यो गाडयो वयता आनी थंय कंजेशन जाता. आनी हे एमर्जन्सी हेजेर खंयच कंजेशन जावपाक जाय थंय स्पीकर सर हांव डिमांड करता मिनिस्टरा कडेन की थंय एक ट्रॅफिक सेलाचो एक पॉयंट घालचो व्हेरी इम्पॉर्टंट ट्रॅफिक सेल पॉयंट घालचो जे करून सगळे मॉनिटर करपाक शकतले कित्याक तो व्हेरी इम्पॉर्टंट जंक्शन आसा. आनी हो समज घातलो नाल्यार थंय ट्रॅफिक आमकां मॉनिटर करपाक बरें पडटलें. आतां आमी सांगलें म्हणटकूच थंय ट्रॅफिक पुलीस पावपाक हें जावपाक जायना स्पीकर सर. हे कंटिन्युअसली मॉनिटरींग सेल थंय आसपाक जाय स्पीकर सर. तशेंच जेन्ना आमी पळयता की ट्रक टर्मिनल्स हे खूब गरजेचे. आतां ट्रक तुमी पळयता आतां फोंड्या सायडीच्यान हांव वयता खूब फावटी ट्रक खंय वाटेरूच पार्क करता आनी खंय गेले फॉर्मालिटी ट्रक वाटेरूच पार्क करता. सो हे ट्रक टर्मिनल्स आसा स्पीकर सर हे प्रोवायड करपाक जाय. खूब कडेन ट्रक टर्मिनल्स ना. आतां ट्रक टर्मिनल्स म्हणल्यार सायडीच्यान पार्किंग करपाक मेळूंक जाय. आनी कितें जाता ते मदीं पार्क केले सायडीक पार्क केले कितलेशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा हेजे पयलीं स्पीकर सर. सो हे एवॉयड करपाक ट्रक टर्मिनल्स खंय ना थंय इम्प्लिमेंट करून घेवपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर म्हाजो जो फुडलो डिमांड आसा तो पंचायत. आतां पंचायत डिमांड नंबर 31 स्पीकर सर पंचायतीचे बाबतींत हांव उलयता आसतना पयलूच सांगपाक सोदतां तें म्हणजे GI फंड्स. मिनिस्टराक हांवें खूब फावटी सांगलें खूब फावटी रिक्वेस्ट केली CMाक पासून रिक्वेस्ट केली की पंचायत जे GI फंड्स आसा हे टायमली येना. आमची एक आदोसी मंडूर पंचायत आसा तांकां स्पीकर सर जो GI फंड हांव नको कित्याक लागून ते आमी ऑपोजिशन आसा म्हणून काय कितें हो प्रश्न पडटा. आतां कित्याक 2-2 वर्सां जाता GI फंड येना क्लियरूच जायना फायली. सो आमी परत सांगचें पडटा आनी परत इंजिनियरांकूय सांगचें पडटा जी लिस्ट आसा म्हटल्यार जेन्ना आमी जो डायरेक्ट म्हणजे विकर पंचायती ज्यो आसा तांकां टायमली तुमी फंड एलोकेट करपाक जाय. मात तें जायना स्पीकर सर. कित्याक जायना आमी ऑपोजिशन आसा म्हणून जेन्ना स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा आत्मनिर्भर भारत म्हणटा तेन्ना सगल्यांक आत्मनिर्भर करपाक जाय सगल्यांक स्वयंपूर्ण करपाक जाय अशें जावपाक जायना स्पीकर सर. आनी हें जाल्लें आसा. आनी इंजिनियरांक जो इस्टिमेट करपाक टायम आसता म्हटल्यार नॉर्मल टायम जो आसा तो बेग्यांच्या बेगीन 15 दिसां भितर 1 म्हयन्या भितर वॉटेवर तुमी टायम घेवपाक जाय. हांगा 2-2 वर्सां इस्टिमेट करपाक वयता टायम. सो अशें कित्याक म्हणून जाता स्पीकर सर. एक पंचायतीचे आतां ग्रामीण म्हणटा आमी ग्रामीण विकास म्हणटा कसो जातलो स्पीकर सर ग्रामीण विकास जेन्ना आमची इस्टिमेटूच जायना. सो हें खंय ना खंय प्रायोरिटीचेर जे इंजिनियरांक स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन जावपाक जाय की तुमचे जे आसा इस्टिमेट जे आसा ते 15 दिसां भितर म्हयन्या भितर हे इस्टिमेट्स येवपाक जाय. आनी येना जाल्यार तेंचेर एक्शन जावपाक जाय स्पीकर सर. कारण अशें आसा ते एवरी टायम एक्सक्यूजीस दिता आमकां एडिशनल चार्ज दिल्ले आसा आमकां थंय घातलेले आसा ट्रान्सफर केल्ले आसा. हें कशें जाता. मिनिस्टरान हेजी जाप दिवपाक जाय की अशें समज जालें ना ग्रामीण विकास हो जावपाचो ना. कित्याक आमच्या सानंद्र मतदारसंघात सगल्यो ज्यो पंचायती आसा मॅक्सिमम म्हणल्यार ऑलमोस्ट 5 पंचायती आसा विकर पंचायती आसा. जावं ती आदोसी मंडूर जावं ती नेवरा जावं ती गोवावेल्या जावं ती भाटीम जावं ती शिरगांव पालెం ह्यो विकर पंचायती स्पीकर सर. आनी हांकां समज अश्यो टायमली समज आमच्यो इस्टिमेट सारके जायना सारकी कामां जायना कशें काम जातलें स्पीकर सर. सो डिमांड करता स्पीकर सर बेग्यांच्या बेग्यान जे इस्टिमेट खंयचे पेंडींग उरल्या पासून नाल्यार ते बेग्यांच्या बेग्यान करून ताचो रिपोर्ट करून
हो काडून हाडून ती कामां जावपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच जेन्ना फंड्स ग्रांट म्हणटा आतां मिनिस्टर खूब फावटी सांगता की आमी सगल्यांक फंड ग्रांट करता, सगल्यांक फंड दिता. आतां हांवें एलक्यू घातलेली, एलक्यू नंबर 148, हितून आमी मागले सांगलें की जे फंड्स आसा जे डिफरंट डिपार्टमेंटांचे येता, जावं ते डिजास्टर मॅनेजमेंटाचे, जावं ते आर्ट एंड कल्चराचे, जावं ते स्पोर्ट्साचे, हे फंड्स जे आसा ते पंचायतींक येता. आमचे 7 पंचायती, एकूय पंचायतीक स्पिकर सर गेले ते 2 वर्सान एकूय रुपया येयल्लो ना, एकूय फंड येयल्लो ना. काल हांव डिबेट करतालो बाबूश मनसरान मिनिस्टरा कडेन, तेका सांगलें ते डिजास्टर म्हणून आमी फंड ग्रांट करता म्हणटा ते, बरें नेटान सांगतात फंड ग्रांट करता. हांगा पंचायती कडेन पळोवंक गेल्यार 1 रुपया येवंक ना स्पिकर सर. सो 25,000 झाडां पडोन स्पिकर सर ते मरता पळय, हे कशें आमी प्रोटेक्ट करतले? कित्याक पंचायती फंड ना आनी पंचायती विकर, पंचायती पयस ना, खंयच्यान घालतले? आर्ट एंड कल्चर प्रमोट करपाक, स्पोर्ट्साचो प्रमोट करपाक हो फंडूच ना. सो हें कित्याक लागून मिन्स कित्याक लागून फाटीं उरलेलें आसा, हेंय मिनिस्टरान जाप दिवपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच आतां सेक्शन 76 अंडर जेन्ना आमी म्हणटा की डेंजरस ट्री कट करपाक जाय, आतां डेंजरस ट्री कट करता पासून तेन्ना पासून सेम एप्लिकेबल जाता. मात पयशे नासल्या कारणान ते करूं शकना. कोणा कडेन खंयच्यो पंचायती कडेन पयसो आसा नाल्यार ते करतले स्पिकर सर, ना नाल्यार ते उरता स्पिकर सर काम. स्पिकर सर आतां फुडें जेन्ना आमी पळयता ग्रामसभा ज्यो आसा, ऑर्डिनरी ग्रामसभा 4 जाता. आतां गेले ते फावटी हांवें स्पिकर सर ह्याच सभागृहान सांगलेलें की ग्रामसभा ह्यो टायमली मॅनेज जायना, टायमली त्यो आवट जायना. आतां कित्याक लागून जायना? हेच्या पयलू कंटिन्युअसली आमी सांगचें पडटा स्पिकर सर, हें खंय ना खंय मिनिस्टरान टॅप इन करपाक जाय की कंटिन्युअसली ज्यो ग्रामसभा आसा, 4 ग्रामसभा जावपाक जाय. मागीर कितें करता, टायम लॅप जालो जावं BDOक लेटर काडचें पडटा, BDO लेटर काडटकूच मागीर ग्रामसभा करता स्पिकर सर. अशें जावपाक जायना, त्यो ग्रामसभा टायमली जावपाक जाय स्पिकर सर. तशेंच स्पिकर सर जो सरपंच पंच मेंबरांचो जो होनरम आसा, जो तांकां पयशे मेळटा ते स्पिकर सर टायमली मेळपाक जाय. खूब फावटी डिले जाता आनी डिले जाल्ल्या कारणान आतां तेंचो वाड जाल्ली आसा पण डिले जाता, 2-2 म्हयने मदीं मदीं 3 म्हयने पासून जाता. सो हें जावपाक जायना, बेगानूच तांकां क्लियर जावपाक जाय. स्पिकर सर जे विकर पंचायती आसा तांकां जो ग्रांट्स आसा तो टायमली प्रोवायड करूंक जाय आनी सिस्टमॅटिकली तांकां टायमली दिवपाक जाय. स्पिकर सर आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू आसा तो म्हणजे ऑडिट्स. आतां पंचायतीचे ऑडिट्स हांव परत सांगता, पंचायतीचे ऑडिट्स स्पिकर सर टायमार जायना आनी मागीर दुसरो जो पॅनल येता त्या दुसऱ्या पॅनलाक त्रास जाता. आयज अशें जालां की ऑडिटूच करिना, पंचायत चलता, कशें स्पिकर सर जावपाक शकता? आनी मागीर आयज तो कमिटी बसयल्ली ऑडिट रिपोर्ट करपाक लागून, ती कितें करता स्पिकर सर? सो हें स्पिकर सर ऑडिटेड जावपाक जाय आनी कोणान ऑडिट घेवंक ना, कोणान तें हें करूं ना. तेजी विजिलन्स हें कमिटी बसोवन तेंचेर एक्शन घेवपाक जाय. कोण सेक्रेटरी इनवॉल्व आसा, म्हाका खबर आसा, हांव नांव दिता जाय नाल्यार खंयचो सेक्रेटरी इनवॉल्व आसलो तो, तेंचेर एक्शन जावपाक जाय. कित्याक ऑडिट उरूंक ना, कित्याक एवरी ग्रामसभेक हे इश्यूज येता मागीर. सो हे ऑडिट स्पिकर सर टायमार करपाक जाय. स्पिकर सर तशेंच आमची गोवा वेल्या विलेज पंचायत आसा, हांगा ट्रान्सफॉर्मराची खूब गरज आसली. आमचे नवीन विलेज पंचायत हांवें मिनिस्टराक डिमांड केल्लें की हांगा ट्रान्सफॉर्मराक खंय ना खंय आमकां पयशे एलोकेट जावचे म्हणून, पण ते आजून पर्यंत जाल्ले ना. सो हो सरकार जो आसा आमी म्हणटा की फूल फ्लॅज ऑपरेट जाता म्हणून, पूण म्हाका तरी दिसना की जो ट्रान्सफॉर्मर म्हणल्यार येदी पंचायत आसा तांकां आयज सारको फॅसिलिटी मेळना. सो हें बेगीन स्पिकर सर मिनिस्टरान जाप दिवची की कितें करता, म्हणजे दितलो ट्रान्सफॉर्मर दिवपाक शकता काय ना. स्पिकर सर तशेंच आतां खुबश्यो कंप्लेंट्स आसता, खुबशे जे सेक्शन्स आसा त्या प्रमाणे पंचायत राज एक्टा प्रमाणे एक्शन घेवपाचें आसता. आतां हितून स्पिकर सर कितें जाता, हांगा लँड फिलिंग जाता, हिल कटींग जाता. आतां सेक्रेटरी, आतां खूब जाण उलयताले सेक्रेटरी कितें करता, सेक्रेटरी स्पिकर सर हांवूय चार्ज करता की सेक्रेटरी पयशे घेता, सेक्रेटरी पयशे घेता स्पिकर सर, हेंचेर एक्शन घेवपाक जाय. हांव तुका नांव दिल्यार कोण एक्शन घेवची ना, तांकां ट्रान्सफरी काडटा स्पिकर सर आनी परत हाडटा. हें कशें जाता स्पिकर सर? कितलीं वर्सां सेक्रेटरी थंयच रावता आनी आपणाक जाय तशी मनमानी करता. हांगा ह्यो केसी आसा ते एवरी नाव एंड देन हितून डायरेक्टरान वयचें पडटा, कंप्लेनी घालपाक BDOन वयचें पडटा, डायरेक्टरान वयचें पडटा आनी त्योय कंप्लेन थंय उरता. आनी ही गजाल स्पिकर सर परत जाता, हांवूय चार्ज करता कित्याक परत हें घडटा आनी हेजेर स्पिकर सर एक्शन जावपाक जाय. स्पिकर सर तशेंच आमची पंचायती थोड्यांक अशें त्रास करता की सक्सेशन डीड बसून, आतां ओल्ड घरां आसा, 100 वर्सांची घरां आसा, तांकां सक्सेशन डीड ट्रान्सफर हावस ट्रान्सफराचे जे आसा ताका पासून त्रास करता. म्हटल्यार आमी ऑपोजिशन आसा म्हणून तुमी त्रास करता काय कितें? सो अशी जी स्पिकर सर परिस्थिती आसा ही आयज पंचायतींनी आसा. कित्याक आयज आमी म्हणटा अंतदोय येतात म्हणटा ती आयज कांय उरलेलें ना. स्पिकर सर ज्यो पॅटिशन्स जी उरलेली आसा ती बेग्यानच्या बेगीन क्लियर जावची ही आमची मागणी आसा स्पिकर सर. तशेंच हांव आनी एक सांगपाक सोदतां स्पिकर सर की
जे इंजिनियर आसा थोडे जाण आयज अशे गोल करपाक लागलेले आसा, चेंजीस करपाक लागलेले आसा, तांकां चार कडेन चार्जीस दिता. चार कडेन चार्जीस दिता. दुसरो इंजिनियर जो आसा तो चार्ज करता, तो क्लियर करपाची बिलां भलतोच येवन सायन मारता. हे पासून आसा. हांव तुमचे कडेन कंप्लेन दिता, फायली दिता. स्पीकर सर, मिनिस्टरान एक्शन घेवपाक जाय. स्पीकर सर, 5 मिनटांचो टायम दी, हांव कंप्लीट करता. स्पीकर सर, टायम जालो ऑलरेडी जालेलो आसा वेरेश भुरगो. 5 मिनटांनी 2 मिनटांचो ना, आनी एक उरला म्हाजो इंडस्ट्री उरला. बेगीन घे. जालें, हांव गेट टू द पॉयंट. स्पीकर सर, जेन्ना आमी पंचायती म्हणटा हेंचेर स्पीकर सर एक्शन घेवपाक जाय. कारण हो टॅक्स पेयर्साचो मनी आसा. आपणाक जाय तशी कोण मनमानी करपाक शकना. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता आतां बाकीच्या कलिग्सांनी सांगलें की जे पंचायत स्टाफ आसा तांकां 7th पे आसा तो आजून पर्यंत लागलो ना. 2016च्यान 7th पे आयज ते डिमांड करता, मात आजून पर्यंत तांकां 7th पे लागलो ना. कित्याक आतां रोखडोच 8th पे लागतलो. सो ह्या पंचायत स्टाफांक बेग्यानच्या बेगीन हो 7th पे आसा तो क्लियर करचो. स्पीकर सर, तशेंच इम्प्लिमेंटेशन ऑफ 73rd and 74th कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट एक्ट. आतां मिनिस्टर लास्ट टायम म्हाका सांगतालो की आमी सगळ्यांक सगल्यो सर्विसीस पावयता. आतां हेच सांगलां हांवें की सगल्यो सर्विसीस पावना, तेकाच लागून 73rd and 74th अमेंडमेंट जावपाक जाय. हांगा 29 सब्जेक्ट्स आसा, तेच सब्जेक्ट सगळ्यांक डिसेंट्रलायज जातले आनी डिसेंट्रलायज जावन सगळ्यांक सर्विसीस मेळटल्यो. हें क्लियर कट तुमच्या रिप्लायानूच येयल्लें आसा की आमकां फंड एलोकेट जायना. सो हे फंड कशे एलोकेट जातले? 73rd and 74th अमेंडमेंट जेन्ना करतले, सेंटराचो फंड, स्टेटीचो फंड जो आसा तो लोकल बॉडीक एलोकेट जातलो. सो हें इम्प्लिमेंटेशन करपाक जाय, हो डिमांड आमचो आसा. स्पीकर सर, जेन्ना हें लास्ट म्हाजो जो हें आसा तो म्हणजे इंडस्ट्री, ट्रेड एंड कॉमर्स. आतां डिमांड नंबर 19 इंडस्ट्री, ट्रेड एंड कॉमर्सान भितर व्हेरी इम्पॉर्टंट आमी पळयता तेन्ना IDC येता. आतां IDC म्हटल्यार कितें? इंडस्ट्रियल जेन्ना आमी पळयता आमकां खंय ना खंय रेव्हेन्यू जनरेट करपाक जाय, खंय ना खंय आमकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक जाय. हेका लागून ह्यो इंडस्ट्रीज जाल्ल्यो. आतां हांव एक स्पीकर सर सांगता की IDC जेन्ना म्हणटा रेव्हेन्यू आमकां कसो मेळना. एक तुमकां उदाहरण दिता, एग्जाम्पल दिता. रेव्हेन्यू जो पंचायतीक मेळपाक जाय, आतां वेर्ना IDCन स्पीकर सर 108 कंपनीज येता, इंडस्ट्रीज येता. आनी फॉर एग्जाम्पल आमी एक पंचायत घेवया, ती लोटली पंचायत धरा. लोटली पंचायतीन 47 इंडस्ट्रीज आसा स्पीकर सर. आनी 47 इंडस्ट्रीज आसा आनी तांकां स्पीकर सर अकॉर्डिंग टू पंचायत राज एक्ट सेक्शन 72 जो टॅक्स आसा, जावं तो कन्स्ट्रक्शन लायसन्स फी, जावं ती हावस टॅक्स आसा, जावं तो ट्रेड टॅक्स आसा, सो हेजो जो शेअर आसा तो पंचायतीक ट्रान्सफर जावपाक जाय स्पीकर सर. आतां खंयच्योय पंचायती आसूं, हो तुमकां फक्त एग्जाम्पल दिला. आनी हितून जेन्ना ट्रेड टॅक्स आसा तो 7% IDC उरता आनी 93% जो आसा तो पंचायतीक वचपाक जाय. आयज मिनिस्टर एकूच आसा, मिनिस्टर इंडस्ट्रियलूय मिनिस्टर एक आसा, पंचायत मिनिस्टरूय एक आसा. आनी हो जो रेव्हेन्यू आसा स्पीकर सर आयज तांकां मेळना. आतां ऑलमोस्ट कितलींशीं वर्सां जालीं तांकां जो रेव्हेन्यू जो आसा तो दिल्लोच ना. सो स्पीकर सर, मिनिस्टरान हेजेर क्लियरन्स दिवपाक जाय की कित्याक लागून दिवंक ना. कित्याक हेज्या पयलू कितें जाल्लें, IDCक पयशे येताले आनी थ्रू IDC ते पयशे ट्रान्सफर पंचायतीक जावपाक जाय आसले, मात ते आजून पर्यंत जाल्ले ना. आनी अश्यो कितल्योश्यो इंडस्ट्रियल एरिया आसा आनी पंचायती विकर आसल्या कारणान तांकां कांयच करपाक शकना. सो खंय ना खंय जे रुरल आमच्यो पंचायती आसा तांकां हांगा सपोर्ट मेळटलो. सो हें क्लेरिफिकेशन म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाक जाय. स्पीकर सर, 2 मिनटां. स्पीकर सर, आमचे जे इंडस्ट्रियल प्लॉट्स आसा स्पीकर सर, ते इंडस्ट्रियल प्लॉट्स आसले ते एलोकेशन जे आसा ते आमचे लोकल गोंयकारांक, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक मेळपाक जाय स्पीकर सर. आमकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक आयज खंय ना खंय आमकां गोंयकारांक ते मेळना. हेजो जो प्रोसेस आसा तो इजी करपाक जाय. जावं ते आमचे यंग यूथ आसा, जावं ते आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसा, हांकां खंय ना खंय मायक्रो युनिट्स पासून घालपाक समज प्लॉट एलोकेशन केल्यार खूब फायदो जातलो स्पीकर सर. स्पीकर सर, एरियसीस जे आसा, रेव्हेन्यूचे जे एरियसीस आसा प्लॉटांचे, ते आजून पर्यंत आमकां मेळिल्ले ना. तशेंच जे आमी पळयता की एन्क्रोचमेंट IDC एरियेन कितलेशे एन्क्रोचमेंट जाला. आतां तांकां हें धाडलेले आसा, नोटिसीस धाडलेले आसा, मात आजून पर्यंत रिकवरी आसा ती रिकवरी जाल्ली ना. सो ही बेग्यानच्या बेगान म्हाका दिसता टॅप इन करपाक जाय मिनिस्टरान आनी खंय ना खंय ही हें करून घेवपाक जाय. स्पीकर सर, लास्टली हांव सांगपाक सोदतां, जे 3 वर्सांचो जो ट्रेनींग आसा, म्हणजे हो व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा. 3 वर्सांचो मिनिस्टरान मातशें आयकोपाचें. 3 वर्सांचो ट्रेनींग पिरियड, इंडस्ट्रियल ट्रेनींग पिरियड जो आसता तो खंय ना खंय कमी करपाक जाय. कित्याक 3 वर्सां
एक भुरगो तरणाटो जो आसा तो ब्लॉक उरता आनी तेन्ना मागीर तांकां काम फुडें मेळटलें मेळचें ना ती गॅरंटी ना. सो तो 1 year ना 1.5 year हो करपाचो खंय ना खंय आमच्या युथांक खंय ना खंय बऱ्याक पडटलें. तशेंच लास्ट जें आसा ती वेकंट जे प्लॉट्स आसा आतां बाकीच्या हेंच्यांनी सांगलें वेकंट जे IDCचे प्लॉट्स आसा हे आजून पर्यंत कसो प्रोसिजर जातलो कशें एलोकेशन जातलें हें आजून क्लियर जाल्लें ना. हे खुबशे वेकंट प्लॉट आसा आनी खुबशे इनलिगलिटी चल्ल्या स्पिकर सर. खुबशे प्लॉटांनी IDC प्लॉटांनी आयज हे बांदल्या रेस्टॉरंट बांदल्या हॉटेलां बांदल्या आनी थोडे हितून कितें केल्या रूम्स केल्या आनी रूम्सान ते लेबरांक रावपाक दितात स्पिकर सर. म्हाका दिसता ऑपोजिशन लिडरानूय काडला हेजेर डिपार्टमेंट कितें एक्शन घेतलो आजून पर्यंत एक्शन कांय जाल्ली ना. आमी जाय नाल्यार तुमकां इन्स्पेक्शन करून दाखयता आमी येता जाय नाल्यार बट हेजेर एक्शन जावपाक जाय स्पिकर सर. कित्याक हो इट इज इंडस्ट्रियल एक्टा प्रमाणे ते दवरपाक शकना कित्याक फाल्यां कितेंय जालें थंय नाल्यार केदो व्हडलो अपघात जावपाक शकता. सो हांव मागता की हें जावपाक जायना आनी एक्शन घेवपाक जाय मिनिस्टरान बेगानच्या बेगान. सो चड आनीक वेळ घेना स्पिकर सर. आमकां फक्त हें आसा की आमकां कशें इंडस्ट्रीन आमच्या युथांक कामां मेळटलीं हें इम्पॉर्टंट गजाल आनी मिनिस्टरान म्हणल्यार मिनिस्टरान क्लियर करपाचें की कशें आमकां काम मेळटलीं. थँक्यू स्पिकर सर. विजय सर. स्पिकर सर आज डिमांड्स बरे लेट जातले अशें दिसता आनी हें जाता कित्याक जाणा स्पिकर सर आवर रुलींग बेंचीस द ट्रेजरी बेंचीस हू वेंट द अदर सायड फॉर डेव्हलपमेंट म्हाका काकूट दिसता तांची बस ना हें ना सामकी अशी हें मागतात पूण कितें करतलो काकूट दिसता आनी एक भशेन रागूय येता स्पिकर सर आनी ताजे खातीर हें उलोवचें पडटलें आनी आमकां मातसो टायम दी इम्पॉर्टंट. स्पिकर सर आय रायज टू स्पीक ऑन द कट मोशन्स एंड ओपोज द डिमांड्स. स्पिकर सर पयलीं वता तें हांव पंचायत. आतां हे दिसांनी आमकां आयकूंक येता की आमी आमचें नेक्स्ट टार्गेट विकसीत गोंय 2047 आनी तातूंत मदीं बॉस्टन कन्सल्टींग ग्रूप आयलो तो गेलो. पूण एक ओवरऑल स्टेटमेंट ऑफ विकसीत भारत अशें आहा की विकसीत पंचायत ऑफर एज अ पाथवे टू विकसीत भारत. सो स्पिकर सर विकसीत भारत ग्राम पंचायती जर जातल्यो जाल्यार त्यो दे हॅव टू बी इंडिपेंडंट पॉलिटिकली एंड इकॉनॉमिकली ऑल्सो. सो ताजे खातीर so many of my colleagues have spoken so many things. I won't be repetitive. I'll try to cut it short as much as possible. Rohan Kaute wants to go home. And, Speaker sir, I'll just speak on the figures because we are talking about the budget and passing of demands. Budget for panchayats has been reduced by 13% from 356 crores last year to 313 crores this year. The revenue expenditure allocation has been decreased by 16%, capital expenditure by 4%. Financial aid to weaker panchayats for payment of salaries has been reduced from 9.3 crores to 7.5 crores. Grants to local bodies under the 15th Finance Commission has been reduced from 67 crores to 37 crores. Speaker sir, gele kepe revised budget it had shot up to 134 crores. Grants to local bodies under 15th Finance Commission health grants is reduced by more than half from 24 crores to 10 crores. स्पिकर सर जिल्हा पंचायत पयर बाणावले इलेक्शन जालें इतलें सामकें झगडलें हें केलें तें केलें बट वॉट इज ही गिवींग देम वॉट इज हिज कमिटमेंट टू द जिल्हा पंचायत ही इज ट्रिटींग देम लायक चिल्ड्रन स्पिकर सर भुरगीं अशीं इज गिवींग देम फ्यू लॅक्स पॉकेट मनी and he is not giving them a responsibility to prepare a plan for the district or for their area. He is giving them pocket money. Speaker sir, recently amount was given to Zilla Panchayats for providing assistance under the National Calamity Grant. Kitlo amount ho? 2,000 रुपया per member. 2,000 रुपया. खूब कडेन 2,000 रुपया दिसाचो हें आसता काम करपाक हें कितें तें कॉस्ट. स्पिकर सर जिल्हा मेंबर 2,000 घेवन कितें करपाचें आहा म्हाका कळना. Let us look at the capital expenditure. Speaker sir, I asked an LAQ for information whether village panchayats have basic amenities like their own panchayat office, playground, etc. And this is what I've got. Panchayats that do not have panchayat ghar, Sioli, Sodiye, temporary in rented premises, project of new office building awaiting approval of an MLA who went there for Vikas development. Kolni Panchayat office is functioning at Village Panchayat Community Hall. Vikas, गेल्लो त्या सायडीन एक सांगता मुद्दा. सांताक्रूज सेम थिंग. केलोसी, सांजुया रियाल तें तरी सोड तूं ओल्ली, सेरावली, नाकेरी बेतूल in an old primary school building.
Speaker said there are 41 pending projects for Panchayat construction of Panchayat offices. Shishini being the pending for so many years. 11 Panchayat offices are powered, only 11 out of this 191 are powered by solar energy. Sudin Bab na, solar energy, our commitment to non-conventional energy, फक्त 11 पंचायती. 50 विलेज पंचायतींक पंचायत हॉल ना. सिओली सोडये म्हणटा थंय ऑक्युपन्सी दिवंक ना. कोणे रोहन आयके पंचायतीक ऑक्युपन्सी दिवंक ना. ऑक्युपन्सी कोण दिता? पंचायतूच दिता न्ही. That is awaited. This is the answer. Sioli Sodiye, the Panchayat hall has not got an occupancy from the Panchayat. कितें सांगू स्पीकर सर, हे आनी विकसीत जातले. स्पीकर सर, 42 विलेजींक 42 गांवांक क्रेमेटोरियम ना. वन सच विलेज इज पालये पेडणे म्हणटा तें. स्पीकर सर, कोणे तरी ऑब्जेक्शन घालें, थंय लासूच नाकात म्हणटा लोकांक. स्पीकर सर, very few villages have burial sites. Last session we took a resolution to establish crematorium burial places at all panchayats within 6 months. ओ 5वो म्हयनो जालो. गेले resolution घेवन कितलो प्रोग्रेस जाला तो मंत्र्यान सांगचो आपल्या रिप्लायान. स्पीकर सर, 10 villages MRF facility ना. 76 villages do not have cattle pound. Only 5 of the 191 villages have a dog shelter. I'm just giving you your report card, the survey which our Bab Nitin Gadkari was saying. Garbage collection at village panchayat जायत ना. म्हजे थोडे फ्रेंड आहा ज्यांचे एक घर फातोर्डान आहा. ते वेट वेस्ट आहा ते फ्रिजरान सेव करतात आनी येवन मागीर फातोर्डा दवरता कित्याक फातोर्डा कलेक्शन जाता म्हणून. एक व्हेरी क्लोज फ्रेंड ऑफ मायन इज टोल्ड मी दीस इज द मेथड. नाजाल्यार कितें काडून उडोवप खंय तरी. ताका आनी कोण सांगता अरे ते माडाक घाल मरे म्हणून सारें जातलें म्हणून. पूण माड खंय उरले आतां. Speaker sir, 135 villages do not have a citizen service center for assessing online services. पळया हें तुका लागता. स्पीकर सर, एक सिटीजन सर्वीस सेंटर एक पंचायतीक आसचें आनी आसतलें हें कितले वर्सां आयकता आमी. पूण 135 out of 191 don't have. Only 36 villages have online payment facilities of house tax. Speaker sir, there are only 13 panchayat websites which are up to date. Only 78 panchayats have a playground, that too belonging to SAG. 60 panchayats do not have a public toilet. पळय आतां विकसिताक कितले फुडें वचपाचें आहा तें पळय तूं. म्हाका दिसता एक जनरेशन लागतलें. Movin Gudin will have to do biohacking to live for 200 years to do all these things, going by the rate you all are on. Speaker sir, हें आतां लॅक ऑफ फॅसिलिटीज हें कोणाक ब्लेम करप आमी आतां? कोणाक करप तें म्हाका कळना. स्पीकर सर, धारगळ विलेज आतां फास्टस्ट ग्रोईंग आयुष हॉस्पिटल आहा, मोपा एअरपोर्ट आहा. 5000 स्क्वेअर मिटर ते मागतात फॉर MRF एन अ पब्लीक क्रेमेटोरियम. सरकार व्हडले व्हडले प्रोजेक्टांक जमनी दिता, पूण हे 5000 स्क्वेअर मिटर दिवपाक तांचे कडेन ना. हांव तुजे कडेन मागतां की स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन जमीन आहा. सर्वे नंबर 297/1 तातूंतली दी. Increase the budgetary provisions for all these amenities to come. Speaker sir, गेले खेपे enabled house number म्हणून केलें unauthorized घरांक. कित्या खातीर? So that they can collect taxes. मागीर सडनली बंद केलें हे नंबरूच दिवपाचें. कित्याक दिलें? Somebody abused this provision. Speaker sir, आतां पंचायतीचे मेंबर अशे चिंततात की whether this was just an excuse to decrease their grants. And now that the grants are reduced and stopped, you have withdrawn those numbers also. So, somewhere going on, I've got an answer from you that there is exact words I will tell you. They have abused the provision, some panchayats. Speaker sir, Chodna panchayatin ek panchayat building bandli. 14 shops ahat to be rented out. They are not being rented out to locals. Fast track it, Speaker sir. Speaker sir, you are also Minister for Panchayat and Minister for Industries. आतांच बाब विरेश बोरकारान सांगला ते भशेन तुवें 50 लाख estimate केला for reimbursement of taxes to village panchayats and municipalities in the financial year 23-24. You have revised it to even 3 crores. Again this year you have brought it to 50 lakhs. But are you giving these villages this amount? Or are you giving only select villages? I had shown you how you were giving select last time. Speaker sir, all Goa Panchayat Workers Union मागता की तांकां 7th पे स्केल लागू करची म्हणून. तो एक हांव डिमांड करता तुजे. स्पीकर सर, कितले पंचायत सेक्रेटरींक एडिशनल चार्ज आहा?
As per reply given to me, 11 panchayats are yet to have a full-time secretary. Shelde, Morpilla, Keri, Sarwan Karapur, Maya Vaingini, Pale, Kotambi, Sulla, Velgi, Halwale, Pirna. But Cruz Silva कित सांगला की 9 आहात म्हणून. Speaker sir, मला किती नालांडू? You are giving different answers to different MLAs. विजय सरदेसायक मातशें कमी सांगप, ताका मातशें वयर सांगप, तो बावडो क्रूज मातसो थंड प्राणी म्हणून. स्पीकर सर, जून 2024 हायकोर्टान विचारलें सरकाराक की कितले ग्रामसेवक पंचायत सेक्रेटरी म्हणून काम करता काय म्हणून, बिकॉज इट इज इलिगल. पेटिशनरान सांगलें की 26 पंचायती आहात जंय ग्रामसेवक आर अपॉइंटेड एज सेक्रेटरीज. As per reply given to Cruz, number is 27. And as per reply given to me, number is how much? 8. पळय तूं कोर्ट म्हणटा, स्पीकर सर पळय हां विकसीत कशें जाता तें, सुभाष बाबा. कोर्ट म्हणटा 26, क्रुजाक उत्तर दिता 27, म्हाका उत्तर दिता 8. सेम दिसा. म्हळ्यार पळय तूं, डिफरंट MLAs, डिफरंट आन्सर्स. स्पीकर सर, थोडे सेक्रेटरी असे आहात जांकां 3दा ट्रान्सफर केले गेले 2 वर्सांत. पूण थोडे असे आहात जे ट्रान्सफरूच जायना. 7.5 वर्सां जालीं अळर्णा पंचायतीन मकरंद पाळव म्हणून आहा, एक अमोल सावंत म्हणून आहा. मकरंद पाळव म्हणून BP खाजने आमेरे परसकाडे 5.5 वर्सां जालीं. तुकाराम नायक 5 वर्सां 2 म्हयने जाले, गोल्टी नावेली. अभय सावंत 127 म्हयने जाले, म्हळ्यार 10 वर्सां जालीं. तिराकोल केळी 10 वर्सां. आमदार म्हजो हांगा ना तितले, तो सेक्रेटरी थंयच आहा. नारायण आसगांवकार म्हणून आहा, तो 5 वर्सां. हांव ओगीत तुका पयले तालुक्यांतली खबरो सांगता, सकयल येना, तातूंत गेल्यार आनी येतले. सो आय एम आस्किंग यू अ क्लियर क्वेश्चन. वॉट इज युअर पॉलिसी ऑन ट्रान्सफर्स ऑफ सेक्रेटरीज? काय ताका टॅक्स बिक्स कितें आहा? स्पीकर सर, आतां एक पर्टिक्युलर मेन्शन करता हांव सांकवाळेचें. सांकवाळे आहा 7,000 घरां. गार्बेज हें करपा खातीर 4.5 to 5 TPD वेस्ट जनरेट जाता. तुजे कडेन VP सांकवाळ हॅज 3 TPD प्लांट इन ऑपरेशन. पूण ड्यू टू डिझायन थिंग एंड ऑल दॅट इट इज ओनली टेकिंग 1 to 1.5 tons. So in other words, 2.5 to 3 tons per day are going to Saligaon from सांकवाळ. आता स्पीकर सर, हांगा येतात मेगा प्रोजेक्ट. हातून एक असो प्रोजेक्ट आहा पुरवनकरा म्हणून, तो 2,500 फ्लॅट बांदता. हे 2,500 फ्लॅटांक उदक कितलें जाय पडटा? एंटायर मुर्मुगांवाक लागता 12 MLD. आमचे फातोर्डा लागता 20, दिगंबराचे मडगांवाक लागता 20. तांकां लागता एक बिल्डिंगेक 3 MLD. म्हणल्यार 10% or more of the water supplied to the entire taluka is taken by one project. Speaker sir, हांगा म्हाका प्रश्न येता. How did this project get water availability certificate while construction license was given? पयर मुखेलमंत्र्यान सांगलां आमकां की आपूण तें पळयतलो आनी दितलो म्हण. मायकल येदोळो बोवाळ करतालो विलांचेर. हें तुका दाखयता 2,500 फ्लॅट. म्हळ्यार तूं चिंत कितें तें. कॉन्स्टिट्युएन्सी तर कोण आयलो 2,500 घेवन लेटस कॉन्कर गोवा म्हणून, हे गेले उसळे हांगा तेंचे सोमतेच. ही परिस्थिती जावपाची आहा स्पीकर सर. आता डिव्होल्यूशन ऑफ पावर 73rd amendment, I have no hopes that this minister will do anything. He will not do anything about devolution of powers. On the contrary, will try to weaken it further. So I am not talking about that because it will be repetitive. Speaker sir, आता हांव एक स्कॅम हाडटा. एक स्कॅम हाडूंकूच जायना जाल्यार कांय हें उरना, रूच उरची ना. स्कॅम कशें? कंप्लिशन सर्टिफिकेटाचें स्कॅम तिसवाडी तालुक्यान. स्पीकर सर, एक AE आहा, थंय तो पोस्ट जाल्लो. एक काम दिता तुका, प्रोवायडींग एंड फिक्सिंग ऑफ इंटरलॉकिंग पेवर्स फ्रॉम मेन रोड टू आग्नेल वियागाश हाऊस अलॉंग विथ द ड्रेन ते इन BP तालिगांव. AE एट द स्टार्ट ऑफ वर्क वैदेही शिरोडकार. बिल सायन्ड बाय संदीप आपुले. आता MD जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक दिली तेन्ना कळ्ळें की AE आशिल्लो एक, पूण सायन करता दुसरोच. सेम दुसरें काम. कंस्ट्रक्शन ऑफ रिपेअर ऑफ ड्रेनेज नियर रुपेश शिरोडकार हें तें खोल्ली तिसवाडी तालिगांवच्यान खोल्ली गेली. AE एट स्टार्ट ऑफ वर्क वैदेही शिरोडकार. बिल सायन्ड बाय संदीप आपुळे. म्हळ्यार कळ्ळें तुका, कामूच करप ना आनी ताणें सायन मारप. हें परतें MD जेन्ना जालें तेन्ना कळ्ळें स्पीकर सर. तिसरें, तो कोण हो संदीप आपुळे म्हणून? स्पीकर सर अशें म्हणटा की 6 वरांचे नंतर डायरेक्टरा बरोबर आसता. म्हळ्यार तो कोण तरी हाय कमांड.
हाय कमांडाचे मनीस बी आसता पळय, आतां सगळ्याच्या ऑफिसांनी बसता म्हणून आयकलें हांवें, तसो एक कोण तरी बरो व्हडलो आसतलो. बट दीस इज अ कंप्लिशन सर्टिफिकेट स्कॅम. स्पीकर सर, एक कंस्ट्रक्शन ऑफ न्यू वॉलीबॉल कोर्ट एंड चिल्ड्रन प्लेइंग कोर्ट नियर रमेश पिंटो इन तालिगांव. AE at start of the work, Sandeep Apule. AE during completion of work, Vaidehi Shirodkar. स्पीकर सर, हें जर सगळें जालें जाल्यार कंप्लिशन जातना बिल सर्टिफाय कोण करता? एक आउटवर्ड नंबर 517 ऑफ बिल सर्टिफिकेशन हें पेमेंट रिलीज करपाक केलां. EE आसा एक तांबोस्कर म्हणून, आनीक हो तांबोस्कर म्हणटा तो सामको पावरफूल खंय, तुमी वळखता आसतले ताका सगळे नॉर्थांतले, कित्याक तो रिटायर जालो 31 मे 2024 PWDंतल्यान. ताका कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर अपॉयंट केलो 4 जुलय. केन्ना रिटायर जालो? 31 मे 2024. ताका कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर केन्ना घेतलो? 4 जुलय. आज आमी कितली तारीख आहा? आज आमी कितली आहा ती 25 मरे, 24 म्हळ्यार 20 दीस पयलीं ताका अपॉयंट केलो. पूण ताणी जॉयनिंग डेट केन्ना दिली? 19 जून. मग ताका खबर आसलें बिफोर ही कूड बी इवन टेकन ऑन कॉन्ट्रॅक्ट, ही न्यू ही वॉज परमनंट देर. मागीर हांवें ताची मातशी खबर काडपाक गेलो, हो कोण बाबा इतलो काय म्हणून पळोवपाक गेल्यार हो खंय BJPचो कॅन्डिडेट पेडणेचो 2027 अशें म्हणून म्हाका कळ्ळां. म्हाका काकूट दिसता हांव आमदार ना आतां. ताजी परिस्थिती कितें जावपाची? तर कितें करपाचें ताणें? सारको डायरेक्ट तुमी कॅन्डिडेट तयार करतात असो. आतां ताजें कितें जातलें तें नकळो हांव स्पीकर सर, पूण सोड खबर, फुडें पळोवया. स्पीकर सर, एक इशू आहा मार्केट कॉम्प्लेक्स एट जुवारी नगर. इट वॉज कन्स्ट्रक्टेड अंडर द गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्ड. 3.5 कोटी रुपया मोडले. फावंडेशन घालें 2016 वर्सान, कंप्लीट जालें 2021 डिसेंबरान. ग्राउंड फ्लोराचेर आहा फिश वेजिटेबल मीट स्टॉल्स, फर्स्ट फ्लोराचेर आहा हेल्थ सेंटर, सेकंड फ्लोराचेर आहा कम्युनिटी हॉल, बेजमेंटान पार्किंग आहा. पुणून सामकी परिस्थिती इनॉग्रेटूच जायना. ती अलिनान तुमकां सोडली, ते मार्केट कॉम्प्लेक्स साऱ्याक मारले तुमी, इनॉग्रेटूच करना. स्पीकर सर, काय बरें हें आहा, रेडी आहा, म्हजे कडेन फोटोज आहा, तुका जाय तुवें ते खबर आसतलें तुमकां. तुजें आनी ताजें कितें तरी कोफुजांव आसतलें, पूण तें कोणाक दी तरी मरे. वाय वेस्टिंग? इट्स अ वेस्ट ऑफ पब्लीक एक्सचेकर्स मनी स्पीकर सर. Whatever it be, but no, it is in Zuari Nagar. It is in Zuari Nagar, done under the rehabilitation board. Please check it up. But you will be knowing it well. You weren't good friends with her when you were on that side also. We used to try to put fights between both of you all, and you would fall for it. Speaker sir, आता हें सगळें पळयल्यार अशें दिसता की पयशांचो इबाड म्हणटा तो बिंदास जाता. आतां कट शॉर्ट करून हांव वतां ट्रान्सपोर्टाचेर. स्पीकर सर, स्पीकर सर, नितीन गडकरीन तुमकां सांगलां पयर की पब्लीक ट्रान्सपोर्ट म्हणटा तो अपग्रेड करा. हे टर्मान तुमी तें तुमचें विजन दवरा म्हणून अशें हांवें पेपरार वाचलां. सांगिल्लें मरे तशें काय आनी कितें सांगिल्लें? सांगिल्लें मरे पब्लीक यू वेंट टू रिसीव हिम, ही मस्ट हॅव स्पोकन मोर टू यू देन टू देम. स्पीकर सर, हें सगळें सांगतना म्हाका आमचे KTC बस स्टँडाची याद जाता. कितें जालां काय म्हणून विकसीत भारताचें कितें जाता म्हणून प्रायम मिनिस्टर आयलो आनी तो गोटो आहा तो मातसो सुदारलो. ताजेर एक हें पडलें, कितें पडलें? हॉटमिक्स पडलें. तशें पळोवपाक गेल्यार स्पीकर सर, तुजें म्हणून कितें आहा? डेप्युटी स्पीकर्स कॉन्स्टिट्युएन्सी 2007 तेन्नाच्यान म्हापशेचे लोक मारीत आहा BJPक वता. तुजो बस स्टँड कितें व्हडलो बरो ना. आमचो सावथांतलो गोटो, तुजो नॉर्थांतलो गोटो, आनी तूं आहा थंय बसून ताका होल्डिंग फोर्ट फॉर देम. आय डोंट अंडरस्टँड स्पीकर सर, कितें तें? सेम परिस्थिती. आनी ना जाल्यार तूं वचून ती चॅक कर. आय डोंट थिंक यू वील डिसएग्री विथ मी. स्पीकर सर, एनीवे तें सोडटा हांव, आतां ताजेर उलोवचें न्ही. सादी खबर आहा इज अबाउट फ्युअल सबसिडी फॉर बसीस. 3 रुपया पर किलोमिटर दिवपाची स्कीम आशिल्ली. 2018च्यान पेंडींग आहा स्पीकर सर. आनी येवन म्हजी बस योजना म्हूण केली. म्हजी बस योजनेन तुमी कितले दितात? 6 रुपया पर किलोमिटर दिता. पूण तांची 3 रुपया तुमी फारीक करना. हें कळना म्हाका खंयचो कसली लॉजीक म्हणून स्पीकर सर. आनी सरकारी फंड वेस्टेजूच ही. पूण ती सोड, पूण तांची पेंडींग आहा ती दिया मरे तुमी. And that is the only way you can increase public transport. Like Benzi was saying, you don't have the money to go EV entirely. तुमचे पयशेच ना ते. आनी तुमकां ते कॅरूच करना. बजेटान तुमकां सामकें सोलार मारल्या. कालचे बजेट जें जालां तातूंत कांय ना गोंयचें. ते वगीच बावडे चेंबर ऑफ कॉमर्स व्हेरी गूड प्रोग्रेसीव हें ते ताका म्हणचेच पडटा. ना तुमी तांकां चिमटे काडटा फाल्यां दुसऱ्या दिसा. स्पीकर सर, गोवा मायल्साचेर या आतां. ह्या दिसांनी केस्तांवां जायत आहा. आनी हांगा उलयल्यार तुमी म्हणटा एग्रिगेटर. सगळें बरें आहा एग्रिगेटर बी.
स्पीकर सर तुमी तांकां कावंटर दिता दाबोली आनी मोपाय दितात पयर मंत्र्यान तें हें केलां कितें केलां जस्टिफाय केलां एक ट्युरिस्ट टॅक्सी असोसिएशन वास्कोचें आहा तांकां कावंटर तुमी दाबोली दिनात कित्याक दिनात बिकॉज ऑफ अ कंडिशन वॉट इज दॅट कंडिशन इट इज कंडिशन नंबर 1 in that affidavit in that writ petition number 1175 of 2018 which is pending in the High Court. कंडिशन कितें आहा ऑल इंडिया परमीट आहा तांकां आमी कावंटर दिवचे ना म्हणून स्पीकर सर गोवा मायल्साक ऑल इंडिया आहा तुमी कसो दिता कावंटर वेर इज द लिगॅलिटी इन दीस इट इज इलिगल दॅट कावंटर फॉरगेट अबाउट द मोरॅलिटी लिगली इट इज रॉंग यू आर ब्रेकिंग इन द युअर ओन रुल्स स्पीकर सर ताजे खातीर केस्तांवां जातात ती वगीत तुमी तांकां हाका गुंडा म्हणपाक इजी फॉलो द लॉ द गव्हर्मेंट शूड फॉलो द लॉ फर्स्ट स्पीकर सर ॲप एग्रिगेटर गायडलायन्स म्हणटा त्यो गोंयच्या सरकारान केन्ना फ्रेम केल्यो 2019 सेंट्रल गव्हर्मेंटान केन्ना फ्रेम केल्यो 2020 मडगांवचो एकलो क्विक जेट म्हणून आहा ताणें एप्लाय केला ओला उबरानूय एप्लाय केला स्टेट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी कितें सांगता तांकां ना वी आर नॉट फायनलायझींग बिकॉज वी आर नॉट नोईंग वेदर टू एक्सेप्ट सेंट्रल गायडलायन्स ऑर स्टेट गायडलायन्स ही तांकां STA सांगता देरफॉर इट इज रिजेक्टेड म्हणून स्पीकर सर तशें जर आसा जाल्यार तुमी गोवा मायल्साक कशें दिलें एग्रिगेटर रोहन खंवट्याचे गोवा टॅक्सी एपाक कशें दिलें एग्रिगेटर खंयच्यान दिलें परमिशन तांकां आनी हाका खंयच्या तोंडान तुमी रिफ्यूज करता हाव कॅन देर बी 2 set ऑफ रुल्स स्पीकर सर आनी एक तातूंत आहा STA म्हणटा की एडेक्वेट पार्किंग स्पेस इन नॉन बिजनेस आवर्स हॅज टू बी प्रोवायडेड स्पीकर सर हें गोवा मायल्स कंटिन्युअसली वायलेट करता दे पार्क अराउंड द कोस्टल बेल्ट आनी थंयच्या थंय ती झगडी स्टार्ट जाता सगळे कोस्टल बेल्टाचेर पार्किंग करता आनी थंय केस्तांवां स्टार्ट जाता दीस गायडलायन इज पब्लिश्ड इन गॅझेट सिरीज 15 नंबर 15 डेटेड 14th March 2019 तातूंत क्लॉज नंबर 2 आहा ऑपरेशनल इन्फ्रास्ट्रक्चर ताजे प्रमाणे हें आहा सो वॉट आय एम टॉकिंग इज नॉट मोरॅलिटी आमचे ड्रायव्हर आमचे लोक ते बी कांय गोंयकारपण बी कांय उलयना हांव आय एम टॉकिंग ऑफ लिगॅलिटी स्पीकर सर स्पीकर सर आमकांय रिप्रेझेंटेशन आयलें खूब जाणां कडच्यान कोळवेचे बाणावलेचे वार्केचे ओल्लेचे कार्मोणाचे कावेलोसीचे कांदोलीचे कलंगूटचे विथ रिगार्ड टू गोवा मायल्स पिकींग अप गॅस फ्रॉम हॉटेल्स एंड ऑल दॅट ह्या सगळ्यांनी हांगा आतां रिपीट केल्लें आहा स्पीकर सर तांकां जर विचारलें क्यू सिस्टम आहा म्हणून जाल्यार ते म्हणटात आमचो टर्न ती झगडी जाता हें आय डोंट वॉन्ट टू रिपीट पूण एक दिश्टी पडटा की पुलीस हाय हँडेडनेस इज सीन अगेन्स्ट दोज हू आर अगेन्स्ट गोवा मायल्स So app-based taxis should be movable. They can't be stationary. What is app-based? App-based means movable. It is not stationary, Speaker sir. Speaker sir, ल्हान डिमांड येता हांव एक जनता दरबार म्हणून घेता तांचे इश्यूज आयकता आनी आय हॅव टू पूट देम टू यू चोडणेचे लोक म्हणटात की एक कदंबा मिनी बस जाय आमकां म्हणून फ्रॉम माडेल टू पोंबुर्पा फेरी हें कम्युटींग डिफिकल्ट जाता म्हणून तुका लास्ट टायम हांवें युनिवर्सिटीचे भुरग्यां खातीर मागिल्लें आनी तें जाल्लें फॉर वीच आय एम थँकफूल टू यू वीच इज वाय आय एम पुटींग दी स्मॉल डिमांड्स टू यू स्पीकर सर फोंड्या तालुक्याचे लोक सांगतात की थंयचोय बस स्टँड गोठोच जाला म्हणून सो ताका मातशें मार्कींग कर आनी कितें तरी कर आनी थोडे मागतात की सावय वेरें टू फोंड्या पीक आवर्सान बस घाल म्हणून स्पीकर सर पेडण्या ब्लू कॅब टॅक्सी ओनर असोसिएशन म्हणटा जो इशू आहा तुवें तांकां 200 परमीट दिल्या तांणी घेतल्या 167 ते तुका फारीक करतात 70,000 रुपया पर मंथ GMRक फारीक करतात फॉर द कावंटर आनी 200 रुपया पर ट्रीप आनी 120 ट्रिपी GMRच्यो एज पर एग्रीमेंट तांणी फॉलो करचे पडटात तांकां दिसाक 60 ते 70 ट्रिपी जाता म्हळ्यार अरावंड 50 ट्रिपी कमी जाता तें जर कॅल्क्युलेशन केलें जाल्यार दिसाक तांकां 10,000 रुपया लॉस जाता म्हळ्यार 3 लाख रुपया फकत हे ब्लू कॅब टॅक्सी मिनिमम लॉस जाता सो स्पीकर सर हे पयशे वता GMRचे तुमी GMRच्या मोगान इतले कित्याक आहा ते मागीर बट नॅचरल पीपल वील टेक अ कन्क्लुजन स्पीकर सर आतां ट्रान्सपोर्टाचेर उलयतना रोड सेफ्टी रोड ट्रान्सपोर्ट म्हळ्यार रोड सेफ्टी आनी हें तकलेन येताच सो एक्सिडेंटल डेथ ऑर इंजरी इन्शुरन्स स्कीम म्हणून जी आहा हाजें एलोकेशन इन्क्रीज करून 84% इन्क्रीज केलां टू 2.76 crores स्पीकर सर रिवायज बजेटान ते इन्क्रीज केल्लें 1.5 कोटीच्यान 6.7 crores अ 4 time जंप हें कित्याक जाता कित्याक एक्सिडेंटान लोक मरतात म्हणून
पूण स्पीकर सर रोड सेफ्टी खातीर एलोकेशन फक्त इन्क्रीज केलां बाय 1%. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंट शूड हॅव स्पेंड मोर ऑन रोड सेफ्टी and they are not spending, which you have to talk to the chief minister. Speaker sir, rent a cab speed governor naka. आमी एक सारकी फामाद सिच्युएशन पळयलां की रेंट अ कॅबान एक गाडयेचेर मारली खंयच्या त्या मांडवी ब्रिजाचेर आनी तो मनीस वयल्यान सकयल पडलो आनी पडून भायर पडलो आनी ती बॉडी पसून मागीर लेट मेळ्ळी. सो कितें आतां रेंट अ कॅब इज फ्री ऑफ स्पीड गव्हर्नर्स तांकां लागना तें. Speaker sir, all the deaths that are caused by rent-a-cab are on the government's hand because you all are giving them these licenses freely. Speaker sir, driving test. आता तो लायसन्स मेळटा आमी ड्रायव्हिंग टेस्ट आमी लायसन्स मेळ्ळा आमी कशे चलयतात. ड्रायव्हिंग टेस्टाची फॉर्मुला कितें? आमी मडगांव चॅक करपाक गेलो कशें आसता काय म्हणून ते नावेली स्टेडियमाचेर व्हरतात 25 मिटर फुडें वचपाची 25 मिटर रिवर्स हाडपाची टेस्ट जाली पास. अरे कितें मागीर ते रस्त्याचेर मातशें कितें उर्राक सिजन बी जाल्यार स्टार्ट तुका रोड सेफ्टी येता भायर. अशी करून टेस्ट आसता. हाका कितें तरी करा मरे. RTO कामत आहलो आमकां इजी दिना आहलो लायसन्स तो एक कानार दिता म्हणटालो सारकें ना जाल्यार तुमी ती ते भशेन हें आशिल्लें तें भंय आसतालो. हें आतां तुमचें कांयच न्ही. 25 मिटर फुडें 25 मिटर रिवर्स जालें तुका लायसन्स मेळ्ळें. दॅट इज द फॉर्मुला गोईंग ऑन स्पीकर सर. GPS units स्पीकर सर GPS units आर मॅन्डेटरी ऑन पब्लीक ट्रान्सपोर्ट व्हेकल्स. अशें जर आसा जाल्यार सरकार एक ॲप कित्याक करना दॅट पॅसेंजर्स कॅन ट्रॅक द बसीस. तशें आसपा जाय न्ही. लेट्स लूक एट इट द अदर वे न्ही. तें ITचें तूं कर तांकां GLाक करपाक लाय. स्पीकर सर GPS शूड बी मॅन्डेटरी फॉर वॉटर टँकर्स एंड नायट सॉयल टँकर्स. हाजे पयलीं आमी पळयलां नायट सॉयल वॉटर टँकर ते नायट सॉयल जाले नायट सॉयल आहा ते वॉटर जाले तांकां GPS घाला. स्पीकर सर बसीस एंड पब्लीक ट्रान्सपोर्ट रुरल एरियान जे बाब नितीन गडकरीन सांगला ते परते रिपीट करता हांव तुमकां. तुमचो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सामको फेस्ताक गेला कांय ना तुमचें. आनी ताजे खातीर नॉन पीक आवरान बसीस दे आर नॉट प्लायींग ओनली. दे आर सेंग की आमकां कांय जोड ना ते आमी करीत ना म्हणून. स्पीकर सर गेले एक वर्सान फॉर नॉट फॉलोईंग द रुल्स एंड स्किपींग देअर शेड्यूल्ड ट्रान्झीट कितले लोकांक तुवें फायन केले? फक्त 6 बसींक. अरे हे इतले आमदार जे विलेज एरियांतल्यान येता आनी ते उलयता तांकां पिशें लागना. रॅबीट डॉग बीट दॅम. आय डोंट अंडरस्टँड. सो मच पीपल आर टॉकिंग की आमकां हांगा बस जाय बस येना नॉन पीक आवर्सान बस नासता आनी तुमी फक्त फायन केले 6 बसींक एक वर्सान. सो तुमी काम करना स्पीकर सर. And government does not care about the common man. This is very clear. Speaker sir, बस शेडांचेर टायम टेबल आसपाची गरज आहा. तूं जर विकसीत जातलो जाल्यार तें जाय. स्वित्झर्लंडाक वचून कितें पळयता तूं? बस शेडाचेर टायम आसता. ही बस नेक्स्ट कमींग एट सो एंड सो टायम. हें करपाक शीक जाल्यार तूं फुडें पावतलो. स्पीकर सर नवे रूट जाय. देर इज अ ग्रोईंग डिमांड फॉर न्यू रूट्स. म्हाका एक हें मेल आयिल्ली एक चंद्रलेखा मिस्त्री म्हणून ते म्हणटा मडगांव माशें टू कारवार कित्याक आतां नवी पैंगिणीच्यान वता आनी 1 वर पेड्यार जाता म्हणून डायरेक्ट आमकां बस दी म्हणून नाल्यार 1 वर आमचें सालवाड जातलें म्हणून. सो आय थिंक यू हॅव टू कन्सिडर दीस. EV बसीस स्पीकर सर इन 2022 government had said that they have set a target of 100 additional EV buses over the existing 50 EV buses. फक्त 5 बसी आयल्यो ताज्यो. बॅलन्स येवंक ना. नोव्हेंबर 2024 येतलें म्हूण सांगलां. हें सामकें लक्षणां सुशेगाद सरकाराची. सुशेगाद आहा तुमी बसी बिसी कांय ना. ताजे फुडें पळय स्पीकर सर 2022 KTCन एप्रूव केली ड्रॉइंगां which were given by the operator to construct a maintenance depot and charging station for EV buses. Station was ready since the last 1 year but remains non-operational. To Porvorim. According to the minister's reply, Porvorim depot area is rocky and it is taking time to lay underground cable. कितें उत्तर रे? कितें उत्तर रे? जानत मर्दून कितें उत्तर रे? स्पीकर सर. सो आतां तुका मागीर कळ्ळें पयलीं बसी आयल्यो मागीर ते खणपाक हें म्हणून कळ्ळें मेजर खणपी म्हणटा रोहन खणटा मरे ताका विचारपाचें तो तुका दाखोवपाचो पर्वरीच्यान कशें खणप तें आनी फुडें वचप तें. स्पीकर सर असलें प्लॅनिंग आनी एग्जिक्युशन जर केलें पावर अवेलेबिलिटी ना खणपाक जाल्यार हें तुमी आनी डबल इंजिनाचें कितें उलयतात. लज आमकां स्पीकर सर डबल इंजिनाचें उलोवपाची पसून.
एडिशनल बसीस जाय, चड करून मडगांव पणजे शटल बसीस आमकां जाय. स्पिकर सर, खूब हार्डशीप जाता लोकांक, साश्टीकारांक. तुमी साश्टीकारांचेर कोंत्र आसत, तुमकां मतां पडूंक ना म्हणून, पूण अशे बारीक लोकांक जर त्रास केले जाल्यार आनी वतले तुमी, कोण इल्ले येता तेय वतले घरा. स्पिकर सर, कर्नाटकान एक स्कीम आहा, शक्ती स्कीम म्हणून. ती शक्ती स्कीम कितें म्हणटा की बायलांक फुकट म्हणून. सगळे म्हणटाले बायलांक फुकट, कर्नाटका स्टेट रोड ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन कंगाल जातलें म्हणून. जालें ना. ट्रॅफिक रेव्हेन्यू तांचो वाडलो. देर वॉज अ 3,930 crore जंप. फ्री दिवन जंप जाली. कशें तें शिकें आनी गिव वुमन फ्री. यू हॅव गॉट युअर हार्ट फॉर वुमन, देन डू दीस. स्पिकर सर, KTCL स्टाफ, KTCL ड्रायव्हर्स अँड अलायड एम्प्लॉईज असोसिएशन म्हणून आहात आणि म्हाका सांगलां की 7th पे एरियर्स तुमी करा म्हणून. स्पिकर सर, I have received complaints that seniority of data entry operators who are equivalent to LDCs are not considered for promotion to UDC. So do not do injustice to this staff. If they are senior, they must be promoted. Speaker sir, rickshaw and motorcycle pilots, तांची रेट आहा ती लास्ट 11 वर्सां पयलीं जाल्ली. बाब दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आसतना तो सदांच सांगतालो, आमचे रिक्षाकार, आमचे पायलटकार ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणून, खाजेकार हें तें म्हणून सांगतालो तो. पूण आतां तो तुमचे बरोबर आहा आनी तांची रेट तशी आहा. 13 वर्सां जाली, 11 वर्सां जाली, सॉरी. स्पिकर सर, ट्रक टर्मिनस फातोर्डा नाका आमकां, पूण फोण्या जाय. फोण्या रस्त्यार ते सगळे लायनीन जे आतां बिरेशान सांगलां ते दिश्टी पडटा. मागीर थंयच ते स्टोव घालतात, थंयच ते टॉयलेटूय तांचो जाता, एक बाथरूमूय जाता रस्त्या सायडीन, आनी ते दिसपाक बरें दिसना. कित्याक चड करून आमचो अंत्रूज महालान देवळां आहात आनी लोक ते देवळांनी वतात. स्पिकर सर, फातोर्डान हांव एकूच मागतां की आमचो तो जो गोठो आहा तो इम्प्रूव करचो. दुसरो म्हणल्यार स्पिकर सर, आमकां सिटी बस EV जर करूंक जाता जाल्यार नेक्स्ट टायम तुजे डिमांडाक हांव सपोर्ट करतां. सिटी बस, एक जर बारीक समाजाचो मनीस आहा, माम काळदोस म्हणून आमचो आमदार आहलो, ताजे थंयच्यान जर होली स्पिरिटा कडेन कोणी येवंक सोदता, आनी बस आशिल्ली पयलीं शानबागाली बस आसताली टू गो टू दॅट चौगुले कॉलेज. नाव चौगुले कॉलेज इज शट डावन. So people have no option and you are forcing people to take out their vehicles, which is causing traffic congestion. So EV bus कर, जर तूं EV bus आमकां दिता, नेक्स्ट टायम तुजे डिमांडाक हांव तुका सपोर्ट करतां, इन स्पायट ऑफ एवरीथींग ऑफ युअर्स. स्पिकर सर, कोंकण रेल्वे मदींच चिंतपाक लागलें की आपूण कितें घालतले, रेंट कॅब करतले, टॅक्सी घालतले, हॉटेल घालतले, आमच्या बापायचो फांत जाल्ले भशेन. हें कितें म्हणून समजना म्हाका. आमी मागीर बोवाळ मारतकर फाटल्यान चल्ले, पूण फाटल्यान सुद्दां आनी खंयच्या सायडींतल्यान भितर घुसत, म्हणजे तें आमकां कितें तें सांग. स्पिकर सर, आतां हांव येता IDCचेर, इंडस्ट्रीज. स्पिकर सर, पयलीं उलोवया IDC पळय आहा आमचो चेअरमॅन. स्पिकर सर, खूब वर्सां जालीं IDC इज लिटिगेशन रिडन आनी स्कॅम टेंटेड. हें म्हजी उतरां न्ही. दीस इज देर इन द, इफ यू गो एंड सी द आर्कायव्स ऑफ मेजर न्यूजपेपर्स, they say IDC is litigation ridden and scam tainted. Speaker sir, हे कितें जाता? लिटिगेशन जावन स्कॅमां करून फायनली कितें जाता? स्टेट एक्सचेकराक लॉस जाता. SEZ म्हणून जालें तातूंत 240 कोटी रुपया सरकारान तांकां फारीक केले. लास्ट फायनल उलयता हांव, फकत चड हें भाशणां नाका, तितलें उलयता. झारखंडाक गव्हर्मेंटा कडेन आमचो कोल ब्लॉकाचो कॉन्ट्रॅक्ट आहा, थंय 330 कोटीचें लिटिगेशन चालू आहा. कोळसोय आमकां मेळना, पावरूय आमकां मेळना, आमी लिटिगेशन करतात. जस्ट लायक SEZ 330, 240. एक तांची स्कीम आहा असायड म्हणून, असिस्टन्स टू स्टेट्स फॉर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ऑफ एक्सपोर्ट्स. दॅट इज ऑल्सो इमर्जिंग टू अ स्कॅम. आय विल शो यू हाव. हें सगळें जाता कित्याक स्पिकर सर? हाव इट कूड हॅव बीन अवर्टेड इफ यू हॅड रायट पीपल हू could give you advice on law. I think you have got some karyakartas who are your law officers, and they have acquired the post through a method which is called hook or by crook, but they have acquired the post, and it is a very nice way of acquiring it. If you, that's the only way it seems you stay afloat in the IDC. But what happens, Speaker sir? You may stay afloat, but the IDC sinks. People's money sinks.
स्पीकर सर ना तो आसूं ताका ताज्या हातान कांय ना तें हें हिस्ट्री बरी आहा 2003 एक पोस्ट क्रिएट जालो हय रे पूण that's you are suffering this of it, no? You have paid the money to the SEZ last year, maybe a couple of years before. Now you may have to pay Jharkhand. That is what. So that is what is your legacy issue. You are inheriting it. You correct it. If you can't correct it, you leave your portfolio, give it to somebody else who can handle it. Speaker sir, 2003 एक post create केलो law officer म्हणून. तो ऑफिसर आशिल्लो कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर 2 वर्सां खातीर 10,000 पगाराचेर 2005 सगळे कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस पोस्ट टर्मिनेट केले पुणून 13 मे 2005 हांचोच MD एक लेटर बरयता की कॉन्ट्रॅक्ट अपॉइंटमेंट आमी केलोच ना म्हणून डायरेक्ट फट मारता तुका तो 2007 एक रिजोल्युशन घेता IDCच आनी रेग्युलरायज करता हे लॉ ऑफिसराक ऑन कशें रेजोल्युशन तुजो कशें घेता पळय ऑन रेग्युलर बेसीस ऑर एक्सटेंशन ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस म्हळ्यार कितें हे सायडींतल्यान तर तूं ब्लॉक जालो जाल्यार त्या सायडींतल्यान सुटलो पूण रेजोल्युशन पास मागीर कशें तरी तें धुकलून उडोवप हें केन्ना जालें 2007 4 वर्सान तो आतां कॉन्ट्रॅक्टाचेर रेग्युलरायज जालो सबसिक्वंटली एक प्रोफॉर्मा फील करतात टू क्रिएट अ न्यू पोस्ट आनी मागीर 2008 स्पीकर सर आनी एक मूव करतात की ओमिशन ऑफ प्रमोशनल एव्हेन्यू DGM आहा तो GM जावचो ना म्हणून म्हळ्यार तो DGMान ताका सिमेंट घालें आतां तो जालो थंय कट स्पीकर सर 2008 24 डिसेंबर 2008 म्हळ्यार 24 डिसेंबर कितें आसता रे क्रिसमस ईव मरे तो सेंटा क्लॉज येता आनी ही जॉयन्स स्पीकर सर कशें सेंटा क्लॉज आसता ते पळय आमच्या IDCन पसून ही जॉयन्स नाव I understand that same man is maybe responsible for your advice or whatever the wrong advice in your coal block, SEZ, aside, everything. So, हातून इन्क्वायरी करतलो तूं काय ओगी म्हाका करून हांसून ओगी रावपाचो ना क्लियर सांग नाजाल्यार मागीर तुका हाजेर जीव खावचो पडटलो स्पीकर सर सो हांव स्पीकर एकूच मागता की हाऊ कॅन यू एम्प्लॉय पीपल इल्लिगली when there is so much of unemployment, when legal people are waiting to be employed, how can you do that illegal कशें करता तूं सो कितें तरी कर बट डू इट फेरली स्पीकर सर आतां इंडस्ट्री आमी खूब जाण उलयतात पोल्युशन इन इंडस्ट्री आनी तें बाब युरी काडटा कुंकळेचें थंय एक फीश मील इंडस्ट्री आहा युनायटेड मॅरीन म्हणून ही मोनोपोली फीश मील इंडस्ट्री सगळे गोंयान एकूच फीश मील आहा स्पीकर सर हेच ओनराचे फॅमिली मेंबर घेवन 17 प्लॉट आहात कुंकळे इंडस्ट्रियल इस्टेटीनूच बिलॉंगींग टू द सेम पर्सन स्पीकर सर दीस प्लांट रिक्वायर्स 4 lakh liters per day if it is 100% production. There is no proof whether 1 liter comes from any tanker and where that byproduct goes खंयच्यान येता खंयच्यान वता ते कांयच प्रूफ ना जादू पूण एकूच कंपनी आहा स्पीकर सर where is the water required coming from and where is the treated water going काय ना तूं वचून थंय पळय स्पीकर सर प्रोसेसींग प्लांटूय एक आसलें पयलीं केन्ना 2005 आतां आहा 7 ही कितें करतात ही एक्सपोर्ट करतात अमेरिकेक युरोपाक हांगा थंय पूण फीश मील एकूच आहा सगळे गोंयान फीश मील एकूच आहा स्पीकर सर सो आनी कोण तुका IPPन बी एप्लिकेशन मेळना येता काय येना येता आसत पूण तुका हांव एक सांगूंक सोदतां एक एप्लिकेशन आशिल्लें जंय आमचे खूब आमदारांची बी नांवां आयिल्लीं की हे सपोर्ट करतात आनी कितें आनी तें बारसे म्हणटा थंय आशिल्लें आनी लोक ऑब्जेक्ट करताले बाब एल्टनाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तें आय एम नॉट कम टू push for that case. On the contrary, I am trying to clarify that I am against that happening there. You don't give permissions like this in areas which are pristine. Give them only in industrial areas or close to industrial areas, which can be expanded in the industrial estate. Speaker sir, तशें जर आसा जाल्यार तेंच तुज्यान कन्सिडर करूं येता पूण एक तकलेन धर 60% of the fish required for a fish meal is going out of the state. So how are you doing justice as an industry minister? If only one person is given the monopoly, he is doing what best he can do by taking the 4 lakh liters of water per day. But the rest of the fish items required for that industry are going out of the state. And the same is happening somewhere else. So the fish processing, the fish meal is happening elsewhere, but not happening here. So what is the justice you are doing to this?
स्पीकर सर 2 मिनटां. मिनिस्टराचें डेजिग्नेशन कितें आहा? मिनिस्टर ऑफ इंडस्ट्रीज, ट्रेड एंड कॉमर्स. पूण स्पीकर सर म्हाका दिसता तें कॉमर्स आनी ट्रेडाचें मिनिस्टराक तितलें व्हडलें पडूंक ना. ताजो जॉब आहा IDC आनी IPB डिफेंड करपाक. हें आमकां एसेंब्लीन दिश्टी पडटा. IDCन स्कॅमां तुका हांवें सांगल्या जाल्यार आनी इल्लीं सांगता. IPBन जॉब कितले जाले हें कळपाक जाय. इव्हेंच्युअल जॉब कितले जाले एज अगेन्स्ट द लँड दॅट यू हॅव गिवन. एक अनस्टार्ट LAQ नंबर 101 डेटेड 25/7/2024 म्हळ्यार आज तातूंत फाल्यां तातूंत येता की तुवें 6,10,000 स्क्वेअर मिटर IDC लँड दिलें on the basis of which 24,300 potential jobs will be created. But 2,514 jobs are actually created. हें कितें काबराल? What do you figure out of this? Land given is 6,10,000. 24,300 potential jobs. But created 2,514. म्हळ्यार कितें रे तें? That means why there is such a big difference between assurance and reality. They are assuring you we are creating the job, but reality they are not creating. As of now, you have given 12 lakh square meters of land have been approved by the IPB, and there is very little to show in terms of employment generation. Speaker sir, एक evaluation report जावंक जाय, एक white paper जावपाक जाय, whether projects approved by IPB are in line with the objectives of the investment promotion policy. We had asked this last time. आज काल्लूच उलयतना हांव पयलें आशिल्लो ताणें तोच डिमांड केला. It should not be a single window system for converting land. Everybody wants to convert. Now the Chief Minister of Industries wants to convert real estate. Chief Minister of Town Planning is doing it well, only doing that. So, by the way, if everybody starts converting, keep something for 2027, man. You all are becoming the biggest missionaries of all time. I'm not trying to joke on the missionaries. I've got full respect for the Catholic Church. But you all are becoming the biggest missionaries. You all are converting in so large a scale. तुमकां आनी कोण लागपाक ना स्पीकर सर. स्पीकर सर, आतां हें तुमी ऑफिस एक नवें करपाक केलां, मायल्स हाय म्हणटा तें. थंय अशें कळटा की तुमी टेंडर जावचे पयलीं इंटिरियर स्टार्ट जाले. खंय गेलो तो रेजिनाल्ड? तो बसपाचो तातूंत काय कोण बसपाचो? स्पीकर सर, हें जाता कितें हांटू? ईज ऑफ बिझनेस न्ही हें, ईज ऑफ करप्शन शें दिसपाक लागलें. आनी कांय न्ही हें. इन शॉर्ट इट कॅन बी समरायज्ड एज दॅट स्पीकर सर. स्पीकर सर, हें असायड म्हणल्यार कितें तें हांवें सांगलें. असायड म्हणल्यार कितें? मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज, डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स, गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया launched a scheme called the Assistance to States for Infrastructure Development of Exports scheme in the year 2002. हातून आतां फंड डायवर्जन जालां, फॉल्स युटिलायझेशन सर्टिफिकेट सेंटराक दिल्या, अनऑथोरायज्ड प्रोजेक्ट अप्रुवल दाखयलां. हें क्लियर कट स्पीकर सर आसा. सो हातून this amounts to fabrication and conspiracy. There are illegal financial transactions and non-compliance with guidelines. I can explain each of these points. I've got the details. I'm trying to just hasten it up because it's taking time. But the action is that you have to make an inquiry and have an investigation, suspension, something or the other. नाजाल्यार हातून हें कांय जावचें ना स्पीकर सर. स्पीकर सर, तुवें नवे IT प्रोजेक्ट मॅनेजरूय घेतला अशें म्हणून आयकूंक येता. बायल म्हणून हांव नांव काडूंक सोदना हांगा, कित्याक वगीत कोणाचें नांव तें येवन खंयच्या खंय जावचें न्ही. पूण स्पीकर सर, अशें कळटा की in the garb of consultant in Invest India, you have incurred an expenditure of 8,84,000 only for our food, travel and stay. So खावो पिवो मजा करचें न्ही गोंयांत. आमकां स्पीकर सर कितें जाय तें सारकें जावंक जाय. There are so many industrial estates which require an ETP. You want a fancy office like Miles High to impress investors, but your IDC infrastructure is crumbling. Speaker sir, auctioning of plots is helping you make money. I heard that the new MD of IDC has come out with some new ideas, and you all are earning well. But you all may earn well, but it should not be that all of our plots are gone to non-Goans who are investing in it more as real estate than for industry. So please keep that in mind also.
New policy of transfer and sublease of plots can be conversely taken as a policy to benefit those people who have grabbed IDC plots. Mostly they are IDC officials who have taken plots in their relatives' name. हें अशें जाता अशें आमकां दिश्टी पडटा. तुका जाय जाल्यार I'll explain how. But I don't want to take names, it's taking time. तो बेल मारता. With such policies, Speaker Sir, industrial sector will never become vikasit. This is my prognosis. This is the problem, Speaker Sir. Speaker Sir, आता फक्त वाडटलें म्हणटा तें gold smuggling. That is also an industry, that is also commerce, trade and commerce. तें वाडलां आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता 35 किलो गोल्ड आयला म्हणटा थ्रू मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट 13.08, फ्रॉम दाबोली एअरपोर्ट 22.33, बिटवीन एप्रील 23 to 24 25 crores वाडलां. सो तातूंत एकूच हातूंत प्रोग्रेस जाला. तातूंत तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें आहा तें तुमी मागीर सुशेगाद सांगचें. गोल्ड ट्रेडेड मे बी एक्चुअली मच हायर, पूण रिकॉर्ड आमकां मेळटा सर्वसामान्य मनशाक पेपर वाचून तो इतलोच. तातूंत सोडून दुसरो ग्रोथ आमकां दिश्टी पडना. पयर आमकां एक फंक्शनाक म्हाका माननीय मंत्री मेळिल्लो तेन्ना हांवें ताका विचारलें अरे नवें कितें जाता काय म्हणून. नव्यो खंयच्यो येता. ताणें म्हाका सांगलें दे आर इन द पायपलायन. द पायपलायन, हाव लॉंग इज द पायपलायन वी हॅव टू सी. केन्ना तरी रिजल्ट्स वील हॅव टू बी सीन. आय डोंट वॉन्ट टू क्रिटिसायज द पायपलायन बिकॉज इट्स टू अर्ली टू जस्ट शिता फुडें मीठ खावचें न्ही. But giving him the benefit of doubt, please get industries which are non-polluting, which gives jobs to the sons of the soil, and don't give an answer like what yesterday the Minister of Labour and Employment gave us, that laws don't permit us. Laws don't permit us, that means you don't have teeth. You have a mouth which doesn't have teeth. Nothing will go in, you're not able to bite. Nobody's going to get scared of you. It's like having a Rottweiler without teeth. The Rottweiler will become a teddy bear then. So ताका कांय अर्थ आसचो ना. So you have to have teeth. You have to see that those industries employ goans. If not, you are not worth it. Speaker sir, हें सांगून हांव सोंपयतां आनी मंत्री उत्तर दितलो म्हणून एक्सपेक्ट करता. थँक्यू स्पीकर. दिगंबर कामत. Speaker sir, I rise to speak on the demands which are before this house today. Demand number 13, 19, 31, and support the demands and oppose the cut motion. स्पीकर सर, सगळ्यात पयलीं हांव इंडस्ट्रीज, ट्रेड आनी कॉमर्साचेर येता. इंडस्ट्रीज सॅक्टरांत आनी स्पेशली चड करून म्हाका दिसता इंडस्ट्रियल इस्टेट्स खुबशे रिफॉर्म्स हाडपाचो प्रयत्न गव्हर्मेंटान केला. लायक न्यू अलॉटमेंट पॉलिसी केल्या, वेअर हावसींग पॉलिसी केल्या, लॉजिस्टीक पॉलिसी केल्या, वीच इज अ गुड स्टेप, वीच इज अ वेलकम स्टेप. पूण तें करता आसतना जॉब्साचेर जें कॉन्सन्ट्रेशन दिवपाक जाय आशिल्लें तें कॉन्सन्ट्रेशन दिल्लें पळोवपाक मेळना. काल आमी पळयलें जॉब्साचे बाबतींत, आजूय पळयलें. आनी हांव पब्लीक अंडरटेकींग कमिटीचो चॅरमॅन आशिल्लो तेन्ना हांवें IDCचो डिटेल स्टडी करपा खातीर घेतिल्लो. वी हॅड मिटिंग्स इवन इन द वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट. आनी थंय मागीर आमच्या लक्षांत आयलें की मॅक्झिमम गोंयचीं भुरगीं आसा पळय तीं सगळीं थंय कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसतात. आनी बरे बरे जे ऑफिसर असतात आनी जे कोण गोंयकार असतात तांकां मागीर ते भायर ट्रान्सफर करतात. म्हणजे आतां डुरालायनाचें एग्जाम्पल. डुरालायन इज ए गुड कंपनी, मल्टीनॅशनल कंपनी, डुईंग एक्स्ट्रीमली वेल, डुईंग गुड प्रॉफीट, रेप्युटेशन बरें. सडनली ते गोंयच्या आमच्या भुरग्यांक ऑफिसरांक काडटात. म्हणजे हांव उदक आमचें, जागो आमचो, आमी कोमुनदातीचो जागो, लोकांचो जागो एक्वायर करून इंडस्ट्रियल इस्टेटीक दिल्या म्हणून त्यो इंडस्ट्री थंय आयल्या. सगळें गोंयचें, पावर गोंयची, उदक गोंयचें, आनी गोंयच्या भुरग्यांचेर इनजस्टीस जाता. हें जावपाक दिवपाक जायना. हांव म्हज्या मिनिस्टराचे कडेन मागणी आसा, तूं रिफॉर्म्स हाडटा, तांकां इज ऑफ डुईंग बिजनेस करपाचो प्रयत्न करता, हें सगळें बरें आसा. पूण थंय आतां आमी केन्नाय वता आसतना पळयता 6 वरां जालीं, टायम काबार जालो, सगळी कितल्योश्योच चलयो आनी चले भायर सरतात इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्यान. केन्नाय म्हाका कोणी वळखीचो मेळ्ळो जाल्यार हांव तांकां मडगांव वता आसतना ते सगळे दे आर ऑल ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस. ते दाखोवचें तांणी बरे पगाराचेर थंय गोंयचे भुरगे आसा. फाल्यां कोणें फोन केलो, तुमी सुद्दां फोन केलो, मिनिस्टरान फोन केलो, चीफ मिनिस्टरान फोन केलो, आपूण 1-2 जाणां धाडटा लाय म्हणून, फाल्यां धाड म्हणटले थंय. बट दे वील एम्प्लॉय देम ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस. दे वील नेवर एम्प्लॉय देम ऑन परमनंट बेजीस. हें जें आसा हो पळय तांचें जें थिंकींग आसा हें थिंकींग बंद करपाक.
खूब कडेन खूब फाटी पळयता आमी काम इंडस्ट्री बरी चलता सगळें बरें चलता पूण गोंयच्या स्टाफाक मागीर लास्ट मिनीट एक तर भायर ट्रान्सफर करतात खंय तरी लडाख वच म्हणटा नाल्यार आनी खंय धाडटात किंवा तांकां अशें करून ते ले आवट करतात तांचे म्हणजे कोणीय कितें तरी सांगलें दीस इज ब्लेटंट इनजस्टीस ऑन द चिल्ड्रन ऑफ गोवा सामकें हें मिनिस्टरान लक्षांत दवरचें इतलें तुमी तांकां हेल्प करपाचो प्रयत्न करता इज ऑफ डुईंग बिजनेस करपा खातीर तांचेर हें खंयच्याय परिस्थितींत हें तांचेर तुमी सामकें कंप्लिटली हें करपाक फोर्स करपाक जाय की गोंयच्या भुरग्यांचेर खंयच्याय परिस्थिती इनजस्टीस जावपाक जायना स्पिकर सर हांव ट्रान्सपोर्टाचेर येतां ट्रान्सपोर्टाचेर येता आसतना एक सगळ्यांत पयली गजाल म्हणजे मिनिस्टरान गेल्ल्या खेपे एश्युरन्स दिल्लें कदंबा बस टर्मिनस पळय जो आसा तो आपूण बस पोर्ट करता आय वॉन्ट टू नो वॉट इज हॅपनिंग तें जावपाचें काय न जावपाचें हें अत्यंत म्हत्वाचें तूं सांगत आसा प्रत्येक म्हणजे प्रॅक्टिकली नाव 17 इयर्स हॅव पास्ट 17 वर्सां जालीं ताजो प्लॅन केल्लो ताजे सगळे म्हणजे कन्सल्टंट अपॉयंट केल्लो प्लॅन केल्लो प्रेजेंटेशन जाल्लें सगळें जाल्लें आनी तो इमिजिएटली घेवप अशें सुद्दां ठरिल्लें आतां इतले वर्सां जालीं पूण तो आनी हांवें ज्या वेळाचेर तो प्लॅन केल्लो तेन्ना सरकाराक हांवें तेन्ना सांगिल्लें तुमी आमी तेन्ना प्रेजेंटेशन दिल्लें तेन्ना सांगिल्लें दीस प्रोजेक्ट ऑफ बस टर्मिनस वील मेक कदंबा सेल्फ सफिशियंट कदंबा वील नॉट हॅव टू बॅक फॉर 1 नया पैसा विथ द गव्हर्मेंट अशें सांगिल्लें एक बरी संदी तुमकां मेळटा वाय आर यू लुजींग दॅट गूड ऑपॉर्च्युनिटी कदंबा कडेन आनी मागीर तुका पयशे घालपा नाका कदंबा बिकम सेल्फ सस्टेनिंग कारण इतलो बरो जागो आसा तो प्रायम लोकेशन आहा ताका FAR जाल्यार वाडोवन तुमच्यांनी 3 सुद्दां करपा जाता पूण सी दॅट दीस बस पोर्ट काय कितें आसा तो मातसो येता इतलें मिनिस्टरान सांगचें कितें पोजिशन आहात एक इशू सामको म्हत्वाचो आनी जो आज सगळे गोंयभर चलता तो म्हणजे टॅक्सी ड्रायव्हराचो आतां हांव ह्या हावसा आसतना म्हाका याद जाता रातच्या 12 वरां ती एसेंब्ली सेशन काबार जातकीर आमी हांगा मिटींग घेतिली टॅक्सी ड्रायव्हरा खातीर मायकल आसपाचो मायकलाक सुद्दां मागीर तेन्ना धाडलो भायर नाका म्हणून आनी तेन्ना तिगचोग जाण आमदार चीफ मिनिस्टर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर अशें बसून तेन्ना सुद्दां आमी तो सॉल्व करपाचो प्रयत्न केल्लो म्हाका दिसता अत्यंत गरज आसा की सगळें खरें एप बेस्ड टॅक्सी जाय कोण ना म्हणना हांव मडगांवचें उदाहरण दितां मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर टॅक्सीचो येलो ब्लॅक टॅक्सीक स्टँड आसा कोंकण रेल्वेन दिल्लो आनी ते कोंकण रेल्वेक 6 लाख रुपया फारीक करतात पर इयर कंडिशन घाल्लें की नो टॅक्सीज वील बी अलाउड इन द कोंकण रेल्वे स्टेशन हें सारकें आनी हें आमचे मिटिंगेक त्या दिसा ठरिल्लें आनी ताणें सांगिल्लें गोवा मायल्स किंवा कोण आसा ते कोंकण रेल्वे स्टेशना कडेन रावपाचें ना थंय पॅसेंजरांक घेवपाचें ना आतां करता कितें सक्काळ फुडें 6 वरांचेर ट्रेन आसा ताका सोडपा खातीर पेडणेच्यान टॅक्सी येता गोवा मायल्साची ताका सोडटा आनी भायर वचून खंय तरी पार्क करता आनी पायलटाक सांगता आपल्या गिरायकाक तुका आपूण कितें दिता दीस शूड स्टॉप आनी थंय केस्तांवां जातलीं थंय जातलींच केस्तांवां सामकीं कारण हें बरोबर न्ही ताणें जर तो थंयच्यान येता ताणें ताका ड्रॉप करपाचो आनी परतो वचपाचो आनी भायर वचून सर रस्त्यार आनी थंय मागीर मारामारी जाता कारण हें म्हाका दिसता हें हांगाय आसा तुगेलें करमळी स्टेशन आसा थंय स्टँड आसा कोंकण रेल्वेन दिल्लो आसा आनी थंय ते पयशे फारीक करता सो ज्या जाग्यार स्टँड आसा आनी ते कोंकण रेल्वेक पयशे फारीक करता थंय गोवा मायल्स हॅज नो बिजनेस हें म्हजें सामकें क्लियर मत आसा आय एम स्ट्रॉंगली अगेन्स्ट दॅट पूण म्हाका दिसता हांव ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक आनी चीफ मिनिस्टराक आव्हान करता वो इश्यू वन्स फॉर ऑल दे हॅव टू कॉल अ मिटींग एंड सेटल इट आमदाराक या पळय सगळ्यांक कोणा इंट्रस्ट आहा तांकां कारण अल्टिमेटली गोंयचे टॅक्सी ड्रायव्हर्स ते कोण आमचे दुस्मान न्ही तातूंतले आसत कोणी 2 जाण ब्लॅक शिप्स वी कान म्हणजे 2 जाणां खातीर आमी सगळी इंडस्ट्री तांकां हें करपाक शकना एप बेस्ड टॅक्सी जाय म्हणटा आसतना तांचेर इनजस्टीस जावपाक जायना म्हजी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन आनी चीफ मिनिस्टरा कडेन मागणी आसा की एक दीस केन्ना तरी ताणें जाता तितले बेगीन सगळ्यांक आपोवन बसून हो प्रश्न रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न करचो स्पिकर सर एक सिटी बसीसाचे आतां आमचो कलीग उलयतालो द सिटी बस इज व्हेरी एसेन्शियल इन मारगांव एका तेंपार पयलीं घुंवताल्यो बसी आतां तें सगळें चेंज जालां शहरांतलो बस स्टँड आशिल्लो तो कदंबाचेर गेला पूण मिनिस्टरान जर एक 2-3 बसी जर स्टार्ट करत 150 बसी येवपाच्यो आशिल्ल्यो हांव कदंबाचेर ते आतां पयर रिपोर्ट पळयतालो म्हाका आन्सर आशिल्ली 150 बसी येवपाच्यो आशिल्ल्यो
EV 3 वर्सां पयलीं डिलिव्हरी जावपाच्यो आशिल्ल्यो, आतां फक्त 54 बसीस आयल्या, 96 बसीस येवपाच्यो आसा. 3 वर्सां जालीं स्पिकर सर. हांव नकळो कितें करता म्हणटा, खंयची कंपनी कोणाक तुमी ऑर्डर दिल्या आनी बसी ना म्हणटा. बसीची परिस्थिती कितें आसा ती पळया. कदंबा जेन्ना स्टार्ट केल्लें त्या वेळाचेर इट वॉज बेसिकली टू कॅटर टू द निड्स ऑफ द रुरल पॉप्युलेशन इन द स्टेट ऑफ गोवा. प्रताप सिंग राण्यान स्टार्ट केल्ली कदंबा, आमकां सारकी याद आहा. हेतू आशिल्लो की इवन शेतकरी कोणी कितें आपले एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस घेवन विलेजांतल्यान जर सिटीक येता ताका ट्रान्सपोर्ट अवेलेबल आसपाक जाय. ह्या हेतूंतल्यान ती स्टार्ट जाल्ली. आनी आज परिस्थिती कशी आसा, बेळगांवचे रूट, बेंगलोर वता ते रूट, हुबळी वता ते ह्या रुटाचेर बसी ना तांचे कडेन. बसीचें कंडिशन बरें ना. ते रूट सुद्दां म्हाका दिसता बंद आहा. स्कुलांनी बसी घालतले जाल्यार बसी ना. सगळे कडेन प्रॉब्लेम. हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां ती खंयची कंपनी आसा ती तांकां मातशें धरून तुमी हालया. आनी 96 बसी, 96 बसीस दे हॅड टू गिव डिलिव्हरी. टील टुडे दे आर नॉट गिवींग. नाल्यार टर्मिनेट करा आनी दुसरे घेया. पण विदीन 6 months you see that all these buses are on the roads. Speaker sir, एक थंयच्यान पंचायतीचेर येता. पंचायतीक एक बरी गजाल जाल्या म्हणजे ताणें कितल्या वर्सांनी ताणें टॅक्निकल सेल केला. मिनिस्टरान पुढाकार घेवन टॅक्निकल सेल केला विच हॅज पूट पंचायत इन ए बेटर पोजिशन. हें बरें आसा. पूण म्हाका एक आतां डेली न्यूज येता पेपरांनी स्पिकर सर की ह्या पंचायतीन अशें जालें, ह्या पंचायतीन इतलें फ्रॉड केलें, ह्या पंचायतीन. हाजेर मिनिस्टर एक्शन कित्याक घेना? हाजेर एक्शन घेवप अत्यंत गरजेचें. कारण स्पिकर सर गूड गव्हर्नन्स म्हणटा पळय तेन्ना आमचो पयलींचो जनरल सेक्रेटरी आशिल्लो BJPचो प्रमोद महाजन हू वॉज इन चार्ज ऑफ गोवा, तो सदां म्हणटालो वन ऑफ द पॅरामिटर इज हाव यू गेट ट्रिटमेंट इन द पंचायत. आनी सरकार जातकीर ट्रान्सपोर्ट सुदारता काय ना, बारीक मनशाक बसींतल्यान वता आसतना कम्फर्ट मेळटा काय ना, हाजेर लोक डिसायड करता वेदर दीस गव्हर्मेंट इज गिवींग गूड गव्हर्नन्स ऑर नॉट. आतां EV बसीस आयल्यो, म्हाका दिसलें सगळे कडेन EV बसीस रियली आर गूड. बसी बऱ्यो आसा, दिसपाक बऱ्यो दिसता, लोकांकी सुसगाद बसून वचपाक मेळटा. पूण हांची कंपनी आसा ती बसीच सप्लाय करना हांकां. आनी त्याच भशेन स्पिकर सर सांगला त्या भशेन की लोकांक कम्फर्ट जर बरो दितलो जाल्यार ट्रान्सपोर्ट, पब्लीक ट्रान्सपोर्ट जर बरो आसत जाल्यार लोक गाडयो सुद्दां भायर काडपाचे ना. आज सगळे कडेन ट्रेंड आसा बिकॉज ऑफ ट्राफीक प्रॉब्लेम, बिकॉज ऑफ पॉप्युलेशन, इन्क्रिजींग पॉप्युलेशन. सगळे कडेन आज ट्रेंड आहा की चडशे लोक बसींनी वचपाक शकतात आनी वचपाक सोदतात. बॉम्बे तर तांणी आतां वेगळ्या वेगळ्या कॉलनींनी क्लब केलो म्हणजे कितें, 5 जाण एक गाडी घेवन 5 जाण येतात. 5 जाण 5 गाडी घेवन येवपा वांगडा एका गाडयेन आज म्हजी हाडटा हांव, दुसरे दीस ताजी हाडटा, तिसरे दीस तिसरो हाडटा. बट दॅट इज द वे बाय वीच ट्राफीक मुवमेंट इज रिड्यूस्ड. हांव मंत्र्या कडेन मागतां की एक ताणें मडगांव सिटी बसीस एक आमकां दिवच्यो आनी दुसरें हें तुगेलें बसीचें जाता तितले बेगीन सॉर्ट आवट करचें. आनी आमचो कदंबाचो बस पोर्ट कितें करता तो कितें पोजिशन आसा तें आमकां सांग. थँक्यू स्पिकर. Speaker, sir, I rise to speak on the demands listed for today. Speaker, sir, चड वेळ घेनासतना हांव 2-3 गोश्टी ह्या हावजा फुडें मांडूंक सोदतां. Speaker, sir, there are multiple suggestions that I would have for the Honorable Minister of Transport with regards to the rent-a-bikes and rent-a-cars which are being parked in public spaces and they are operating also from public spaces. So I would request the Honorable Minister to look into this very seriously. कित्याक लोकांक जर आपली गाडी लावंक सोदता तांकां ती ऑपॉर्च्युनिटी मेळना. Speaker, sir, optimizing the traffic management, म्हाका खबर आहा, Department of Home, and that comes under traffic. But dangerous junctions have to be re-looked at. I believe खुबशे माझे colleagues हे already point घातलेले आसा. Proper road planning as per the Motor Vehicles Act, along with the guidelines by MORTH. Speaker, sir, streamlining and digitalizing the routine process of public services with regards to the transport department, be it
renewals of licenses, issuing of new licenses, registration of vehicles, passing of commercial vehicles, and so on. Speaker sir, coming to the bus stand at Mapsa, म्हाका दिसता हें आख्खे गोंयचे लोकांक खबर आसा. This has been a very, very long pending demand of mine as an MLA and the past MLA as well of the city of Mapsa. Mapsa bus stand is not only for the city of Mapsa. Mapsa is the first commercial center from Mopa. Mopa कडल्यान भायर सरल्यार Mapsa is the first commercial center that you get when you're getting out of Penne Taluka. All the traffic that comes through the northern border comes through Mapsa. I cannot stress more on how important this bus stand is for the city of Mapsa as well as North Goa as well as the Taluka of Bardes. खूब वेळ जालोलो आसा स्पीकर सर हे डिमांड पेंडींग आसा आनी हांव फाटलीं 5 वर्सां हांव आमदार जावन आसा. फाटलीं 5 वर्सां हांव ह्या बस स्टँडाचेर हांव मागणें कोत्ता ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन आनी आमच्या सरकारा कडेन. म्हाका आयज ह्या बस स्टँडाचेर अश्युरन्स जाय की हें बस स्टँड केन्ना जावंक शकता आनी हें बस स्टँड केन्ना जातलें तें. हांवें फाटलीं 5 वर्सां जायतीं आश्वासनां म्हाका दिल्लीं आसा पूण आयज म्हाका खरें कळपाक जाय की आमचें बस स्टँड म्हापशेकार विचारता बार्देसकार विचारता हें बस स्टँड केन्ना जातलें तें. आनी हांव मागतां मिनिस्टरा कडेन की तेणें सांगचें की हें केन्ना चालू जातलें आनी हें केन्ना सोंपतलें तें. स्पीकर सर, लँड एक्विजिशन बस स्टँडाचो खूब तेंप 2007 काय 2008 कितें चालू जाल्लो आनी आमच्या म्हापशा भितर एक KTC बस स्टँड एक्जिस्टींग बस स्टँड ऑलरेडी आसा. बट तितून मातशें डिपार्टमेंटान लक्ष घातल्यार वी कॅन मेक इट टेम्पररी मेक शिफ्ट बस स्टँड टील द न्यू बस स्टँड कमेन्सीस. म्हाका दिसता जस्ट ऑर्गनायझींग इट तितून भितर जायते इल्लिगल बिजनसीस चालू आसता वेदर इट इज वेंडर्स ऑर फुटपाथाचेर लोक बसता. that I request your department to kindly look at this. There is no coordination that is there between the KTC officials and the Mapsa Municipal Council. We try to engage with them, but खंय तरी आमकां response बरो गावना. The buses are not parked properly. The new bus stand has been occupied by huts. म्हणजे तूं एक मेकशिफ्ट बस स्टँड GSIDCन बांदलेलें आहा तेजे फाटल्यान एक जागो आहा एक 10,000 स्क्वेअर मिटर सुमार तितून झोपड्यो आयलेले आहा. आमी जायते फावटी प्रयत्न केलेले आसा तांकां काडपाक खंय तरी ते येवन परत ते बांदून घेतात. सो हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन यू ऑल बॅरिकेड दॅट लँड अँड स्टार्ट गिवींग इट आउट टू or tender that to a parking contractor and try to park the interstate buses ती काडून ती शेतान लायतात. If you all can move those buses there, that will also prevent those huts from coming in that property that belongs to the department. Speaker sir, the taxi issues, like everybody has said, is a very important issue that the state is facing today. We are all in support of moving forward with digitization. I don't think anybody has spoken against it. But we have to solve this current issue of the taxis and the aggregators, as it is giving a bad image to our state, and ultimately we are tourism dependent. The tourists should not suffer and they should not have a bad experience because of any conflict between the taxi drivers. Thank you, Speaker sir. Opposition Leader, Yuri Alimo. Speaker sir, I rise to speak on the cut motion. Speaker sir, and oppose the demands. एक हाफ एन आवर घेत. कित्याक म्हाका हाफ एन आवर सगळें 40 1 वर बी दिला मती म्हाका हाफ एन आवर 40 मिनिट्स घे बेगीन वचूंक जाय न्ही हें कितें स्पीकर सर फाल्यां परत येवपाक जाय फाल्यां परत येवपाक जाय खबर बता रोखडें स्पीकर सर I rise to speak on the I
rise to speak on the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, I begin with the Ministry of Transport. Now, Speaker sir, this government has miserably failed in providing safe, dependable, regular and reliable public transport. Because of this public transport, Speaker sir, this normally results in the ease of the living of the lives of the people. But Jain Zala is basically misery. They depend on their own sources rather today. Ek-eklo aapnai gaadi, bike gain bhauta. Speaker sir, what this has done is this has resulted in mushrooming of two-wheeler bikes, four-wheeler bikes, and you see a lot of these in these urban and semi-urban areas and villages. And the big question is, does Goa have their own right to public transport today? What was there in 1980s during what was spotted by Digambar Kamath, the senior member, Kadamba Transport Corporation, and what is happening now is a completely different scenario, Speaker sir. Speaker sir, there are a request of about 345 routes that are pending with the department. Kadamba Transport Corporation, Speaker sir, एका एक रिवायवल प्लॅन जायो. आमदार जो चेअरमॅन आहा, चेअरमॅन काम करूं सोदता, पूण कसलोच आदार म्हाका दिसना जात ते भाशेन चलत ते भाशेन. The way things are moving, things are going from bad to worse. Speaker sir, unsettled issues of taxi operators and motorcycle pilots. This is also your highlight. From the time we've been MLAs, we've been highlighting this. The same menu is there. Speaker sir, private bus operator pade hai, they are also unhappy. Bus stands are in completely bad shape all across the state. Udka facility na dinga piupachi, जावं waiting rooms, toilets, absolutely sarke bad to worse. Speaker sir, interstate bus pade hai, this jam bus stand hai, except there are no interstate buses, and except a nameplate is there in most of your bus stops. Speaker sir, आज जोरी तोर चोयल्यार 85% जे रस्ते आमगे हाय, या रस्त्याचेर there is no signage, no proper signage, I must say, except your 4-lane roads. And this puts to risk several pedestrians, several road users are at risk, several vehicles are at risk, and je accident jade te vadot ha. Out of the total buses that are operating, and when you announced last time of purchasing e-buses, I had questioned you how many are person with disable friendly mode. It is shocking to see the records, Speaker sir. No, absolutely, absolutely kind clarity na. And government is not moving in any direction with this. Speaker sir, Sodanch Zoritortu newspaper, Uktu Kelar, Sodanch, you can see the first thing that hits your mind or looks when you look at the newspaper is a fatal death on the road. Every day, you look on the newspaper, you find one though. Just one day. Minister. 16. I move that the House be extended by 2 hours. We'll try to finish before that. Yes. Because wait 1 minute. Yes. Motion is... The motion is that during the sitting of the House is extended by 2 hours. Those in favor of the motion may say aye, and those against may say no. I say it, the motion is adopted. The duration of sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, NJ Transport Department they have no program of driver orientation and training. Amotte basic necessity yan department an jaina. Fakt choltla motte chiri miri fine collection. Yan chiri miri yan department an vadot asa. So ila kottu ka chiri miri kit motte. Speaker sir, rent a car and bike. This is also playing havoc. I believe आमचे दोतोर कार्लोसान उलयला ज्या पद्धतीन हे व्हिडिओ वाल्गॅरिटी व्हिडिओ जे चलता ज्या पद्धतीन द लॉ इज बीन ब्रोकन आनी जे इट इज गोईंग फ्रॉम बॅड टू वर्स मंत्रीन म्हाका दिसता एडवायस 7-8 दीस आदी एक एडवायस केल्लो तेगे RTO ऑफिसराक ते सगळे फक्त घुसप्लाय करपाक चिरी मिरी कित्याक चड चिरी मिरी करूं पडा मुखार हे बारीक बारीक चिरी मिरी वाडत आसा. स्पीकर सर, ड्रंकन ड्रायविंगाचे सारखे चॅक ना, हे अल्कोहोल मिटर तेंगे चलताय चलनाय कित सुविधा आहा हेजेर चॅक ना.
Overspeeding जायत आहा. The minister, I believe, should inform the House of what are the measures that he plans to take with regards to this rent-a-bike and car operators. Speaker sir, high security number plate ache म्हाका दिसता 1-2 वर्सां आदी जाय तो बोवाड जालो. What is the current status on it? Anik, what is the current status? Is the order on high security number plate still in operation? And when we say whether it is in operation, Speaker sir, the minister clarify करपाक जाय की when did this expire come on, and then I will speak on that, Speaker sir. Speaker sir, म्हाका दिसता टॅक्सी भावाचेर जायते आमगेले सगळे उलयले, and I believe that this trade has to be in the hands of locals. A local आमगे टॅक्सी भावाच्या हातांत आसपाक जाय. Aggressive steps जो सरकार घेता, especially to rope in Goa Miles and other taxi operators. इंतून म्हाका दिसता आमचे जे लोकल भाव आहाय, there is a high possibility and there is a possibility की trade गोंयकारां मदें जे आहले हे भायर दुसऱ्या हातांत वयतले. कित्याक स्पीकर सर, technology against we are not against it, but beneficial to operators, consumers, it has to be purely to Goan brothers and sisters. This should be the benefit. Ada, I feel that the approach that is needed is that you need to take all of them together, consult them and bring these taxi operators on board. Or सरकार हें करपाक सोदना. हलो पात्रांव मू 1000 टॅक्सी दितले मू व्हड बोवाड जालो. कितल्यो टॅक्सी दिल्यो स्पीकर सर? आमकांय पयलीं आमदार जालो ना, 1000 टॅक्सी मेळटल्यो. आम म्हणटा तेका एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक दिल ना, दुसऱ्यान दिल तें आनी म्हाका खबर ना खूंय कोणा दिल तें. बट एनीवे स्पीकर सर, नाव कमिंग टू हीज डिमांड्स, आय फील दॅट तेका एक हायक वाडयलां बजेट, तेगे वाडयलें तें बजेट म्हाका दिसता इज अनजस्टिफायड. स्पीकर सर, तो सारको अलर्ट आसता, आमदार अलर्ट आहा सारको, पूण डिपार्टमेंट न्हिदलो आहा, एब्सोल्युटली न्हिदलो आहा. आनी जायत पुसा आमदार जो आहा हो बिजी आसता, हें हांव कित्याक तें तुका सांगता. स्पीकर सर, जें बजेटाचें प्रोविजन आहलें 306 crores फॉर दीस पर्टिक्युलर इयर, and last time it was 296. But if you look at the way pathetic condition of the department, road accidents, the way deaths are happening, this, Speaker sir, proves that the hike is unjustified. आता कदंबाचे ड्रायव्हर आणि असोसिएशनाचे जायते वांगडी आमचे बरे येयले, तेंगेले जे डिमांड आहाय, इतली वर्सां जालीं हे डिमांड आहाय, हे सरकार हांकां पुराय करपाक सोदना. वेज सेटलमेंट्स विजावीज द 7th पे कमिशनाचे जे तांकां रेकमेंडेशन आहली, दिस इज नॉट सेटल्ड. सेकंड, जे नॉन पेमेंट ऑफ एरियर्स जे तांगे पेंडींग आहले हे सेटल करूंक ना. इलेक्शन हांव सांगताय ते तांकां सगळें जातो मू, मागीर इलेक्शनाक दीस येयले तें जायना. Restoration of Provident Fund on 12% of the total salary. This is not been done. Jenna announcement केलें, 150 new bus घेतले म्हणून, electric bus or whatever it is. There was fear and anxiety among the drivers. Electric buses आचे 100 बस घेतले मू, गेले ते बजेटान सांगलोलें, कितले येयले? फक्त 5. Discontinuation of they are in a dark of your Maji bus scheme म्हणून. Out of 400 buses, 184 buses because are either being scrapped or they, and Kadamba is only operating with about 200 buses. Speaker sir, आता बस स्टँडाचे जेन्ना आमी उलयतना, आमी जेन्ना जोशुआ बाब आमगेलो डेप्युटी स्पीकर पयलो आमदार जाल्लो, आमी तेका चोयताले, त्या वेळार सो ते बस स्टॉपार तो उलयतालो. मनोहर पर्रीकरान तेका आश्वासन दिल्लें, हे बस स्टॉप जातलें म्हणून. आणि आज पासून तो जरी तो ते बस स्टॉप मागता, जरी तर 4 वर्सां जालीं हे बस स्टॉप जे म्हापसा जावपाक जाय आशिल्लें, एंड ही हॅड प्रॉमिस्ड द पीपल दॅट टायम. आय कूड सी, आय वॉज ऑल्सो नॉट एन MLA दॅट टायम. ते टायमासो अंत पासून स्पीकर सर सेम परिस्थिती, म्हणजे सिट्युएशन इज कंप्लीटली बॅड. आय बिलीव यू मेड प्रोविजन ऑफ 20 crores फॉर बिचोलीम. आय एम नॉट अगेन्स्ट इट. 6.5 crores for bus stands at Vasco and Margao. बारीकशे प्रधानमंत्री येता मू थिंगा तो गोट आहा तो बारीकशे चिरी थिंगा कितें करपाचो प्रयत्न जालो. स्पीकर सर, I would like to know from your budget provision, you have taken जे undertaking transaction advisories on PPP basis. So what is the
thing to modernize the bus stand. You've done that. So what is the purpose? You have to explain. Shiroda, Honda, Kunkole, amgele je bus stand hai, renovation zaina. We've replaced the shed, there's no doubt, but internally, painting, toilets, everything is in a bad condition. Sarke bad, Speaker Sir. Speaker Sir, Cape जो bus stand is 3 kilometers away from the central town. आता 16 जे bus stop आहे, all are in pathetic condition. All, especially if you look at the Penjim bus stand, this perfectly fits the state of the smart city. Smart city जे smart cities कोण उडेला, तेजा poros हो Penjimaचो bus stand, Pणजेचो bus stand. Pavements have been encroached by vendors. Platforms जे आहे, they need urgent renovation. Internal रस्ते पडे ते थिंग सगळे हॉडे आहे, सगळे हॉड्डे, सगळे absolutely no cleanliness. Modgonche bus stand जरी तो थिंग गेल्यार garbage is dumped. This is like an eyesore, Speaker Sir. Stink is all around the place, सगळे garbage. आणि दूख जाता म्हाका आमचे जे पयलींचे मुखेलमंत्री आशिल्ले अजून ते गेले ते कित्याक घाम काडले ते म्हाका खबर ना. मातशें कोण दियात रे तें बस स्टॉप मातशें. स्पीकर सर, नॉन फंक्शनल ऑफ जे ट्रॅफिक सिग्नल जे मंत्रीन आमकां उतर दिला, that is one of the major cause of deaths today in the road accident deaths. Anik, you have to constantly look at, maintain these signals better to bring them under your department control rather than giving it to a private agency. So when will you do it? There is a lot of, things that need to be put in order. The way the road deaths are happening, this is one of the prime reasons. चिक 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 मग सिग्नल साथ चलना तूं आज राती को गेल्या तूं कितली दिसती पडली स्पीकर तूं काणकोण वचपाचो आप तरी वारक्या मातशें ओ दाटे बंद जाताय तूं कितली दिसती पडली स्पीकर सर जे मेन रिजन इज द बॅड रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर सद्या जे आहा आनीक एब्सन्स ऑफ कॉम्प्रिहेन्सीव क्वालिटी कंट्रोल आनी मॉनिटरींग सिस्टम दिस इज वॉट इज लॅकिंग विदीन द सिस्टम दिस कॉजीज एक्सिडंट्स आणि म्हाका दिसता स्पीकर सर आज जे दोन्ही डिपार्टमेंट जावं पुलीस डिपार्टमेंट आणि ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट इन स्पायट ऑफ बोथ ऑफ यॉल स्टील यॉल कांट कंट्रोल हे एक्सिडंट कंट्रोल करपाक शकनाय स्पीकर सर हे कॉर्डिनेशन जायना बोथ एजन्सीज हॅव फेल्ड and hence you need to fix responsibility. You need to fix responsibility and accountability. आणि फक्त म्हाका दिसता जे पड चलता ते passing the buck म्हणटाय ते भाशेन. Signages, substandard works, this basically have caused nuisance because of जे black spots आहे जे जेन्ना आमचे काब्राल बाब मंत्री आशिल्ले त्या वेळार he said that the transport department had to identify transport department was putting it on the PWD ministry 100 crore मागलेले जे आमचे surface transport highway minister to identify these black spots. What has this government and the department done? Speaker sir, जायते corrective measures घेवपाक जाय. मेन म्हणटाय ते हे सरकाराचे जावं MVR, दिलीप बिल्डकॉन हांकां पयले पनिश करपाक जाय. Due to bad road engineering, this is the main cause for these deaths because the expansion zala, but there is deaths as well. म्हाका दिसता जे लँडस्लायड जाले देवा कृपेन थिंगा आनी मुनीस मेल्ले त्या पद्दतीन हे सब स्टँडर्ड काम हे कंपनीन केला आनी हो सरकारान आतां IIT मुंबय मुखेलमंत्रीन तांकां मुखार कळ्ळें टू इन्वेस्टिगेट अनलेस these people are not blacklisted, nothing, no one is going to be serious because येते वर्सा हांको येतले हीच कथा जी आमी उलयता तेच पोत उलयतले. स्पीकर सर, you have failed to find a solution between taxi drivers, app-based taxis. You need to basically work on facilitating a dialogue. Goa is a small state and we have a lot of limitations to the taxi business. And म्हाका दिसता we cannot expand in an uncontrolled manner. ज्या पद्धतीन आमी expand करपाक सोदता. It is, we cannot grow and we have to remember that we have to protect the interest of our taxi bow. Because एक मोठो आनी एक problem जो हा is whether this your department has failed to create regular जे audit आसपाक जाय of school buses. Because जे accident जाले खास करून जेन्ना school bus had overturned आमची जी एक कुंकोळच्या गांवांत बालरथ
आनीक त्या वेळार जे स्टियरींग जे लॉक जालें, these buses need proper audit. Chief Minister said that you all give the management certain funds, but send your officers, check whether their management is really looking at it. We are playing with the lives of the children. Kunkurच्या गावान जे जाले बाळ्ळी on the border, at that time this bus overturned. We had to, I think Elton was there, we were there, we had to go to the South Goa District Hospital also. And children were traumatized. Let's not put everything on the management just because you need to do random checks. Speaker sir, the same with regards to the Kadamba buses. I don't think you have any tracking devices, whether you have any panic buttons, emergency numbers. Basically, you need to look at this. Tungelo, जो आमचे मुखेलमंत्री आशिल्ले पार्सेकर बाब, I was looking about 1 month back. He has explained in how serious is this issue. This is a very, very serious issue because we are playing with the lives of the children, Speaker sir. Speaker sir, you have said that you want the transportation, Goa to be developed as a transportation hub, where under viability gap grant funding, you expect 700 crores. I believe that you have said you thank the Chief Secretary and whatever. Exactly what is the status where this proposal has reached? Whether this will see, you will receive it? Speaker sir, आज म्हाका दिसता जे e-buses or the concept when this notification was removed in 2018 that they don't require permits. Basically, this is a very dangerous trend for our bus drivers now, जे traditional आमगे गोंयकार आहाय. This can hit them very hard. I believe the central guideline आहाय, you need to look at it. जे आमगे तमणकर बाब आहले, ते म्हाका दिसता they have met you, they have met the surface transport minister, they have met the chief minister. You need to look at it because they are scared that if you 2018 notification, if you go ahead with it, then it will have a lot of consequences, Speaker sir. Speaker sir, KTC जे जाल्लें 15 October 1980 आणि प्रताप सिंग राणेन हें घडोवन हाडलेलें. That time it was a dream. Today you have failed completely. Speaker sir, you have made provision of the Honorable Minister of 2 crores 76 lakhs for 24-25 under accident, death and injuries insurance. Previous year your revised estimate was 3.35 crores. I believe this is very little provision considering the fact of accidental deaths. There is a huge increase in your budgetary allocation under head of Road Safety Fund. From 3.98, you've made 11 crores. So you have to tell us where will this amount go, Speaker sir. Speaker sir, private carriages under this particular budget head, you have reduced it from 25 crores to 5 crores. So what is the reason for doing that? Speaker sir, if I summarize the transport department, the number of fatal accidents that are happening today, from आमी एक LAQ question मागलोलें, from 2023 to 15 June 2024, in North Goa and South Goa, there are 2,344 accidents that have taken place. 2,344. And the data reveals that in the last 5 years, 1,000 people have lost their lives. 1,000. There are a lot of accidents and the accident jenna serious zale, they recover. But 1,000 log mela. 1,000 log 5 varsa mela. That has almost 2,000 families have been shattered with these deaths, Speaker sir. Speaker sir, a lot of this have occurred because of the complete failure of this government to enforce the Motor Vehicle Act. A lot of minors were also involved in these accidents. I believe that the road infrastructure and the transport department is going from bad to worse. I'll tell you why. Speaker sir, आज आणि हे तू आयकपा जाय Speaker sir, म्हाका दिसता legislative secretary and listen to what I'm saying. आज जे black spots and accident prone zones म्हणून हांवें question मागलोलें. And it was to be answered on 18 July, 18 July. हांवें गायल्लें department, transport department. Transport कितें कोता तें question transport धाडटा, पयलें PWD धाडटा. PWD मागीर तें काण पोतून चिरी विरी भाशी होम डिपार्टमेंटाक धाडटा.
आनी मागीर पोतून ते होम डिपार्टमेंट आतां ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा पोतून धाडला हें कितें चल्लां स्पीकर सर हे सेक्रेटरी ट्रान्सफर जायनाय पूण हांवें क्वेश्चन इतली बेगी ट्रान्सफर जाताय आनी पोत हें आतां हें बोड्यां केलां बिकॉज आय हॅड आस्क्ड एंड द गव्हर्मेंट डीड नॉट वॉन्ट टू रिवील टू मी द फॅक्च्युअल पोजिशन वाय इज दीस ट्रान्सपोर्ट PWD होम मागीर पोत्ते ट्रान्सपोर्ट स्पीकर सर हें तुमी मॉनिटर करपाक जाय सकाळीं हांवें सांगलोलें तुका स्पीकर सर आमगेले जे प्रश्न GAD घातलेले सेम प्रश्न गेले ते वर्सा GAD आन्सर्ड बट नाव दे ट्रान्सफर द क्वेश्चन स्पीकर सर हें धरी तर एश कोन चल्ल्यार स्पीकर सर आज आमी जेन्ना आमदार मूं हिंगा येता कितें स्टडी करून येवपाक मूग सोदता यू ऑल हॅव पर्पसली नॉट डन दॅट एंड गव्हर्मेंट हॅज क्रिएटेड दीस डेथ ट्रॅप्स ऑल अक्रॉस द स्टेट्स एंड देर इज एब्सोल्युटली नो mechanism in place to reduce these fatal accidents because of. Because जे आज your various replies, it shows that your department is in deep slumber, although you are very active. But Speaker sir, this with regards to advancement of technology, poer tene maga dista about 10 days ago I was reading a statement of yours that you want all the RTO officials. You check what they are doing. They are doing only chiri-miri, nothing else, absolutely nothing else. Not worried about anything. Speaker sir, je maga dista from various answers of your departments, I feel that the department is there's a complete failure. Speaker sir, je ramp asta with regards to Kadamba आज ये ramp benzene poer mag dista thing चोयला assembly ku ते गायलो ते गेलें स्पीकर सर लाकडा कुडकेस गायलो प्लायवुडाचो भायर भितर सोतना ते गेलें उदकांत तेन्ना ते प्रेस थंय दाखयल्लें हिंगा भितर सोतना हे रॅम्प जे आमकां सांगलोलें स्पीकर सर इन March 2022 you said that hydraulic lifts to help persons with disabilities and all these things would be provided to Kadamba. Today we are in July 2024. What is the status? We are just running in circles, Speaker sir. म्हाका दिसता आज ट्रक टर्मिनसाचे जायते उलयले ज्या पद्दतीन आमचे बरे जायते पोंडाचे दारबंदराचे जायते मोडगोचे येयले इफ यू लुक द वे द cars are parked there, buses are parked there, heavy earth moving machinery is parked there, all of these on national highways or major district roads, because this is causing obstruction for smooth movement. And म्हाका दिसता there is a need for you to create this truck terminus. Speaker sir, I want to ask the Transport Minister about the batches for the taxi operators, the traditional amgale. It has been stopped. Only motorcycles you are giving and the other forms. But why you have stopped? Why 6, 7, 8 years I believe it is stopped? Why you are not giving them these batches, Speaker sir? I want a categorical assurance from you. Which date you will issue them? Speaker sir, e-vehicle jenna oloitna EV charging station. Completely chaos. जे बसीज आहे टुडे सगळे उलयले हिंगा सगळ्या बस जाय आमकांय जाय आमी पयलीं मागलोलें आनी चोयत मू सांगलोलें पूण हे स्पीकर सर हे बस बी म्हाका दिसता पावतो मू हे पावत म्हळ्यार आमगे कॉन्स्टिट्युन्सी खंय पावत म्हळ्यार म्हाका दिसता पंचर जावन थिंगा बॉन पडल्यो इसली आज सुविधा जाल्या स्पीकर सर ह्या डिपार्टमेंटाची स्पीकर सर एट द फर्स्ट टायम आय थिंक इन 2022 in the monsoon session, I had asked you about the e-commercial business activities. And you had congratulated me then that I bought it to Nodre Mugar Almo. Aaj Zao, Zomato, Swiggy, Amazon, all this can create revenue. After which, Speaker sir, I believe 77 of these e-commerce vehicles were registered with the Transport Department. This was the reply in July. In February, this increased to 199. But I feel that it is much more with the Maharashtra and Karnataka registrations also. They are much, much more. What action will you take to bring all these vehicles under the ambit of the Transport Department? What is the plan of yours? First it was 0, then you made 77, 199. I think 199 might be in one constituency with the amount of this e-commerce generally happening. Ada, Speaker sir, coming to the most important, one of the most important point, revenue under Goa Rural Improvement and Welfare Cess Act 2000. From the start I had said. You had said that time it was in the court, but there was no stay at that time. Nothing stopped you
at that particular time to recover it. Speaker sir, ये जे 29 companies पडे है, these 29 companies 2014 onwards 230 कोटी रुपया they have owed to the state. This included Vedanta, JSW, Adani, ये सगळे जे पड क्रोनी कॅपिटलिस्ट आहे, हे सरकारा गेले जे ईस्ट आहे, हेंगेले हे 230 crore रिकवर करूंक नासले. Speaker sir, I have been provided that and I want to know from the Honorable Minister, why was that amount pending? What efforts had the government taken to recover the same? आता 5 company जे 210 crore पडे आहे, Speaker sir, JSW Energy, Engele Doni due to is almost 160 crores. Have you set up, whether the government has set up any check post to collect the data of transportation? Now, as per your new act, having a check post at the border itself, there's a lot of contrary as per the new act that has happened. So you give me clarification on that as well. What is the future of having a check post? I will come to that later. Because High Court on a petition je halle 10 January 2024 emi dispose kelle. Whether the department, had you issued any demand notice after the High Court order? Please place that notice in front. What is the current status? Speaker sir, anta industry je uloita, we expect the Honorable Minister to clarify on the provisions of your industry policy to ensure the employment of locals. This is one of the main problems in Goa. What is the mechanism that you have put in place to supervise the linkage between the industry and the employment of locals? What is the mechanism that you have? What is the tracking mechanism that you have to make sure what is promised is delivered? Do you have a mechanism? Because here also, the Labour and Employment Minister yesterday made a very loud statement that they do not have any control about reservation of jobs. Here, industries are given jobs, they are promised, given water, given sogle यांका रोस्ट कोण दिताय, उदो दिताय, सगळी दिताय, आणि आमची जमीन दिताय, पण आमकी कित मेटा स्पीकर सर? स्पीकर सर, illegalities हांव येता in industrial estate, this is happening right from day one. And I believe, Speaker sir, these things are going from bad to worse. I took an example, the first time I said about the illegalities in Kunkolim, in this industrial estate, you promised me that you would notify me. Then suddenly on the newspapers, there was a news that one of the ministers have come there in the industrial estate. I don't know who Kushbu chanla te achu ele. Ankai konan sangil na, you please, this is a very, very serious issue. Every time I'm raising this, every time I get no answer, no response, I am very serious about it. You please understand that every session I do it. Speaker sir, je provision halle, this is 13% basically your industries of more of what it was last time. So, Speaker sir, you have made the minister has made a provision of 80 crores to undertake basic works in the industrial estate for infrastructure. So which industrial estates and what work this 80 crores is divided? Because there are several pending proposals. So where exactly this 80 crores will be divided, the Honorable Minister could tell us. Ada jobsache je connection uloita. Speaker sir, there are few shocking incidents, and then the Chief Minister has to intervene. Of interviews fixed in Gujarat, in Maharashtra, is it permitted? Is there a law? Labour and Employment Minister says he has no control. Whether you have any control, ज्या पद्धतीन retrenchment जाता, Duraline workeraचे of contract labor are taken outside the states, because amgelo zago, amgelo power, amgelo water resources, everything belongs to you, facilities belongs to the people of Goa, and people don't get jobs. This is a very, very serious issue, and you need to look at it very seriously. Ada GIDC that collects revenue, and this was also raised, and we have written, Speaker, to the chairman, we have written twice, especially the Kunkolim municipality, of the pending dues. Crores of rupees have to be paid. They come, they do business irregularly, je encroach kota, pollution kota, सगळे हे घाण कोताय, आणि जे डिपार्टमेंट आहा ते निधन आहा, पैसे दिनाय म्युनिसिपॅलिटीक.
There is no revenue given. Speaker sir, you have made one provision under 2851 of Industrial Estate 01, reimbursement of taxes. I believe a lot of people, the environment minister when he was the MLA, he spoke about several Verna industrial estate as well. So many panchayats have to get it. 1.5 crore, I think crores of rupees have to be paid only to the municipalities. And why have you not released this? Speaker sir, I would like to know in detail the scheme of the special incentives for women entrepreneurs and startups that you have mentioned. In the budget speech it is mentioned. Have you adopted to any sustainable practices? And what is the progress because of this scheme? Other Speaker sir, this government, you have failed to implement the industrial policy protecting the interest of Goa and Goans. Number two, answer amka meda ki it looks like 80% job reservation or Goenkarak metle, it's a dream. What is the stand of your department with regards to job reservations in the Goan private sector? Advertisements, kalche disak ami ulele, sokani ulele. Pharma companies advertising under the Essential Service Act, under that disguise, lokang retrench ko dai, it's absolutely no control. Aaj industrial estate an, जे leakages जाता है, poisonous gases, blast, fires in various industrial estates. It is all over the park. Now, Verna, everywhere. But Speaker sir, जे data maka mugale एक question ashille on 17 February 2024, and in this about fatal accidents, and you have said that from 2019 till date there are 18 fatal accidents. Of these 18, 7 are in Kunkolim. Of 7, 4 belong to one company, Global Ispat. So you see the sequence, you see the irregularities. I've been pointing this out. No action has been taken. No, absolutely no one wants to look at it, Speaker sir. Speaker sir, this government, labor law, last time you said, they labor, anta labor 2-3-4,000 labor hai tinga. They stay within the industrial unit. If a catastrophic incident happens, thousands will die together. एक रुमान 8 जा 10 जा उदका सुविधा ना टॉयलेट सारक नाही हे सगळे थिंगा. This is absolutely the minister doesn't have any policy in line. This is all illegalities, and it is going, Speaker sir, from bad to worse. You have failed to promote any non-polluting industries. You tell me which are the industries that you've got. ये आमगे कुंकोळकाराचे एक curse. This is a curse. These industries, because you must have also been the MLA. Yeah, which Sarkaran ale, that is not the solution. The solution is that today when we are asking you, have you taken, what measures you have taken? Adas, because sir, main encroachment zatale. And I believe you have an efficient director. And you spoke about your DSLR surveys, about these things happening. Last time you said 18 reports were available, some are pending. Now, Speaker sir, airport surveys alai, how many people have encroached? To what extent it has been encroached, and what action you have taken against them? I want to know what action you have taken against them. Don't tell me that they have been called, there have been some fines, and tell me what action you will take. Can they just encroach? Can they do whatever they want? Speaker sir, inga mutte ki just because they are industrialists means that kaid na zaite korpak shaktai. Emaka dista mantri namka sangpak zain. IPB je eta anda, Speaker sir. I have a reply that you have said that which shows 4 industries were promoted under white category, 21 under green, 47 under orange, and 14 under red category. Now from these, the proposed from the reply that I have, you have a proposed investment of 6,650 crores. This is what was proposed. The actual investment is only 951 crores as on date. Employment you propose of 24,300. Actually generated is 2,505 as per the answer given to me. So where do you all get these numbers of 24,000? Chief Minister talks about 2 lakh jobs. Yeah, 20 speakers are to 20 number deta hai. Have you all taken any action on them? Why are you all silent if they promise 25,000 jobs? Speaker sir,
88 projects, only 12 projects are completed. 76 are still not completed. This is Investment Promotion Board. Other Speaker, sir, we raised it last time. Elton also raised it up. Delta Corp Limited. I don't know. This Delta Corp is, everyone is associated, Speaker, sir. With this Delta Corp, this government is associated. I'll put it that way. Speaker, sir, जे project je approved zala, under partly natural cover. First of all, I would like to congratulate you before starting this. Because je high-powered committee namka, je tuka ami sanglele ki Old Goa ye je eco hotel eta, and tu bond kela. So I would congratulate you for that. They're close to St. Francis Xavier, that thing that was approved. I had raised my objection in the high-powered committee, and I read to the newspaper that you have cancelled it. So I congratulate you. To I congratulate Kuda, Speaker sir. Speaker sir, but ye je Delta Corp project ha, this is approved by IPB, is coming under natural cover area, cultivable land, irrigation command area bithore tha. Is this allowed? That you'll allow anyone, Speaker sir, under the disguise of casinos to operate the way they want? Are we not concerned with our WRD and don't we have enough water problems? Speaker sir, ye maka dista je orchard area, under natural cover area, you have to take a call on this. Otherwise, the people and we will protest. We will protest, and Speaker sir, we will make sure that this project never sees the day of the light. Because Speaker sir, Anekha, Brahma Corp Tim Park, under buffer zone of garbage management site, whatever you have taken. MS Team 4 beverages, this is also coming under natural cover. So you look at this, these things are very, very seriously. Now, Speaker sir, coming on the IDC exit scheme. You all have launched this scheme, very good. Speaker sir, now I would like to basically summarize a little what is happening, what was and is still happening in the IDC. Speaker sir, there are huge dues outstanding against a lot of leaseholders for so many years. In spite of repeated observations by the CAG, the IDC has failed to recover the same and has neglected, absolutely neglected to act properly in recovery. Now first, delay in execution of lease deeds. These are all audit reports. Now you might say you were not the minister then, but this is, you are a minister, it's a continued process, and the department, Speaker sir, because of the delay in execution of lease of deeds, March 29, almost 12 crores 57 lakhs were pending as dues. It is not known whether the same will be recovered or no. Speaker sir, delay in processing applications of allotment of plots. Ye plot je hai sogle konan, even the IDC has given gold coins. They've given plots to their relatives. Everything is basically je illegality thinga chalta, Speaker sir. Absolutely, je committee hai, screening committee, they are all namesakes. Speaker sir, with this delay in processing the application, investment of 73.48 crores was promised of 1,141 persons by 9 months. What has happened to this, Speaker sir? Speaker sir, misuse of land allotted to the industrial estates. Ada 27.82 lakh square meters, which is almost 24% of the total 1,18,000 square meters of land at 20 industrial estates. These lay unutilized, and they are lying unutilized not now, but for several years they've been given to these industries. These, Speaker sir, even after third party janna transfer zali, first, second, third party also when it was gone. I'll tell you for example, one particular plot, 8,000 square meter, was given at Verna Industrial Estate for 60 lakhs. It was transferred for 1.76 crores. After it was transferred, Speaker, and it was sold again, third time for 7 crores. So from 1 crore, 7 crores, Speaker sir, over 6 years. After this was being reported by the audit, the defaulter and the government appoints one TFC. Te bis te table tennis hat hai, Speaker sir. ये जे दोन्ही कमिटी आहे तो तेच ते बागेन कोताय हे उमके माग Speaker sir, the corporation's role appeared to be more of a facilitator. They were facilitating this deal.
These committees do not have professionals. They are all party men, all directors put there to bargain. Speaker sir, Jenna, the second allotee made a profit of 4.5 crores and the third allotee made a profit of 13 crores. So you see, basically the eye and the land, all of these departments and all of this whole, your Sarkar is only about lands and nothing else. Speaker sir, basically what I want to try to say is that these plots, there are several cases. Another one, a test check was conducted of 296 plots out of 3,514 in 230 industrial estates. At 12, there were 46 plots that revealed that 4,45,000 area only. This, Speaker sir, was not utilized from 2 years to 20 years. They have not been utilized. And Speaker sir, these plots and such incidences of trading of plots are pointed out by the audit. They are pointed out very clearly, and who have been involved in this trading of these plots, Speaker sir, they have to be brought to the book. You cannot give them an exit route through this scheme of yours. These people, these are culprits because there are crores of rupees that have to be recovered, Speaker sir. आता irregular जे swapping of plots जाता. आता Speaker sir, as per your regulations and amendments of the Goa IDC Allotment Regulation Act, जे swapping of allotted plots, but the corporation, Speaker sir, what did it prefer? It preferred to जे alternate plots आले in lieu of the allotted plots on the request of the allottees. म्हणजे जे allottees आहे तेच जाता. कायद्या प्रमाण हा ते कांयच जायना आसलें. Audit observed that jet post swapping of the plots, you did not utilize the plots, but the corporation took no action to repossess those plots. Means basically sale out of sale, म्हणजे बाहेर plot हाडला plot करीत राव. You did not take any action to make sure that the department gets hold of the plots. And this audit basically, because of that, has recommended to the corporation that this swapping of allotted plots and repossessing of plots is completely out of the regulation. Lease rent recovery, such a weak mechanism. Now you've made 80 crores of provision for them. Speaker sir, as of March 2019, your lease rent recovery was 13 crores. Why are you not increasing? Manager to get field manager, they're all sleeping, absolutely sleeping. Sogle kominada. Utka tenga itle electricity bills have to be paid. So many water bills have to be paid. What is the department doing? Sleeping, Speaker sir. Ek example dita, 701 invoices were issued of the corporation for recovery of lease rent. And what was revealed is that of 203 invoices, Speaker sir, that is 29%, 66 were during 6-month periods. Means from 6 months up to 8 years. This is the amount of recovery that has to be done. You all are jenna barik lokank उदकाचे बिल कातोरपाक आमगे पावर मिनिस्टर हिंगा जे लायटी बिल कातोरपाक रोकडे बिल 15 दिसां भितर हे कातोन उडयताय कनेक्शन हेंकां वर्सां जालीं हे माफिया मरे माफिया राज कोण प्रोटेक्ट कोता स्पीकर सर undercharging of plots. Now when I say undercharging of plots, there were 287 allottees at 18 industrial estates. And inga Speaker sir, the test check done by the audit, 151 allottees at 7 industrial estates found that the transferred plot of 17 lakhs, 17 lakh square meter was to third parties. And this resulted through your undercharging a loss of 73 crores. What has the department done on this? Speaker sir, one of the 5 allottees, among this, Speaker sir, there were 5 plots of undertaking the utilized plots within 3 years. Aaj, Speaker sir, till today, all these violations exist. Scrutiny committee ji halli, table tennis, they said 60% of the plot rate should be given. Your screening committee then settles it at 10%. Speaker sir, what is going on? One committee recommends 60, other one settles at 10. What
What is this system? Speaker sir, you have given NOC for mortgaging for 228 cases. 228 cases, no objection certificate दिले. एकल्यानानी जो plot गेल्लो 5 crore for 5 crore 67 lakhs the plot was given. He has mortgaged that plot to 5 banks, and today to collateral he has to pay about 428 crores. 428 crores. Speaker sir, I strongly feel that when such matters are pointed out, the IDC has to come forward. You have to come forward with schemes how to basically, a huge dues high. What is your plan? Don't give them an exit. If you all plan to exit, this government will exit. With this type of things, if you all have, and we will point this out. We will make sure that we knock the doors of the High Court or wherever it is. We will not allow you all till these people, Speaker, this issue is less. Speaker sir, speaking on the last demand, Panchayat, it is responsible for delivering of several critical issues. And Speaker sir, handling of disposal of solid waste, because the High Court holds them तांकां obrigado कोताय की तुमी लायसन्स दिताय म्हणून तांकां तें लायसन्स दिवपाचें बंद कोताय. And that's because sir, honorarium to panchayat members, this is dispersed sometimes late, once in 6 months. You need to look at that. Private owners of trees, we have spoken about this thing. This is a big problem that the panchayat faces. You all need to come out with some policy. Roadside drainage, the PWD department doesn't allow us. Roadside drainage Speaker sir, म्हाका दिसता is a very, very important issue. The BDO office, the BDO's office requires several staff थिंगा उणी हा. सकाळ आमचो RDA minister म्हणटा staff नामो estimate जायनी. हे पंचायतीन Speaker sir काबार करता. Speaker sir, timely disbursement of the 15th Finance Commission. These reports have been submitted by SFC. Collection of waste through panchayat areas. This has been a failure. Speaker sir, आता जे मुगेले एक LAQ आशिल्ले, LAQ 47. And I had basically put it to show that this government doesn't have the will and to stop the illegalities, activities by panchayat secretaries, gram sevaks in various panchayats. Ada LAQ 47, it states that there are 11 panchayat secretaries currently on whom vigilance and CID cases are registered. The same LAQ states, Speaker sir, that 31 village panchayats where full-time dedicated panchayat secretariat hai, they are not posted. 31 village panchayats. I don't know, Honorable Vijay Bab's answer was saying different, but they gave me 31. I think Cruz, they gave 26. I don't know what is the formula for that. 209 panchayat secretaries against whom the first appellate authority, the BDO has issued orders for non-complying of the RTI information sought by the general public. Speaker sir, out of these orders that have been passed, the Goa State Commission, they have passed RTI information dillamo on 30 panchayat secretaries. Against 30 panchayat secretaries, this has been passed. Mantri inga ayla. I am Mantri kitle pusa note pasung aylo. I think it's going to be now almost 300 days. I don't know. You must be busy. But that note, I think even Honorable Chief Minister's office it has gone. Jo amge potri panchayat secretary dila, especially Shandoz gaon to panchayati an busna. To baila hota loka think derache mata. आणि आपणा गेले 20,000 30,000 दिसाचे तयार कोता. It is shocking. I have written to you 3 times. You check. Your OSD knows about it. If we are telling you that corruption and rampant corruption is happening, I have not received that. no, I'll give you the received copy. You give me the copy. Yeah, I have received your OSD. Itel, she knows about it. It has been given to her. Speaker sir, I believe you look at this. These are very, very serious issues. The government has failed in time-bound services. As you have acted on the Eco Hotel je etale Old Goa, amgele 3 तारखे जे फेस्त आहा, whatever is the exposition,
जें थिंगा ओल्ड गोवा हो बंगलो आहलो वो ओल्ड गोवा बंगलो कित्याक स्पीकर सर हें कितें जाता वाय स्पीकर सर there seems to be made deliberate attempts to delay the hearings. What is happening with this? You please expedite. Before the exposition, Speaker sir, I feel you should expedite. At the end, Speaker sir, ये जे ghost work थोडे पंचायतीन चलता, I will give him and end it. A classic example, this particular work was done under the 15 Finance Commission and GIA funds for gutters, laying of pavers, construction of a Ganpati Visarjan platform with shade. And this is the report, you need to investigate this. This is a report that there work order issue केली, त्याच्यानंतर work was not undertaken. It is shown as completed, certified by the competent officials. Here the work order and disbursement of payment is also done. No completed work is not complete, but completion certificate is given. This certificate, जे सरपंच आहे, तिंगा जो जेई हा, ये कोमिनात जाले. Based on completion certificates, your BDO has issued Form 24. In the first time, I believe today, some papers also have highlighted about this. The payment is also dispersed. I demand that you send your BDO at this site. Check this out. I will send this across. Speaker sir, this is a very, very important thing. I think that you should look at these serious things. With this, Speaker sir, I hope ante आमगे जे secretary आम सांगिला, जे secretary जे transfer आसपाक काबार बाप तो phone काढा. तू राती पासून phone काढालो जाल्यार पोतून phone मारतालो. पण म्हाका दिसता हें तरी तूं तें complete कर. These are serious things. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister. Speaker sir, I rise to support my own demands and the demands of my department, and obviously oppose the cut motions and reply to the various points raised. Nevertheless, I want to say here, the way things are sought to be projected, some of them genuinely highlighting problems which the opposition are duty bound to do that. I am very glad. I got some very good suggestions. But at the same time, Speaker sir, I want to bring to the notice of this august House the way certain things were sought to be projected and put forward as if this government, our government, led by Dr. Pramod Sawant, and particularly whether in transport or panchayat in industries, nothing has happened. It has reached a collapsible stage. The position is much more different. There is lots that this government has done in the last 2 years, in the last 6 months since the last assembly session. And I particularly want to highlight right in the beginning, the leader of opposition raised quite a few things, but most of them, I felt they were audit observations which are from the year 2013-14 and 2019-20. And most of those audit objections were replied to the CAG and they were accepted. Such dramatization, give a picture, अशें दाखोवपाचें कांयच जावना. हांव आतां सुरवात करता, स्पीकर सर. पयर एक कित्याक you have to be transported ultimately. Movement decides how much you move forward in life, whether government is doing something or not. So I'll start with transport. सगळ्यांक खबर आसा, सगळ्यान मुखेल म्हणल्यार ह्या दिसांनी चर्चा चल्ला. पयर एक स्टार क्वेश्चन आशिल्लें, तेका उत्तर दिता आसतना सुद्दां म्हाका वेळ मेळ्ळो ना आनी हरिडली रिप्लाय करचें पडलें. पूण पयले खेपे म्हाका तरी आख्या गोंयांतसून फोन आयले. सोशल मिडिया वॉज एगॉग. पीपल एप्रिशिएटेड that a app-based system, app-based taxi is being promoted in the interest of Goa, in the interest of Goans, in the interest of the larger traveling public. And the first thing I want to point out here, perhaps it is a rare occasion
in August House, a few people advocating, if suppose you are selling something and you are a buyer, if somebody wants to sell it at a lesser price and you're getting it for a good price, I am saying, no, you increase the price and you give it to me. The aggregator Goa Miles is operating, as I said, almost 20% lower than the notified rates. It's a business model. Whether it is Goa Miles, whether it is some other aggregator, like you have a government app which is notified, obviously there will be audit objections right from the beginning if they go to lower the rates, and it will not be acceptable. Similarly, here is a business model where somebody chooses to slightly keep the rates lower, and this is part of a business model which is being adopted everywhere. Did not Jio do it when they came in the market with mobile phones as a person giving us those services? I can cite so many examples. Now, for example, coming on this very subject, आमी एक हांगा चर्चा भरपूर जाला डिसायड करपा जाय. आमी फुडें वयतले, आहात थिंगा रावतले, रिवर्स गियरान घेतले, यू टर्न मारतले, काय फुडें वचोन modern technology adopt करतले. What am I simply saying? Aggregator on board घेवप म्हणल्यार आनी हांवें हाडूना तेन्ना. In fact, at one time I was against it because I myself perhaps did not understand it in full context. When Mr. Nilesh Kabral was the chairman of GTDC and Mr. Manohar Parrikar, our ex-chief minister, Sargiya Manohar Parrikar Bab, तेणे हाडलेले, हांवें जेन्ना म्हाका फूल स्टडी करून I accepted it. Today, it is a transport which is cheaper. Every day, if it was not acceptable by the people, the footprints would not have increased. गोंयान सगळ्याहून व्हडलो प्रॉब्लेम तुमी मांडून घेता is public transport, is buses, not having enough buses in rural areas, not having taxi or any other mode of transport, Speaker sir. आमी हेजेर सुदार हाडपा जाय. हांवें कोणा फोर्साक करूं ना. तुमी गोवा मायल्सानूच जॉयन जावपा जाय. फुडें हांव म्हणना तुमी गोवा टॅक्सी एपात जॉयन जावपा जाय. म्हाजी एकूच निवड सांगणी, तुमी सिस्टमाचेर या, संवसार मुखार पावला, तुमी तुमचें ओन ॲप करा. आदले एक सेशनान हांवें सांगिल्लें, तुमी ओन ॲप करता जाल्यार हांव तुमची मदत सुद्दां करता. डिपार्टमेंटा कडेन फंडींग हांव करता. आनी म्हाका म्हायती मेळ्ळा तशें. स्पीकर सर, हांव मुद्दम हांगा ऑगस्ट हावजान सांगता कित्याक तेंचे थोडे लोक म्हाजे कडेन उलयता. उबरा कडेन तेंची डिस्कशन आसा, कितें तरी अरेंजमेंट करून उबर हाडप. पूण आमी गोवा सरकारान हाडलेले वो हांगा चलता ते ॲप फेल करप. अवश्य हाडा, उबरूच हाडा, ना उबरा कडेन तुमी टायप करा, म्हाका प्रॉब्लेम ना. स्पीकर सर, एक सगळ्यान व्हडलो हायलायट गोंयकारांक खबर आसपा जाय. जेन्ना 1560 टॅक्सी सिस्टमाचेर येता, GST फारीक करता, TDS तेंचे डिडक्ट जाता, जे सामान्य लोक, बारीक लोक, जे इन्कम टॅक्स SSC जावन 10 कोटी सुमार गव्हर्मेंटाक रेव्हेन्यू दिता. आनी तेच कॅल्क्युलेशन हांगा आज कोणें आंकडो लायलो 25,000 टॅक्सी आहा म्हूण. हांव 25,000 म्हणना, हांव तेंचेच आंकड्याचेर रावतां. पयर बाब प्रवीण आल्लेकार मान्य आमदारान सांगिल्लें 18,000 टॅक्सी. 18,000 टॅक्सी आहा जाल्यार हांव परत हे फिगर कोट करतां. आमकां उणेंतशें उणें रेव्हेन्यू GST आनी TDSाचे 100 कोटी येवपा जाय आसले. आतां आनीक हांव सिंपल एग्जाम्पल सांगता. 18,000 तरी टॅक्सी आहा. एक आनीक उदाहरण दिता, एंड दीज आर रियल फिगर्स. हांव हुंयचे फिगर फाज करना. आय एम स्टेईंग एट द कन्झर्वेटीव लेवल, एट द लोअस्ट लेवल पॉसिबल. दर 18,000 टॅक्सी आहा. दर एक टॅक्सी दिसा दर्या 2 ट्रीप मारता. 2 No, sorry. Just you cannot intervene. You speak afterwards. Honorable Member you Michael. Speak afterwards. I am on Honorable my Member legs, Speaker Michael. sir. GST लागना for the income
How GST doesn't अरे come? बाबा, one minute. Self-employment business They come GST on the na. app, therefore they come on Company the app. GST ha, company GST ha. Sit down. Company has to pay GST. We have to. Sir, Honorable Leader of the Opposition. Because of point of order. He cannot be disturbed when he's on his feet. He cannot disturb, no member can disturb me. Honorable I never disturbed a MLA single Michael. person. Very carefully for further implementation, I have personally written down what each and every honorable member has suggested. I prefer to implement that with all the force at my command as the minister, as a servant of the people of Goa, looking after government business. That is the commitment I have. So please don't disturb me. If you have anything to say it at the end when I will say so. Speaker, sir, because it disturbs my flow of thoughts. And that is the game being played. Speaker, sir, आता जेन्ना 18,000 टॅक्सी धरया आणि एक टॅक्सी तरी फक्त दोनू ट्रिप्यो करून 2,200 जोडटा हांव म्हणटा आमच्या गोंयकारांक आमकां फेस्तांय लागता हॉलिडे घेता ओन्ली इट प्लायज नॉट 365 days 255 days 255 days हांव मुद्दम सांगता 255 days of working by the taxi with only 2 trips, 2,200, and you calculate for the whole year how much money he makes, it works to 1,009 crores, 1,009 crores. You multiply it and you see, this is the turnover of the taxi. Now there are some taxis which will earn more than 5,000 per day. There are some people will say, why you're saying only 18,000, say 25,000. That means the business being generated by the taxis, by the traveling public who sit in a four-wheeler, whether it is rent-a-car, whether it is black and yellow, whether it is a tourist taxi, it is to the tune of 10,000 crore. And if you go by the other multiples, as I said, it can be 25,000. It can be that they earn 5,000 per day. It can go between 10 to 20,000 to 30,000 crore. And these are not unrealistic figures. Now, Speaker Sir, इतले वर्सां आमी हेजी काळजी घेवना आनी जेन्ना ॲप इतले व्हेहेमेंटली ते ओपोज करपाक लागले लॉबिंग करपाक लागले आमदारां कडेन वचोन पर्सनली तांकां कन्विन्स करपाक लागले आनी नामनेचे बरे कडेकांत आमचे लिडरूय कन्विन्स जावपाक लागले I had to open my eyes, I had to dig further inside, and this is the information I have. आता गोंयान आमी एक चिंतपा जाय आमी फाटीं वयतले काय फुडें वयतले आमी हे लोकांक एपार हाडटले एक सिस्टम एक शिस्त करून एक सिस्टमाचेर हाडटले काय हाडपाना हे गोंयकारान चिंतपाची चड आनी चड गरज आसा इनकम आमी केन्ना केन्ना चिंतता गोवा इज अ स्मॉल स्टेट वेर इज द रेवेन्यू गोइंग टू कम फ्रॉम वेर इज द मॉडल पयशे आमकां येतले आतांच तुमी कंप्लेन करताले फंड्स मेळना GI फंड्स मेळना गव्हर्मेंट पंचायत ती मोडपाक कांय दिना खुंयसून तरी पयशे येवपा जाय सेंट्रल सपोर्ट आसा बट सेंटर ऑल्सो विशीज दॅट वी शूड कम ऑन आवर ओन फीट हें तरी हांव करपाक सोदतां हांव बिलकूल विरोधक ना हे आमचे टॅक्सी भाव आसात दे आर द एम्बेसिडर्स ऑफ गोवा ते राजदूत आमचे द फर्स्ट इम्प्रेशन इज वेन यू सिट इन अ टॅक्सी what is the treatment you get, what they speak, what they say matters, the tourists listen to them. पूण अशें तरी जावपाक लागले टॅक्सी हे हॉटेला कडेन येवन पॅसेंजर घेवपाक शकना आनी हूंय सावता वचोन काडपाक शकना स्टेशना वचोन काड ऑल दीस थिंग्स कॅन बी डन ऑन द ॲप यू कॅन program it in such a way on your screen that taxi when it reaches that hotel cannot pick up the passenger, it can come on that app, let them make their own app. And that particular car which is parked outside the hotel, automatically he'll get a beep like how you get the beep on the mobile and he will pick up the passenger from that hotel. Speaker sir, inga e cholna. Inga kide cholta, suppose one person is traveling to Mopa from my constituency, suppose or from the south, 2,000 भाडें आहा त्यांचो व्हॉट्सॅप ग्रूप आहा एकूच सांगता त्यांचो व्हॉट्सॅप ग्रूप आहा मेसेज वयता एकामेका ग्रुपाचेर वाटेर तांकां थांबयता 2-3 किलोमिटर एवे 600 भाडें दिता ताका 600 रुपया दिता
बिकॉज तेका रिटर्न ट्रीप आसना. 600 रुपया तो जोडटा, तो 3 किलोमिटर ट्रॅव्हल करून बाकीचे 1400 रुपया तो जोडटा. म्हणजे आपलीच एकामेकाचेय बिझनस डिनाय करता. जे बिझनस एकट्या मेळपा जाय ते मेळना. असले हांव जायत्यो गोश्ट्यो सांगपाक शकता, पूण हांव तांकां सुजार करपाक सोदना. ते म्हाजे एनिमी न्हू, हांव तेंचेर कोंत्र न्हू, पूण म्हाका जाय हिंगा टॅक्सी बिझनसान शिस्त आयिल्लें आनी तांकांय कॉन्फिडन्सान घेवया. हांव मान्य मुख्यमंत्र्या जाय जाल्यार मागता, सगळे जाण आमी बसया, जाय जाल्यार सगळे आमदार जे कनेक्टेड आसा बसया. बट वी कॅनॉट गो बॅकवर्ड्स. अ ॲप बेस्ड सिस्टम हॅज टू बी देर. टॅक्सीज हॅव टू बी रेग्युलेटेड. अशे म्हाजे कडेन कितलेशे आंकडे आसा, हांव उलोवपाक शकता, हांगा म्हाजे कडेन इतले डिटेल आसा, पूण हांवें सांगलां तशें हांव तेंचे सुजार करून तांकां वायट नदरेन चोवपाक सोदना. दे ऑल्सो हॅव टू रियलायज गॉन आर द डेज एक ट्रीप मारताले, सुशेगाद रावताले, चुकोन केन्ना दुसरी ट्रीप मारताले. आज अशें म्हणणें आहा, भांगार घाण दवरता आनी टॅक्सीचो लोन भरपा जाय. लोन टॅक्सी घेयली भांगार घाण दवरून. हांगा कोणें तरी एक मान्य आमदारान म्हणलें, आमी गोंयचो टॅक्सी पात्रांव स्कीम केली. ती कितें म्हूण केली? ती टॅक्सी जेन्ना गोवा मायल्स इज ओनली द फॅसिलिटेटर, ओनर इज दॅट पर्सन हू गेट्स अ फ्री टॅक्सी. आनी म्हाजे कडेन हांगा फूल लिस्ट आसा. 500 लोकांतले ओनली 60 पीपल आर हू आर नॉट ओरिजिनल गोवन्स. तेय म्हूण तूं भायलें नांव आहा तांकां, पूण तेय हांगाच रावल्ले 10 वर्सां बीन 15 वर्सां बीन. आनी तेंकडे सगळ्यां कडेन बॅच आहा. नांव हांव वाचून सांगपाक शकता, म्हजे कडेन फूल लिस्ट आहा. पयर क्वेश्चन येयलें तें नांव वाचतालो. मॅक्सिमम पेडणेचे आसा. आनी पेडणेचे लँड लुजर म्हूण हांव मुद्दम सांगपाक सोदता. हांव पयलो सांगपी. तांकां एक सेपरेट स्टँड दिवया. ब्लू टॅक्सी स्टँड तांकां आमी दिला काय ना? आमी तांकां ब्लू टॅक्सी कॅब करून आमी स्टँड दिला न्ही. तेंची काळजी आमकां आहली न्हू, आनी आजून आहा न्ही. मायज मागल्यार आमी मायज दिता, पूण आतां सांगता दिला तेच तितल्यो टॅक्सी थिंगा ट्रिप्यो जायना. दाबोलीम एअरपोर्टूय तेय लोक GST फारीक करता. तेय लोक सगळे चार्जीस फारीक करता. म्हाका तेणी सांगिल्लें आसा कितले चार्जीस GST ते भरता ते. दे हॅव टू पे GST एंड अदर पीपल हू आर वीथ गोवा मायल्स दे हॅव टू पे GST. अदर्स डोंट हॅव टू पे. असलो आर्ग्युमेंट हांगा दिलो जाता. आय डोंट अंडरस्टँड दीस. इफ एअरपोर्ट पीपल देर हू आर नॉट वीथ गोवा मायल्स आर पेईंग, दे आर ऑल्सो युनायटेड टॅक्सीमॅन युनियन. हिंगा कोण म्हणटा ना इंडिव्हिज्युअली पे करता, तांकां खबर सुद्दां ना कशी सिस्टम चलता ती. दुसरे टॅक्सीवाले येवन सांगता म्हूण हांगा थोडे उलोवप जाता. हाव इज इट दॅट दे आर पेईंग एट द एअरपोर्ट ऑल ऑफ देम एज युनायटेड टॅक्सीमॅन? सो हिंगा फकत एक सारकी समज घेवपाची म्हणजे एक हें आसपा जाय, संवय आसपा जाय आनी दुसऱ्यांचें आयकून घेवपाक. दुसरें हांगा उलयतना जे ते म्हणटा आमी केन्ना तेंची मदत करूं ना. हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां, ब्लॅक एंड येलो टॅक्सीज बेनिफीट गिवन टू येलो ब्लॅक टॅक्सी असोसिएशन 1,58,92,844. लीज रेंट 1,39,81,900. Supplementary contract electricity and water charges March 2014 to April 2021 5,01,695. All these amounts. Then 19,13,961 paid by Transport Department to Airport Authority of India for outstanding trip charges of Yellow Black Taxi Association, rupees 40 per trip. Exemption during COVID for motorcycle, auto rickshaws, taxis, buses and goods carrier. Motor vehicle tax and passenger tax exemption is 16.30 crore आमी दिले आमच्या सरकारान. Penalty on tax, passenger tax waived, exempted is 2.74 lakhs crore, 2 crore 74 lakhs. मागीर हिंगा हे भाशेन प्रत्येक एक्सिडेंट विक्टीम स्कीम ते म्हणून दुसरे आमी दिला ते आमी तांकां पावले त्या टायमा आनी ते म्हणटा आमी सरकारान कांय करूं ना. वयल्यान आमी तांकां म्हणजे तेंचेर विरोध वयता.
तेंचेर विरोध वचोन आमकां कितें मेळटलें, म्हाजो कितें इंट्रस्ट. आय एम ओनली सेईंग लेट अ ॲप बी देर. ॲप बेस्ड टॅक्सी कितलो प्रेशर येयलो, ओला येवपा जाय, उबर येवपा जाय. सुरवातेसून हांव मंत्री जाला तेन्नासून एक सेंटिमेंट ते गोंयकार म्हूण तेंचे मातशें आयकोया. म्हणून आमी ओलाय हाडूना, उबरूय हाडूना. आसून दी तेंचे आमी आयकून घेवया म्हूण. आतां तेंचे इतलें आयकपा पडटा की इतलो बरो सुंदर ब्रीज पळय लिंक रोड बाब नितीन गडकरीन इनॉग्रेट केला, ते म्हणटा ब्रिजा कडेन हाडून पॅसेंजरां सोडटले आनी आमी थिंगा टोल फारीक करपाना दुसरें. म्हणजे सगळें फुकट मेळ्ळें जाल्यार आनी आमी जे मान्य आमदार म्हूण मेंबर्स ऑफ दीस ऑगस्ट हावस तरी तांकां सपोर्ट करपाक लागले, हुंयची शिस्त कसलीच उरपाना. हें हांव तुमकां सांगपाक सोदतां. प्लीज तुमी हेजी ओळख घेया. टॅक्सीचेर हांव एकूच सांगपाक सोदतां, एज आय सेड, मान्य मुख्यमंत्र्या तांकां समजावपा मिटींग आपयन दी. हांवूय येता, बाकीचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन येवन दी, बाब विजय सदस्य येवन दी, वेन्जी येवन दी, सगळे येवन दी. लेट अस रिमूव अ प्रॉपर सोल्युशन which is acceptable to everyone, but don't do something which is unconventional, which will not be accepted as a normal thing happening. कित्याक गोंय म्हणल्यार सगळे पळयता. हें हांवें करूं ना, नांव जें केन्ना केन्ना पिड्डे जाला, म्हणजे कुसलेले आपोल सगळे कडेन आसता. एक दोग जाणां जावन सगळे हांव दोश दिना. हांवें म्हणल्यार दे आर ट्रू एम्बेसिडर्स ऑफ टुरिजम ऑफ गोवा, आनी तांकां आमी तेंचें कॉन्ट्रिब्युशन आमी रेकग्नायजूय करता. पूण दॅट डज नॉट मीन दॅट यू से आय डोंट वॉन्ट दीस. इट इज लायक सेईंग, हांव तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदतां, इस्कॉला वयतात तेन्ना आमी चड मोग करता म्हूण आपुरबाय तेंचे आमी सदांच केला करता म्हूण आपण इस्कॉला युनिफॉर्म घालना. आपण युनिफॉर्म घालनासतना आपण फॅन्सी क्लोथ्स घालून वयता. हें जाता केन्ना? एक शोरूम आसता आनी आतां तुमी जाणा, यू कॅन ऑर्डर ऑन एमेझॉन, स्नॅपडील, फ्लिपकार्ट, कित्याचेरूय आज ऑनलायन लोक ऑर्डर करतात. तुमी लोकांक सांगतले, लोकांनी शोरुमाचेर इतले पयशे मोडला, इतलो सुंदर. तुमी शोरुमान येवन फिजिकली चोवनूच वस्तू घेवपा जाय. इट इज द पिपल्स चॉयस. टुडे इट इज अ डिजिटल वर्ल्ड. सेम वे द सेम प्रिंसिपल शूड बी एप्लायड टू टॅक्सीज एज वेल. वाय सच ए हल्ला गुल्ला ओली इन गोवा? बाकीचे कडेन एअरपोर्ट चलना. पयर हांव आन्सर करता तेन्ना हूंय हूंय चलता, हूंय हूंय कावंटर आसा. हायकोर्टान जे तामिळनाडू, केरला हायकोर्टान डिसिजन दिला तें सुद्दां हांवें कोर्ट केलें. इवन देर इज अ सुप्रीम कोर्ट डिसिजन. इफ आय गो थ्रू ऑल दॅट, my entire 1 hour will go. I got the entire papers. I can place this on the table of the house for the reference of honorable members. Podaya Muddam with pictorially colored proof that these counters are running at different airports. Now, speaking on the same demand of transport, Speaker sir, Kadambache rehta hu. I don't want to talk more on taxis. I think I have covered most of the points. If honorable members, some of them want, I can even read the names. All are Goans. 90% are driver come owner, and 10%, 156 people have employed drivers. That is 10%. Out of that, Goincha taxi patrav scheme and other people. Batchache ulayle. Batch सगळ्या compulsory आहा. पुलीस क्लियरन्स लागता, बाकीचे सगळे डॉक्युमेंट लागता. आमी कांय रिलॅक्स करूं ना. कमिंग टू बसीस नाव, आय वॉन्ट टू से हियर, Kadamba buses, number of buses operating on road in rural areas, 329. Number of buses, Kadamba buses in urban area is 100, 429 buses. EV buses plus Smart City buses, EV buses operating are 64, Smart City 48, 112. So 429 plus 112, 541 buses are operating. Off-road we have 21 buses. It is mandatory. 15 वर्सां जाल म्हणटच रोडा वयल्यो buses काडपा. More 86 buses are supposed to arrive. And these 86 buses, there was a problem. We even had Electra, we even had served notice of termination. Magir, they said no, they will supply. Now the final thing they have said, they will supply in stages and complete the supplying of the buses as of January 2025. If we again cancel, we will be in a problem.
सो ताका लागून बसीज उण्यो आहा. सो अशें म्हणपाक जायना. मोस्ट ऑफ द queries raised here is buses गांवांनी ना, buses आमचे रुटा ना, buses आमचे स्टुडंटा ना. स्टुडंटा buses जाय त्यो बाल रात जे ऑडिट सीएमान करपाक आयला. I think Honorable CM will give funds from Education Department. But there is another very big game changer which is going to be our Chief Secretary, who is a IIT alumni. त्यांचे जे under CSR, they want to give us around 500 buses. We are working out the entire procedure and the formalities to see that this becomes a reality. Honorable Chief Minister is on record of having announced it during the budget, while presenting his budget. ह्यो buses जेन्ना आमकां मेळटल्यो, जे आमकां शॉर्टेज आसा इवन बसीजांचे, आमकां बऱ्यांतल्यो बऱ्यो EV buses मेळटल्यो, and these buses are for free, being given by them under CSR. So it's not that the government and ट्रान्सपोर्टान कांय करूं ना वा कांय करपा सोदना. आमी डेफिनेटली करपा सोदता. दुसरें, बसीजांचे उलयता तेन्ना ह्यो बसीज येता तेन्ना जाता तितले बेगीन हांव ट्राय करता. फुडले कॅबिनेटी हांव हे प्रोसिजर सुद्दां कंप्लीट करपा हांव ट्राय करता. IIT Council Support for Sustainable Transportation, as they call it, आमकां ट्रान्झॅक्शन एडवायझर आमकां अपॉयंट करपा जाय. This transaction advisor has to be appointed from transaction advisors empaneled by Ministry of Finance, Government of India. RFP is currently under consideration of Finance Department. आणि हांव मुद्दम सांगपाक सोदता, under supplementary grants, if you check, last time 5 crore allocate केला to meet the cost of hiring a transaction advisor. And this is going to come to the cabinet shortly. आजूच हांवें म्हाजे सगळे ऑफिसरां मेळोवन सांगला जाता तितले बेगीन नेक्स्ट कॅबिनेटी हाडपा हें ट्राय कर म्हूण. ह्यो बसीज हाडपाकूय जाता तितले बेगीन आमचो पूर्ण प्रयत्न चालू आसा हें हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां. आनी हांव आमचे चीफ सेक्रेटरी देव बरें करूं म्हणटा दॅट तो थंय IIT दिल्ली पास जाल्लो खरो, पूण गोंयांत तो चीफ सेक्रेटरी आहा म्हूण तेणें गोंयचेंय चिंतलें म्हूण. आनी हांगा bus stands to be taken up for redevelopment. Panaji, Margaon, Vasco and Mapsa for the time being. We will try to do the others as well. As well as the other day when Honorable Shri Nitin Gadkari ji came, I spoke to him also. He said, last time I was trying to make it a bus port, which you made an announcement. We have still not formed the corporation. They are supposed to special purpose vehicle or a corporation, whatever you call it, they were supposed to form it at the center. ते जावना. आतां करपाचें आसा. सो एक हुंयचे कडेन तरी थिंगासोन नाल्यार हिंगासोन डेफिनेटली हांव करून घेतलो. कित्याक हें बस स्टँड आमकां जावपाकूच जाय. हे सरकारान जो बुन्यादीचो फातर घायला तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जाच पुशान कंप्लिशन पयला. जे आमी हिंगा उतर दिता आमी हें करून दाखयतले. प्रयत्न कंटिन्युअस चालू आसतली काम जावच्या पुशान. So that is as far as your bus stands are concerned, your acquiring new buses are concerned. As far as taxis and transportation is concerned, कितें करपा जाय तें आसतलें. लोकां जाय तसो रिलीफ पॅन्डेमीक टायमा म्हण नाका, ह्या टायमा सरकार सदां पावलेलो आसा. सामान्य मनशाक कितले त्रास पडटा ते म्हाकाय खबर आसा. आतां हें सांगता सांगता म्हाजी कार्ड जी आसा हे आमचे मोटरसायकल पायलट आसा ते आमचे ट्रेडिशनल बिजनस कशें ओली गोंयांत ते टॅक्सी दिसता की तेंकांय कितें रिलीफ दिवचो, तेंकांय कितें स्कीम दिवचो. अवश्य डेफिनेटली वी वील ट्राय टू गिव देम सम स्कीम. I will work out a special scheme for them because they deserve it, because they are poor people who earn on a motorbike. आता हिंगा एक मागणी येयला तशें रेंट अ कार म्हण नाका, रेंट अ बायक आमी आनी मायज परमिशन दिना. हांव येतकूच हांवें बंद केल्लें आसा. आमी एकूय न्यू लायसन्स दिवना. ओली कोण आहा ते ऑपरेट जाता बिकॉज एवरीवेर वी फावंड दॅट दे आर पार्किंग एनीवेर, नो शिस्त ते ऑब्जर्व करना आनी सगळे चोको ब्लॉक करता पार्किंग आहा ते सगळे कडेन. ताका लागून आमी तेंय बंद केल्लें आसा. सो आमी मोटरसायकल पायलट जे आसा, इनफॅक्ट आय हॅड टोल्ड गोवा मायल्स इट सेल्फ टू डिवायज अ न्यू स्कीम एंड ही इज रेडी विथ द स्कीम. तो म्हणटा सगल्यो तुज्यो रिक्षा तो आपण ई रिक्षा तांकां फायनान्स करता. आपण मोटरसायकल तो ऑनरेबल CMाकूय मेळ्ळो तो आपण करता म्हूण की आपण तांकां फायनान्स करता. लेट अस मेक गोवा ई फ्रेंडली म्हूण. हे भाशेन आमची प्रयत्न चालू आसा.
ना तांकां फ्री दिता रे ते अशी चलयतले मोनोपॉली करू नका तुम्ही तांचे रेट रिव्हिजन केलं ना अरे 11 बाबा. वर्सां जाली 11 years रेट रिव्हिजन हॅज नॉट हॅपन तूं आतां गोवा मायल्स Honorable members, फुकट दिता honorable members, रिक्षा दिये सगळें दिये कम्प्लिटली रॉंग सगळें दिये कसं सगळें तांक दिये honorable members, टॅक्सी वाले बोवाळ मारता मरे सायकल आता मोटरसायकल दिता सगळें कसं? तांक दिये let him complete. गव्हर्नमेंट इज अशें बसून घेयात. सिल्वर स्पीकर सर म्हाका दिसता मिनिस्टराक आन्सर तरी करून न्ही पयर आन्सर ताणें एक आन्सर करून गियर घाले फुडले सांगता तो गोवा मायल झाडून आतां आमी बोवाळ मारता टॅक्सी म्हणून तो आतां मोटरसायकल पायलटांकूय गोवा मायल्साक दिवपाक फुडें घालता सर Speaker sir, बसून घेयात. under their CSR responsibility, they wanted to finance. Nobody does CSR. Nobody does free. Honorable members, No free drink. No free dinner. If they give for free, what is wrong, man? Are nobody will ever give for free. Goa Miles is who? I Who can is show Goa you Miles? the Ambani? schemes. Who is he? Speaker sir, they Who is Goa muttale- Miles? honorable Ambani member, no? let him complete. He can do CSR to give all the pilots free. बसून घेयात. Wednesday Vegas. What is this? You all are not even allowing to answer. This is not fair. Speaker sir, हांव वयल्यान तांकां मुद्दम दाखयता आतां तो तेणें म्हणला म्हूण टायम घेवपा नाका म्हूण हांव सांगपा सोदना आसलो हिंगा खंय दवरले पेपर आं टायम घेऊ नका रे आन्सर कर आनी हांव कितें सांगपा सोदतां ते कितें ते स्कीम पळय करता ते सगळे आहा स्कॉलरशीप दिता बाकीचे दिता ते सगळे पेपरान मिक्स जाला म्हूण हांव तुका सगळे In the affidavit in the court, writ petition number 1175 of 2018. It is pending in the High Court. You have said you are not giving Tourist Taxi Association of Vasco a counter at Daboli, but you are giving Goa Miles when they also have all India license. How? In which rule it fits? Because sir, all aggregators, he has not read the thing. There are decisions of high courts in other state. Today I have not got it. I was having it with me, as well as there is a decision of the Supreme Court as well. तुका जाय जाल्यार फाल्यां प्लेस करता. तूं पळय सांगता ते legally not allowed म्हूण aggregators. It's a pending case in the High Court, Speaker sir. I am only saying that in the affidavit there is a condition 1. There is a case where you are the respondent. Things have You happened. means the government of Goa. Things have happened after that, my dear. So it is no, you are saying some old thing. Things have moved after that. There have been decisions after that. After that, you have done aggregator guidelines in 2019. Central government has come in 2020. QuickJet has applied with Ola and Uber to you, and you have STA is saying we are not giving because we have not decided whether to go by center or by state. Then how you have given Goa Miles and Goa Taxi? Because sir, मान्य आमदाराक खबर ना खऱ्यांनी ओला उबर आमच्यान स्टॉप करपा जायना आमी ते STN स्टॉप केला कित्याक ते परत सगळे उठ्ठले मडगांवकाराकूय स्टॉप केलो तुवें. सेंट्रल गव्हर्मेंटान क्लियर कट सांगला यू कॅनॉट स्टॉप एनी वन सांगता तुका हांव पूण आमचे लोक गोंयकार दुसरे भाशेन म्हूण रिस्पेक्टींग दे सेंटिमेंट आय ऑल्सो रिस्पेक्ट देम तांकां दिसतलें आरे आमचे वयले सगळे आनी ओला उबरूय हाडले म्हूण फाल्यां म्हाजें नांव शिगमो घालतले आनी म्हाका तांकां प्रोटेक्टूय करपा जाय तूं सांगनाका तूं प्रोटेक्ट गायडलायन आहा ऑपरेशनल इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून विथ रिगार्ड टू पार्किंग नॉन बिझनेस आवर्सान तुज्यान व्हरून रस्त्यांचेर पार्किंग करूंक जायना तें तूं वायलेशन ताचें कशें अलाव करता कायदो लागता जाल्यार सगळ्यांक लागपा जाय न्ही दॅट इज वॉट वी आर सेइंग वी आर ओनली टॉकिंग पॉयंट्स ऑफ लॉ तशें पळोवपाक गेल्यार रेंट अ कार म्हण नाका इवन टुरिस्ट टॅक्सी म्हण नाका तेंचे ओन पार्किंग आसपा जाय पार्किंग आसले बगर पार्ट ऑफ युअर गायडलायन्स पार्किंग आसले बगर तांकां बिझनेस करपाक मेळचेच ना सगळें शटडावन करचें पडटलें तेजे आर्ग्युमेंट प्रमाणे इट हॅज टू बी अ बॅलन्स गायडलायन केले कित्याक गायडलायन करप कित्याक कायदे करप कित्याक फॉलो करपाक न्ही ते कायदे तोडपाक करतात स्पीकर सर एक सादें म्हणटा कायदो करतात कित्याक कंप्लीट करपाक दिया न्ही कायदो करप कित्याक स्पीकर सर हे कितें रे विजय आमचो विजय बाब खूब शाणो म्हण हांव जाणा हांव मानता तो शाणो म्हाज्यान शाणो पूण आमकांय उलोवपाक दी मरे आमी लेस शाणे आहा ते तूं शाणो म्हण आख्खें गोंय जाणा आतां कितलो शाणो तो स्पीकर सर हांव एकूच सांगपाक सोदतां आमचे जे ट्रान्सपोर्टेशनाक कितें सुदार हाडपा जाय कसो हाडपा जाय तें आमकां फूल काळजी आसा आनी आमी करतले आतां कदंबा बसीजाचें सांगलें ट्रान्सपोर्टेशन सांगलें
बस स्टँडाचें सांगलें, टॅक्सीचें सांगलें. आतां हांव दुसरे हेजेर वयता, मागीर तांकां स्पेसिफिकली विचारून दी, नाल्यार आमी फाल्यांचो दीस लागून हिंगाच आसतले. हांव मातशें कट शॉर्ट करता, कित्याक म्हाका जाय तें सांगपाचें आहा, पूण तितलो टायम म्हाका केन्ना मेळना. तेणी चड टायम घेयलो, सगळे उलयत रावले, उलयता. कंप्लीट करा तुम्ही. स्पीकर सर, आतां दुसऱ्या डिमांडा वयता. एज फार एज इंडस्ट्रीज इज कन्सर्न, सगळ्यांक खबर आसा इंडस्ट्रीजान आमी न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी हाडला ती. सगळ्यांक खबर आसा ते इंडस्ट्रियल पॉलिसी हाडटात तेन्ना वेअर हावजींग आनी लॉजिस्टिक्स हाडली म्हूण पॉलिसी. सगळ्यांक खबर आसा अंडर IPB इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड आमी कितलेशे प्रोजेक्ट इम्प्लिमेंट केला, क्लियर केला, आनी मोस्ट ऑफ देम आर वर्क इन प्रोग्रेस. जो आंकडो ते फकत 2200 दाखयता, हांव ते हुंयसून ते दाखयता ते नकळो इतलो कमी आंकडे. 24,000 तरी आमी दाखयल्ले. एक्चुअल एम्प्लॉयमेंट अबावट 8,000 आमकां दाखयता एट प्रेझेंट. आमचे कडेन जो आंकडो आहा तो, आनी दोज प्रोजेक्ट्स वीच आर क्लियर्ड आर डेफिनेटली employing at least 50% who are local Goans. Ani 25 lakh square meters might have been given under IPB. हांव तांकां मुद्दम आनीक सांगपाक सोदता, आमी डिजिटल मॅपिंग केलें आनी डिजिटल सर्वे करून थ्रू DSLR जॉयंट सर्वे करून आमकां फूल डिजिटल मॅपाचेर घालपा मेळटलें. हुंयचो प्लॉट वेकेंट आसा, केन्ना दिल्लो, हुंयचो लिटिगेशन आसा, कितें एक्टिविटी करता हें. आनी ओवर एंड एबाव दॅट आमचे पोर्टल जे आमी 15 ऑगस्टा पयलें करपाक केल्लें, पूण तें आमकां मातशें टायम लागतलो, एंड ऑफ ऑगस्ट जातलें. सो वॉट एवर क्वेरीज दे आर सेयींग, हें कशें जालें तशें जालें, तुका त्या पोर्टलाचेर Yes, we are collecting the information from each and every industry. Speaker sir, तो सांगता 6 months जाले, थोडे इन्फॉर्मेशन दिना, आमकां जबरदस्ती घेवचें पडटा, म्हणून आमकां कळटलें मागीर. स्पीकर सर, last time you said 18 reports were ready. On those 18 reports, have you acted? You said last time 18 reports were ready 6 months ago. Have you acted on that, on those encroachers? Speaker sir, आमकां कोणें एन्क्रोच केला, कितले केला तें खबर आहा, बिकॉज प्रिवियसली इट यूज टू बी अ मॅन्युअल सर्वे विच यूज टू टेक प्लेस. नाव इट इज अ डिजिटल सर्वे. देफोर आमकां कळ्ळां वेर वी हॅव फॉर्म्ड अ कमिटी एंड दॅट कमिटी डिसायड्स वेर 5% आहा ते कितें इफ इट इज ओनली 5% ऑफ एन्क्रोचमेंट विच इज देर फॉर सो मेनी इयर्स, they will move to regularize, it will come back to the board. If it is more than 5%, then we'll have to take a decision, which we have not taken as yet. So this entire thing is for decision. So now, Speaker sir, just explain more on that. What is your policy, 5% and more? No, I said only 5% we intend to regularize. That also it is still to come to the board. Who are the encroachers? As I told you, it is in the final stage. Almost it is getting ready. And August you will put it out. And which is more than, Speaker sir, where encroachment is more than 5%, again it will come before same committee. Then they will again come to us. I will take everyone in confidence. I will inform you also if you want. There is nothing to hide here. It is done in a very transparent manner. Speaker sir, ही सर्वे करतकच आमकां कळ्ळें जे युनिट बंद आसा, थोड्यांचे शेडां बांदलेलीं आसा, थोड्यांचे बिझनस करून बंद जाल्ले आसा. Almost 12 lakh square meters of land was blocked in the existing 23 industrial estate. We intend to use this. म्हणून we brought that new transfer policy where पहिले कितें जातालें, because of such a complicated procedure, nobody could give his shed to anybody, nobody could give his land. At the same time, it was like a dead investment lying for so many years since its allocation. Now we have introduced an exit policy wherein that person will be able to give it to the new entrepreneur who wants to set up business. All the dues that are due to the IDC will be paid by the new entrepreneur. It is a very transparent document. In fact, I have it here if you want it. I can place it on the table of the house. We have even printed a booklet also
There is, and when everything is going to be on the digital footprint, on the e-portal, you will get everything. You can question that time. So there is nothing to hide as far as that is concerned, Speaker sir. दूसरे Advisory Committee of Goa IDC, Section 14G of Goa Industrial Development Act provides for constitution of advisory committee to advise the corporation. However, this is not a mandatory provision. Such a committee is constituted only if there is need for it. We felt there is no need, so we have not done it. So we don't need that advisory committee for the time being. Then, as far as your employment is concerned, since inception of IPB, total project 229, operational 89, in progress, as I told you, 72, total employment which was proposed was 29,810. You know, 72 of those projects are in progress. So employment as of today generated is 8,171. तुझे 2,500 हुईसन मेळ्ळे ते म्हाका खबर ना इंतून 1 minute Speaker sir, मंत्री लो आन्सर हा 2,500 is your answer. ओते हांगा जा Speaker sir. Okay, I am giving you the latest figure. Answer, I am we will giving give you the you your latest answer. figure. Speaker sir. नहीं 20 से अब 8,000 मोटा I'm giving you the Speaker sir. latest This is figure. your answer that you have given. Because the employment generated of Goan people is 3,451. Non-Goan who are employed is 4,720. Huh? अरे गोंयकार तुम्ही नाच म्हूण सांगताले मरे गोंयकार नाच म्हूण सांगतालो 25 तारीख जावपाची आहा 25 तारखेक LAQ रिप्लाय अनस्टार्ट 101 म्हणून आहा तातूंत ताजो क्लियर फिगर असो आहा की 24,300 पोटेन्शियल जॉब्स अँड 2,514 जॉब एक्चुअल जॉब्स क्रिएटेड हे डिफरन्स आसा हाजे खातीर आमी म्हणटात एम्प्लॉयमेंट जनरेशनान जायना आयले तो आंकडो तितले लागीं पावतलो हांव 8,000 2,500 8,000 फरक हा मरे I can answer that when the project is कंप्लीट करपा दियात 1,000 जॉब एक लक्षात दवरात तुम्ही उलयता असताना ताणी डिस्टर्ब करू ना तुम्ही उलयता असताना ताणी डिस्टर्ब करू ताका कंप्लीट करपा दियात मिनिस्टर कंप्लीट करपा दियात बसून घेयात तुम्ही you have just said 2,500 jobs bank reply दिले and मंत्री मुठा 8,000 have been given. How is that you're differing from the replies? Speaker sir, these are the latest figure. You can catch me for today what I am telling Today's answer itself is saying 2,500. How today means in सकाळ सो आंत 5,500 लोकांनी This is the latest figure I have got. Latest This figure. your same figure we are referring. You please check. बसून घेवचे सर तुम्ही माझी ऍडवाइस करा वचपाचें ना ऍडवाइस करा आमकां ना ऍडवाइस करा की फिगर सारखे दी म्हणून हे म्हणजे तुम्ही सांगा न्ही तुम्ही काय सांगा ना आमकाच बस म्हणटा अशें कशें जातलें तो फिगर रॉंग दिता तुम्ही त्या उत्तर दियात Because sir, as far as industry is concerned, one big worry is there, which is my worry, which is the worry of the honorable members of this August House. Kide local employment, which we would like to see more than 60%, it is not happening. But at the same time, I want to apprise this August House Speaker sir, with much fanfare, Tensos government ha Karnataka, 80% job for local Karnatika's mun aile, magi 60% zale. Magir, they kept the whole bill in advance. There was such a uproar from industry. It is just not possible. They say it is constitutionally not possible, which your own Congress government in Karnataka also realized. They kept the whole thing in abeyance. I am not talking of keeping the whole thing of employing Goans in abeyance, Speaker sir. I have directed the Investment Promotion Board and the IDC, when we give plots, when we give land, please examine legally, kashe, you can fix the whole thing in such a way that locals would become employable by the time the industry comes up, including the skill development that is necessary, which can be as part of their project report. We are examining that part very carefully. It has to be done in a proper shape and form.
कितेंय सांगलें आनी तुमी सांगलें 80% कर्नाटका जावना मरे 0%य जावना सांगता तुका मुद्दम आय एम नॉट होल्डिंग यू रेस्पॉन्सिबल बट इट इज नॉट पॉसिबल कॉन्स्टिट्युशनली सो कितेंय आमी हिंगा फटाश्यो मारल्यो म्हूण जावपाना स्पिकर सर सो इंडस्ट्रीन आमचे गोंयचे भुरग्यांक कोण माता पोटॅश कोण माता तूं न्हू रे बाबा पोटॅश मारको बिस्तो उलय नाका हुंयच्या घुसपाय नाका रार ऐक बोस रे अरे बोस रे बाबा बोस रे कंप्लीट कर आमचे तेच भाशेन बाब एल्टनान सांगलें किटॉलाचे तो उलयलो किटॉल कितें तरी बरो प्रोजेक्ट हाडा फाल्यां घाय करून कितें कांयच्या काय थिंगा प्रोजेक्ट दिलो तोच हांगा येवन परत उबो रावन सांगतलो कितें हाडला काय म्हूण we are trying to get one of the best projects there which people also will be happy to accept the project such a project we are ऐक तो कितें तो तुका सांग I will take you in confidence don't worry not now इतली अफवा घातली की आमी हिंगा वयले कितें सनबर्न वयले म्हूण जायनासतना शीत फुडें मीठ अरे स्टेटमेंट हा चेअरमॅनालो कॅन्सल केलो आमी बोर्डान स्टेटमेंट हा स्पीकर सर डिस्कशन जाला तेजेर सनबर्न नाकमोस बरो डिसिजन गेला स्पीकर सर एकूच सांगपाक ताका ताणें कर्नाटकाचें सांगलें हरियाणान बीजेपी सरकार आहा आनी बीजेपी सरकारान 70% बील मूव केल्लें कित्याक केलें कर्नाटकान जर काँग्रेस चुकता जाल्यार हरियाणान तुमी कित्याक चुकले कित्याक काळीज म्हणटा लोकल मनशा खातीर आसपाक जाय गोंयचे मंत्र्याक गोंयकारांचे काळीज बीट जावपाक जाय की गोंयचे भुरगे गोंयांत काम करूंक जाय ते आसपाक जाय कॉन्स्टिट्यूशन मागीर तुमी कित्याक मूव केले हरियाणा त्यो खबऱ्यो काणयो सांगनाका आमकां त्यो फटाच्यो आसा स्पीकर सर ताका हांव एकूच सांगपाक सोदतां गोंयकाराची एनी गव्हर्मेंट ऑफ द डे कितें तेजी कर्तव्य कितें आसता टू इम्प्रूव द क्वॉलिटी ऑफ लायफ ऑफ इट्स सिटिजन्स What have you to do that? Build the infrastructure, build industry for employment, do what is best in the interest of the people. आमी हे करीत आसा जे प्रोजेक्ट आनी पयशे सेंट्रल गव्हर्मेंटान आनी हे गव्हर्मेंटान गोंयकारां खातीर मोडला आनी काम करून दाखयला खंयचे हेजे पयलीं सरकारान दाखयला आतां तांकां एक ल्हान आहा ते कितें नासलेली वस्त खरें करून दाखोवपा जाणा ती दुसरी मायकल लोबन इतले म्हणल्यार एजंट चलयता सरकार आतां मायकल ओग्गे आहा आनी आमी हांगा उलयता रुलिंग पार्टीच्या तुमकां मेळिल्ले आहा विजय सरदेसाय घरचा आहेर म्हणटा ताका घरचा आहेर सर कंप्लीट करा कंप्लीट करपाचें आतां पंचायत आतां स्पीकर सर कंप्लीट करपाचें आतला मागीर लास्ट उलयात तुमचे कितें विशय आसता जर जाय स्पीकर सर आतां इंडस्ट्रीचे उलयतना दुसरे लास्ट एक पॉयंट उलयता आमचे बाब मान्य युरिया आलेमा पोल्युशनाचे कुंकोळ्ळे सद्दां तो काडटा कुंकोळ्ळे पोल्युशन जाता ते आनी खऱ्यांनी थिंगा पोल्युशन जाता आमी पळयला ती एक फिश मिल इंडस्ट्री आहा बाब विजयानूय तें काडलें तेकाच कित्याक इतले प्रेफरन्स मेळटा ते म्हाका एकदां कळना म्हाका तेजेर एक्शन घेयलें जाय आमी एक बोर्ड रेजोल्युशन दोगून घेयलें IDCन आनी हांवें म्हाजे MD सांगलें ते सी दॅट रायट टू द कन्सर्न डिपार्टमेंट दॅट स्ट्रिकस्ट ऑफ एक्शन शूड बी टेकन एंड आय एम ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस सगळी गाण तो करता 4 लाख वॉटर्स तो हाडटा पोल्यूट करता इंडस्ट्रियल एस्टेटान सोडटा बाकीचे ते एक्सपोर्ट करता फिश तेंचेय नांव पिड्डे जाता हे भाशेन हे केस आहा सगळे आहाय ते समज बंद कर मातशे हे नोटीस दी बंद उडय नथिंग और हुई दाबोले बी और हांग नाकती हांग नाक स्पीकर सर मातशे देव हाती नाका मातशे और दाबोली और दुसरे आहाय तेंक सगळे और एक्शन घेता म्हणलें मातशे और एक ताणें एक्शन घेता म्हणलें स्पीकर सर आतां तो सांगता तें बरोबर आहा कितें खरें तें खरें बाकीचेय पोल्युशन करता आमी थिंगा एक कॉमन एफ्लुएंट ट्रिटमेंट प्लांट घालपाची आमची प्रयत्न चालू आहा पयरूय आमचे बोर्ड मिटिंगा तेजेर डिस्कशन जालें वी आर सीइंग वॉट इज द बेस्ट ऑल्टरनेटीव इट इज नॉट सच ए इजी सोल्युशन इतले वर्सान तें चल्लां इट इज अ लिगसी प्रॉब्लम वीच आय हॅव इनहेरिटेड बट वी आर ट्रायंग आवर बेस्ट इवन वी डिस्कस इट इन द बोर्ड द ऑनरेबल चेअरमॅन ऑल्सो इज हियर हू इज MLA सो वी आर डुईंग आवर बेस्ट टू डू वॉट इज दे तुजी काळजी आहा तितली ती गोंयकारांची काळजी सावथूय आमचेच ते सीट तूं जिखला म्हूण तुमचेच जावना ते आमचेय आहा आमचेय लोक आहा थिंगा आमकांय 2 लाख वोट पडला विसरू नाका 2 लाख लोक आमचे बरोबर आहा म्हूण सगळे तुमचेच बरोबर ना आहा म्हूण चिंतनाक तूं एकदां मातशें चुकलें म्हूण दुसरे फावटी चुकपा ना इतलें सांगता स्पीकर सर आतां हें स्पीकर सर आतां हें उलयतना हांव पंचायतीचेर येता पंचायतीचेर चडशे पॉयंट तेणी काडला की एम्प्लॉईजां
7th पे कमिशन लागू जावपा जाय. हांव राव रे बाबा. स्पीकर सर, 7th पे कमिशन तांकां लागू करपा जाय. हांवूय तुमचे बरोबर आसा. मान्य मुख्यमंत्र्या इन दीस ऑगस्ट हांव मागता की सगळे तांकां आमी सगळे बरोबर आहात तेजेर. वी विल सी दॅट इट हॅपन्स. No, that is for the Honorable CM and Finance Minister to decide. I don't want to step in his shoe. तू तेका माग मरे, मागीर माग न्हू. स्पीकर सर, सगळ्यांनी कॉम्प्लिमेंट केले. आमी सॅलरी थोडी वाडयली. सरपंच, पंच आनी जिल्हा फुडारा हांव हेच प्लॅटफॉर्मार सांगता आनीकूय मातशें वाडोवपा जाय. आमी वाडयतले, योग वेळा वाडयतले. आमी वाडयतले रे. स्पीकर सर 2000 रुपये दिल्या. अरे वाडयतले रे. आणि ते सोमयन्यान एक पुसा मेळटा, टायमा मेळना. मातशे टायमा दिवपा जाय. सोमयन्यान एक पुसा वयता. 2000 रुपया. 2000 रुपया सोमयन्यान एक पुसा मेळटा. मातशे ते टायमान मातशे दिवपा. बसून घ्या. मंत्री कंप्लीट करा. स्पीकर सर, एक जाले 7th पे कमिशन ते जातले. मान्य चीफ मिनिस्टर करतलो. दुसरे राव एज सून एज पॉसिबल. स्पीकर सर, दुसरे हिंगा सेक्रेटरीचेर जायते जाण उलयले. खरे थोडे सेक्रेटरी थिंगा सारके ते खुर्चेर दसून उरलेले आहा. आनी इफ एवरीबडी एग्रीज, द होल हावस हॅज टू एग्री. मोर देन 3 years कोणाकूच एक कडेन दवरपा जायना. हांवूय तें करता. हांव आतां हांवें एक डिसिजन घेयला. It is your law that more than 3 years is your law. एक मिनिट विजय सर देसाई. स्पीकर सर, ऐकून घ्या पहिले. माझे एकूच मागणी, हे सायडी आनी ते सायडी दोगांयकू ट्रान्सफर हांव जेन्ना करतलो कोणूच मागपा येवपाना तेका दवरतो म्हाजो मनीस. हांवें लास्ट टायम हांव सांगता. सेम गेलते वर्सा म्हणले तुवें डायलॉग सेम. यू चेक लास्ट टाइम. बट I have written to you, the honorable chief minister, CM लीडर, ऑपोजिशन लीडर केल्ले तुकाय धाडले. तुवें फोन मारपा ट्राय केलो. Opposition leader. मान येता स्पीकर सर, कंप्लीट करा. स्पीकर सर, ते झाले ना. अरे राव रे बाबा. स्पीकर सर, लास्ट टाइम हांवें खरे प्रयत्न केली. सगळे ट्रान्सफर केले. नेक्स्ट डे सगळे माझे ऑफिसान इतले जाण माझ्या कडेन लागले. देखून क्लियर कट सांगता, हे सायडीन आनी ते सायडीन कोणूच येवपाना. मान्य सीएमाकूय सांगता, म्हाका मातशें फ्रिडम दी. सगळ्या शिस्त बसयता, सगळ्या लायनीर हाडून दाखयता कशें काम करना तें दाखयता. आनी स्पीकर सर, हें सांगतना कॉमन कार्डर हांवें केल्ले आनी क्लार्क बीन थोडे जून जाला थिंगा. आनी इतले म्हणजे दे आर नॉट वर्किंग प्रॉपरली. सगळी फालसिदाद करता. पूण एक क्लार्क सुद्दां ट्रान्सफर केल्यार येता म्हाका सांगपाना कसोय करतो आपलो सोयरो, तो अमक्याचो सोयरो. कशें शिस्त बसतले. गोवा एवरीबडी नोज एवरीबडी. इट इज अ व्हेरी स्मॉल प्लेस. एलाव मी टू डू दीस. हांव करून दाखयता. काय ना तूं जाय तें कर. अरे तुय आयल्लो मरे, तुय आयल्लो न्ही. सर फुडें वचात. तुमचे मदें कोण येवना सेक्रेटरी आनी क्लार्का लागून. कितें मंत्री फुडें वचात. तुम्ही सगळे येयले. हे सगळे येता. सो उलयनाका. हे फुडें केलो क्लार्क कोण येवपाना. आनी मागीर म्हाका ब्लेम कर. आय टेक द फूल रेस्पॉन्सिबिलिटी आफ्टरवर्ड्स. My case is genuine. The Punch member is a deputy sarpanch, husband is a clerk, he is a BLO. I want assurance today on the floor of the house that you are going to transfer it. Chief Minister मत पडलो. हांव पयलें सांगता. Chief Minister मत पडलो. You give me assurance. ना म्हाका assurance दी तूं. बस बसून घे. मंत्री, हांवें तुका पॉलिसी डिसिजन सांगला. स्पेसिफीक एश्युरन्स तू म्हाज्या माग नाका. Speaker sir, this is not पंचायत influencing me here on the floor of the house. पंचायत रूल्सांक हें बसना. कंप्लीट जाले. You are trying to influence me here only on the floor of the house. No, you give us assurance because Chief Minister also is there. I know that he will definitely call you up. Speaker sir, most important announcement which I want to make, Directorate of Panchayat has proposed to introduce online system
for availing services to common man on the state delivery system on Goa online. हे आमी जेला काम दिल्ले आसा. In the first phase, we are going to give as many as 13 services, and this will be operational before end of 6 months. We already had a detailed discussion, and the other services, total 20 services, will be in the next 3 months after that. So in 9 months' time, we will have 20 services in the panchayat online. This is what I want to say. This is a big step. 9 महिन्यान भुरगे जाता हे केन्ना जातले रे Baba, you see, it is not so easy. You have to load it on the portal. Issuance of trade license permission, NOC for signboard, NOC for electrical connection, NOC for water connection, issuance of income certificate, issuance of certified copy of resolution, permission for repair of house structure, recording proceedings of meeting. This is in the first phase. Issuance of character certificate, issuance of residence certificate, issuance of birth certificate, issuance of death certificate, inward and outward register. These 13 are going to be in the phase 2. Phase second, thereafter, 3 months after that, house tax collection, lease, rent tax, accounts, cash book management, trade tax collection, garbage tax collection, issuance of occupancy, issuance of construction license. Yes. Why I am mentioning this in detail in the August House, it puts pressure on me also to introduce it and make it happen in the next 6 and plus 3 months. Okay? So it is not that I'm investor, sangpa jay mun sangta mun. आणि ना तुमच्या सगळ्यांच्या नावान हांवूय मागता की हे फंड्स इतली कॉन्ट्रोवर्सी कित्याक जाता. In 21-22 it was 17.50 crore allocation. It was distributed still to 72 village panchayat. 22-23 it was 20 crores distributed to 76 village panchayat. 23-24 it was only 10.9 crore. Okay? We still distributed to 48 village panchayat. Out of 121, out of 121, no, those whose income is more than 40 lakhs are not eligible. So by giving less, what are you trying to say? ऐक आणि फंड्स मागता मरे इतलेच. ना आम्ही कितें म्हणटात की मोदी कांय नाका, मुख्यमंत्र्यान तेजो उबो रावन सांगिल्लें की ऑनलायन ट्रान्सफर जातलो म्हणून, डायरेक्ट बँक ट्रान्सफर जातलो. ते उलयता मरे. आतां 6 म्हयने जाले तूं जावना. उलोवपाकूच दिना मरे. इंटरप्ट कित्याक करता रे? यू आर डिस्टर्बिंग माय फ्लो ऑफ थॉट्स. स्पीकर सर. Flow of money, not thoughts. Speaker sir, 2025, 10.90 crore. Suppose I had gone to divide this, so हे कित्याक कंफ्यूज जाता ते कित्याक करता ते at lower level. 121 पंचायत, हांव suppose सगळे 121 पंचायत वांटपाक गेलो. Each पंचायत will get only 8 lakhs. 8 lakhsan कितें जाता? म्हणजे सगळ्यांक इल्ले घालपाचे, म्हणजे जेवपा मेळना ते एक गोटो घालीत वचपाचे. थोडे जाण डबल इंजिन सरकार कितें सांगता म्हणून म्हणून ऐक रे प्रोटोकॉल मिनिस्टर आल्लो. ऐक रे गट सारको तू पुडवे घालता. तू वाडय मर तुझे ग्रांट. ऐक न्हू म्हणून दिनेश बोरकार बसून घ्या, कंप्लीट करा. ऐक रा रे मातशें बस रे मातशें बाबा बसपाक कितें जाला. स्पीकर सर, Speaker sir, same way, garbage, to tackle the garbage, आमी पळय ग्रांट दिताले, हांव मान्य करता, हाल्ली आमी कांय दिवपाक पावना because there is no funds allocated in that direction. पूण आतां लेटस्ट कितें आमी डिसायड केला सांगता. Latest what we have decided is 15th Finance Commission funds are lying with the panchayats without being used. Some panchayats are even having 14th Finance Commission funds. In consultation with Goa Waste Management Corporation and Pollution Control Board, we are going to empanel as many contractors. We are going to give freedom to each panchayat. Choose whichever contractor you want to tackle your garbage.
If you have somebody already on board having some means a good job being done, we will empanel them also because we don't want to disturb the panchayat. And they will send the proposal to the directorate, it will be okayed, and then that garbage collection will be done by those contractors at the choice of the panchayat. नाजाल्यार हिंगा कितें जाता एक मिनिट ह्या हावजाचो लिडर आसता मुख्यमंत्र्यान काल एश्युरन्स दिला की गार्बेज विल बी टॅकल्ड बाय सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन हो नवो प्लॅन कसो सांगू शकता ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस दिस इज सुपरसिडिंग द ऑथॉरिटी ऑफ द चीफ मिनिस्टर दिस इज चीफ मिनिस्टर फॉर पंचायत नथिंग एल्स हे सांगूकूच शकना तो आम्ही कोस्टल पंचायती पहिली म्हटल्या पळय न्ही ते कन्सिडर करून फुडले पंचायती सी अरे पूण कोस्टल पंचायती त्यो म्युनिसिपालिटीनी त्यो म्हण ताजेर कसो प्लॅन सांगू शकता तो येस मंत्री कंप्लीट ऐक there will be no problem whatsoever. Whatever I do, I'll do in consultation with Honorable Chief Minister. If he has a better plan for coastal area, so shall it be. There is no problem and there is no duplication. So don't worry about that. You don't get worried about it. You ना आम्ही सेम सांगता तुका ते समजता दुसरे भाशेन तू ओडो मराठी ती पोएट स्टार्ट केल्ले न्हू आता तू कोंकणी उलयता ओडो ती मराठी कंप्लीट जालें अशें तें बिनाका Speaker sir, another most new thing which is being introduced, this also I plan to introduce in next 6 months, AI-based facial recognition attendance system. Instead of that fingerprint and that biometrics, this is the latest technology. So we have already had detailed discussion. We are going for tendering. But by the time it is implemented, I am saying in 6 months' time, whether it is the secretary, whether it is panchayat staff, they will not be able to do dodging as far as attendance is concerned. This is such a foolproof system. As I proceed to implement this, again I am doing it through jail itself. I am taking his department also along with me. All other departments will want, it is at the lowest cost. All other departments also will want to introduce the same thing. It is such a good system. So, हें हांव तुमकां हिंगा ऑगस्ट हावजान सांगता हें पळय एब्सेंटिजम जाता ना आपण ते पंचायतीन गेला एवरीथिंग गेट्स ऑटोमॅटिकली रिकॉर्डेड देर आर ऑलमोस्ट आय थिंक user friendly touchless sign in system will be flexible to add and recognize the face of the authorized user. This initiative can be considered under the flagship of Digital Goa campaign. We have onboarded Goa electronic system to do this. This would avoid any impersonation which is possible in normal system. This will automate time tracking and provide transparency in functioning of panchayat. It will eliminate the requirement of physical punching devices and their maintenance. Save time and effort of DOP, which will have a centralized control and monitoring of operation at each panchayat with all reports of leave and performance at one single click. Obviously, it will improve the efficiency of government citizen service. And I promise you that I will introduce this within 6 months. So this is the latest change which I want to do. Yes. Okay? Okay. So much for playing truant. Accidentaचे उलयले ना तू accidentaचे rising deaths of accidents. You've not spoken anything on that. What is that? Accident, death. On the death. मंत्री झाले What is the what you have in your department? There are almost 1,000 fatal deaths. दोन विशयाचे ते सांगता उलो ना एक स्पीड गव्हर्नर म्हणटा ते आनी ते मीटर इट इज अ नोन फॅक्ट इन स्पायट ऑफ हायकोर्ट ऑर्डर हायकोर्टाचो तो आदेश हांवें तो मिटर घालूं ना आनी म्हाज्या टायमार तो घेवन हांव येशनू फुडें इट वॉज प्रेजेंटेड लायक अ बेबी टू मी गे पळय हें घाल म्हूण आनी हांव मागीर इम्प्लिमेंट करचें पडलें हांव मुद्दम सांगता सो आयक रे बाबा सो हांव कितें म्हणटा इफ एवरीबडी गोज ऑन द एप लेट देम हॅव देयर ओन एप नो नीड ऑफ युअर स्पीड गव्हर्नर ऑफ दीस ऑटोमॅटीक सगळें तें करपा जाता आं For an app even you have kept it pending, saying we don't know which guidelines to follow.
स्पीकर सर एक मेन पॉइंट काडटा म्हणटा तो पयर जो रस्तो जाला Speaker sir, ना ना Speaker एक मिनिट मोवीन उठ सूट फाल्यां कोणूय मिनिस्टर, येतलो सांगतलो आपण करता त्या म्हूण टोलाक पयशे लायता म्हणटा आमकां म्हाका पहिले कळना. कॉन्फिडन्स आसपा जाय त्या मनशा कडेन जातले म्हूण तेन्ना आय विल कन्सिडर इट कित्याक कॉन्फिडन्स रे उबर आनी ओलाय आहा अरे ताकाय दिवना नुवें लेट द आयटी डिपार्टमेंट से हांव आतां परतें गुणान सांगता तुका लेट देम इवॅल्युएट देन वील सी दे आर नॉट टू इवॅल्युएट इट इज द ट्रान्सपोर्ट झालं तुमचे रिप्लाय झालो स्पीकर सर एकूच स्पीकर सर अरे स्पीकर सर ऍक्सिडेंटाचे उलयले ना मंत्री ऍक्सिडेंटाचे मातशे उलय 1000 ऍक्सिडेंट खंयच्या एअरपोर्टाक व्हॉट डू यू हॅव ऍक्सिडेंट ब्लॅक स्पॉट्स काबराल ब्लॅक स्पॉट्स मंत्री झालो रिप्लाय झालो तुमचो ना झालं ना ऍक्सिडेंट अरे मुनीस मोठा आहे स्पीकर सर मुनीस अप्पा टोल कित्याक रे प्लीज एक्सटेंड द हाऊस बाय 15 मिनिट्स इट विल गेट बसून घ्या उरले स्पीकर सर ऍक्सिडेंट मोपा टोल कित्याक खंयच्या एअरपोर्टाक टोल आहा ए राव रे मायकल एक मिनिट मुंबय एअरपोर्ट दिल्ली एअरपोर्ट सगळे अशे एलिवेटेड आहात खंयच्या एअरपोर्टाचेर टोल आसा एअरपोर्टार वचपाक म्हाका समजना मोपाक कित्याक टोल तो हे जगा भायले जालें मरे तुजें दिल्ली आहा मुंबय आहा खंयच ना मोपाच कित्याक टोल कित्या खातीर आं काडटा म्हूण सांग टोल पयलो ऑपोजिशन लीडर सगळे बसून घ्यात ऍक्सिडेंटाचे उलय सगळे बसून घ्यात माननीय मुख्यमंत्री सर कितें एश्युरन्स दिल्ले ते तूं स्पीकर सर सीएम एट घेवन आयचे ट्रान्सपोर्ट डिमांड मिनिस्टर बाब माविन गुदिन्हो यांनी ट्रान्सपोर्ट पंचायत इंडस्ट्रीज ह्या सगळ्या डिमांडाचेर उतरां दिल्या विशेष करून तेंच्यांनी टॅक्सी हो विशयाचेर तेंच्यांनी आपल्या परीन सगळ्यांक सांगलां पूण हांव एक गजाल नक्कीच सांगता कारण अपोजिशन MLA आनी रुलिंगांतले MLA हांकां टॅक्सी आनी पुराय गोंयांत टॅक्सी हो इशू सेन्सिटीव इशू आहा आनी टॅक्सींचे वेगवेगळे विशय आसा त्या खातीर ते विशय सोडोवपाक हांव मिनिस्टरा कडेन उरलेलो म्हणजे हांव आनी मिनिस्टर सगळ्या MLAकूय घेवन परत एकदा म्हणजे फाटल्या सेशनान एकदा इशू रिजॉल्व जावपाक येयल्लो परत एकदा म्हणटा तशें वयर काडला बट सगळ्यांक ऑन बोर्ड घेवन टॅक्सी हो इशू असेंब्ली सोंपच्या पयलीं हो जो आहा पळय इशू हो रिजॉल्व करता बट सगळ्यांनी कॉपरेट करपाची गरज आसा कोणीय उठ्ठा थंयसर आमी व्हरोन तांकां गेटीर सोडटले हांव टोलाचेरूय सांगता टोल जेन्ना रोड बांदपाचो विशय येयलो इट इज 1200 कोटी रुपया 1200 कोटी रुपया स्टेट घालूच शकनाशिल्लें आनी मोपा जर सुरू जावपाक जाय आसलो दॅट टायम रिक्वेस्टेड फॉर द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया नॅशनल हायवेचे रोड सोडले जाल्यार दुसरे खंयचेच रस्ते बांदिना फक्त नॅशनल हायवेचेच रस्ते ते फ्री ऑफ कॉस्ट बांदता आनी एंड टू एंड ताका टोल लायतात पण आमी स्पेशल रिक्वेस्ट केली कारण आमकां जर कनेक्टिविटी ताका कंप्लीट करतले आसत जाल्यार 1200 कोटी रुपयाची गरज आशिल्ली तांच्यांनी रोड सँक्शन करता आसतना त्या रस्त्याक टोल लावचो आणि तो रोड जो आहा तेन्ना सँक्शन केला डेट टायम प्रॉमिसिटीज आणि तो रोड सँक्शन ती मिस्टेक आहा पयलीं म्हणल्यार आमचो प्रोजेक्ट कन्सेप्शलायझेशनान इट वॉज अ एअरपोर्ट विदाउट एक्सेस तूं हावजान मेंबर आसतना 2013 ते कळ्ळें की बाबा आमी एअरपोर्ट एक्वायर करपाक विसरले तेन्ना लँड एक्विजिशन कायदो चेंज जालो मागीर तेन्ना पर्रीकारान कितें सांगलें की ना आपूण हें बांदतलो आपूण एलिवेटेड करता एलिवेटेड करपाकूय लँड एक्विजिशन जाय आशिल्लें स्पीकर सर आज हांव म्हणटा तुजें डबल इंजीन आहा तूं टोल काड आधी एश्युरन्स दिल्ले आमकां टोल आसना म्हणून मुख्यमंत्री एश्युरन्स दिला टोल ना म्हणून असं उलयत स्पीकर सर ह्या धावजान दिला एश्युरन्स मायकल लोबो ऍक्सिडेंटाचे उलय माननीय मुख्यमंत्री उलयता रिप्लाय दिता मुख्यमंत्री रिप्लाय दितात स्पीकर सर खंयच्याच एअरपोर्टाक टोल ना म्हणटा पळय न्ही तें चुकीचें आसा खंयच्या आहा बेंगलोर एअरपोर्टाक बरें बेंगलोर खंय आहा रे बेंगलोर एअरपोर्टाक आसा खंयचो आहा रे टोल हे तुमी कोणाक टोल दिता कोण जाणा खंय आहा टोल काय ना टोल स्पीकर सर तितूर हांव मागीर येता तो विशय मागीर रिजॉल्व करता बट स्पीकर सर टॅक्सीकारांनी अशा पद्दतीत आंदोलनां करची न्ही कोण तरी आयज खंय तरी उठला थंयसर आझाद मैदानाचेर आयला कोण तरी डायरेक्टली मंत्र्याचेर उलयता हें योग्य न्ही आमच्या खंयच्याच मिनिस्टराचेर न्हू खंयच्याच आमदाराचेर टॅक्सीकारांनी पयलीं उलोवचें न्ही तांच्यांनी अक्रॉस द टेबल तांकां डिस्कशन जाय आसा डिस्कशन करपाक मुख्यमंत्री तयार आसा आनी सगळ्यांच्या बरोबर ना मिटींग घे आनी डिस्कस कर थोडे लिगल पॉयंट्स पळय हांवें परत स्पीकर सर सांगलां मिटींग घेवन तेच्या डिस्कशन करपाक तयार आहा बट तांच्यांनी पयल्यान पयलीं मंत्र्याचेर उलोवपाचें बंद करचें भायर मंत्र्याचेर उलोवचें न्ही
आतां डिस्कशनाचो पार्ट आसा हावजान जे डिस्कशन जातलें म्हणून मंत्र्याचेर भायर उलोवचें न्ही ह्या खातीर त्या खातीर ते पयलीं बंद करचें तेंच्यांनी आनी हाजें डिस्कशन जें आहा तें 7 तारखेची असेंब्ली सोंपच्या पयलीं Speaker, just one small thing. जातलें. Just one small thing. कितें सांगता? ऍक्सिडेंटाचे अरे जिल्ह्या वळेरी क्रमांक 5 मिस्टर बाब यू डिडंट स्पीक आउट ऍक्सिडेंट एट ऑल 19, 31 वेल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानात घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें ना म्हणटाचे म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाचे म्हणणें मान्य जालें कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो आतां हांव वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 13, 19 आनी 31 सभागृहाच्या मतदानात घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें मागण्यो क्रमांक 13, 19 आनी 31 मंजूर जाल्यो आज सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह बिरेस्तारा 25 जुलय 12 चोलगारा 24 मेरेन 11:30 मेरेन स्थगीत करता. फाल्यां